परत तो अनुभव मुख आसून वर्सो देखून तुमी जाता तितलें जागी रावचें, देवाच्या उतराच्या उल्याक पाळो दिवन अर्गां दिवन आमी देवाची स्तुती कर नाचचें. आमी मागोवंक आयले हांव देवाक अर्गां दिवया. आमकां जेजून शिकयलां कितें गरजे म्हणो माग जे म्हणो. बायलो संवसार कितें म्हणटा मिसायल काणगेया आनी तालवार काणगेया आनी जिवेशी मारा. मागण्यांत उबारलेले दोन हात, मागण्यांत उबारलेले दोन हात सगळ्या संवसाराच्या मिलिटरीच्या की पॉवरफुल खंय. मागण्यांत उबारलेले दोन हात सगळ्या संवसारांतल्या सगळी मिलिटरी सांगता गेल्यार तांकां साध्य जायना खंय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तर तांची मिसायलां एकत आनी आमचे दोन मागण्याचे हात एकत. प्रेज द लॉर्ड. देखून ह्या घडयेंत सकाळी पर्यंत आमी देवाचें वतर आयकोण मागोवंक हांगासर आयले. आमी तांकां तें आमी मागया. इल्ली मदें जेम येवंक की बरो आयल्यार व्हडणी जेजू मुखार जेमल्यार तो बेसांवानी तो बरता आमकां. देखून हें आमकां जेमनांतल्या बरी आमकां रावोंक कुमक करता देवाचो पवित्र आत्मो. रोमाकारां बरयल्या पत्रांत अध्याय 8 वाक्य 20 आनी 34 आमी अशें वाचता. कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेनाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूं जायना तें आत्मोच आमचे खातीर आपल्या हास्कार सुस्कार आनी विनाती करता. आमी आयिल्ल्या उणें आमकां आपोवन हाडलां. कोणें आपोवन हाडलां? पवित्र आत्म्यान. देखून तो आमकां मागोवंक शिकयता. तो मागण्याचो शिक्षक. तर ताका आमी आपोवया, आमच्या मदें आपोवया. पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या आमकां मागोवंक शिकोवं ये म्हणून आमी मागया. आमी सगळें घडीभर उबी रावया. इल्लें फ्रेश जाता. दोनी हात आमी उबारून धरया. गायन मंडळी सांगाता मेळोन आमी हें गीत गावन पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या आमचेर देवोण म्हणून आमी मागया. पवित्र आत्म्या मोगाळ पवित्र आत्म्या देवन ये देवा, बेगीनच ये देवा, बेगीस ये देवा, आमच्या काळजांत ये, आमच्या काळजांत ये देवण ये देवा, देवन ये देवा, बेगीस ये देवा, आमच्या काळजांत ये. परत्यान पवित्र आत्म्या गळदापूण मोगाळ पवित्र आत्म्या देवण ये देवा, बेगीस ये देवा, आमच्या काळजांत ये. देवण ये देवा, बेगीस ये देवा, पवित्र आत्म्या आमच्या काळजांत ये. सिनाई पर्वताचेर देवण सिनाई पर्वताचेर देवण तूं आयलोय, देवण तूं आयलोय. परत्यान सिनाई पर्वताचेर देवण तूं आयलोय. ये देवा, आमची तान बागोवंक ये देवा, आमच्या काळजांत ये, आमच्या काळजांत ये. आमची तान बागोवंक ये देवा, आमची तान बागोवंक ये देवा, आमच्या काळजांत ये. पवित्र आत्म्या मोगाळ पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या मोगाळ पवित्र आत्म्या देवण ये देवा, देवण ये बेगीनच ये देवा, बेगीस ये देवा, आमच्या काळजांत ये, आमच्या काळजांत ये. देवण ये देवा, देवण ये देवा, बेगीनच ये देवा, बेगीस ये देवा, आमच्या काळजांत ये. तुझ्या देण्याने आमकां बळवंत कर. सैतानाच्या सक्तेर जै चडोवंक तुझ्या सक्तेन आमकां बरो.
तुझ्या देण्यानी आमकां बळवंत कर आमकां बळवंत तुझ्या कर देण्याने आमकां बळवंत कर तुझ्या देण्यानी आमकां बळवंत कर सैतानाच्या सक्तेचेर सैतानाचे जैत जोडूंक जैत जोडूंक तुझ्या सक्तेन बर तुझ्या सक्तेन बर सैतानाच्या सक्तेचेर सैतानाचे सक्ते जैत जोडूंक तुझ्या सक्तेन बर सगळा पवित्र आत्म्या मुगा पवित्र आत्म्या देवान ये देवा वेगीस ये देवा आमच्या कळसाक ये देवण ये देवा देवान ये देवा वेगीस ये देवा आमच्या कळसाक ये देवण ये देवा देवण ये देवा वेगीस ये देवा आमच्या कळसाक ये देवण ये देवा देवण ये देवा वेगीस ये देवा आमच्या कळसाक ये हालेलुया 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 सगळा हालेलुया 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 सगळा स्तुती करूया हालेलुया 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 येशुवे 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 जेजू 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 हरगान जेजू हरदान जेजू भगवान जेजू वंदन जेजू स्तुती तुका महिमा तुका हालेलुया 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 जेजू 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 सोनिया जेजू हरगान तुका हरदान तुका भगवान तुका वंदन तुका येवकरी संडल्या जेजू हरदान तुका जाव महिमा तुका जाव हालेलुया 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 येशुवे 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 हरदान जेजू हरदान जेजू भगवान जेजू वंदन जेजू स्तुती तुका महिमा तुका हालेलुया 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 आमच्या कळसाक ये देवण ये देवा वेगीस ये देवा आमच्या कळसाक ये देवण ये देवा वेगीस ये देवा आमच्या कळसाक ये तुमची जाप ये पवित्रत्म्या म्हजे थंय ये पवित्रत्म्या देवाच्या पवित्रत्म्या उजवाड दिवच्या पवित्रत्म्या मागणे करून शिकोवच्या पवित्रत्म्या ये पवित्रत्म्या ये सताच्या पवित्रत्म्या ये पवित्रत्म्या ये नीतीच्या पवित्रत्म्या ये पवित्रत्म्या जाणवायेच्या पवित्रत्म्या ये पवित्रत्म्या देण्याने भरच्या पवित्रत्म्या ये पवित्रत्म्या फळांनी भरच्या पवित्रत्म्या ये पवित्रत्म्या म्हजे संगाता रावच्या पवित्रत्म्या ये पवित्रत्म्या म्हाका भावार्थान भरच्या पवित्रत्म्या ये पवित्रत्म्या म्हाका दैरान भरच्या पवित्रत्म्या ये पवित्रत्म्या सतांच्यो शिकोवच्या पवित्रत्म्या ये पवित्रत्म्या अर्गान ये जेजू अर्गान आराधना
आराधन जेजू आराधन जेजू, ओगलाप जेजू ओगलाप जेजू, वंदन जेजू वंदन स्तुती जेजू, जेजू स्तुती महिमा जेजू, जेजू महिमा जेजू, येसुवे स्तोत्र येसुवे स्तोत्र, येसुवे आराधने येसुवे आराधने, येसुवे महिमे येसुवे महिमे, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया. praise the Lord Praise the Lord, adore the Lord praise the Lord, bless the Lord bless the Lord, glorify the Lord glorify the thank Lord. you Jesus Thank you, Jesus. I love you Jesus I love you, Jesus. I adore you Jesus Adore you, Jesus. I bless you I bless Jesus Jesus. I glorify you I Jesus glorify you, Jesus. hallelujah Hallelujah. hallelujah Hallelujah. hallelujah Hallelujah. hallelujah Hallelujah. hallelujah Hallelujah. उभे राहुल्याकडे एक घडीभर देवाचें उतर आमी आयकुया मार्कान बरयल्ल्या सुवार्तेंत जेजू आमकां कितें म्हणटा पळया अध्याय 1 वाक्य 30 आनी 5 तावन दुसऱ्या दिसा उजवाडचे आदींच जेजू उठलो आणि जन नाचले एकसुरे सुवातेर वचून थंय मागणें करूंक लागलो हेणे सिमांव आनी ताचे सांगाती ताका सोदून गेले ताका सोदून काण ते म्हणाले सक्कडी तुका सोदतात सक्कडी तुका सोदतात देवाचें उतर हे वखनी तुका क्रिस्ता बशया भाव भयणो परत तुमकां सगळ्यांक ह्या रातीच्या वेळार मागण्याक हांगा आयिल्ल्या तुमकां समेस्तांक संतोशान हांव स्वागत म्हणटा आमी सगळां सांगाता नियाळ करया पदऱ्यापणेकल्यान मातशी कोण दिवची आमी आयकून सगळां आमी सांगाता आमचें तन मन धन उपकार सांगल्या जेजू तेंत करून सोवया आनी सोम्याचें उतर आमी आयकुया कोण एकलो सोदतालो खंय मार्गादेगेर तुमी आयकलां तें तो सोदतालो म्हण ताका कुमो करून हेरी सांगाता मेळ्ळे पाप क्रिस्तांव कुमो करीजे न्ही एकामेका तेय कुमो करून सोदूंक लागले तेय सोदूंक लागले सोदतना कांय मेळना मागीर कोणेय वचून ताचे लागीं विचारलें गे पयलीं कोण सोदतालो पळय ताचे लागीं काल सोदताय सायबा तूं तो म्हणालो गे सावी आवय गे सावी भायर पडल्या तर तांणी परतून सुरू केलें पाप करची सावी आसतली म्हणून तांणी सोदलें मेळोंक ना आमकां कांय मेळना तूं कांय मेळना तुजी घरची सावी गी वय खंय पडल्या भायर घरा भायर पडल्या जाल्यार हांगा मार्गादेगेर कित्याक सोदताय हांगा लायटाचो उजवाड न्ही देखून हांगा सोदता म्हणालो खंय तो भवानी भयणी आमी आसो येता आमकां थोडे फावटी हांव आनी तुवें तशेंत करता खंय गी भायर पडला आनी खंय गी सोदता आमी असो भायर पडली वस्तूंनी आमी हर एकली सोदता कितें सोदता आज आमी इतलीं जाणां हांगासर आयल्या कित्याक आयल्या हांव सोदून आयल्या यस ऑर नो येस वॉट डू यू वॉन्ट कितें सोदताय तूं वॉट आर यू सर्चींग फॉर जेजूक ओके थोडी जेजूक सोदताचे पयलें थोडी समस्यांक पर्याय सोदतात आनी थोडी देवाचें कृपा बेसांव सोदतात मागीर थोडी बरें काम सोदतात मागीर थोडी बरी भलायकी सोदतात मागीर थोडी मोतीक समाधान सोदतात मागीर थोडी वायट संवय येता न्हू भायर येवंक आमी सोदता ओके सगळें सोदून खंय सोदीचे ताका पळया आमकां सोदीचे जाल्यार एक आशा आसचे उर्ब आसचे एक तान आसचे वय गी बरी ताण लागतना आमकां कलेय जाता न्ही गी ताण लागनातल्या वेळार बरें जायचें काही येता बरी ताण लागतना काही मेळनातल्या वेळार काल जाता सारी जाता कालचो ताण निवारीचे न्ही ओके ज्यूसय जाता चाय जाता कॉफी जाता दूदय जाता हॉर्लिक्स जाता कितेंय जाता पूण खंयचेंय घेतल्यार आमकां पयलें आमी सांगचें पयलें म्हाका एक ग्लास उदक दी वय गे पयलें म्हाका एक ग्लास मागीर ज्यूस आमी पियेता करेक्ट मग ओके देखून ताण लागतना आमी सोदता पूण बरेंत सोदता कोणी आमी मेळ्ळें सोदता हांवें ना कोणी आमी वीक बरसिल्लें सोदता हांवें ना तें वीक बरसिल्लें पियेल्यार कितें जाता आमकां जाणा आमी देखून आमी सोदता बऱ्यांतलें बरें तें आमकां समाधान मेळचें तृप्ती मेळचें सोदिल्लें उपरांत करचें तृप्ती जायची तर आमकां उदक जाय ज्यूस जाय जाल्यार आमी फॅन्सी सेंटराक वचून सोदिना उदक आमी होटलांत गी आनी खंय थंड पिवन मेळचे वाड्यार सोदता वय गी मासलेच्या मार्केटींत ती आमी उदक सोदिना फावो त्या जाग्यार आमी सोदीचे खंय तुवें सोदीचे की थंय सोदतना तुका मेळटा आज आमी हांगासर आयले हांव रातीच्या वेळार आमच्या सोमयाक सोदून
आणि आत्ता आमी वांजलान आयकलें सोमी गेलो सोदून. कितें सोदलें ताणें? आत्ता वांजलान आमी आयकलें. तो मागण्यान सोदूंक गेलो. मागण्यान ताणें सगळी रात करसिली. पळया, हांव आनी तूं आयले, हांव सोदून आयले, हांव देवाक सोदून आयले, हांव ही सगळी रात हांगासर आमकां करसूंक आसा. ती करची जाल्यार आमकां बरी ताण लागजे, बरी आशा आसजे, बरी उर्ब आसजे. तुका जर आतां उर्ब आसा, हांगा कितली महिलां जाल्यार सोलोंक तयार आसाय. वेलांगणी येताना मस्त जण सोलणूंत गेल्यात, वय की न्ही? कारकोळ येताना मस्त जण सोलणूंत वेता. कित्याक ती उर्ब आसा, ती ताण आसा. संवसारान हर एकलो मनीस सोदता. कितें सोदता? ग्रेक गांवचो राय अलेक्झांडर, ताणें इतलें सोदलें की सगळ्यो संवसारांत ताणें धाड घाली खंय. सगळ्यो ताका संवसारांत नातले खंय जिकोंक. तो रडतालो खंय, रडतालो कित्याक म्हळ्यार देवा, पुरा गांव हांवें सोदलें न्ही गे, पुरा गांवाचेर लढाई केली न्ही गे, आनी कांय ना न्ही गे, आनी खंयचोय गांव ना न्ही गे म्हाका सोदूंक. पूण निमाणें इतले पुरा गांव जोड न्हू, निमाणें तो म्हणाने विल बरयलें खंय नाने 2 संगती करूंक. इतलें म्हळ्यार झुजलो हांव, पुरा राष्ट्रां म्हजीं केलीं. आतां निमाणें मरतना म्हाका पेटयेंत निके पिताना म्हजे दोनी हात पेटयेच्या भायर दवरचे. कित्याक म्हळ्यार इतलें जोडलें हांवें, व्हरूंक म्हाका जावना. दुसरें हांवें जोडलेलें भांगर आनी पुराय पळय म्हज्या रावळे रातान म्हज्या फोंडा कडेन पर्यंत सिमटायचे. खंयच्याक फायद्याक येना. तर ताण येजे खंयच्याक? मनीस ताण येता वस्तू की. आतां पळया आमच्या राष्ट्रांत पळया इतलीं झुजां जातात, तांची नांवां हांव सांगना. कितें ताण येतात ते? एकामेकाचो जीव. जीव काडल्या शिवाय ताण निवारना. ताण निवारली की ना, ताण आनीकय चडल्या. सांत आगोस्तिनाक एक ताण आसली, देखून 18 वर्सां ताणें सोदलें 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 सोदलें. पुराय मेळची माजा सगळी भोगली ताणें. निमाण तो म्हणालो ये देवा, आमची काळजां तुजे पासत केल्यात, तुजे ते पावल्या शिवाय तांकां समाधान ना. कोलकत्ताची भाग्यवंत तेरेजा, तिका हे बरी ताण आसली. म्हाका ताण लागल्या म्हणून जेजूचें उतर तिका आयकलें खंय. तिची ताण कशी भागली? त्या दुबळ्या धाकट्यांची सेवा करतना. देखून तिच्या कोवेंता वसा गे, पळया गे, हरिये कडेन क्रुसिफिक्सी मुखार वा कोवेंता भितर आयथस्ट म्हणे शब्द घाल्या सोम्याचे. तिची ताण अजून ती सोम्याची ताण भागोवन आमची दाखोवन दिता. फादर स्टॅन स्वामीचें नांव तुमी आयकलां. झारखंडांत दुबळ्यांक जगल्या खातीर तो झुजिल्लो. निमाणें ताका जैलांत घालो. पोटाक खाण दिनासतना, पियोंक दिनासतना तो मरण पावलो कोविड 2021. ताका एक ताण आसली. कितें ताण आसली ताका? ह्या दुर्बळ्या लोकांक तांची हक्कां हांवें फाटीं जोडून दिवचे. सिस्टर राणी मारिया, ती परत इंदोर देसेत वावुरली, तिका एक ताण आसली. ह्या दुबळ्या लोकांची हक्कां तांकां फाटीं दिवचे म्हूण. पळया, ताण आसल्या मनशांक पुरा कश्ट मेळ्ळे, दूख मेळ्ळे, समस्या मेळ्ळे. ताणें सगळे ते फूड केले आनी देवाक तांची देवाची खुशी करून ती मुखार सरली. भावांनी भयणी, देव आसा, ताका लागलेंचो आत्मा आसा. आत्मा इदे, ही आत्मा लालयता पारामा आत्माक. देखून तुमी हांगा आयल्यात राती सोदून. आत्माक एक ताण आसा, ती परमात्माक लागीं मेळ्ळ्यार मात्र ती ताण सोंपता. देखून ह्या रातीच्या वेळार आमी आयिल्ले, आमकां एक ताण आसा. आमकां मनशांक भूक आसा. देवाक मेळजे, देवा कडेन उलयजे, देवा कडेन आयकजे, देवान सांगलें हांवें करीजे. म्हाका ताण आसात, भूक आसा, हांवें देवाक आयकजे. देखून कीर्तन 63, कीर्तन 63 वाक्य 1 आमी कितें वाचता पळया. देवा म्हज्या देवा, तुका हांव सोदून आसां. देवा म्हज्या देवा, तुका हांव सोदून आसां. म्हजो आत्मो तुका ताणयता. सुके करडे उदक नातलेले धरणी भाशेन म्हजी कूड तुका अत्रेकता. तुजो मोग जिवा प्रसड मोलादीक. म्हजे ओंठ तुजी स्तुती करतात. जिणीभर हांव तुका वाखाणतलों. तुज्या नांवान म्हज्या हातां उबारतलों. तुज्या पाकोडांच्या सावळेंत हांव उल्लासतां. म्हजो आत्मो तुका लागून रावला.
तुजो उजवो हात म्हाका सांबाळटा. देवा म्हज्या देवा म्हजो आत्मो तुका ताणेता. ह्या रातीच्या वेळार आमी त्याच खातीर आयल्या. बुकेन आमी आयल्या, ताणेन आमी आयल्या. देखून मुन्यांचें पुस्तक अध्याय 8 वाक्य 17 म्हणटा, जी म्हाका सोदतात तांकां हांव मेळटा. मुन्यांचें पुस्तक अध्याय 8 वाक्य 17, जी म्हाका सोदतात तांकां हांव मेळटा. कीर्तन 119 वाक्य 2 आनी वाक्य 10 म्हणटा, जी सगळ्या काळजान ताका सोदतात ती करीन भागी. ह्या राती आमी आयल्या, न्हीद कळच्या खातीर आयल्या, आमी करीन भागी. जेजूक सोदून आयल्या. जेजू हांगासर आसा, जेजू सांगाता आमी रावता. आपोस्तलांनी सांगलें जेजूक, जेजू तूं खंय रावताय? जेजू म्हणलें येया आनी पळया. जो हांव सवंजला अध्याय 1 वाक्य 3 आनी 5. ते गेले आनी रावले, दादोश जाले, ते संतोष पावले, ते निराशी जावनात. जेजूक मेळोंक आयिल्ले आमी कोणी निराश जायना. कित्याक कीर्तन म्हणटा 119 वाक्य 10, सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां. ते जाल्यार मात मेळटा. सगळ्या तुज्या काळजान सोदू, जेजू तुका मेळटा. आनी जेरेमिया म्हणटा, जेरेमिया प्रवादी अध्याय 20 आनी 9 वाक्य 13, तुमी म्हाका सोदताना हांव तुमकां मेळटलो. तुमी म्हाका सोदताना हांव तुमकां मेळटलो. तर आमी जेजूक सोदया, सोदून आयिल्ले आमी. ताचो मेळ्ळा तो आमकां दादोश जावया आनी ताका गावया गीत, तूं म्हजो आसरो. अपुर्ब्याचें गीत आसा, तूं म्हजो आसरो. तुका हांव सोदून आयलां सोम्या, तुजे सांगात रावोंक आयलां सोम्या, तुका हांव आयकोंक आयलां सोम्या, तुजे सांगात हांव रावोंक आशेतां, तुजें बेसांव काडोंक आशेतां. म्हणजे म्हाका बरी भलायकी जाय, म्हाका समाधान जाय, म्हाका संतोश जाय, म्हाका बेजाराय पयस वचोंक जाय, म्हाका पिडा गूण जावंक जाय, म्हाका जैत मेळोंक जाय, म्हज्या शिकपान म्हाका जाणवाय जाय, म्हज्या वेपारान म्हाका बरेंपण जाय, म्हज्या घरान समाधान जाय, संतोश जाय. तें आमी सोदून आयले. हांव भांगर आमकां गरज ना, आस्तपदीक आमकां समाधान दिवचें ना. देव आसा, उरलें पूर आमकां मेळटा. तर आमी म्हणया, जेजू तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजें खडप, तूं म्हजें भद्र आसरो, म्हाका दुसरो कोणीय नाका. जेजू तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो आसरो. म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळ इश्ट, तूं म्हजो मोगाळ इश्ट, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळ इश्ट, तूं म्हजो मोगाळ इश्ट, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजान हांव तुका आराधना करता. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधना करता. सगळ्या जिवितान तुजे रूप पळोवंक सोदता. सगळ्या सगळ्या तुजी सेवा करता. तुजी सेवा करता. हांव आसा, हांगा हांव आसा, हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा, हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. तूं म्हजो गवळी, तूं म्हजो बुजवणदार, तूं म्हजी गुपीत सुवात, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो गवळी, म्हजो बुजवणदार, तूं म्हजो बुजवणदार, तूं म्हजें गुपीत तूं सुवात, म्हजी गुपीत सुवात, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो देव. सगळ्या परत्यान तूं म्हजो
उदार तूं मोसो बुसवंदा पित्त सुवात तूं म्हजी गुपी सुवात म्हजो देव. तूं मोसो देव काळजांत तुका आराधन करता सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुजें रूप सगळ्या पळोवता जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता सगळ्या सत्तेन तुजी सेवा सगळ्या करता सत्तेन तुझी सेवा करता हांगा वासा अंग हावासा सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता सगळ्या सत्तेन तुझी सेवा करता अंगा आवासा वासा सोम्या अंगा आवासा जेसू अंगा आवासा जेसू अंगा आवासा जेसू अंगा आवासा हांगा वासा जेजू अंगा आवासा जेसू अंगा आवासा जेसू अंगा आवासा जेसू अंगा आवासा परत्यान अंगा आवासा जेसू दोनी हात उबारया अंगा आवासा जेसू अंगा आवासा जेसू अंगा आवासा परत्यान अंगा आवासा जेसू अंगा आवासा जेसू अंगा आवासा जेसू अंगा आवासा तुमची जाप सोम्या म्हजो आत्मो तुका ताणेता सोम्या म्हजो आत्मो तुका ताणेता म्हणया सोम्या म्हजो आत्मो तुका ताणेता जेजू पळोवन तूं सांगा सोम्या म्हजो आत्मो तुका ताणेता तुका म्हज्या देवा तुका मेळच्याक सोम्या म्हजो आत्मो तुका ताणेता तुजे तान बुजवण जोडच्याक सम्या म्हजो आत्मो तुका तुजे तान ताणेता संतोष हांवें जोडच्याक सम्या म्हजो आत्मो तुका तुजे तान हांवें ताणेता समाधान जोडच्याक सम्या म्हजो आत्मो तुका तुजे तान हांवें बरी भलायकी जोडच्याक सम्या म्हजो आत्मो तुका तुज्या ताणेता गोपांत हांवें आसरो सोदच्याक सम्या म्हजो आत्मो तुका म्हजी जिणी ताणेता तुज्या बेसावांनी भरच्याक सम्या म्हजो आत्मो तुका म्हाका आत्मीक ताणेता दादोसकाय लाभच्याक सम्या म्हजो आत्मो तुका हांवें ताणेता संतोशान जियोवच्याक म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक आत्मीक देणी लाभच्याक म्हजें रीण फारीक जावच्याक म्हजे समस्ये उणें जावच्याक म्हजें ओजें हाळू जावच्याक म्हजी बेजाराय पयस वेच्याक हांवें सदांच संतोशान जियोवच्याक हालेलुया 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 एका रुपयाक म्हाका देव मेळटा की तुज्या आंगडी एका भुरग्यान विचारलें अंगडीकारा कडेन एका रुपयाची पावली वा कॉयन अंगडीकारा दाखोवन विचारलें अंकल म्हाका एका रुपयाक देव मेळटा गे हांगा अंकलाक राग आयलो निकळांग आतां देवाक तमाशे करता की म्हणालो भुरगो गेलो नेक्स्ट अंगडी गेलो आनी म्हणालो अंकल एका रुपयाक देव मेळटा की अंकलान तो 1 रुपया काडलो आनी कण्ण उडयलो
पण भुरग्यान ती 1 रुपयाची पावली कॉयन हातान काडून गेली आनी तिसऱ्या अंगडी गेलो. अंकल देव मेळटाक 1 रुपयाक तिसऱ्या अंगडीकारान भुरग्याक धरलें, लोडून भायर घालें. तो वचून वचून पडलो एका काराच्या मुखार. सडन कार रावयलें, आपाय जावना ताका. आपणाच्या काराच्या मुखारच पडलो म्हणजे कोण तो काराचो धनी भायर आयलो. भुरग्याक आपाय जावना, आतां धरून ताणें उखल्लें आनी वचून विचारता, पुता तुका कितें जालें, कित्याक कोणें लोटलें? ताणें म्हळें त्या अंगडीकारान अंगडीच्या अंकलान म्हाका भायर लोटून घालें. कित्याक लोटून घालें? अंकला कडेन हांवें विचारलें ह्या 1 रुपयाक देव मेळटा गे म्हणून. अंकलाक अजाप जालें, कित्याक पुता तुका 1 रुपयाक देव? ताणें विचारलें तें सवाल, उरलें कोणें विचारूं ना. तुका 1 रुपयाक देव कित्याक पुता? आनी भुरगो म्हणालो, अंकल म्हजी मम्मी हॉस्पिटलांत आसा, सिरियस आसा. डॉक्टरान म्हळें आज सकाळीं म्हाका आपोवन तुजी आवय वांचना, सिरियस आसा, देवानंत राखजे तिका. डॉक्टरान म्हळां सकाळीं म्हाका तुजी आवय सिरियस आसा, ती वांचची ना, देखून तिका तुज्या आवयक देवानंत राखजे. देखून म्हज्या बोल्सांत आसलो 1 रुपय तो म्हज्या मम्मीक राखसो तो देव खंय मेळटा म्हूण सांगून हांव सोदून आसा 1 रुपयाची पावली काडून, 1 रुपयाचें कॉयन काडून म्हज्या मम्मीक राखसो देव खंय आसा म्हूण हांव वडोलता म्हूण सोदून आसा. अंकल तुज्या कडेन म्हणे आसा की तो देव? त्या अंकलाक खैनातली भिरमोत दिसली की दयाळाय भोगली की ओ भुरगो सकाळीं ताण 1 रुपयाचें कॉयन काडून देवा सोदून आसा न्ही. ताणें पेपर काडलें, कितें गिचिलें आनी म्हळें भुरग्याच्या हातान दिवन म्हळें, आळे पुता हें पेपर काडून घे आनी तुजी आवय त्या फालांनी आस्पत्रे आसा मग त्या आस्पत्रेच्या ह्या डॉक्टराक दिवंक सांग. भुरगो गेलो, दिल्लें पेपर काडून गेलो, त्या फालांनी आस्पत्रेक गेलो आनी तें त्या फालांनी डॉक्टराक विचारून मेळ्ळो आनी त्या डॉक्टराच्या हातान तें दिलें पेपर. इल्ल्या वेळान व्हडलें एक डॉक्टरांचें टिमूच आयलें थंय ताच्या मम्मीक पळोवंक. व्हडले व्हडले डॉक्टर, स्पेशलिस्ट डॉक्टर आयले. मागीर इल्ल्या वेळान त्या भुरग्याक उखललो अंकल आसा पळय पेपर दिल्लो तोच आयलो. आवय की अजाप, ह्या भुरग्याक की अजाप. आनी त्या अंकलान म्हळें भियेनाका पुता. आनी आंटी त्या आवय की म्हळें भियेनाका बाये, हांव ह्या आस्पत्रेचो डायरेक्टर, हांव ह्या आस्पत्रेचो डायरेक्टर. देखून तुजो पूत सकाळीं तावन 1 रुपयाचें कॉयन काडून देव मेळटा की म्हण सोदून आसा. त्या भुरग्याचो भावार्थ पळोवन हांव शिरी सुकलो. दुसरी कोणी जाल्यार आवय सिरियस आसा म्हणटाना खंय पुरा धांवण ती आसली, खंयच्या कडेन पुरा अजाप जाता की थंय पुरा धांवन ती आसली कोणा. पूण तुजो पूत 1 रुपय काडून देवाक सोदून आसा भावार्थ पळोवन म्हाका इतलो हांव खुशी पावलो की त्या भुरग्याक आनी तुका, त्या भुरग्याच्या शिकपाक आनी तुका आवयक हांगासर सगळें फ्री. भावानी भयणी 1 रुपयाक देव मेळ्ळो गी. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. भुरग्याक एक ताण आसली गी. कितें ताण आसली? कितें आपूण देवा पळोवन ताण आसली. आवयन वयर हांवें उडलता म्हणटा तित्त ताण. भावानी भयणी तुका आनी म्हाका एक ताण आसची. ती ताण देवाक मेळची, देवा कडेन उलोवची, देवाक सोदची. तुमी पोरन्यासोल्यान आयकलां नांव एस्तेर राणयेचें. पोरन्यासोल्यान पुस्तक आसा एस्तेर राणयेचें. आनी एस्तेर राणयेक आपाय आयिल्लो. आपाय आयिल्ल्या वेळार तिका तिच्या लोकांक एस्तेर राणयेन कितें केलें म्हळ्यार तिणें आपल्या माथ्यार धूळ घाली आनी गोबोर घालो, कुडीची दोंडोवणी केली, देवाळाक ती गेली, देवा लागीं तिणें अशें प्रार्थना केलें. एस्तेराचें पुस्तक अध्याय 4 वाक्य 12-15 आनी उपरांत 12-25. तांतलो थोडो वांटो मात्र हांव तुमकां वाचून सांगता. तिणें कशें मागलें पळया, तिची मागण्याची रीत पळया गे.
कशें मागचे. सर्वेस्परा, आमच्या राया तूं एकलोच देव, म्हाका कुमोग कर. कित्याक हांव एकसुरी आसा. हरी एक दीस भावानी भयणी भौशें हें मागणें कितलें फळां दी पळया. हांव एकसुरी आसा आनी तुजे शिवाय म्हाका कुमोग करतलो दुसरो कोणूच ना. वॉट ए ब्युटिफूल पळया. कोणूच ना. हांव म्हजो जीव म्हज्या हातान घेवन आसा. उपरांत ते म्हणटा वाक्य 20:3, सर्वेस्परा आमचो उडास दवर. देवांच्या राया आनी सर पदव्यांच्या धनिया, आमच्या संकश्टाच्या काळार तुकाच उगडापो कर आनी म्हाका धैर्य दी. म्हाका धैर्य दी. आमच्या दुस्मानाचो आनी ताचे सवय एका मानाच्या जावन आसलेल्या सक्तांचो नाश जावच्याक सिंहा मुखार उलोवंक म्हज्या तोंडांत सारकीं उतरां घाल. सिंहा मुखार उलोवंक म्हज्या तोंडांत सारकीं उतरां घाल. आनी ताच्या काळजांत आमच्या दुस्मानाचो द्वेश भर. तुजे पदवेन आमकां निवार आनी म्हाका कुमोग कर. कित्याक हांव एकसुरी. सर्वेस्परा तुजे शिवाय दुसरो देव कोणूच ना म्हाका. भावानी भयणी, म्हजें आनी तुजें मागणें अशेंत आसूंक जाय. कित्याक एक सांगणी आसा, आमी काम करतना अशें काम करीजे की म्हजे वरीन पुरो काम जाता म्हणून जे आमी काम करतना अशें काम करीजे की पुरा काम जावचें कोणा वरवीं. आनी आमी मागणें करतना अशें मागणें करीजे की पुरा जावचें कोणा वरवीं. वेन यू प्रे, वेन यू वर्क as if only you can do the work. But when you pray in such a way as if everything is done by God. हे मागणें. आज आमचो विशय तोच. मागणें करतना कशें मागचे. पुरो देवा वरवीं मात जाता. काम करतना तशेंत आमी काम करच्या कडेन आनी जाण काम करूंक दुवेन आयदनां दवरल्या कडेन आवय येवन परतून धुताय. वय गोवान आयदनां दवरल्या कडेन बायलेन परतून धुताय. मस्तूर म्हणटा वय म्हण सांगून. ओके. सासू मायन दवरल्या कडेन सूण वचोन धुवताय. मस्त बटी म्हळ्यार काम अर्दें कोरें. भुरग्यान इस्त्री घाल्ले कडेन आवय परतून वचून इस्त्री घालताय. वय काम समान जावना. मागणें करतना भावानी भयणी त्या एस्तेरा बरी सगळे तोतू करता म्हणल्यार चिंतीत करीजे. कित्याक कीर्तन 127 कीर्तन 127 आमकां कितें म्हणटा पळया. जर सर्वेस्पर घर बांदिना तर बांदप्याचो वावर. जर सर्वेस्पर शार राखना तर राखवाल्यांचो पहारेकारांचो पहारो व्यर्थ. सकाळी पडे तुम्ही बेगीन उठशात, वेळ करून तुम्ही न्हिदों वेशात, घाम पिळून दिसपतो ग्रास जोडशात, सगळें व्यर्थ. कित्याक आपल्या इश्टांक सर्वेस्पर न्हिदें दिता. कीर्तन तुमकां बाई पाठ आसा. ब्युटिफूल. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. तर भावानी भयणी, हांवें आनी तुवें मागणें करतना कितल्या अपुरब्यान मागणें करचें. आमी करत आसा. आज काल मनीस मागणें करता. ब्युटिफूल. तुमी इतलीं जाण हांगासर आयल्यात मागणेंत करच्या खातीर. तुमकां वेळ आसा देवा करगा. आज मस्त जाणांक वेळ ना. तुमकां देव वेळ आसा. कित्याक मागणें करचें. तुमी आयकलां आसतलें एका ट्रेनार कोणाची केकल्याची पर्स भायर पडली. देखून TC येताना त्या ट्रेनाच्या कंपार्टमेंट येताना ताका ती पर्स मेळ्ळी, पॉकेट मेळ्ळी. ताणें अशें उखलून दाखोवन म्हळें तें आसलें लोकां मुखार, ही पर्स कोणाची. कोणाची जापना. परत्यान व्हडल्या ताळ्यान म्हळें ही पर्स कोणाची. तितल्यान एकलो आप उबे रावन म्हणालो ती पर्स म्हजी. तुजी जाल्यार साक्ष कितें. तातूंत जेजूची फोटो आसा. तें कोणेय सांगेत. TC म्हणालो जेजूची फोटो आहा म्हणून कोणेय सांगेत. तुजी फोटो कित्याक ना. तुजी फोटो असल्यार मात ही पर्स तुजी म्हणयेत. ही जेजूची म्हणटाय न्ही तूं. तुजी कित्याक फोटो दवरूनाय. तें वयस म्हणालो आब सारकें.
म्हजी कित्या फोटो दवरुना म्हणणे सारकें सवाल विचारलें तुवें तुका हांव जाप दिता म्हणलो आनी तो म्हणलो एक्चुअली पयलें म्हजीच फोटो दवरली हांव 10वे क्लासींत आसतना ताचे उपरांत PUC घेतना सक्कड म्हणटाले पळयजे आका पळयजे वो पळय पिक्या तो हुश्या बरी दिसता हळे देखून म्हाका बारीक खुशी जाली फोटो काडून दवरली हांवें आनी इस्काला तांचे चेडवां म्हाका आतां दोळे मारतालीं तर म्हाका बारीक खुशी जाली न्हू इतले फोटो काडून दवरतालो एका हप्त्यांत ओके मागीर वो काणी सांगून येता मागीर म्हजी इतली सोबाय जाली की म्हाका एक चेडूं बुरलें आनी ताची फोटो व्हरून मम्मीक दाखयली मम्मी म्हणाली ये देवा ही मंगळूर शहरांत इतलें सोबी चेडूं ना रे पुता म्हळें जालें म्हजी फोटो काडली आनी ताची दवरली व्हरून आनी केदोळाय पळोवची हाडली चंदनाचें बॉम्बेन कितें कितलें सोबीत आसा म्हणून कुल्ल्याडी कारसान दवरना तितलें सोबीताचें म्हणून म्हाका कळ्ळें बारीक सोबीत ताका दवरली हांवें व्हेरी गूड मागीर आतां कित्याक जेजूची फोटो आयली म्हणून सांगलो TC तशें कांय ना मागीर त्या सोबी चेडवा कडेन हांव काजर जालो हे देवा त्या दीस एका हॉलांत MC सांगिल्लीं उतरांगी सगळ्या संवसारांत म्हळें सगळ्या संवसारांत बेस्ट जोडे म्हळ्यार आमचेंच खंय ताणें सगळ्या हॉलांत सगळ्यांक तशेंच म्हणचें ओके किरा साळेरीचें जोडें म्हणचें न्ही गे काली म्हळां आजय म्हळां पळय तेंत म्हणटात आका तें सतत म्हणितलें ताणें देखून हाणें कितें केलें हांवें कितें केलें ती बायलेची फोटो एकल्याची काडली आमची दोगांची दवरली सगळां म्हणटालें उकळी बारीक खुशी मागीर आमकां किरा साळेरीच्या जोड्याक एका वर्सांत एक बाबू जालो आमींत सोबीत मागीर आमकां जाल्लो बोबू बाबू भोव सोबीत आमची फोटो काडली ताची दवरली व्हरून बाबूची फोटो व्हरून दवरली मागीर वर्सां वर्सां 2 वर्सां एवढी भुरगीं जाता आनी ताची काडची ताची दवरची ओके वय जावं दी पूण आतां कित्याक जेजूची फोटो म्हण विचारलें व्हडलो उसवा सोडलो आबाण आतां कितें करचें बायल मेलें भुरगीं सुमार जाणां आसलीं सकाळीं व्हडून भायर घालें म्हाका आतां एकलो तुगत कोण जेजू इतलें आयकून ट्रेन रावल्लेंत TC उडोवन धांवलो गे आंगडी कडेन जेजूची फोटो म्हणे आसा तुमचे कडेन म्हण सारो भावानी भयणी म्हाका आनी तुका मस्तू बटी मागणें करूंक इंट्रस्ट येना कित्याक म्हळ्यार तें मोबायल आसा ती TV आसा ती संवसाराची संगत आसा संवसाराच्यो सावलात्यो आसतना म्हाका आनी तुका मागणें करचें नाका म्हणले एक आळसाय येता पूण उडास दवरया जेजू आनी जेजू आनी जेजू मात्र आमकां मागण्याक आदार निमाणें आमकां मेळचो तो मात्र जेजू विने आमकां दुसरी वाटच ना तो जेजू जाय देखून मातेवाचो वांजेल अध्याय 6 वाक्य 20 आनी 4 Matthew chapter 6 verse 24 what do we read there पळया कोणाकच दोगां दोणयांची साखरी करूंक साध्य ना कारण एकलोच तो एकल्याचो द्वेष करतलो दुसऱ्याचो मोग करतलो तो पयल्याक लब दोतलो दुसऱ्याची बेपारवा करतलो तुमच्यान देवाची आनी दुडवाची साखरी करूंक जायना भावानी भयणी आतां हें नवें कॉन्सेप्ट आयलां आमच्या घरांनी पुरा घरा भितर इंटिरियर डेकोरेशन आयकलां तुमी करतात बरो जाय न्ही खंय लायट घालचो खंय माणसो बसोवचो खंय TV दवरची आनी कितें बरें सोबाय घालचें न्ही गे तें जाय की नाका जाय तें आमचें घर आमच्या कश्टांनी करचें व्हेरी गूड आमी ताका कितलीं सांपाण मुलां करसीत हांव पळया कितलो दुडू करसीत हांव पळया कितलो वेळ करसीत हांव पळया कितलें पुरा करता हांव पळया बेस्ट समाधान आसा 2 इंटिरियर डेकोरेशन जायचे एक घराचें आनी एक खंयचें खंय गेल्यात सांगा व्हेरी गूड तें जायचें घर जायचें ओके आमच्या बरी पाद्र्या बाबा न्ही आमकां एक रूम आसल्यार पुरो एका जिवा सदा शिवा पूण तुमकां न्ही तुमी कुटुंबादार मनशां जायचे भुरगीं आतां कुटुंबाच्या सेरी येताना ते बरा पळयचे पळय तें करतना आनी एक उडास दवरचे हें इंटिरियर जायचे हांगा इंटिरियर ना जाल्यार हें तयार जायना जाल्यार ಎಲ್ಲ ಬಣ್ಣ
मासी नुंगीद कित्या पळया तुम्ही ऐकला गडीत एका तरणाट्याच्या घरा जेजू आयलो खंय काल्पनीक गडीत जेजू आयलो म्हणून तरणाट्या बारीकूच यो जेजू तू आयलोय की म्हाका जिनियाची व्हडली आशा आसली तू आयलोय की व्हेरी गुड ये जेजू तुका हांवें रूम रेडी करून दवरला म्हळें आपण वयलें जेजूक रुमान बोले एसी घाल्या तें घाला हें घाला तुका फर्स्ट फ्लोरार पयलें रूम तुकाच पयलें रूम ताका दिलें जेजूक दवरलें थंयसर आनी तरणाटो म्हणलो जेजू हांव इल्लें कामान भायर वेता तूं हांगा राव व्हडलें रूम दिलां जेजूक रूम दिलें तो भायर गेलो तो भायर वचून भितर येताना ग्राउंड फ्लोरांत चोरी जाल्या जेजू फर्स्ट फ्लोरार आसा ग्राउंड फ्लोरार चोरी जाल्या तरणाटो धांवलो सिधा वयर कोण असल्या कडेन जेजू हें कशें साध्य तूं आसाय म्हूण सांगून हांगा तुज्या हातांत म्हजें घर सोडून गेल्लो तूं आसतना ग्राउंड फ्लोरार तूं फर्स्ट फ्लोरार आसतना ग्राउंड फ्लोरार चोरी कशी जाली जेजू म्हणालो की तुवें म्हाका एका रुमाचो मात्र धणी करून सावी दिल्याय सगळ्या घराची सावी दिल्या हांव तुका जाय फकत एका कुडा भितर न्ही एसी घाल्याय तें घाला हें घालाय हांव तुका कुडा भितर मात जाय म्हाका ह्या घरचो धणी केलाय तुवें म्हाका सगळ्या घराचो धणी केल्लोय जाल्यार हांगा कांय जावंक सोडतो ना म्हाका तो भितर घालाय तुवें भावा भयणी ही काल्पनीक गाणी पूण निज तशें घडटा गे म्हाका आनी तुका जेजू केदाळा जाय कश्ट येताना दूख येताना समस्या येताना हर एका घडये म्हाका जेजू जाय कित्या पळया आजकाल मोबायल आसा तर थोड्यांक दुसऱ्यांक कांय नाका आजकाल भांगर आनी दुडू आसा पर्यंत थोड्यांक भुरग्यांक वडिलांय नाका बरें काम आसतना आवय बापूय नाका सोरो आनी मादक द्रव्य मेळ्ळ्यार थोड्या दादल्यांक बायली नाका भुरगीं नाका आनी थोडे फावटी भांगर मेळ्ळ्यार थोड्या स्त्रियांक दादलोय नाका पळया आमचें एटेन्शन खंय येता फोकस खंय येता पूण उडास दवरया संवसार आमकां विज्ञानाची जाणवाय दित पूण आवय आनी बापूय बायल घोव भुरगीं दिते तें एकच फावटी मेळचें संवसार आमकां वोकाद दित भलायकी दिते संवसार आमकां वोकाद दित भलायकी दिते संवसार आमकां नाजूक हांसकी न्हिदोवन दीत पूण न्हीद दिते आज मस्त जाणां म्हणटात हांव सगळी रात जागोता आसा म्हाका न्हीद येना डॉक्टरान गुळी दिल्यारय न्हीद येना पळया खंयच्या डॉक्टरा वरवीं न्हीद हाडोवंक जायना बाबा खंयच्या पंडिता वरवीं तुका न्हीद हाडोवंक जायना बाबा हांसकी तुवें मोलाक हाडून घेत न्हीद मोलाक हाडून घेवंक जायना गुळयो तुवें मोलाक हाडून घेवेत भलायकी तुवें मोलाक हाडून घेवंक जायना संवसार तुका सूख दीत सर्ग तुका दिना सर्गा बरी जिणी दीत सर्ग तुका दिना संवसार तुका बरें काम दीत बरो सांबाळ दीत तुजो नीज संतोष समाधान मेळना समाधानाची गुळी ना समाधानाचें वखद ना समाधानाचें इंजेक्शन ना तें आसा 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 तें आसा एकल्या कडेन मात्र तें आसा जेजू कडेन तर त्या जेजूक जेजू तूं म्हजो राय तूं रायांचो राय तूं म्हाका जाय म्हणलें एक अपुर्ब्याचें गीत आसा तें गीत गावन आमकां हर एका घडये जेजू आमकां जाय म्हणून गावया पयलीं आमी अशें गावया उपरांत आमी एक्शन करना इल्लें उबें रावण गावया आतां पयलें बसोनूच गावया मागीर उबें रावन आमी गावचें जेजू जेजू रायांचो राय जेजू जेजू तूं म्हाका जाय जेजू जेजू रायांचो राय जेजू तूं म्हाका जाय जेसू जेसू रायांचो राय जेसू जेसू तूं म्हाका जाय जेसू जेसू रायांचो राय जेसू तूं म्हाका जाय तकडा जेसू जेसू रायांचो राय जेसू जेसू तूं म्हाका जाय जेसू जेसू रायांचो राय जेसू तूं म्हाका जाय म्हजे थंय आसा तूं म्हजे थंय आसा म्हजे तुजे थंय आसा तुजे थंय आसा सर्वांत थंय जी येता सर्वांत जियेता तो म्हजे थंय आसा तो म्हजे थंय आसा तो तुजे थंय आसा
सर्वांत जी येता जेजू जेजू जेसू जेसू राया सोराय जेसू जेसू तुमका जाय जेसू जेसू राया सोराय जेसू तुमका तो जाय म्हज्या हातांनी आसाय म्हज्या हातांनी आसाय म्हज्या पायांनी आसाय म्हज्या हातांनी आसाय म्हज्या पायांनी आसाय सल्लो तो शिकयता म्हज्या हातांनी आसाय म्हज्या पायांनी आसाय म्हज्या हातांनी आसाय म्हज्या पायांनी आसाय सल्लो तो शिकयता जेजू जेजू जेसू जेसू राया सोराय जेसू जेसू तुमका जाय जेसू जेसू राया सोराय जेसू तुमका म्हज्या जाय कश्टान तो आसा म्हज्या कश्टांनी आसा म्हज्या दुखांनी आसा म्हज्या कश्टांनी आसा म्हज्या दुखांनी आसा हसूंक तो शिकयता जेसू जेसू राया सोराय जेसू जेसू तुमका जाय जेसू जेसू राया सोराय जेसू तुमका जाय ओके आता शिकले आमी आता कशें एक्शन करचें जेजू जेजू रायांचो राय राया म्हळ्यार कुरव ओके जेजू जेजू रायांचो राय जेजू जेजू तुमका जाय जेजू जेजू रायांचो राय जेजू तुमका जाय तो म्हजे थंय आसा तो तुजे थंय आसा सर्वांक थंय जी येता एक रीत तो म्हजे थंय आसा तो तुजे थंय आसा सर्वांत जी येता मागीर तो हातांनी आसा म्हज्या पायांनी आसा म्हज्या हातांनी आसा म्हज्या पायांनी आसा सल्लोंक तो शिकयता म्हज्या कश्टांनी आसा म्हज्या दुखांनी आसा म्हज्या कश्टांनी आसा म्हज्या दुखांनी आसा हसूंक तो शिकयता ओके उबे रावया हांगे या आतां तुमी सगळ्यांनी भुरगीं जायचे हांव 60 हांव 70 हांव 30 ना आमी पुरो हात्तू कितले हात्तू न्ही हात्तू ओके या जायत आमी बरें एक्शन करचें जेजू मुखार आसा आमी जेजू बरें एक्शन करतना जेजू कांय म्हणना ताकाय खुशी जाता आमकांय खुशी जाता आमकां म्युजीक दिता बरें करना तूं ताका नाका पळयनाका तुका जेसू जेसू राया सोराय जेसू जेसू तुमका जाय जेसू जेसू राया सोराय जेसू तुमका जाय जेसू जेसू राया सोराय जेसू जेसू तुमका जाय जेसू जेसू राया सोराय जेसू तुमका जाय जेसू तुमका जाय तो म्हजे थंय आसा तो तुजे थंय आसा सर्वांक थंयची येता म्हजे थंय आसा तो तुजे थंय आसा तो म्हजे थंय आसा तो तुजे थंय आसा सर्वांक थंयची येता तो म्हजे थंय आसा तो तुजे थंय आसा तो म्हजे थंय आसा तो तुजे थंय आसा सर्वांक थंयची येता जेसू जेसू राया सोराय जेसू जेसू तुमका जाय जेसू जेसू राया सोराय जेसू तुमका जाय म्हज्या हातांनी आसाय म्हज्या पायांनी आसाय तो लोक तो शिकयताय म्हज्या हातांनी आसा म्हज्या पायांनी आसा म्हज्या हातांनी आसा म्हज्या पायांनी आसा
चलोन तो शिकयता म्हज्या हातांनी आसा म्हज्या पायांनी आसा म्हज्या हातांनी आसा म्हज्या पायांनी आसा चलोंक तो शिकयता जेसू जेसू राया सोराय जेसू जेसू तूं म्हाका जाय जेसू जेसू राया सोराय जेसू तूं म्हाका जाय म्हज्या कश्टांत तो आसा म्हज्या दुखांत तो पुसता हांसूंक शिकयता म्हज्या कश्टांनी आसा म्हज्या दुखांनी आसा म्हज्या कश्टांनी आसा म्हज्या दुखांनी आसा हांसूंक तो शिकयता म्हज्या कश्टांनी आसा म्हज्या दुखांनी आसा म्हज्या कश्टांनी आसा म्हज्या दुखांनी आसा हांसूंक तो शिकयता जेसू जेसू तूं म्हाका जाय जेसू जेसू राया सोराय जेसू तूं म्हाका जाय जेसू जेसू राया सोराय जेसू जेसू तूं म्हाका जाय जेसू जेसू राया सोराय जेसू तूं म्हाका जाय जेसू तूं म्हाका जाय जेसू तूं म्हाका जाय हालेलुया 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 येशूवे येशूवे जेजू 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 तू म्हाका जाय तू म्हज्या येयला हांवें उठताना बसताना उलयताना हालेलुया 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 येशूवे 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 येशू जेजू जेजू Praise the Lord, praise the Lord, adore the Lord, bless the Lord, glorify the Lord. Jesus, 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 हालेलुया दोन्ही हात तुमच्या काळजाकडे धरा दमण धरा जेजू तू पळय वादोळे दांपा म्हणा सोमिया जेजू सोमिया जेजू सोमिया जेजू सोमिया जेजू अर्गां तुका ओगळाप तुका वंदन तुका स्तुती तुका महिमा तुका आयचे राती तुवें म्हाका हांगासर आपोवन हाडलाय म्हज्या आत्म्यांत म्हज्या आत्म्यांत एक ताण दिल्या आई तुका मेळच्याक तुझ्या संगाता रावच्याक तुझे कडेन उलोवच्याक तुका आयकोवच्याक म्हजे कश्ट म्हजे दूख म्हजे समस्ये म्हजी पिडा म्हज्या कुटुंबांतले रगळे आनी दूख रीण तुझ्या पांयांत ताळा हांव भेटोवन दिता उपकारिस्तांतल्या जेजू म्हज्या इश्टा म्हज्या सोमिया म्हाका तूं आयकताय तूं म्हजो राय तूं म्हजें कडप तूं म्हजो भद्र आसरो तूं म्हजो राखणदार तूं म्हजो सांबाळणार तूं म्हजो इश्ट म्हजी दुखां तूं पुसताय म्हाका सांबाळून धरताय अर्गां जेजू आराधन जेजू वगळाप जेजू म्हज्या कुटुंब म्हज्या दादल्याक म्हज्या स्त्रियेक म्हज्या भुरग्यां बाळांक म्हज्या मालगड्यांक सगळ्यांक ये जेजू या वेळार हांव तुज्या पांयांत ताळा समर्पितां जेजू तूं म्हजो राय तूं म्हाका जाय
जेजू येसू. तू म्हजो राय तू म्हजो राय. तू म्हाका जाय तू म्हाका जाय. जेजू येसू. तू म्हजो राय तू म्हजो राय. तू म्हाका जाय तू म्हाका जाय. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. येसुवे स्तोत्र येसुवे स्तोत्र. येसुवे स्तोत्र येसुवे स्तोत्र. येसुवे आराधने येसुवे आराधने. येसुवे वंदने येसुवे वंदने. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड Praise the प्रेज द Lord. लॉर्ड Praise the प्रेज द Lord. लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. आता लो म्हणया सोमिया जेजू हांव तुजो मोग करता समोर करता. तुझ्या सांगाता रावता तुझे संगत रावता. तुजो सांगात भोगता तुझं संगात बघता. तू म्हाका जाय तू म्हाका जाय. सकाळी ताण सांज पर्यंत सकाळतान सांस जल्मातान मरणा पर्यंत जन्मतान मरणापर्यंत. कष्टांती जाई कष्टांती नष्टांती जाई नष्टांती जाई. सुखांती जाई सुखांती जाई. एकसुरपणांती जाई एकसुरपणांती हांव जाई. रडतानाय जाई हांव रडतानाय हांव जाई. आसतानाय जाई हांव आसतानाय म्हाका जाई. कश्ट येताना म्हाका पिडा भोगताना म्हाका पिडा भोगताना. म्हाका हेरांनी द्वेश येताना म्हाका हेरांनी द्वेश येताना. आमच्या घरांत आमच्या घरांत पिडा येताना पिडा येताना. कंत जाताना कंत जाताना. रडोंक मेळटाना ये जेजू ये जेजू, तू म्हाका तू जाय म्हाका जाय. ये जेजू ये जेजू, तू म्हजो राय म्हजो राय. तू म्हाका जाय तू म्हाका जाय. जेजू जेजू, तू म्हजो राय तू म्हजो राय. तू म्हाका जाय तू म्हाका जाय. जेजू जेजू, तू म्हजो राय तू म्हजो राय. तू म्हाका जाय तू म्हाका जाय. दोळे दामपण तुमच्या ताळ्या भितर सांगा काळजांत तावन तें सांगा विजील म्हळ्यार काली बोबाट मात्र न्ही काळजांत तावन कितें येतात तें काळजांत तावन सांगा जेजू कडेन समाधान भोगजे जेजूक हांव भेटली जेजूक हांव भेटलो म्हणल्यार तृप्ती जायजे तुका भेटलोय गी भेटली गी जेजू तुका मेळ्ळो गी जेजू तुजे लागीं उलयलो गी जेजू तुका कितें सांगता एक घडीभर ताच्यात ताळ्याक आयक आज संवसारांत इतलो गालाटो भरला इतलो आवाज जाला काही आयकना उलयल्लें जेजून उलयलें आयकंत ना आयकूंक वेळत ना मार्केटान आयकता की आयकना जेजूक आयकजे जाल्यार निशब्द आसजे काळजांत मनांत आत्म्यांत हजार राटावळी आसल्यार आयकूंक जायना जेजू सांगलें आयकूंक जायना आज मनशाक आयकूंक वेळ ना फुरसत ना देवा गर्गांदी बाबा भयणी तुका कितलो वेळ आसा पळय हांगा आयल्या हितून हांगा आयला हितून तुज्या भुरग्यां बाळांक आपण हाडून आयलाय कितलें बागीन तुमी आयल्यात मात्र तुज्या भुरग्यांक आपण हाडून आयल्यात ब्युटिफूल ब्युटिफूल तुमच्या भुरग्यांक दिवची व्हडली आस्त तित्त तुमच्या भुरग्यांक दिवची व्हडली आस्त तित्त भुरग्यांक आपण हाडून आयल्या संतोष पावा तुमच्या भुरग्यांक जेजूक दिया वा जेजूक तुमच्या भुरग्यांक दिया भुरग्यांक जेजू दिया आनी जेजू भुरग्यांक दिया तुमकां तुमी जेजूच्या हातान दिया प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. बसया भाऊ भयणो आमचो नियाळ आमी मुखार सोनोरया स्नान एक जुवावणो जेजूक स्नान दिल्ल्या जाग्यार तो एकलो मोणयारी स्नान दिवन आसुल्लो कठीण एकलो आम आली तें हेच्यान आयलो ताका ती न्हंय उतरोवन वचोंक जाय आसलें खंय देखून ते त्या मोणयारांनी सारलें काय आम आल्या कडेन पियेल्ल्या कडेन तुका जेजूक पळोवंक जाय की ताणें चिंतलें जेजू पळोवंक जाय म्हळ्यार दोन नासतना पलतडी उतरव येत कोण ना म्हणून जाय जाय म्हणालो खंय आं ये हे दोळ तो आमाल ताका तकलें सोडुल्लें ह्या मोणयारान ताका न्हंयक देंवल्लेंत गोमटेक धरलें बुडोवन धरलें उदकांत आनी वयर काडलें जेजू मेळ्ळो गी म्हणून सारलें खंय ना म्हणालो खंय भोवशा पियेल्लें पिरवलें आसतलें ना म्हणालो खंय मेळोवणाक गे तर परतून मेळटलो म्हळ्यार परतून गोमटे धरलें इल्लो सोड वेळ दामोवन धरलें उदका भितर आनी वयर काडलें आतां जेजू मेळ्ळो हे ना बा मेळोवना म्हाका म्हणालो खंय आं तर म्हण इल्लो चड वेळ रावचें पडटलें म्हणून आनीक इल्लो चड वेळ दामोवन धरलें ताका उस्वास काडूंकूच जावना एकच बडी वयर काडलें आतां मेळ्ळो हे आतां मेळ्ळो की म्हणच्या बदलाक तो विचारता खंय जेजू हांगाच पडला म्हण तुका कशें कळ्ळें भावानी भयणी जेजू तुका आनी म्हाका खंय मेळटा तो मेळटा आमकां भावार्थांत आमी भावार्थी मनशां हरी एका घडये तुजे सांगाता म्हजे सांगाता आत्तां सावन आमी गायलें देखून जेरेमिया प्रवादी अध्याय 17 प्रॉफेट जेरेमाया चॅप्टर 17 वर्सेस 5 to 8 जेरेमिया अध्याय 17 वाक्य 5 to 8 कोणाक मेळ्ळें गी मेळ्ळें जाल्यार व्हडल्यान वाचयेत नाल्यार हांव वाचतां
जेरेमाया 17 वर्सेस 5 to 8 आमी अशें वाचता. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, जो मनीस मनशांचेर विश्वास दवरता, जो मनीस आपले काळी सर्वेस्परांतल्यान पयस करता, तो मनीस शिराप पडलेलो जावं. पळया, वस्तू भांगार तें जाय, तो देवणी. तो सोलो मनीस आराण्यांतल्या जिलकुटा सारको बरें आयल्यार ताचो परिणाम तो बगिना. कित्याक आराण्या सुक्या करड्या जाग्यार कोणूच वस्ती करना, ते खारे भुंयचेर तो जियेता. पूण जो मनीस सर्वेस्पराचेर पाती येता, ताचेर विश्वास दवरता, तो मनीस भागी. प्रेज द लॉर्ड. म्हणा, जो मनीस सर्वेस्पराचेर पाती येता आनी ताचेर विश्वास दवरता, तो मनीस भागी. म्हणा, हांव भागी, हांव भागी, हांव भागी. कित्याक हांव सर्वेस्पराक पाती येता. मुखार म्हणटा तो सोलो मनीस उदकाच्या देगेर लायलेल्या आनी व्हाळांत आपली पाळां पावयतल्या रुखा सारको. गरमी येताना ताका भिरांत ना, ताची पानां सदांच पाचवी, सुकेदाडीची ताका परवाना, फळां दिल्ल्या बागार वसना. पळया, हांव आनी तूं भावानी भयणी, व्हाळा देगीन आसल्यार रुखा बरीं. व्हाळा देगीन आसल्यार रूख कसो आसता, पानां पाचवी आसता. तातूंत कितें आसता? फुलां आसतात, फळां आसतात. तुजे कडेन फुलां फळां आसा तें पळया. कसलीं फुलां तीं? आर यू ए हॅपी पर्सन? आर यू ए जॉयफुल पर्सन? झगडताय घरात? घोवा कडेन झगडताय पळय, बायले कडेन झगडताय पळय. ती कोण झगडतात, दे आर नॉट हॅपी. देखून बेश्टें जाल्यार माजर हाडून कोट घालची, ताणें घालून गेला. पेट्या कोट घालची, ताणें घालून गेला. कोणाचो राग? त्या मोडकेक आपटोवचें व्हरून, कुंडल्याक आपटोवचें, घरांत घालून आवाज कसो. समाधान ना. तुका समाधान आसा जाल्यार सगळ्यां कडेन तूं समाधान उलयता पळय गे. तुज्या मुखार म्हळ्यार एक आसो आसता, तृप्ती आसता, खुशी आसता. पळयतल्यार खुशी जाता. केदाळा लावा लाविकेಯಿಂದ ತುಂಬಿದ ವ್ಯಕ್ತಿ म्हळ्यार तुमकां कोणी म्हणी? ನಮ್ಮ ಮೇಡಮ್ ಅನ್ನೋದು, ನಮ್ಮ ಮೇಡಮ್ लावा लाविकेಯಿಂದ. आमचो पाद्र्याब लावा लाविकेಯಿಂದ भरला. म्हणजे म्हजी सासूमाय, म्हजी सूण, म्हजो घोव, म्हजो पूत, म्हजी धूव. ते गेले सूण आयकोणा, धूव वेगळी आयली. लावा लाविकेಯಿಂದ. तुका तुवें सारकी. आर यू हॅपी पर्सन? तुज्या हातांत मुखार म्हळ्यार खोशी आसा पळय. दॅट मिन्स जिजस इज देर विदीन यू. पळय भावानी भयणी, देखून ताका मेळोंक आयलाय. तो म्हणजे थंय आसा, तो तुजे थंय आसा. बेश्टेनी एक्शन सॉंग न्ही, तें घरा करा, डान्स करा वचून. बरें कांय जायना. गोवा बेलान अशें म्हळ्यार भारी बरें, कितलें बरें. वय आमी आनी आमचे सेमिनार्स करता एक्शन सॉंग. हें सिंग अँड स्विंग म्हण हांव दिलां. ओके, देखून ते घरा नाका, आमी हांगाच रावया म्हणटात. तो म्हणजे थंय आसा, तुजे थंय आसा. देखून ते आसूं शिकयता. देखून जो कोण व्यक्ती पळय व्हाळा देगेर लायलो रूख, तूं फुलां आसात, फळां आसात. थोड्यांचे तोंड पळया, मारुभुमींतल्या रुखा सारकें कोर पळोवन गेल्लें. देखून सासूमायन म्हणचे, आब्बाचे मुस्कार गी, हाच्या मुस्कारा एक मूठ भात उडयल्यार 2 कळश्यो लायो येता भायर म्हणून सांगू. कित्याक? ते हांवें तुवें म्हणूचे आरशांत पळोवन, म्हज्या मुस्काराक एक मूठ भात उडयल्यार 1 कळशी लाय येता. आदल्यांचे सांगणी ती. म्हळ्यार हांसो ना, संतोश ना, खुशी ना. कितें व्हडलें वजें दवरलां गे माथ्यार गे म्हूण सांगून. म्हाका एकलो पाद्र्या म्हणटालो, समस्या येताना खंय मांड्यार दवर नजो खंय. हें खंय दवरचे? बोल्सांत दवरचे खंय. धरले मनशांनी, बायल मनशांक खंय बोल्स आसा. देखून तुमचे कडेन बॅग आसता न्ही, केदाळा एक तातूंत दवरूंक ते भावान आमचे न्ही ते बॅग खायला तें बॅग आसचें आसता आनी मोबायल खान उडय हें दवराचें भितर.
कष्ट दूख आमकां सगळ्यांक येता बेजाराय जाता टेन्शन जाता हांगा दवरतना जेजू सश्टीन वचूंक जाता आनी जेजू मुखार दिमी घालूंक जाता देखून देव तुजे थंय आसा म्हजे थंय आसा निशे म्हणलो एकलो तत्वशास्त्री आसलो ताचें तत्व कशें गॉड डजंट एक्झिस्ट ताणें वणून बरोवन घाल्लें खंय गॉड डज नॉट एक्झिस्ट सकयल ताची दस्खत घाल्ली खंय निशे म्हणून बरयलें ना कोणें निशेन थोड्या वर्सांनी आनी एक बरयलें खंय निशे डजंट एक्झिस्ट सकयल घालें खंय गॉड म्हणून सांगून देखून देव आसा तो तुका पळयता म्हाका पळयता देखून देवान दिल्लें सरणा मनशान दिल्लें वरना देव वर कोट्टा रे कोण येता नाका मानव कोट्टा रे माने नाका करेक्ट आमच्या मालगड्यांचे सांगणे आज पळय एक सोपणा ती जाणवायन सांगिल्लें तांणी देवर कोट्टा रे कोण येता नाका देखून आमकां जाय जेजू आनी जेजू देखून आमी आयतारा मिसाक वेचें देखून आमी सकाळ म्हणजे आराधनाक वेचें देखून आमी रेत्रेक वेचें देखून राती हांगात रायलें जेजू आमकां दिता तो आनी दिल्लें आमकां सासणाच्या सासणाक दोन संगती आमकां उडास दवरिजे आमी जेजू ती कित्या आमी भावार्थ उणो करता नंबर 1 सवलत्यो मनशाक सवलत्यो सावकार्यां चडल्या तितली देवाचो उडास उणो एक एक्झाम्पल पळया आमी ल्हान आसतना इगर्जेक येताले आमकां इगर्जेंत भांक नातल्ले आमी खंय बसताले धर्मीर बसताले आमचे पांय बरे बसताले आतां भांकाक मणकोपाकाक दिमी घालूंक कुशळ आसा जाल्यार कसणाने दिमी घालची पळया सौकर्य आसल्या वरवीं न्ही आनी गरीबी तरी पयलें पळोवचें न्ही पयलें हाका म्हणी पळयना ताका पळोवचें वयर भावा आनी भयणी हांव करता तुवें करता देखून आज आमकां संदेश मेळटा ना तुका देवर कोट्टा रे कोण येता नाका देव तुका तो तुजो रचणार ताणें तुका रचला ताणें तुका ताचें रूप दिलां देखून आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 1 वाक्य 20 आनी 20 आनी 8 आमच्यात रुपाचो आनी आमच्यात सारक्याचो मनशाक आमी करुया आनी उपरांत आमी वाचता ताका सर अधिकार दिलो तुका आनी म्हाका देवाचें रुपणें आसा देवाचें आकार आसा आमी देवा सारकी म्हण आमकां उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 1 वाक्य 20 आनी 20 आनी 8 आमकां सांगता दुसरें देव आमचो पोसणार पळया आमी सकाळीं उठ्ठाना कशें उठ्ठा सदांचे पर्यंत उठ्ठा ओके रित्या पोटान उठ्ठा राती न्हिदताना बरयल्या पोटान न्हिदता कोण जाप केलें करेक्ट हांव सकाळीं भावा आनी भयणी हांव आनी तूं उठ्ठाना सकाळीं आमी उठ्ठाना रित्या पोटान उठ्ठा कोणून तेकलो आमी राती न्हिदोंक येताना उपाशी न्हिदोन वचना हांव कित्याक त्या देवान आमकां दिल्लें एलिया प्रवादी पयल्या रायांचें पुस्तक अध्याय 19 ते तुमी वाचा घरा वचून ताका देवान कावळ्या मोरिपाक कितें अन्न दिलें बकरी आनी पियोंक देव पोसता म्हणल्याचो तो एक संकेत नंबर 1 देव आमचो रचणार ताच्या मुखार दिमी घाल देखून आमकां सकाळीं आमी मागणें आसा बरें आमच्या कोंकणी भाशेन मात्र आसचें तें मागणें म्हज्या देवा म्हज्या सायबा हांव तुज्या पांयां पडटा पळया की हांव तुज्या पांयां पडटा मागीर हांव तुका अर्गां दिता मागीर खंय अंतस्कर म्हळ्यार खंय भुरग्यांक सांगा तें काळजान तावन भितरल्या भितर अंतस्करना तावन दिमी घालून पॅन काडपाक कळना जाल्यार इवण न्ही अंतस्करना तावन हांव तुका नमस्कार करता मागीर उपकार मानता कित्याक तुवें म्हाका तुवें मूय जावं रस येतें हाडलें एक सोरोप जावं रस पेतें हाडलें एक आग्यो जावं रस पेतें हाडलें एक मासली जावं रस पेतें हाडलें एक राक्कोस जावं रस पेतें हाडलें तुवें म्हाका कसो रसलाय कोणाचें रूप म्हाका दिलाय आनी मुखार फाल्यांत म्हजे देवा सांगण्याचें नाका तें बरें करणे हें आप्पूर बेळाचें मागणें तो आमचो रचणार तो आमचो पोसणार देवाची गरज म्हाका आसा म्हाका काम आसा काम हांव जोडटां हांवें काल आयकलें कितलीं जाणां आमच्या मिडल इस्टां आसा थोड्यांक घरांत काम करा म्हळां खंय थोड्यांक काम कर सोडून वसा म्हळां खंय
थोड्यांक हें नाका म्हणलां आनी थोड्यांक काम म्हणटना रुमाणींत आसात तांचे कश्ट पळया. आम्हा काम दिवचें देवान, त्या कामा पाग दिवचोय देवान. देखून म्हाका आनी तुका देवा कडेन मागणें म्हळ्यार ती तान उणी जायनो जो भावानी भयणी. तान ती चड जेत सगळेच तुका मागणें करूंक जायना. सकाळीं सांजेर दनपारां वा तूं भायर सार पयन करतना इल्लो वेळ म्हणी देवाचो उडास काड. कित्याक सगळीं आशिर्वादां सगळीं वयतान पडचीं ती. तुमी आयकलां आसतलें हांवें तें सांगलां म्हणना तें. एकलो टॅरेसार कामाक गेल्लो, त्या टॅरेसार ताका कोणी भायरतान लॉक केलें. आजकाल मोबायल आसात, कोणाक आपोवन तें बागील काडे येता दार. त्या काळार 18th माळयेर तो काम करूंक गेल्लो. कोणींय भायर ताण खीळ घाली, तो भितर उरलो. टॅरेसांत सकलो देंवून येवंक ताका जावना. कोणाक आपोयत म्हळ्यार जायना. थंय मोबायलांतलो काळ तो. देखून ताणें कितें केलें, कोणाक म्हणजे मार्गार वेतेल्यांक आपोवया आमचे तो न्हू. ताणें वयताना बरें करून आपयलें. कोणाक आयकता वाहनाच्या आवाजान, कोण्णे वयर पळोवंक ना. देखून मागीर ताणें ताळयो भेटल्यो. कोण म्हणी वयर पळयता गे म्हणून. ताळयो भेटल्यार कोण आयकता, कोणाक आयकोंक ना. आतां कितें करचें, त्या टॅरेसार एक छाट्ट्यो आहल्यो मस्तो. त्या छाट्ट्यांनी इल्लीं फुलां केल्लीं. ताणें कितें चिंतलें, ही फुलां वयर ताणें घाल्यार कोण म्हणी वयर पळयतले, तांकां आपोवन ये कीळ काड म्हण येत न्ही म्हणून ताणें छाट्ट्यान आसलीं शिवून ती कितें आसलीं कान्न सकला घालीं. वयर पळोवना कोणें घाल्लें म्हणून. आतां कितें करचें, देखून तो म्हणालो हें फुलां घाल्यार जायना, पयशे घालया. पयशे घाल्यार वयर पळयता खंडीत मनीस म्हूण सांगून ताणें चिल्लर पयशे घाले. चिल्लर पयशे थोडे दंटून गेले, थोड्यांनी बोल्सां घाले गेले. ते पयशे घाल्यार कशें जायना, नोट घालया. छाट्टेच्या फातराचो कुडको घाण गेलो, ताका एक नोट बंद करन्सी गेली सकला. करन्सी पडली, कोणा एका भाग्यवंता मेळ्ळी. चिक्की तूं अज्जे पुण्य म्हणालो, बोल्सांत घालो. तो धारलो मनीस. ओके, बोल्सांत घालना, चलतच रावलो. पुरो एफर्ट्स ताचे फेल जाले. आतां उरलां एक, ताका राग आयलो, मांडो उण जालो. आतां कालें करचें, मांडो उण जाल्यार ओके, ती छाट्टेचो कुडको एक आसलो पळय, तो काडलो आनी कान्न उडयलो. एकल्याच्या मांडार टिंक व्हरून पडलो. भावानी भयणी, इतलीं फुलां पडटात आमचेर. सकाळीं ताण सांज पर्यंत बरी भलायकी म्हणली फुलां, काम म्हणलें फुलां, सांबाळ म्हणलें फुलां, घोव म्हणलें फूल, बायल म्हणलें फूल, भुरगीं म्हणलीं फुलां, युवाजन म्हणलें फुलां. इतलीं आशिर्वादां, इतलें काम, इतलीं सैरीं दैरीं आवय बापूय फुलां न्ही. वयर पळयता गे म्हणटा मागणें करच्या खातीर. देखून मागणें करतना भावा आनी भयणी हेंच बरो. इतलीं म्हज्या घरांत इतलीं फुलां आसात, इतलीं फुलां देवान म्हाका दिल्यांत, तर हांवें कितें करचें, देवा तुका अर्गां म्हणचें. देखून एक अपुरब्याचें गीत आसा, प्रार्थीसुनी मानवा. हे मनशा म्हण जाती मागणें करनात. हे मनशा सुकणी मागणें करता त्या तरेतीन, मासल्यो मागणें करता त्या तरेतीन. तूं मनीस, तुका मागणें करूंक येता, तुका बूद दिल्या देवान, जाणवाय दिल्या देवान, तुका देवाची वळख आसा, ताका तूं पळयताय, ताचे जावन बरें करताय, तर त्यातून देवाक हर एका घडये सुखाली आनी नाकाली त्या देवाची स्तुती कर, ताका मागणी भेटय. आनी गावया गीत आमी प्रार्थीसुनी मानवा म्हणलें गीत आसा. हें आमी गीत गावन हर एका घडये मागणें करता म्हणून आमी ताचे कडेन सांगया. ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗನೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗಳೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ದೀಪಿಗಾಲ್ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಬರೇ ಕರ್ತಾಳಿಯೋ ಬೆಟ್ಟೋಣ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗನೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗಳೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ. ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗನೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗಳೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು
ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆನಂದ ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆನಂದ ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರಿಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರಿಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು. ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು, ನಿನ್ನ ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು. ನಿನ್ನ ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ನೀ ಓ ಮಗನೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ನೀ ಓ ಮಗಳೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ. ಪಾಪ ತ್ಯಜಿಸಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕ್ಷಮೆಯ ನೀಡಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ನೋಡು, ನಂಬಿ ನೀನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕೇಳಿದೆಲ್ಲ ಪಡೆಯುವೆ ನೀನು. ಪಾಪ ತ್ಯಜಿಸಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕ್ಷಮೆಯ ನೀಡಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ನೋಡು. ಪಾಪ ತ್ಯಜಿಸಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕ್ಷಮೆಯ ನೀಡಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ನೋಡು. ನಂಬಿ ನೀನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ನಂಬಿ ನೀನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕೇಳಿದೆಲ್ಲ ಪಡೆಯುವೆ ನೀನು. ಕೇಳಿದೆಲ್ಲ ಪಡೆಯುವೆ ನೀನು. ನಂಬಿ ನೀನು ನಂಬಿ ನೀನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕೇಳಿದೆಲ್ಲ ಪಡೆಯುವೆ ನೀನು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕತ್ತರಿಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕತ್ತರಿಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು. ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು, ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ನಿನ್ನ ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. ಯೇಸು ನಾಮದಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಯೇಸು ಪಾದ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಯೇಸು ಕರುಣೆಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕೊಡುವ ತನಕ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು. ಯೇಸು ನಾಮದಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಯೇಸು ಪಾದ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು. ಯೇಸು ನಾಮದಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಯೇಸು ಪಾದ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು. ಯೇಸು ಕರುಣೆಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕೊಡುವ ತನಕ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು. ಯೇಸು ಕರುಣೆಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕೊಡುವ ತನಕ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರಿಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರಿಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ನಿನ್ನ ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ನಿನ್ನ ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರಿಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರಿಸು ಓಡಿ ಬರುವರು.
ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ನಿನ್ನ ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ನಿನ್ನ ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ನೀ ಓ ಮಗನೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ನೀ ಓ ಮಗನೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ. ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ. दुनिया से बाहर दुनिया कितने बोलता हूँ सोमयाक सोदलेल्यांची काळजां संतोष करीत जावं. बाबा बहिणी, तुझ्या काळजी संतोष भरीत आसा पळय. सोदलाय तुवें सोमयाक, सोमी तुका मेळ्ळा, तुझ्या काळजांत तो आसा, एवकारिस्तांत आसा, तुका पळयता, ताजो स्पिरीट तुजे भितर आसा. तुजे दुखां ताणें पुसून काडल्या, तुजे कश्ट तो आळो करता, तुका दूख तुजी पयस करता, दादोसक्यान भरता, तुजी पिडा गोण करता, तुका सांगातपण दिता, तुका संतोष दिता, तुका दादोसकाय दिता. तूं एक सुरे न्ही, तूं एक सुरो न्ही, सोमी तुजे सांगाता आसा. तुका रसुल्लो, तुका पसुल्लो, तुका सांबाळचो जीव सदांय आसा, आज मात्र न्ही. उडास कर, आज तूं आयलाय हांगातान भरून व्हरून तुज्या काळजांत, तुज्या मनांत, तुज्या आत्म्यांत तुजो भावार्थ घट करूंक आयल्याय. भावार्थ घट करूंक तूं आयलाय, तुज्या भुरगेपणा सांगात आयलाय. हेरांगापण हाडलाय. कितली दादोसकाय, दादोशीता, संतोष पाव. 1 मिनिट फुल्ल मावून निदानाका जागे राव. सोम्या सांगात बघ, सोम्याचे समाधान काणगे, सोम्याची कृपा काणगे, सोम्याचे बेसांव काणगे. काळीज उक्तें कर, मौन उक्तें कर. ह्या बागेवन हप्त्यान आमी आसांव, फाल्यां परवां पासकांचे त्रिदूम आमी आचरण करता. आमचें काळीज, आमचें मौन, आमचो आत्मो दादोशी जावन दी. मौन राव. म्हणा, सोमया जेजू, हांव तुजो मोग करता. सोमया जेजू, हांव तुका अर्गां दिता. सोमया जेजू, हांव तुजो मोग करता. सोमया जेजू, हांव तुका अर्गां दिता. हांव तुजी स्तुती करता. हांव तुका महिमा गायता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या जेजू, तूं म्हाका जाय, तूं म्हजो राय. म्हज्या जेजू, तूं म्हजो राय, तूं म्हाका जाय. सुकाळी आनी अकाळी, हरी एका दिसा, हरी एका घडये, ये जेजू, हांव तुजो मोग करता, हांव तुजो मोग करता. भाऊ भयणी, मुखारची आमचो नियाळ. आमी सगळीं भावार्थी मनशां. केदाळ आमकां भावार्थ मेळिल्लो पवित्र स्नानान. भावार्थी देखून आमी म्हणटा, सोमया जेजू, तूं म्हजो राय, तूं म्हाका जाय. कीर्तन 18, कीर्तन 18 कितें म्हणटा पळया. सर्वेस्पर म्हजें खडप, सर्वेस्पर म्हजें कोटें, सर्वेस्पर म्हजो सोडवंदार, सर्वेस्पर म्हजो देव, म्हजें खडप, हांव ताका शरणां येता. म्हजी ढाल, म्हज्या तारणाचें शींग, म्हजें बुरूज. सर्वेस्परा शिवाय दुसरो देव कोण आसा? प्रेज द लॉर्ड. म्हणा, सर्वेस्पर म्हजें खडप, म्हजें कोटें, म्हजो सोडवंदार, म्हजो देव, म्हजें खडप, हांव ताका शरणां येता. म्हजी ढाल, म्हज्या तारणाचें शींग, म्हजें बुरूज. सर्वेस्परा शिवाय दुसरो देव कोण आसा? आमच्या देवा शिवाय दुसरो देव कोण आसा? देवान म्हजें कमर गटायेन बांदलां, म्हजी वाट ताणें सुरक्षीत केल्या. ಎಂತ म्हळ्यार पुरो भावा भयणी. कीर्तन 18 उडास दवर. तुका समस्या येताना,
घरा दूख बघताना, घरा एकसूरपण बघताना, कोणी ना म्हण बघताना, हिऱ्या राय जाताना, पिडा येताना ಎಂತ सांग तुझी पिडा कोण जाता. म्हजें खडप, म्हजें बुरुजू, म्हजो आसरो, म्हजें कोटें, म्हजें तारणाचें शिंग. कीर्तन 18. जेजूक सोडून सगळे आपोस्तलांनी पयर येताना जेजून विचारलें आपोस्तलां, तुमी म्हाका सोडून वेतात की? पेद्रोन जाप दिली, सोमिया आमी कोण आसा वसो तुजे लागीं आसा उतरां सासणीक जिविताची जुवाण बरयली सुवार्ता, जॉन चॅप्टर 6 वर्स 60 to 69. 6:60 to 69. सोमिया आमी कोण आसा शी वसो पळया मागण्यान देखता तें आमकां देखून खंय माट, खंय मंत्रां, खंय पितीसपणां, खंय बोलम्यां आसा तें आमकां लागीं न्ही. असले ताळण्यो येताना कीर्तन 18 वास बाबा, वास बहिणी, म्हजें खडप, म्हजो आसरो, हांव मेल्यार तुजोच तूं, हांव जीव आसल्यार तुजेंत. तेंत पुरो आमकां. निमाण्याचे खंय आमी तो आसल्या कडेन खंय तें सर्ग. देखो सर्गाचें दार आमी बडयचें म्हणलें त्या खातीर. जोब पात्रियार्क म्हणालो, विणगांव म्हज्या आवयच्या गर्भांत हांव आयिल्लो, विणगांव परतून येतलो. सर्वेस्परान दिलें हरसिल्लें जावं. जोबाचें पुस्तक अध्याय 1 वाक्य 20. पळया कौलो भावार्थ पळय जोबाचो. ताळवेर ताण पायाच्या मुळा पर्यंत केसोळ्यो जाल्यो. बायलांनी कितें म्हळें? देवाक शिराप घाल. तो कितें म्हणालो? तूं एक मूर्ख स्त्री भशेन उलयताय न्ही सायबीनी. आमी देवा कडचें सूख स्विकार करता तर कुर्सिया तूं कित्याक स्विकार करूंक म्हणया गे आमी देवा कडचें सूख स्विकार करता तर तूक कित्याक स्विकार करूंक नजो. एक इंची बाबात तो आल्या सुखा दुखाची गजाली करता लायक करताले. पूण एकच उणेपण तो देवाचेर देवा पातये नातल्याचेर ताचेर देवाची पातये नातली. इन एथिइस्ट देवा पातये नातलो तो. देवाक पातये नातलो मनीस, जेजूचेर पातये नातलो मनीस मेडिकल चलयता. एक दीस कठीण पावस येतालो. त्या पावसाक करंट गेलो वरां सांजेची 7. त्या पावसाक त्या काळोखान एकलो भुरगो सत्री काडून भिजून भिजून धांवून आयलो आनी म्हणालो एक चीट दाखोवन तो म्हणालो हे वखद जायचे. आनी मेडिकल शॉपाच्या मनशान करंट नातलो, इन्वर्टर नातलें, टॉर्च घालून काबाडांतलें एक वखद काडलें आनी त्या भुरग्याक दिलें. भुरगो पयशे दिवन काणकोण धांवलो. इल्ल्या वेळान करंट आयलो. करंट येताना ताणें 2 सिसल्यो काडिल्ल्यो काबाटांत धांवन. एक ते उरल्या आनी एक भुरग्याक दिल्या. पळयतना भुरग्याक दी जी आसली हांगा आसा, दिवंक नोजो आसली दिल्या. आनी तो पळयता वखदाचें नांव. ते वखद काण गेल्यार ताची आवय, त्या भुरग्याची आवय मरता. सगळो खांपलो तो, घामान भिजलो तो. हडन्न ताका उडास आयलो. ताच्या बापायन ताका एक जेजूचें पायनेल दिल्लें. तें पायनेल नाका म्हणून ताणें कोणशाक दवरलें, मातयेन घातलें ताका. पूण बापायन ताका म्हणलें, आले पुता तुका संदिग्ध परिस्थिती उपजताना, तुका कश्ट येताना ह्या जेजू कडेन माग. उडास आयलो ताका त्या पायनेलाचो. त्या भुरग्याचें वखद आवयन काण केलें जाल्यार आवय मरता. आपाय आसा बापायन सांगल्या उतराचो उडास आयलो. ते पायनेल ताणें घट्ट धरलें. जिणेंत पयले फावटी ताणें मागचें. हिन एथिइस्ट घट्ट पायनेल धरलें खंय आनी मागलें खंय, जेजू बचाव कर त्या आवयक म्हण.
कितलो वेळ मागला ताका आतां कळीत ना. फाटीं आयलो. इल्ल्या वेळान तो भुरगो धांवून येता फाटीं, करसण करसण धांवून येता. आनी चिंतलें आतां जाली गत. आनी भोवशा वखद आवयक दिलें आनी आवय कितें अवघड घडलें. हो सगळो कांपलो रॉंग वखद दिल्ल्या खातीर. भुरगो करसेण करसेण भिजोन भिजोन धांवणेन म्हणटा, अंकल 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 सॉरी अंकल सॉरी अंकल. काल जालें वता, सॉरी सॉरी तुवें दिल्लें वखद आणे वय हांव खाण म्हूण आमसर घरा धांवतालो. आमच्या घरा वचोंक एक व्हाळ आसा, व्हाळाक एक पांपाळें आसा. पांपाळ्यांक वता तुमी? हां, त्या पांपाळ्यांतल्यान हांव चलतना एका हातान सत्री आनी एका वखदाची सिसली. ही सत्री ह्या हाताक आनी सिसली ह्या हाताक काण घेवन पांपाळ्यांतल्यान येताना सिसली व्हाळा पडली. सत्री ह्या हाताक आनी सिसली ह्या हाताक हाडया म्हणून पांपाळ्यांतल्यान येताना सिसली व्हाळा पडली. आनी एक वखद दिता गेले पयशे ना म्हजे लागीं. बाबू कितू व्हाळाची वा म्हणालो मेडिकल शॉपाचो. पडलें उदकाक बरें जालें. तुवें पयशे दिवचे नाका पुता, 2 बोतली व्हर म्हणालो आनी 2 दिल्यो ताका फ्री. बाबा भयणी, जेजू कडेन मागलें मेळना म्हण चिंती नाका. लेट जावं पुरो, फाल्यां मेळों पुरो, परवां मेळों पुरो, आनी एका रुपार तुका मेळों. देखून प्रार्थिसुनी ओ मगणे, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗಳೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆನಂದ आरोग्य ನೀನು पडेयुवे. देखून देवाकडे कांय उणें ना. देखून मागणें करचें जाल्यार आमच्या भावार्थाचें पोशाण जायचें. आमच्या घरा म्हण जाती आसात, पेटो आसा, माजर आसा. त्या पेट्याक मोठो करून कितलें बरें खाण व्हरून घालता हांव पळया गे. आमच्या घरा आंगणांत झाडां आसात, तीं झाडां बरीं कर आमच्या खातीर कसलें पुरो वखद ताका आमी सारें घालता हांव पळया गे. आमकां देवाच्या सारक्याचो आनी रुपाचो आत्मा आसा. त्या देवा सारकें जायचें जाल्यार भावांनी भयणी, हांवें आनी तुवें एक खाण काणें. हांव 3 उमेदीं खाणां आसा, आमी घरा वचून मागणें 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 नंबर 1 देवाचें भितर हो बायबल. आमची आवय बापूय, आमची बोडली माय, तांचे लागीं हो बायबल नातुल्लो. कोंकणी ट्रान्सलेशन कांय थोडो वांटो मात्र आसुल्लो. आतां पळय आमी बागी मनशां, ती निर्भागी म्हण न्ही, आमच्या कडेन सगळो बायबल आसा. तुजे लागीं आनी म्हजे लागीं म्हजोच म्हणलो एक बायबल आसा जे, म्हजोच म्हणलो एक बायबल आसा जे, तो आमी वासीजे. तें म्हजें कान, तुजें उतर दिवो म्हज्या मेटाक, उजवाड म्हज्या वाटेचो. कार्लो कार्टो म्हणलो हत बरें ना म्हणटा, म्हाका हांवें बायबल सगळो म्हज्या जिणेंत वापरला आनी बरें गेलें. मरतना म्हज्या पेटेंत कुरीस आनी पोता बराबर आमी कितलें बरोयता. आमकां विल्ल मरतना नेकलेस घालना म्हाका पेटेंत दवर म्हळ्यार म्हळें मरतना एंत कापड न्हेसयलें म्हाका, लोक गेले म्हाका. तुका आनी म्हाका देवाचें उतर म्हणटा, तुका मागचें म्हणटाय न्ही पयलें मागणें. आज बायबल वाचचें न्ही, स्टडी करचो वेळ आयला, स्टडी करीचे. तरी जिणेंत मरच्या पयलें एक पावटी म्हणे सगळो बायबल थोडी बियेता नाका कंप्लीट करचो ना. कंप्लीट केलो मेलो जाल्यार हांव ना, परतून वास. हांवें मस्त बडी कंप्लीट केला, मोर होणा अजून मस्त बडी कंप्लीट. सेमिनार गेता हांव सदां एक चॅप्टर वाचून मस्त बडी कंप्लीट जाला. देखून बाबा भयणी, हें दिरवें तुज्या घरा दवर. दुसरें येवकारिस्त. थॉमस मोर म्हणलो लायक, इंग्लंडाच्या चान्सलर तो हर एक दीस मिसा घेतालो गे. इतली राटावळ ताका आसली. कुटमा सांगाता काजारी मनीस तो. कोणेंय विचारलें गे, हे दवरलो मनीस तूं, तुका मिसा घेवंक वेळ मेळटा गे? हां, त्या खातीर हांवें मिसा घेवचें म्हणालो गे. सगळो दीस म्हजी तकली विजी राटावळी तकली खाता. म्हाका येवकारिस्तांतलो जेजू गटाय दिता. देखून हांवें मिसाक येवचें. देवाचें उतर वास पावट आसल्या प्रमाणे आयतार वचून हेरां दिसांनी मिसाक ये. येवकारिस्तांतलें कान म्हज्या आत्म्याचें पोशण, तें व्हडलें मागणें. मीस व्हडलें मागणें. नंबर 1 बायबल वाचचो, देवाचें उतर मागणें. नंबर 2 मीस व्हडलें एक मागणें.
आनी उरलें आसा आमचे दिसपट्टी आमी करची मागणी आहात तेर्स जावं पुरो चलती मागणी जावं पुरो नोवेन जावं पुरो वेर बूक वाचचें जावं पुरो आमची दिसपट्टी मागणी उबी दोतोन जावं पुरो ही पुरा मागणी आमकां देवाच्या लागीं हाडटात. देव आमचो एक रचणार पोसणार सांबाळणार आमचो तो मोग करता. त्या देवाक वचूचें एक अपुर्ब्याचें गीत आसा येसू ये कैसा कुंभार बैया आयकलां तुमी तें येस अपुर्ब्याचें गीत आसा तें गीत पयलें गावया मागीर इल्लें एक्शन करया कित्याक थोडीं कांय इल्लें गोड तुकता तें देखून इल्लें गोड तुकचें इल्लें रावच्या खातीर येसू ये कैसा कुंभार बैया वसराड गावचें मागीर आमी तें एक्शन करन बरें करन गावचें. उतरां अशें आहात येशू है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार काला बनाया गोरा बनाया जैसा बनाया अच्छा बनाया लंबा बनाया छोटा बनाया मोटा बनाया पतला बनाया लड़का बनाया लड़की बनाया हमको बनाया. ओके रिदम गलता बरे ताळी पडून आमचे शिक्षण यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार बरे हिलांगालया यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार काला बनाया गोरा बनाया काला बनाया गोरा बनाया जैसा बनाया अच्छा बनाया जैसा बनाया सुपर बनाया यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार. आता उभे रावचें येशू है येशू हांगा आसा येशू है कैसा कुंभार कशें करता मुडकी ते वाटते पॅकडे लागून आयले ओके कुंभार भैया येशू है कैसा कुंभार ओके या यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार. काला बनाया गोरा बनाया काला बनाया गोरा बनाया जैसा बनाया अच्छा बनाया जैसा बनाया सुपर बनाया यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार. लंबा बनाया छोटा बनाया लंबा बनाया छोटा बनाया जैसा बनाया अच्छा बनाया जैसा बनाया सुपर बनाया यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार. मोटा बनाया पतला बनाया मोटा बनाया पतला बनाया जैसा बनाया अच्छा बनाया जैसा बनाया सुपर बनाया यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार. लड़की लड़का बनाया लड़की बनाया लड़का बनाया लड़की बनाया जैसा बनाया अच्छा बनाया जैसा बनाया सुपर बनाया यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार. हमको बनाया तुमको बनाया तुमको बनाया तुमको
तुमको बनाया, हमको बनाया, तुमको बनाया, जैसा बनाया, अच्छा बनाया, जैसा बनाया, सुपर बनाया। यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार, यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार, यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार, यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार। ಅದು ಬರ हालेलुया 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Sumian Jesus. Sumian Jesus. Tu mazo dhani. Tu mazo somi. Tu mazo east. Tu mazo rai. Tu makazai. Sumian Jesus. Tu mazo rai. Tu makazai. हरिये का घडिये हरिये का वेळा हांव न्हिदताना हांव उठताना हांव बसताना हांव चलताना हांव उलयताना हांव चिंतताना हांव वावरताना सोमियान जेजू तू म्हजो राय तू म्हाका जाय हालेलुया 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 बसया भावां भयणीनो निमाणे मागणे करताना कशें मागणे करचे मागणे करूंक इत्त आनी तिच्च रीत म्हणना बेस्ट मागणे करची रीत वगेत्त बसचें काल करचें बेस्ट तुम जाणा जो मारी वियानी सांगलें घडीत हय मोड आसा तुमकां एक रयत तो पळयता सदां गाद्या घेच्या पयलें इगर्जे मुखल्यान येतालो गाद्या घेच्या पयलें येवन बांकार बसतालो फाटल्या बांकार बसतालो मागीर वतालो सदां तितू संवय ताची देखून ह्या भाग्यवंतान जॉन मारी वियानी विचारलें खंय तूं सदां इगर्जेक येताय न्ही खालें करताय हांव मागणें करता म्हणलो खंय तो मागणें करताय खंय हांव वोंट घालो नात कंतारा म्हणून नाय कळ्ळें मागणें करताय सदां येवन कितें म्हणलो तो हांव जेजू पळयता हा जेजू पुरो बेस्ट प्रेयर 1 वर न्ही 2 वरांनी 3 वरांनी वरां करसीत मेडिटेशन करचें म्हणून आयकलां तुमी बसून अशें करतात बेस्ट मागणें तें तुका समाधान जाय एक बरें विंगड सुवा तुज्या रुमांत घरा भितर खंय जावं पुरो बस कित्याक म्हळ्यार आयच्या कालच्या मनशाक मोबायल आसल्या वरवीं इंटरनेट आसल्या वरवीं कोणा कडेन खंय नेटवर्क मेळटा मनशाचें तोंड पळोवन नेटवर्क मेळना आनी त्या घरा वचोन नेटवर्क मेळना मनीस इतलो बिजी की मनशाची वळख ना कित्याक मनशाची वळख ना म्हळ्यार पयलें देवाची वळख जायचे आजकाल पळय एक बड्डे आयल्यार सारकें विश करूं मनशाक वेळच ना एक फोन करूंक वेळ ना इतलो बिजी तो हातीय बिजी पांयय बिजी पोटय बिजी फाटय बिजी बसल्या कडेन बिजीच तो बसल्या कडेन ताका मुयो घातात पांयाक इतलो बिजी की कितें करता कोणा कळीत ना अस जाल्यार हांव संवसारांत भावांनी भयणी हांव आनी तूं आसा देखून आज आमकां आज बरो विशय दिला भावा भयणी इतलो वेळ आसा न्ही तुज्या सोमया खातीर इल्लो म्हणी करसी बेस्ट बसिल्लो वेळ मावण कोणा कडेन उलयनाका 5 मिनटां मागणें कर उपरांत हांवें दोळतो म्हळें बायबल जाल्यार बायबल काणे वास दिसाक 1 अध्याय म्हणी वास नंबर 3 फावट आसा तुका मिसाक वच बेस्ट तें नंबर 4 तुवें दिसपट तें मागणें खंयचो शिकलाय पळय बायपाट येता ती पुरा सांगचें म्हणना पटापटा पुरा सांगून आखरे काय एक उतरां तुका 4 मागणी सकाळ सांग बरें करना सांग म्हणजे देवा म्हजे सायबा सत म्हणटा मागणें बोरचें विधान मागणें भरोशेचें विधान मागणें दुखीचें विधान मागणें मोगाचें पुरो वायर म्हणटाय म्हणू पूण ती बरीं करना म्हण उबे रावण बस करे मागणें करियत तुवें बसोवन मागणें करियत पळया दिमी घालून मागणें करियत वा हात वयर करून मागणें करियत दोळे दांपून मागणें करियत दोळे उक्ते करून मागणें करियत
वोट धांपूण मागणें करियेत, कान उक्ते दवरून मागणें करियेत, कूड एकाग्रतान दवरून मागणें करियेत, सोलोनंत तुवें मागणें करियेत. मस्त जाणा सोलोनंत तेच करता पळयलें तुमी, सोलोनंत तेच करतात. बस सारे तानाय तुवें मागणें करियेत. आतां ते कोंत करून कितलीं जाणां मागणें करनात. बस सारे तानाय मागणें करियेत. निदोणी मागणें करियेत तुवें, निदोणी मागणें करियेत. सोम्यागर गांधी बुकांतले मागणे वाचयेत, स्पॉन्टेनियस मागणे, अर्गां जेजू, आराधन जेजू, ओगलाप जेजू, वंदन जेजू, स्तुती जेजू, पळय कितलें बरें मागणें. पळया तुज्या बुकाच्या की 10 वांट्यांनी बरें मागणें हें जाता तितले बूक इल्ले पयस दवरून काळजांतान मागणें कर बाबा भयणी. सोम्या जेजू एस्तेरान कशें मागणें केलें म्हळ्यार तिणें बूक व्हरूंक ना, तिणें मिलिटरी व्हरूंक ना, तिणें काळजांतान मागणें केलें. तुजें स्पॉन्टेनियस मागणें कर, काळजांतान वाळलेंत मागणें तें बरें कर, बरें कर कर. रोड होवन मागणें करियेत, दुकां गळोवन, सदांय दुखी सायबीण जायनाका. रोड होवन मागणें करियेत, खुशेन मागणें करियेत, खुशेन मागणें करचें भारी बरें. ओके, खुर्साची वाट करून मागणें करियेत, वेणां करून मागणें करियेत. कितल्यान म्हणे यात्रीक पयन करून मागणें करियेत, वा तेच करून मागणें करियेत. खंयचें करताय बाबा भयणी बरें कर. घरा पळय इतलें जेवण रांदच्या बदलाक बरेंशें इल्लेशें रुचीक कर. अमृता म्हणटा आमी न्ही गे, देखून बोट पुरा लेवता तितलें बरें जालां म्हणटा. तुजें मागणें तशें जाय. तूं इतलें बरें नुस्तें रांदताय न्ही, ओके, इतली बरी बिरयानी करताय न्ही, ओके, इतलें बरें डिश करताय न्ही. तुजें मागणें कशें आहा पळय, पोंद लागलां पळय मागण्याक, कोरपा लागी मागण्याक पळय. तूं बरें जेवण तयार करताय भयणी, बाबा बरें मागणें कर सदांय. तुवें सेमिनारीक वचोचें म्हणना मागणें करूंक शिकोवंक, कोव्यांत वचोचें म्हणना मागणें करूंक शिकोवंक. तूं खंय आसाय पळय थंय मस्त विधान हांवें सांगलें तान तूं कर. बरें करन, एकाग्रत करन, जेजू कडेन जेजू मागिल्लें दिता म्हणल्या बरोवशान मागणें कर. ताचे की चड गरज आयकोवचें. बाबा फ्रांसीस म्हणटालो आमचे कान काळजाक बसयचे खंय, कान काळजा बसयचे, काळजांतावन आयकचें. आमी मागणें करतना देवसारा की बेन दिसता खंय, मागणें करतना देवसार धांवता खंय. देखून हांवें आनी तुवें ह्या संवसाराच्या राटावळीन भरल्या संवसारांत जाता तितलो वेळ सोम्या सांगाता मागणें करया, की तेन्ना आमकां निमाणें सर्गा व्हरून पावचें. आनी त्या वेळार आमच्या घरांतय समाधान येतलें, वैयक्तीक रितीन येतलें. जाता तितलें सायलेंट, सायलेंटाचें स्पेलिंग पळया, SILENT. आनी इंग्लिशांनी शब्द आसा लिसनिंग, लिसन, LIST, दोनाचे शब्द एकच, स्पेलिंग एकच. सायलेंटाचे शब्द स्पेलिंग एकच, लिसन. आयकजे, आयकजे, आयकजे. देव उलयता, देव उलयता दुसऱ्या मनशां मरिपात. आवय मरिपात उलयता, भयणी मरिपात उलयता, धाकट्या पुता मरिपात उलयता, मलगड्या आबा मरिपाती तो उलयता, पेपरा मरिपात उलयता, विगरा मरिपात उलयता, गुरकारा मरिपात उलयता, गेल्ल्या कडेन उलयता, ऑफिसांत उलयता, बसार उलयता. देव कसो उलयता पळया. मध्यान रातीर आयले 4 जण तरणाटे कार घालून, आनी एका तरणाटे आपोवंक वरां 10 उतरल्यांत. आवयर म्हळें तुमी वचा, म्हजो पूत येना आज. तशें जायना आंटी, ताणें येजेत. आवय म्हणालें ना वचो नाका तूं, ते वचोन दिता, तूं वचो नाका. तो खंय आयकता. हे 6 जाण आसात. आवयर मस्त वताय कितें, वचो नाका पुता, राती वचो नाका, आज नाका तुका. पळया आयकोव येतें, आयकोवना तो उठलोत, भायर सरलोत, धवळ जालें. मुखल्यान 2 बसल्यात कारार, फाटल्यान एक बाकी आलो, वो बसलो. ती 1 जण फाटल्यान, 2 जण मुखल्यान. आवय गेली कारा कडेन म्हणाली, आले पुता तुमी आयकना व्हडणी वसा. चक्कर तरणाट्या म्हणाली, एक उडो आसतो वरा, तुमी रिते वचो नाकात, जेजूक वरा. तुमचे वट्ट कोणा वरा. कितें म्हणाला वता एकलो तरणाटो, आंटी आमच्या कारार येतलो तो फुल्ल जाल्या सीट, तुज्या जेजूक सीट ना, जाय जाल्यार डिक्केर बसोवन दी. आंटी आमच्या कार येतलो तो फुल्ल जाला, 5 सीटीने 5 सीट फुल्ल जाल्यार तुजो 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 जेजू जाल्यार काराच्या डिक्केर बसोवन दी. तें घडीच सांगता. मुखार गेले ते कितें जायना जालें की जालें. 5 जण अंतरले. पूण तें घडीच सांगता ती काराची डिक्की आसा पळय, ताका एक गीट पडोवंक ना.
ते कार पळयतना दिक्की तशी उरची ना म्हणटात, पण ती पळयत आसतना एक गीट पडवना. आमचो जेजू मुकल्यान सीट ना खंय बसून दिवचो न्हू, डिक्केर बसलो तो, ताणें डिक्की सांबाळली. कितें जावन आमकां संदेश इतलो आसा, आमचे संगाता जेजू आसूं दी सदांय. पयनाक भायर सरतना मागणें कर, पयनाच्या मदेगात मागणें कर, सकाळीं तान आकाळी पर्यंत मागणें कर, जेजू तुका सांबाळटलो. निमाणें गीत आमी गावया. देवा तुती सुवेना, देवा बजी सुवेना, हे जीवावरेगू आमच्या जिवनेच्या निमाणे पर्यंत, सकाळीं तान सांज पर्यंत, मध्यान तान फांत्या पर्यंत, हरी एका घडये हरी एका वेळार जेजू युक्करिस्तांतले जेजू म्हाका तांगता त्या प्रमाणे, म्हज्या पुरसोते प्रमाणे हांव मागणें करतां. मागणें करिनासतना हांव उठना सकाळीं, मागणें करिनासतना हांव न्हिदना राती. इज अ प्रिंसिपल, एडॉप्ट दीस प्रिंसिपल. मागणें करिनासतना हांव उठना सकाळीं, मागणें करिनासतना हांव न्हिदना राती. भुरग्यां कडेन दिसतालें, भुरग्यानो तुमी राती न्हिदोंगेच्या पयलें करचें निमाणें काम खंयचें, पांय उखलून बेड्डार दवरचें म्हणलें. तें पांय उखलून बेड्डार दवरचें न्ही, निमाण्या बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. उठलो जाल्यार परत सकाळीं करता, नाल्यार हें लास्ट. देवा स्तुती सुवेना, नेवा बजी सुवेवना. उबे रावया सकाळ आमी सुम्याची स्तुती करया. आमकां जिवीत दिलां, आमकां बरेंपण दिलां, तें बरेंपण केलां सगळ्या देवाक स्तुती करया आनी ताळयो पेटोवन ದೇವಾ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದೇವಾ ಜಪಿಸುವೆನಾ, ದೇವಾ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದೇವಾ ಜಪಿಸುವೆನಾ. ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ, ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ, ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ, ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ. ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ, ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ. ದೇವಾ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದೇವಾ ಜಪಿಸುವೆನಾ, ದೇವಾ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದೇವಾ ಜಪಿಸುವೆನಾ. ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಹಾಡುವೆನಾ, ಶಬ್ದದಿಂದ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಹಾಡುವೆನಾ, ಶಬ್ದದಿಂದ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ. ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ, ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ, ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ, ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ. ಯೋಬನಂತೆ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದಾವಿದನಂತೆ ಕುಣಿಯುವೆನಾ. ಯೋಬನಂತೆ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದಾವೀದನಂತೆ ಕುಣಿಯುವೆನಾ. ಯೋಬನಂತೆ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದಾವೀದನಂತೆ ಕುಣಿಯುವೆನಾ. ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ, ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ, ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ, ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ. ಮರಿಯಳಂತೆ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ಮರಿಯಳಂತೆ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ಪೌಲರಂತೆ ಪ್ರೀತಿಸುವೆನಾ. ಮರಿಯಳಂತೆ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ಪೌಲರಂತೆ ಪ್ರೀತಿಸುವೆನಾ. ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ, ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ, ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ, ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ. ಈ ಜೀವ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ,
ನಿಮ್ಮ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ Hallelujah, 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 Praise the Lord. Hallelujah. अर्गा बापाक होगळाप जेसू जय जय पवित्र आत्म्या आता आणि सदा सर्वदा आता आणि सदा सर्वदा हरसिल्लें जावं सोम्याचें नांव हरसिल्लें जावं सोम्याचें नांव आता आणि सदा सर्वदा हालेलुया होसाना हालेलुया hallelujah. मारादीक बाप बॉनिफेस पिंटो मारी फाद समी जेसू आमच्या लागीं उलयलो आनी आमचें रातीचें जागरण बरें जालें वय गी कितलें बरें जालें तितल्या जोरान ताळयो पेटोवन देवा घरगान ह्यो क्लाबिया समिया जेजूक वय आमच्या मोगाळ ह्या जागांनी तांचो मोलादीक वेळ आमच्या सांगाता करसून हांगासर मुखेलपण घेतलां वय मो प्रेज द लॉर्ड तुमकां पळोवन म्हाका वर्त संतोश कित्याक तुमी बाळोक जेजूक मोगाची मोगाची देखून सगळी रात ताच्या सांगाता वेळ करसून तुमी निर्णय घेतला वय गे देखे नाशिल्ल्यांक हात मेळोन म्हणा कॉंग्रॅच्युलेशन म्हण सांगा व्हेरी गूड वय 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 मो सगळी रात जागरण करचें म्हण निर्धार घेतला की आतां इल्ल्या वेळान वेचें म्हणून चिंतलां न्हीद येताना वेचें म्हणून रावचें म्हणून चिंतलां मो तर जेजू बारीचसो संतोष प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्या न्हू मानादीक बाप बॉनिफेस पिंटो आनी घेतलेलो विशय जावन आसा रेस्टलेस हार्ट्स इन ए नॉयसी वर्ल्ड म्हणून रेस्टलेस हार्ट्स इन ए नॉयसी वर्ल्ड सांगा रेस्टलेस हार्ट्स नॉयसी वर्ल्ड म्हळ्यार कितें जायतो आवाज असो संवसार ताचे मदें आमची काळजां कितें जाल्यांत रेस्टलेस जाल्यांत तर मागण्या द्वारे समियाच्या एकवटांत कशें आमी संपूर्ण तरान समियाच्या एकवटान जियोयेत की म्हणून बरो संदेश तांणी दिलो वय मो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आतां हांव तुमच्या सांगाता नियाळ करतलो when life breaks us Christ heals our wounds म्हणून when life breaks us Christ heals our wounds praise the Lord hallelujah जेन्ना जिवीत आमकां पापसिता पिडेस करता समी जेजू आमकां गुण करता वय संवसार आमकां कितें करता पिडेस्त करता संवसारी वंदवणी आमकां पिडेस करता संवसारी राटावळे आमकां पिडेस करता आसतना समी जेजू आमकां कितें करता गुण करता प्रेज द लॉर्ड देखून मोगाचें आमचो वेळ चड आनी चड समियाच्या हाजरपणांत आमी करसिया आनी ताचें आराधन आमी करया तूं पवित्र देव म्हणून जशें शाद्राक मेशक आबेदनेगोन उज्याच्या आत्यान मागणें केलें तशेंच पावल आनी सिलासान बंदडेंत आसतना मागणें केलें दानियल प्रवादीन सिंहाच्या धुलींत आसतना सयत मागणें केलें तशें मोगाचें नांव आमी हांगासर ह्या राती ह्या अपुर्बेच्या सुमधूर राती मागणें करया आनी गावया तूं पवित्र देव इस्रायलाचो देव तूं पवित्र देव तू पवित्र देव तू पवित्र देव तू पवित्र देव तू पवित्र देव इस्रायलाच्या स्तुतीसी असणार वस्ती कसो देव तू पवित्र देव इस्रायलाच्या स्तुतीसी असणार वस्ती कसो देव तू पवित्र देव
इस्रायेलाच्या स्तुतीचे आसनार वस्ती कसो देव तो पवित्र देव इस्रायेलाच्या स्तुतीचे आसनार वस्ती कसो देव तो पवित्र देव हालेलुया होसाना हालेलुया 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 Paula Silasat बंधन के सुटैले Paula Silasat बंधन के सुटैले बंधन स्तुती करताना सोडवून दिम तू आयलोय बंधन स्तुती करताना सोडवून दिम तू आयलोय देवा आमका सुटका दी देवा आमका सोडवून दी देवा आमका सुटका दी देवा आमका सोडवून दी पवित्र देव तो पवित्र देव सुटका सोडवणला बोसो पवित्र देव तो पवित्र देव सुटका सोडवणला बोसो पवित्र देव तो पवित्र देव तो पवित्र देव तो पवित्र देव तो पवित्र देव इस्रायेलाच्या स्तुतीचे आसनार वस्ती कसो देव तो पवित्र देव इस्रायेलाच्या स्तुतीचे आसनार वस्ती करतो देव तो पवित्र देव शत्रक मेशक अबेदnego उच्चांतले राखले शत्रक मेशक अबेदnego उजांतले राखले उच्चान स्तुती करताना तलवारे ते भरले उजान स्तुती करताना तणवारे ते भरले देवा आमका सुटका दी देवा आमका सोडवून दी देवा आमका सुटका दी देवा आमका सोडवून दी पवित्र देव तो पवित्र देव सुटका सोडवणला बोसो पवित्र देव तो पवित्र देव सुटका सोडवणला बोसो पवित्र देव तो पवित्र देव तो पवित्र देव तो पवित्र देव तो पवित्र देव इस्रायेलाच्या स्तुतीचे आसनार वस्ती कसो देव तो पवित्र देव इस्रायेलाच्या स्तुतीचे आसनार वस्ती कसो देव तो पवित्र देव हालेलुया होसाना हालेलुया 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 Hallelujah.
प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तुमच्या लागी पवित्र पुस्तक आसा गी हाडला की तुमी पवित्र पुस्तक इल्लो हातान घे आपल्या तुमचं पवित्र पुस्तक आमी मोगाच्यान आमचे पवित्र पुस्तक आमी कॉन्सेक्रार करया देवाक आमी समर्पण दिवया आनी तुमच्या लागी पवित्र पुस्तक ना जाल्यार तुमचो हात इल्लो वयर धरा पवित्र पुस्तक तुमच्या हातांत आसा म्हण चिंता आनी म्हज्या उपरांत सांगा हो म्हजो पवित्र पुस्तक हो म्हजो पवित्र पुस्तक म्हजो पवित्र पुस्तक म्हजो देव बाप या पवित्र पुस्तका मारिफात पुस्तका मारिफात म्हज्या लागीं उलयता म्हजे लागीं उलयता हांव कोण म्हण हांव कोण म्हण देवाचें उतर म्हणटा देवाचें उतर म्हणटा तें हांव जावन आसा हांव जावन आसा हांवें कितें जावयेत म्हण हांवें कितें जावयेत म्हण देवाचें उतर सांगता देवाचें उतर सांगता तें हांव जावंक शकता तें हांव जावंक शकता कितें हांवें करियेत म्हण कितें हांवें करियत म्हण देवाचें उतर आमकां सांगता देवाचें उतर म्हाका सांगता तें हांव करूंक शकता तें हांव करूंक शकता देव म्हजो मोगाळ बाप देव म्हजो मोगाळ बाप हांव हांव ताच्या मोगाचें बाळ तुज्या मोगाचें बाळ देव म्हजो मोग करता देव म्हजो मोग करता देव म्हज्या पक्षान आसा देव म्हज्या पक्षान आसा देखून वायटाची सकत देव वायटाची म्हाका कांयच बाधा करूंक कांयच सकना पद करूंक सकना म्हज्या साल्वासावंस म्हज्या सर्वांत सांस देवाची खुशी देवाची खुशी आनी हांवें हेरांकी आनी हांवें खरें ती देवा लागीं हाडीसय देवा लागीं हाडीसय आनी सोम्यातय सम्यातय सोडवण जोडीसय सोडवण जोडीसय हेंस म्हजें मिसांव हेंस म्हजें मिसांव आमेन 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 प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया हालेलुया. दयकन बसात मगाच्यान तर मगाच्यान आमी जाणा जाल्यार पवित्र पुस्तकाचो महत्व वय मग पवित्र पुस्तक कितें समजयता आमकां आमी कोण म्हण पवित्र पुस्तक सांगता तें आमी जावन आसा आमी कोण म्हण पवित्र पुस्तक सांगता तें आमी जावन आसा सकट म्हणा आमी कोण म्हण पवित्र पुस्तक सांगता तें आमी जावन आसा आमी मोगाच्यान आमी कितें जावयेत म्हण पवित्र पुस्तक कितें सांगता जुवांवचें तिसरें पत्र काडा थंयसर पवित्र पुस्तकांत जुवांवचें तिसरें पत्र जुवांचो वांजेल आसा ताजे उपरांत पत्रां आसा 3 आनी उगडापणाचो बूक आसा 4 बूक आसा जुवांचे वय मो जाणान मो तांचो तिसरें पत्र आनी तांचो एकच अध्याय असो ओन्ली 1 चॅप्टर थंयसर दुसरी वळ अशें म्हणटा मोगाच्या इश्टा तुजी आत्मीक भलायकी बरी आसल्या बरी तुजी कुडीची भलायकी बरी आसूं दी आनी हेर सर संगतींनी तुका बरेपण लाभोवन दी म्हणून म्हजें मागणें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा मोगाच्या इश्टा मोगाच्या इश्टीने बगले नासल्या पळोवन सांगा मोगाच्या इश्टा मोगाच्या इश्टीने तुजी भलायकी आत्मीक भलायकी बरी आसल्या बरी तुज्या कुडीची भलायकी बरी आसूं दी आनी हेर सर संगतींनी तुका बरेपण लाभोवन दी म्हणून म्हजें मागणें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्यान पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा आमकां आत्मीक बरी भलायकी जायची कसली बरी भलायकी जायची सांगातास कसली बरी भलायकी जायची कुडीची बरी भलायकी जायची सांगातास सर संगतींनी बरी भलायकी आसा जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आज हांव फादर मुल्लर्सा गेलो मेडिकल टेस्ट करूंक हांवें 2-3 वर्सां जालीं म्हजे कुडीची सगळी मेडिकल टेस्ट कर आमचे पाद्र्या म्हणटात परतून परतून वचत जेत म्हणून म्हणल्याक हांव गेलो आनी सगळे टेस्ट केले थंयसर युरीन टेस्ट ब्लड टेस्ट ECG आनी काले इको आनी सगळें करतात न्ही गे हय हा आनी थंयसर हांवें पळयलें कितलोसो लोक आमचो कोंकणी क्रिस्तांव लोक थंयसर आयला तांकां विविध तराची पिडा थोड्यांक तकलेची पिडा थोड्यांक काळजाची पिडा थोड्यांक रक्ताची पिडा जिरवणेची पिडा हाडांची पिडा म्हणजे सगळे टेस्ट करता आसतना ते सगळे टेस्ट नॉर्मल आयले म्हाका भारी संतोश तुमच्या सांगात हांव देवा गर्गा आनी सगळो दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हाका न्हू कुडीचे सर विश्वे ऑर्गन्स बऱ्या तरान आसता आसतना आमकां संतोश वय गी पूण कुडीचे पिडा आयलेल्यांक कितले कश्ट म्हाका बगलें थंयसर कितले जाणां रडतात आनी थंयसर एकली आसा तिका कसले की ब्रेनाची समस्या आसा ती MRI स्कॅन करूंक आसा खंय पूण ती तकली धरून बसल्या हांवें म्हळें कितें जालें म्हाका तकली गुल्ल्या बरी जाता हात पाय कामतात हांवें म्हळें कितें जालें म्हाका MRI स्कॅना वचोंक नाका फादर म्हजे खातीर मागा म्हजे हात पाय कामतात MRI स्कॅना भितर वचोंक ती भियेता देखून आतां त्या तकलेंत मेंदवा भितर आसल्या समस्याची चड तिच्या मोतीक एका तराची पिडा म्हण म्हाका बगलें न्ही गे म्हाकाचे न्हू देखून देवाचें उतर म्हणटा आमकां कुडीची बरी भलायकी आसल्या बरी मोतीची बरी भलायकी जायची काळजाची बरी भलायकी जायची आनी आमच्या भोगण्याची बरी भलायकी जायची आमच्या अंतस्करणाची बरी भलायकी जायची आनी सर संगतींनी बरी भलायकी जायची प्रेज द लॉर्ड
शिकचो भुरगो जाल्यार शिकपांत बरें करून शिकत जाय. काजर जावचो जाल्यार काजर जाल्लो जाल्यार काजरी जिवितांत ताका बरी भलायकी जायची. हांव एक आसा की धार्मीक जावन आसा, धार्मीक जिवितांत देव आपोवण्यान ताका बरी भलायकी जायची. जावं दी विदूर जावं दी, या उतर प्रायस जावं दी, या जुजारी झुजन आसा थंयसर, या इंजिनियर जावं दी, या व्यापार करता आसा, या शेताभाटान काम करता, खंयसर तो काम करता, ताका संपूर्ण परिपूर्ण तरान सवकासाय दादोसकाय संतोष आसत जाल्यार ताका संपूर्ण बरी भलायकी आमी म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. इनर हिलिंग म्हळ्यार होलिस्टीक गुड हेल्थ. होलिस्टीक म्हळ्यार सर संगतीनी बरी भलायकी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हाका जेन्ना पळयत पुस्तकांत कीर्तन 140:7 तिसरी वळ म्हणटा, साम 147:3 सर्वेस्पोर देव म्हणटा, हांव पापसाल्ल्या काळजाच्यांक बरी करता आनी तांचे घाय हांव बांदता, या गुण करता. प्रेज द लॉर्ड. पापसाल्ली म्हळ्यार कितें? एका जाग्यार पाद्रापान विचारलें भुरग्यांक पापसाल्ली म्हळ्यार कितें? तो म्हणलो, भुरगो म्हाका पापस म्हळ्यार गोता, पापसाल्ले म्हळ्यार गोतना. पापस म्हळ्यार गोता न्ही, पापसाल्ले म्हळ्यार कितें गोतना? वय भुरग्यांक गोतना पापसाल्ले म्हळ्यार. पापसाल्ले म्हळ्यार कितें? पयलें जाल्यार पणस पापशिताले न्ही, आनी कितें गरे पापशिताले, आनी कितें पापशिता तुमी? आंबो पापशिताले न्ही, आतां बरें करून कातरून खातात. पापशिताले. पापशिताले म्हळ्यार पिंचें, पिंजलेलें काळीज. काळीज पिंजून वता की रक्तावासाचें काळीज पिंजिना जाल्यार ही भितर भोगणाचें काळीज पिंजयेत, पिंजयेत, पापसयेत. दुखेस्त, सॉरोफुल हार्ट, डिप्रेस्ड माइंड, निराश जाल्लें, देदेस्पर जाल्लें काळीज मौन. सर्वेस्पर देव कितें करूंक आशेता? बरें करूंक आशेता. देव आशेता आमी संपूर्ण बरी भलायकी जोडीचे. केवळ कुडीन बरी भलायकी असल्या पावना, मोतीची बरी भलायकी, काळजाची बरी भलायकी, आत्म्याची बरी भलायकी, संपूर्ण बरी भलायकी आमी जोडी जाय म्हणून आशेता. थोड्यांक म्हाका जेन्ना ती बरी भलायकी ना, कशें कळटा आमकां थोड्यांक ती बरी भलायकी ना म्हणून? कशें कळटा? म्हाका जेन्ना सबार जण रडोनूच आसतात, कंतिश्टच आसतात न्ही, आनी थोडी न्हिदोनूच आसतात, काम करूंकच नाका, आळसायन आसतात. आनी थोडा सबार जाणां वायट सवयांक वळख जाल्ले आसतात, सिगरेट व्हडनूच आसतात, सोरो पिवनूच आसतात, गॅम्बलिंग पयशांनी खेळूनच आसतात. आनी थोडी व्याभिचारांत आनी निश्कळपणांत पोसड्यापणांतच आसतात. आनी थोडी जाणां झगडोनूच आसतात. घोव बायलां झगडोनूच आसतात, भाव भयणी झगडोनूच आसतात, भुरगीं आनी आवय बापूय झगडोनूच आसतात, शेजारचीं झगडोनूच आसतात. म्हळ्यार संपूर्ण आंतरीक बरी भलायकी तांकां ना. आंतरीक बरी भलायकी नातले मनीस जीवघात करया म्हूण बेसरतात. जिवितांत तांकां एक अर्थच मेळना. म्हाका कसलोच अर्थ मेळना जिवितांत. एक उद्देश म्हणलो मेळना. भावार्थ सांगतात, पातयणी सांगतात, विश्वास सांगतात, अविश्वासी जातात, हेरांकी कश्ट दितात, आपुणी कश्ट जातात. तसल्या खातीर मोगाच्या आज राती आमी विशेश तरान मागया, विशेश तरान आमी मागया, मातनी आमी आंतरीक बरी भलायकी जोडून घेवया. दोलोरोसा म्हणली एकली बहीण, हांवें नांव बदलोवचें कित्याक ती दोहा काटार आसली, थंयसर तिच्या घोवा सांगता, भुरग्यां सांगता आसली. तितल्यार तिका अर्द्यांत लालान गुळे उदक आनी उपरांत ते होडी जावन आयले. उपरांत ते ट्युमर्स म्हण कळ्ळें. डॉक्टर लागीं वता आसतना डॉक्टर म्हणलें ते केवळ ट्युमर्स मात न्ही, ते कॅन्सर जावन आसा आनी ते स्प्रेड जावन आसा, जाता तितले बेगीन काडी जाय. ती सगळीच भियेली, कवजेली. त्या पिडेचे चड ती देदेस्पर जाली. भुरगीं ल्हान आसात, शिकतात, वाडोन आसात, आनी आपणाक ते सर्जरी करचें म्हळ्यार तिका भिरांत. आनी सांगात आस तिजी एक आवय आसा, तिका प्राय जाल्या. जर तर त्या आवय कळत जाल्यार आवय कितली निराश जातली, देदेस्पर जातली. देखून ती चड भियेली, कशें सांगचें कोणाकी. आनी ही पीड आयल्यार कित्याक तिका ल्हानतावन तिच्या भयण्यांनी भावांनी हल्क केलें. हल्क केलें म्हळ्यार कोता की सकला घालें आनी केदाळे हिणसिलें आनी म्हणचें आसलें, तुका पातकाचें कर्म आसा, तुका पातकाचो शिराप आसा. जर तर म्हाका ही पीड आयली म्हळ्यार सकाळी म्हणटात कितें, म्हाका शिराप पडला, म्हज्या पातकाची शिक्षा हांवें केल्ले पोखरीपणा, ल्हानपणार, तरणाटपणार, देखून म्हाका ही शिक्षा आयल्या म्हणटी. देखून कोणाक हांवें सांगचें कशें? असले निराशपणान, देदेस्परपणान ती तिका बगलें मरचें बरें, ही पीड आसचें की मरचें बरें म्हण बगलें. आनी त्या वेळार ती म्हणटा तिका तें देवाचें उतर आयलें. एका आराधना वेळार
देवाचें उतर आयलें. इजाया प्रवादीच्या बुकान 40:1 बोळ. आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 10. इजाया प्रवादीच्या बुकान 40:1 बोळ. तुम्ही जाणात न्ही कितें म्हणटा देवाचें उतर? भिये नाका, हांव आसा, हांव तुजें सगळें आसा. घाबरनाका नाका, हांव तुजो सर्वेस्पर देव. हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता. म्हज्या जैतेवन उजव्या हातांत हांव तुका उखाल धरता. हें देवाचें उतर तिका दैत दिवंक लागलें. पयले मतींत समाधान मेळ्ळें. सर्वेस्पर देव म्हणटा हांव तुज्या सांगात आसा, भिये नाका, घाबरनाका, हांव तुजो सर पदवेदार देव. सर पदवेदार म्हळ्यार म्हाका सर सकत आसा, पदवी आसा, पिडा गुण करची सकत आसा. म्हाका साध्य म्हणलें कितेंच ना. आनी हांव तुका घटाय दिता, आनी हांव तुका घटाय दिता. कोणी तुज्या आवयन, भयण्यांनी, भावांनी, या कोणी तुजी सगळीं दुस्मान आसल्या तांणी घटाय दिवचें नाका. हांव तुका आरावन धरता, पटलोवन धरता. तुजो घोव निरासलो, तुका पिडा म्हणून जावंक पुरो, घोव रडोन आसा जावंक पुरो, भुरगीं रडता जावंक पुरो, पूण हांव तुका घटाय दिता, धैर्य दिता, हांव तुका मजत दिता. म्हज्या जैतेवंत म्हळ्यार हांव तुका यशस्वी लाभयता. ह्या पिड्यान तूं मरनाय, ह्या पिडे वरवीं तुका कांयच नसताय नसें हांव तुका राखता आनी सांबाळटा. हें देवाचें उतर तिका धैर्य दिता. परतून परतून तें देवाचें उतर ती सांगता. सांगता आस ती मागण्यांत रावता आसतना परतून सर्वेस्पर देव तुज्या लागीं उलयता. आज फादर बोनिफेसान सांगलें, सोम्या सांगाता रावा तुमी. सोमी तुमच्या काळजांत उलयता, तुमच्या काळजांत तो उलयता. व्हडा मोगान तो तुमच्या लागीं उलयता आनी बुजयता. जेरेमाया प्रवादीचो बूक अध्याय 30:17. जेरेमाया चॅप्टर 30:17. हे देवाचें उतर तुमकां कळीत आसा न्ही? सांगा पळया. जेरेमाया चॅप्टर 30:17 कितें? सर्वेस्पर देव तुका हांव तुका परत्यान बरी भलायकी दितलो. सांगा. आनी हांव तुजे घाय गुण करतलो. तिच्या दुस्मानांनी तिका सांगलां, तिच्या दुस्मानांनी तिका सांगलां, ही सोडलेली सियोन कोणूच तिची पर्वा करिना. प्रेज द लॉर्ड. म्हाका तिच्या मतीन ती अंस तिका बघतलें. सगळीं आतां म्हणटात कोण ना, म्हाका देवानी सोण घाला, देवानी शिराप घाला, देवान शिक्षा दिला म्हणटा कोण ना. पूण म्हजो देव म्हाका म्हणटा परतून तो म्हाका बरी भलायकी दिता, परतून म्हजी पिडा गुण करता. हें देवाचें उतर तिका धैर्य दिता, भावार्थ दिता, विश्वास दिता. आनी ती डाक्टर लागीं वचून डाक्टरा म्हणटा म्हजी सर्जरी करा, कितें रेडिएशन आसा तें करा, आनी कितें तुका केमोथेरपी करूंक आसा करा. म्हाका धैर्य आसा म्हण ती मुखार वयता. नाजाल्यार पयलें भियेतली, कवचेतली. डाक्टरांनी ते ट्युमर्स काडले, रेडिएशन केलें, केमोथेरपी दिवंक आसली दिले, कितें चिकित्सा दिवची आसली दिली. आनी म्हाका न्हू ती म्हणटा अकरेक आतां ती पयले पडी केस पुरो गेले तिचे, पूण परतून केस आयले, पूण ती भियेली ना. कित्याक जेजू तिच्या सांगात आसचें, जेजून तिका पटलून धरचें, आरावन धरचें, जेजू बाळकासोय तिका अनुभव जालो. आनी आतां संपूर्ण तरान ती बरी भलायकी तिका लाभल्या. ती म्हणटा पयलें मोद्या आतां थोड्या वर्सां पयलें म्हाका ही पिडा आसली, ह्या पिडेंत हांव मरची आसली, पूण आज म्हाका पडयल्या कोणीय म्हणची नात ती पिडा म्हाका आसली. कित्याक आज म्हजी कॅन्सर पिडा संपूर्ण तरान गूण जाल्या. मात न्ही आज म्हाका काळजान, मनान, म्हज्या अंतस्करणान, सोमयान म्हाका नव्या बळान आनी नव्या शक्तीन म्हाका भरला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. होसाना. हालेलुया. म्हाका असल्या बऱ्या भलायकेंत देव म्हाका तुका बरो कशें काळजाची, मनाची, आत्म्याची, जिवाची संपूर्ण बरी भलायकी देव आमकां दिवंक आशेता. देवान आमकां येदळ बरी अंत, धैर्य, भावार्थ, विश्वास सगळो दिला की ना? तर म्हाका आमी सगळीं उबे रावया, परतून घेवया. कित्याक रातीचें जागरण बसून आसल्यार आमकां कितें जाता? थंयच जेम येता, थंयच पुरो जाता. तर आमी अर्गां दिवया. अर्गां दितलो सोम्या, तुका अर्गां दितलो. सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पीत दितलो. म्हाका बरी भलायकी दी देवा. सगळीं दोळे धांपांनी म्हणा, सोम्या जेजू म्हाका तूं आंतरीक बरी भलायकी दी, म्हाका संपूर्ण बरी भलायकी दी. म्हजी भिरांत पयस कर, म्हजी कावजिणी पयस कर, म्हजें निरासपण पयस कर. म्हाका तूं धैर्य दी, म्हाका तूं भावार्थ दी, म्हाका तूं भरवसो दी. म्हजी हर एक पिडा तूं गूण करूंक शकताय, म्हजे हर एक कस तूं पयस करूंक शकताय, म्हजे हर एक तातवार तूं पयस करूंक शकताय. भरोन वमतोच्या मापान, भरोन वमतोच्या मापान बरी भलायकी, सुख, संतोष, शांती, समाधान आनी आशिर्वादा तूं म्हाका दिवंक शकताय. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, जय जय तुका जेजू. हालेलुया. होसाना. हालेलुया. तुम्ही हात वयर करून ताळी वाजवा.
अर्घ दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्घ दितलो समया अर्घ दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुका स्वागत करतलो काळजां तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजां तुका घेतलो तू समजोराय म्हाका साई म्हणतलो आनी अर्घ दितलो समया अर्घ दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्घ दितलो समया अर्घ दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुझ्या हातात धरून म्हजे मेट काढतलो तुझे नाव सदांच माझ्या वांटार घासतलो तुझ्या हातात धरून म्हजे मेट काढतलो तुझे नाव सदांच माझ्या वांटार घासतलो तुझो मोग करतलो तुझ्या बळान सरतलो तुझो मोग करतलो तुझ्या बळान सरतलो बाबा म्हणून तुका उलो मारतलो आनी हक्क दितलो समया अर्घ दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्घ दितलो समया अर्घ दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुझ्या पायांक पडतलो उपकार मेळतस तुका हांव अर्घ दितलो हर एक म्हज्या गरजा तुझ्या पायांक पडतलो उपकार मेळतस तुका हांव अर्घ दितलो हातांत हांव पडताना जेजू म्हणून रडतलो हातांत हांव पडताना जेजू म्हणून रडतलो बाकी जिणी साडून तुजो आदार मागतलो आनी अर्घ दितलो समया अर्घ दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्घ दितलो समया अर्घ दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुका स्वागत करतलो काळजां तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजां तुका घेतलो तू समजोराय म्हाका जाय म्हणतलो आनी अर्घ दितलो समया अर्घ दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्घ दितलो समया अर्घ दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो हालेलुया हाले हालेलुया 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 Praise the Lord. Hallelujah. आमचो देव कितलो बरो पळय मोगाच्यान दयकन बसा आनी तुमकां सांगता एका भयणीची साक्ष ती इस्रायलांत आसा अनिता मरिया म्हणून अनिता मरिया म्हणली भयण ती बसार भयण नासली एकाच परस सैरान जाली ह्या दिसांनी तुमकां गोत आसा इराणाचे झूज आसा इराणांत मिसायल्स पडटात इस्रायलांत ते येता आसतना सैरान जाता सैरान जाल्या तक्षण बसाच्या ड्रायव्हरान बस रावयची पूण ती बसार आसली ती एकलीच आमची मंगळूरची कोंकणी दुसरे लोक दुसऱ्या देशांचो त्या ड्रायव्हरान बस रावयता म्हणटा आसतना कितें ताका ती अडकळायली इल्ले मुखार व्हरून रावयलें तितल्या भितर मिसायल आयले उजो आयलो आकाशांत आयलो खंयसर बस आसलें इल्ल्या वेळा पयलें थंयसर पडलें आनी ताच्या भितर बॉम्ब आसता मिसायला भितर बॉम्ब फुटलो आनी फुटता आसतना थंयसर लागींच आसलें एक कार सगळें देसवाट जालें आनी ती म्हणटा जर तर बस थंयच रावुल्लें जाल्यार सायरन जाल्ल्या तक्षण रावुल्लें जाल्यार
त्या बसार आसली सगळी मूर्ती आसली आनी ही बहीण मूर्ती आसली आनी ती म्हणटा गांवांत तिचो पती आसा भुरगीं आसात आनी जायत्या पयशांची गरज आसा म्हणून भुरग्यांक शिकपाक आनी घर बांदिल्ले कर्सांनी आसा कितें म्हणटात रीण आसा फारीक करूंक म्हणून ती गेल्ली आपूण मूर्ती आसली नाचतली पूण सोमयान म्हाका राखल्या आनी सांबाळल्या म्हणटा ती प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. मात्र न्ही ती म्हणटा ती पयणार वेता आसतना सयत मोबायलाचेर ती युट्यूब पळयता आनी मागणें करनासता. ती मागणें करनासतना थंयसर युट्यूबाचेर तिका मेळिल्लें देवाचें उतर जावन आसा. ती म्हणटा जॉबाच्या बुकांत अध्याय 1 वळ 10 जॉब चॅप्टर 1 वर्स 10 जॉबाच्या बुकांत अध्याय 1 वळ 10 तुम्ही जाणान घे देवाचें उतर कितें म्हणटा. जॉबाच्या भोंवती ताच्या घरदारा भोंवती आनी ताच्या सर्वस्वा भोंवती सर्वेस्परान एक वंय घालून ताका रक्षण दिवंक नागी. जॉबान हाती घेतिल्ल्या सर कामाचेर सर्वेस्परान आशिर्वाद घाला आनी ताचे हिंड सगळ्या गांवांत भरोन गेल्यात. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा हें देवाचें उतर. जॉबाच्या भोंवती जॉब पात्रियार्काच्या भोंवती आनी ताच्या घरदारा भोंवती आनी ताच्या सर्वस्वा भोंवती सर्वेस्पर देवान एक वंय घालून वंय म्हळ्यार कोताय तुमकां. वंय म्हळ्यार कितें एक पागोर घालून वंय इट्स द फेन्स दॅट ऑल्सो ए फेन्स ऑर ए कॉम्पाउंड वॉल घालून जॉबाक रक्षण दिवंक नागी. सांगा जॉबान हाती घेतिल्ल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर देवान आशिर्वाद घाला आनी ताचे हिंड सगळ्या गांवांत भरोन गेल्यात. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. इंग्लीश ट्रान्सलेशनांत इंग्लीश भाशांतरांत आमी वाचता सर्वेस्पर देवान ताचेर आशिर्वाद घालून ताका वर्ती ग्रेस काय दिल्या. म्हणजे मोगाचें न्हू सर्वेस्पर देव कोण तसो मोग करता. जशें जेजू बाळक आमकां सांगता कोण म्हजें आराधन करता कोण म्हजो मोग करता कोण म्हाका लागीं सरता हांव तसो मोग करता आनी हांव ताचेर आशिर्वाद घालता. आमी कितले मागण्यांत सर्वेस्परा देवाक आमी लागीं सरता आनी ताका ताचें आराधन करता तेन्ना तो कितें करता आमच्या भोंवतणी एक उज्याची वंय घालून आमचें संरक्षण करता. मात न्ही आमच्या घराच्या भोंवतणी आमी हांगासर आसा तरी हांगासर आमी मागता आसतना मोगाच्यान तुमचें घर खंय आसा थंयसर त्या घराच्या भोंवतणी देव एक उज्याची वंय घाल. कसलोच सोर जावं दी कसलोच लुटकार जावं दी कसलोच खोटो मनीस जावं दी त्या घरा लागीं या तुमच्या घरांत असले मांगार देरवें जावं दी ताच्या लागीं येनासतना देव राखता आनी सांबाळटा. ताळये बटन देवा घर आनी होकलाप दिया. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. हांगासर तुमी मागोन आसात तुमी हाती घेतिल्ल्या हर एका वावराचेर देव आशिर्वाद घालता. जर तर तुमच्या भुरग्यांनी 10व्याची परीक्षा बरयल्या या PUCची परीक्षा बरयल्या आनी थोडी भुरगीं हांगासर आसात 10व्याची परीक्षा बरयली या PUCची परीक्षा बरयली या विविध परीक्षा बरयली तुमकां त्या परीक्षेंत तुमी चिंतल्याचे की 100 मार्क्स हाय डिस्टिंक्शन काडून आनी तुमी आशिल्ल्याचे की बऱ्या संस्थांत तुमकां प्रवेश मेळटलो. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. आनी थोडी जाणां म्हाका ऑनलायन हे पळोवन आसात खंयसर आसल्यार सगळ्या संवसारांत कॅनडा आसूं दी या इस्रायल आसूं दी या हाँगकाँग आसूं दी या सिंगापूर या ऑस्ट्रेलिया आसूं दी खंयसर आसल्यार म्हाका थंयसर सर्वेस्पर देव तांणी हाती घेवच्या हर एका वावराचेर तो आशिर्वाद घालतलो आनी तांकां ग्रेस काय फाव करतलो. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. पूण म्हाका आमी देवाच्या हाजरपणांत जियेतना मात आमी कितें जायचें आमी जायचें देवाची महिमा. आमी जायचें देवाची महिमा. देव आमच्या भोंवतणी खंडीत जावन उज्या सोपागोर आसा करता. आमी वाचता जकारिया प्रवादीचो बूक तुमकां पळयत पुस्तकांत जकारिया प्रवादीचो बूक म्हण आसा आयकलां न्ही तुमी. जकारिया प्रवादीचो बूक हांव जातलो ताच्या भोंवतणी एक उज्याचो पागोर आनी ती जातली म्हजी महिमा ताचे मदगात. प्रेज द लॉर्ड. 12 जाणां देवाचें उतर सयत तोंड पाट येता देखून ताळये बटन देवा घर आनी होकलाप दिया. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. सर्वेस्पर देव कितें म्हणटा जकारियाच्या बुकांत अध्याय 2 वळ कोंकणींत 9 इंग्लीश तुमी वाचल्या थंयसर 5वी वळ कितें म्हणटा हांवच जातलो तांचे भोंवती. सांगा हें देवाचें उतर म्हजें या तुजें करून घेवचें जाल्यार कितें म्हणाचें सर्वेस्पर देवच जातलो म्हजे भोंवती. सांगा सर्वेस्पर देव जातलो म्हज्या वाहनाच्या भोंवती म्हज्या घराच्या भोंवती म्हज्या आस्ती बदिकाच्या भोंवती म्हज्या शिकपाच्या भोंवती म्हज्या व्यापार वहिवाटाच्या भोंवती
म्हज्या क्रशेच्या भोंवती म्हज्या भुंयच्या भोंवती एक उजासो पागोर आनी हांव जातलो आनी हांव जातेली देवाची महिमा. ताळये पेटोवन देवाक आनी होगळा दिया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, होजान्ना. म्हाका हांवें तुमकां सांगलें, जेन्ना आमकां आंतरीक बरी भलायकी आमी होगडायता कितें जाता, कुडीची भलायकी होगडायल्यार आमकां कळटा. म्हाका धाकटेर बरें टेस्ट करतना कितें करता ताका कळटा तुमकां रगत इन्फेक्शन आसा गी, मुतांत खंय कसलें इन्फेक्शन आसा गी, आनी कितें लिव्हरांत कसलें इन्फेक्शन आसा गी, गॉल ब्लॅडरांत कसलें इन्फेक्शन आसा गी, काळजांत आर्टरीजांत कितें प्रॉब्लेम आसात, किडनींत कितें प्रॉब्लेम आसात, तुमच्या गर्भांत कितें प्रॉब्लेम आसा, सगळें पळयता. पूण म्हाका जेन्ना डाक्टराक कितें पळोवंक जायना, आमच्या काळजांत कितें आसा पळोवंक जायना, आमच्या जिवितांत कितें आसा तें ताका पळोवंक जायना. पूण कोण पळयता? जेजू बाळोक पळयता. बोपय सक्रांतलो जेजू पळयता. तें कितें मोगाचें आमच्या जिवितांत आसा, आमच्या जिवितांत आसूंक साध्य आसा. वायट संवयो जावंक बरो, सोऱ्याचें बेबदेपण, या ड्रग्स, या स्मोकिंग, या पोसडेपण, फोर्नोग्राफी, या आपणाइतल्या वायट करणी, या हेरांक मोस करचो, हेरांक दोगो दिवचो, या सोरचें, या लेखावर ते गाळी शिराप दिवचें, भोप मारचें, खालकुचें, एकामेका शिरापचें, एकामेका मारचें, खोटावचें, एकामेकाचो फायदो जोडचो, लैंगीक तरान फायदो जोडून खोटेपणान जियोवचें. वा आमचें तीं भगणां पापसाल्लीं जावंक साध्य आसात. इमोशनल वुंड्स म्हणटात. घायेल्लीं आमची भोगणां आसत जाल्यार आमी कितें करता, लेखावर तें रडता, खंतिश्ट आसता, केदाळा न्हिदोंत आसता, जीव घात करून पळयता, हेरांच्यो खबरो उलोवन हेरांची बातकां उलयता. आमच्या लागीं तीच बातकां आसतात. उलयतना भोप मान गाळी शिराप दिवनच उलयता, दुबाव करता, आनी दुबाव करून हेरांक हेल्प करता, हेरांक सकला घालता, टिका करता. हाचे वरवीं मानसीक तरान हांवें यू कॅन हॅव सायकोलॉजिकल वुंड्स, डिप्रेशन, बायपोलार जावयेत, सिझोफ्रेनीक जावयेत, या आडमेंट, गर्वी, हंकारी, सांगलें आयकनासतना हट्टी जावयेत, या ल्हान भुरग्यां बरेंच जियेत. वाडा वळणांतल्या भुरग्यां बरें खंयचेंच काम करचें ना, सांगलें आयकुचें ना, पाटी उलोवचें. आनी थोडीं जाणां धार्मीक तरांनी, चवथ्या तरान धार्मीक तरांनी तुमी गायले जावयात, आमी गायले जावयात. कशें? पितीसपणा फाटल्यान न्हवचें, बॉम्ब्या पुसा फाटल्यान न्हवचें, आनी तांणी दिल्लो लिंबो आनी कितें मिरसांग उमकाळून दवरची, तांणी दिल्लें आनी घरांत पुरून दवरचें, आनी जेवणां गाणान घालून तें पियोवचें. आनी थोडीं भुरगीं परीक्षे पास जावचे खातीर तसलीं जाल्यार काल करतात, परीक्षा शिकनात, ताचे बदलाक बुकांत कोलो हाडून दवरतात. या ते नाविलू मोर म्हणटा ताचें पाक हाडून दवरतलीं आसात, तशें म्हणी पास जातात. ह्या वाट्या वेताना खंय तें बोंब्या पुजा करचो जागो आसल्यार थंयसर करण्यान पयशे घालतात. ही गरजेन म्हणी पयशे घालचे नात, तसल्यार करण्यात वचून पयशे घालतात परीक्षेंत पास जावचे खातीर. ब्लॅक मॅजीक पात येतात, स्टार रिडींग करतात, नेकेत्रां वाचतात. आनी थोडे फावटी लेखावर ते फॅनाटीक जातात. ल्हानसो एक कुरीस काणयून एकले म्हणटा म्हाका, हांवें तो कुरीस आबळे ताका हांवें सुतान बांदून घालां, हांव परीक्षेन पास जायना जाल्यार हांव तें सूत म्हणी त्या कुर्साचें सोडोवचें ना. आनी एकल्यान जेजू बाळकाक एका सुतान बांदून दवरला. जेजू तूं म्हाका परीक्षेन पास करना जाल्यार हांव कितें करतां, हांव तुका म्हणी सोडयना. असलीं पितीसपणां येवंक साध्य आसा. कित्याक? जर तर पापसाल्या काळजाचें कितें सगळें आमच्या जिवितांत भितर तावन येवंक साध्य आसा. पापसाल्या काळजाच्याक मातेवाच्या वांजल तुमी काडा, अध्याय थंयसर 15 ओळ 19. मॅथ्यू चॅप्टर 19 वर्स 15. मातेवाचो वांजेल 15वो अध्याय आनी ओळ 19. तुमी वाचा म्हणे, कोणें वाचूंक आसल्यार जोरान वाचा. खोटी चिंता, खून, प्रद्वार, व्याभिचार, चोरी, फोटसाक्स, सोवे शिराप, हे सर मनशाच्या काळजांतावन तें भायर सरता. हें मात न्ही. गलातकारां बरलें पत्र काडल्या थंयसर 5 अध्याय 19 वळीर तावन
letter to the Galatians chapter 5 आणि थंयसर 19व्या वळीत कितें म्हणटा, रक्त मांसाची तावन उपजाता ती कृत्यां स्पश्ट वळखो येत. सक्कड म्हणा व्याभिचार, अनिश्कळपण, पोसडेपण, बोंब्याबुसा, माट, दुस्मानकाये, जगणी, मोसोर, राग, स्वार्थ, मनाभेद, थंड, पेल्याचो पडसाळ, बेबदेपण, पानोत्सव असले सक्कड हांच्या विशयांत हांवें तुमकां येदोळस 17 सांगल्या. परतून हांव तुमकां सांगता, असलें करता ती देवाचें राज्य जोडचें नात. देवाचें राज्य जोडचें ना. असल्या म्हाका संपूर्ण बरी भलायकी लाभना. ह्या दिसांनी बाबसाहेब आमच्या बाबसाहेबान लियोन म्हणा, जो कोण झुजाक हात घालतात, ह्या झुजां करोन आसा सगळ्या संवसारार, तांचे मागणे तरी देव आयकूंक ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. कोण झूज करनासा तांचे मागणे तरी देव आयकूंक ना. देखून म्हाका आमचे जर तर आंतरीक घाय आमी सोम्या थंय गूण करून घेवना जाल्यार म्हाका सोम्या लागीं येवन आमी सोम्या थंय गूण करून घेवची गरज आसा. आमकां हे सगळे घाय जाय जावं कारण कितें, देवान म्हाका आमकां रस्तो आसतना आमकां पिडेस्तावन रसूंक ना. देवान आमकां संपूर्ण बऱ्या भलायकेंत आमकां रचला. देवान आमकां कशें रचला? पहिलो बूक उत्पत्ती बूक अध्याय 1 वळ 20 आणि 7 कितें म्हणटा, देवान मनशाक आपल्या सारक्यासो आपल्या सुरपायसो जावन रचलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सक्कड सांगा, सर्वेस्पर देवान म्हाका रचता आसतना ताच्या सारक्यासो जावन ताच्या सुरपायसो जावन रचलो. हालेलुया. तर म्हाका खंयसर आमी भितर तावन पिडेस जाल्या जेन्ना देवसार सैतान आमच्या जिवितान भितर सरलो, तो देवसार सैतान सर्पाच्या रुपार येवन आदावानी येवेक नाडता आनी तो कितें म्हणटा, तुमकां देवान खंयच्याय रुखाचें फळ खावंक नजो म्हूण सांगलां गी म्हण विचारता. न्ही जावन देवान कितें म्हणलें, एका रुखाचें मात्र फळ खावं नजो म्हणलें. खंयच्या रुखाचें? बऱ्या आनी वायटाच्या रुखाचें फळ खावं नजो म्हणलें. जिविताच्या रुखाचें फळ खायचें म्हणलें. सांगा, जिविताच्या रुखाचें फळ, जिविताचो रूख म्हळ्यार कितें? पवित्र पुस्तक आसा गे तुमचे कडेन? थोड्या कडेन आसा, थोड्या कडेन ना. घरा म्हणी आसा गी? प्रेज द लॉर्ड. जिविताच्या रुखाचें फळ खाया, पवित्र पुस्तकाचें उतर वाचा आनी त्या प्रमाणे जियेया म्हण देवान सांगलें. बऱ्या आनी वायटाच्या रुखाचें फळ म्हळ्यार क्रिस्तांव जावन आसून अक्रिस्तांव बरी जियेनाकात, काजर जावन काजर जायनातल्या बरी जियेनाकात, काजर जायनासतना काजर जाल्ल्या बरी जियेनाकात. आनी मग आदावानी येव फसली. तांणी कितें केलें? तें फळ केलें. बऱ्या आनी वायटाच्या रुखाचें फळ केलें आनी तांचे दोळे कितें जाले? तांचे दोळे उक्ते जाले की बंद जाले? उक्ते जाले की बंद जाले? तर मग तितल्या भितर देव आयलो आनी आपयता, आदाव खंय आसाय, येव खंय आसाय. तांकां देव दिसना. दिसता की? तांणी कितें म्हळें आदावन, सर्वेस्परा देवा, तुजो ताळो हांवें आयकलो. कितें आयकलो? देखून हांव लिपली, हांव लिपलो. कितें लिपलो? खंयचे दोळे उक्ते जाले? रक्त मांसाचे दोळे उक्ते जाले, आत्म्याचे दोळे बंद जाले. प्रेज द लॉर्ड. आमकां मोगाचें आत्म्याची पिडा म्हळ्यार आमचे आत्म्याचे दोळे बंद जावचे. त्या दोळ पर्यंत देव तांकां दिसतलो. आतां कितें दिसोंक लागलें? पाथ करचे वाटो दिसोंक लागल्यो. खंयच्या रितीन ते दाव उपदेश मोडयेत, कशें एका दिसा देवा मान दिनात हवयेत, कशें देवाचें नांव व्यर्थ काडयेत, कशें आयतार सोंता मिसा वसनासतना वयेत. न्ही आयतारा कशें हांवें मिसा वसनासतना एक नीब दिवयेत, हांव बापायक कशें हांवें पाटी उलयेत, कशें हांवें जिवेशी मारयेत, कशें हांवें व्याभिचार करयेत, कशें हांवें फटवयेत, कशें हांवें फटसाक सांगयेत, कशें हांवें सोरयेत, कशें हांवें पेल्याच्या स्त्रियेकी आशा करियेत, पेल्याच्या वस्तूची आशा करियेत. अशें संवसाराच्या कुडी रक्ताची दोळे उक्ते जाले, आत्म्याचे दोळे मोगाच्यान बंद जाले. ह्या आत्म्याची दिश्ट होगडायली. बोपय सक्रामेंत पळया मोगाच्यान. आमी ह्या दिसांनी जायतीं जाणां बिला कन्नूर वेता. गेल्यात की तुमी? गेल्यात की? कितले जाणां गेल्यात? प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ताळी पेटोवन देवा घरगांनी होगला दिया. थंयसर मोगाच्यान बोपय सक्रामेंतान समिया जेजूचें कितें दिसता? मुखामळ दिसता. आनी हांगासर दिसता की ना? हांगासर आसा की ना?
जेन्ना आमच्या आत्म्याचे दोळे उक्तेच असतात मोगाच्या नांव बोबय सक्रामेंतांत आमकां जेसूच्या मुखामळ दिसता. पूण रक्तमासाचे दोळे कितले उक्ते जाल्यात आमकां मोगाच्या नांव संवसारी संगतीक आमी अट्रॅक्शन जाता, आकर्शीत जाता. देखून हांगासर बोपय सक्रामेंतांत जेजू हजर आसा, ताजे हजरपण आमी अनुभव करून कितले आमी तसो अनुभव करता. हांगा मात न्ही, आमी घरा गेल्यार खंय आसल्यार देवाचें हजरपण आमी अनुभव करता, तितले मोगाच्यान आमकां आंतरीक बरी भलायकी लाभता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून मोगाच्यान सोम्याचें हजरपण आमी अनुभव करी जंय आमकां संपूर्ण बरी भलायकी लाभची जाल्यार मोगाच्यान आमी पयलें पातकाक मरा जंय आनी पवित्रपणाक आमी जियेजय. प्रेज द लॉर्ड. सगळीं आमी उबे रावया म्हळ्यार ह्या विशयान मोगाच्यान एक बरें एक्शन सॉंग आसा. नाम मानने एलिशा की बात मान कर, जॉर्दान के नदी में डुबकी लगाई. ऐका लागी तुम्ही, ऐको ना. नामान बरो जावंक आयलो. कोणा लागीं आयलो? एलिशा प्रवादी लागीं आयलो. आनी एलिशा प्रवादीन कितें म्हळें नामानाक, तुका बरो जावंक आसा की पयलें वच खंय वच, जॉर्दान न्हंयक वच. आनी कितें कर थंयसर, कितल्या बोटी बुड, कितल्या बोटी बुडाचे? 1 बोटी न्ही, 2 बोटी न्ही, 3 बोटी न्ही, 4 बोटी न्ही, 5 बोटी न्ही, 6 बोटी न्ही, 7 म्हळ्यार कितें? 7 म्हळ्यार कितें? 7 महापातकां. सांगा आतां न्हिदेचो वेळ देगे नासले हांगा. 7 कितें सांगा, कितें 7? जॉर्दान न्हंय म्हळ्यार कितें? पवित्र स्नान. जॉर्दान न्हंय म्हळ्यार कितें? पवित्र स्नान. पवित्र स्नानाचे बसवण्यो सैतानाक आमी पाठ करी जंय, देवाक आमी फूड करी जंय. सांगा, सैतानाक आमी पाठ करी जंय, देवाक आमी फूड करी जंय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून बाप्तिस्माचे बसवणे आमी निरंतरी पाळी जंय. त्यातनं आमकां आत्म्याची दिश्ट मेळटा. मात न्ही आमच्या कुडींत कसली पिडा असल्या मोगाच्यान आजच ह्या सगळी मोगाच्यान ती गुण जाता. देव आशेता हांगासर अजापा विजमिता करूंक. हर एकल्यान ते तुजे ते म्हजे ते मात न्ही आमी मागल्यार आमची मोगाची मनशां अमेरिकांत आसूं दी, बॉम्बे आसूं दी, बेंगलोर आसूं दी, घराच हळड्यांत आसूं दी, उडपी या बंटवाळ, तुवें मागता आसतना ती बरी जातात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून कितें करूंक आसा? नाम मानने एलिशा की बात मान कर, जॉर्दान के नदी में डुबकी लगाई. बरें आसा गे एक्शन, एक्शन बरें आसा गे. डुबकी लगाय म्हळ्यार कितें करीत? डायव करीचे. कोतागी डायव करूंक गो? अशें करा म्हळ्यार हात, अशें करतना तकली आनी हात मुखार वचचे, पांय कितें जायचे? वयर येचे, बुडून उदका भितर वचचे. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सांगा, अशें करा म्हळ्यार एक हात हांगा धरा. नाम मानने एलिशा की बात मान कर, जॉर्दान के नदी में डुबकी लगाई. डुबकी लगाई रे बाबा, डुबकी लगाई. एक बोटी उजव्या कुशीन करा म्हळ्यार डुबकी लगाई रे बाबा, डुबकी लगाई. एक नहीं, 2 नहीं, 3, 4, 5, 5 नहीं, 6 नहीं, 7 बार लगाई. मागीर जर तर 7 फावटीन तू बुडल्या कितें जाता? देखो हे कैसा चमत्कार हुआ. पळया पळया एकामेका कोण म्हणी गुण जाले की बरें जालें की पळया. देखो देखो है कैसा चमत्कार हुआ, न माने कोड़ों से चंगा हुआ. की परतून एवढी करा. देखो है कैसा चमत्कार हुआ, न माने कोड़ों से चंगा हुआ. डुबकी लगाई रे बाबा, डुबकी लगाई, डुबकी लगाई रे बाबा, डुबकी लगाई. प्रेज द लॉर्ड. जेसू कितलो संतोष हांव कसा. 7 महापातकांतली आमकां सुटका मेळ्ळ्यार वय की न्ही. खंयची ती 7 महापातकां सांगेत गी? सांगा. पयलें महापातक खंयचें? गर्व. सांगा. प्रायड, प्रायड. दुसरें, दुसरें अपस्वार्थ, ग्रीड. सांगा. ग्रीड, अपस्वार्थ. तिसरें पोटार्थपण, ग्लटनी, ग्लटनी. चौथे कामातुराय, लस्ट, लस्ट, कामातुराय. आनी 5वें आळसाय, स्लॉथ, स्लॉथ. सांगा. आळसाय. आनी 6वें सकडांक आसा वय, मोसोर. सांगा. मोसोर, जेलसी, जेलसी, मोसोर. आनी 7वें क्रोध, रॉथ. आतां इंग्लिशान सांगया की कोंकणीन सांगया? कोंकणीन सांगया. गर्व, अपस्वार्थ, पोटार्थपण, कामातुराई, आळसाई, मोसर आनी क्रोध. प्रायड, ग्रीड,
gluttony, lust, sloth, jealousy and wrath. तर आता गाऊया. दोन्ही हात वर कर बरं. एलीशा के बात मान कर जोर्डन के नदी में डुबकी लगाई. न माने एलीशा के बात मान कर जोर्डन के नदी में डुबकी लगाई. डुबकी लगाई रे बाबा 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 डुबकी लगाई. एक नहीं दो नहीं तीन चार पाँच. पाँच नहीं छः नहीं सात पर लगाई. एक नहीं दो नहीं तीन चार पाँच. पाँच नहीं छः नहीं सात पर लगाई. डुबकी लगाई रे बाबा डुबकी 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 लगाई. देखो है कैसा चमत्कार हुआ. न माने कोड़ों से चंगा हुआ. देखो है ऐसा चमत्कार हुआ. न माने कोड़ों से चंगा हुआ. डुबकी लगाई रे बाबा डुबकी लगाई. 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 Give the Lord a big applause. Joran, टाळी बटन. Praise the Lord. Hallelujah. Hosanna. मग जनो आता मोदनेची 12 वरां झाली की 0 वरां झाली. 12 वरां झाली. Praise the Lord. Hallelujah. 12 वरां झाली जाल्यार थोडे अंक इल्लो बायरो सोंग असल्या बायरो सोन येत काही तण पिवनाची आणि सगळी या पून पिवनाची थंयसर विलावारी केल्या. मग जनो बसया कोणा बायरो सोंग आसा वचून या. थोडी जाणां जरी बोपय सक्रामेंता मुखार बसून पण पयले बायर वतात ती उपरांत पाटी आयल्या तक्षण उरलेल्या आनी पाटी अशें इल्लो व्हड सक्रामेंता मुखार आमी बस मागणें करया. कोणाक इल्लो विशय घेवंक तुमकां इल्लो अवकाश उदक पिवन येवंक वाश्रुमाक वचोंक ह्या थंयसर पिवानाची विलावारी केल्या.
चॅक थंयसर भायर च्या तशीच कॉफी आसा. कोणाक शुगर नाका तांकां सपरेट शुगर नातली च्या आनी कॉफी आसा. सांगातच ब्रेड आसा.
प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. अर्गां बापाक, ओगळाप जेजूक, जय जय पवित्र आत्म्याक, हालेलुया, होसाना, हालेलुया. कॉफी, टी आनी बन बरें आसलें गे? चड बरें आसलें म्हण दिसता. वेता आसतना चड जाणां गेलीं, पाटी आसता आसतना उड्या जाणां आयल्या. हय, आनी च्या कॉफी पिवन आनी 4 बन खावन सवकास येतात. तुमी आयल्या ताळये पेटोवन देवा गर्गा आनी होगळा पिया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, होसाना, हालेलुया. मोगाचें नांव जेजू बाळकाचें भक्तीपण सगळ्या संवसारार आसा. कित्याक हांवें सायकलां 12 जाणांच्या तोंडांतावन क्रिस्तांव मातनी हेर धर्माच्या लोकां तावन सयत जेजू बाळका कितले आमी लागीं सरता तितले जेजू बाळक आमचेर आशिर्वाद घालता. कितली अजापां, कितली वेचमितां जेजू बाळका लागीं आमी आयिल्ल्या वेळार. जेजून आमकां म्हळां जो हांवच्या वांजेलांत अध्याय 15 जॉन चॅप्टर 15 वर्स 5, हांव करी दाखवाल तुमी फांटे. म्हजे थंय एकवटान रावा आनी तुमी येतेश्ट फळ दिवचे तसले जातल्यात. जशें हांव म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन बापा थंय आसा, तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळन म्हज्या थंय रावशात जाल्यार तुमी कितेंय मागशात जाल्यार तें हांव समिया जेजूच्या एकवटान मोगाच्यान आमी कितेंय मागल्यार तो आमकां दितलो. देखून ताचे एकवटान आमी मागया. विशेश जावन भुरग्यांच्या वरस भुरग्यां खातीर आमी मागया. परीक्षा बरी ह्या बरोवंक आसा त्या सर भुरग्यां बसत आमी मागया. विशेश जावन ग्रॅज्युएशन करची भुरगीं सेमिस्टर एग्जाम बरोवन आसात, BA करनासात, BCom करनासात, ह्या थोडी चार्टर्ड अकाउंटंट जावंक CA शिकतात, बायोटेक्नॉलॉजी करनासात, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स शिकून आसात, इंजिनियरींग करनासात, नर्सिंग करनासात, पॅरामेडिकल शिकून आसात, लॉयर जावंक आशेतात, पोस्ट ग्रॅज्युएशन करतात, MBBS शिकतात, MD करतात, PhD करूंक पळयतात थोडी जाणां. वय जर्नलिझम शिकतात, परगांव वचून विविध देशांत वचून शिकतात. समेस्त बसत आमी मागया. सर भुरग्यांनी बरें करून शिकत जाय, बरें मार्क्स तांकां येत जाय. जेजू बाळका सर्व आमच्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाल. हे घडीभर मोगाच्यान दोळे धांपून आमच्या कुटुंबांत असल्या सर भुरग्यांचो आमी उडास करया. तशेंच आमच्या शेजाराच्या भुरग्यांचो, आमच्या वाड्यांत, समुदायांत, फिरगेचेंत, शेत समाराच्या सर भुरग्यांचो आमी उडास करया. जेजू बाळका त्या सर भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाल. शिकप जाल्ल्या भुरग्यांक ह्या वर्सा बरें काम मेळत जाय. ह्या झुजाच्या वातावरणा वरवीं जायतीं कामां गेल्यात. दुबयंत जायते कंपनी आनी विशेश जावन हॉटेलां, हॉस्पिटॅलिटी इंडस्ट्रीज बंद पडल्यात. थोड्यांक पाटी ये जाय पडलां, थोडीं कश्टांत आसात, कंपनी बंद जावच्यार आसा. जेजू बाळका समेस्त तांचेर आशिर्वाद घाल. कोणाचें काम वचून जो काम गेल्यार नवें काम बरें काम मेळत जाय. परगांवांत असल्यांनी पळय थंयसर कितले पयशे खर्चून गेल्यात, तांचें लॉन आसा, फारीक करूंक आसा. तांणी घर बांदला, थोड्यांनी जागो काण गेला, फ्लॅट काण गेला. भुरग्यांच्या शिकपा खातीर पयशांची गरज आसा. वय अर्थीक अडचणेन पडोवन सोडिनाका. तरणाट्यांक ह्या दिसांनी सैरीक सोदतात. गिमे दिसांनी येवच्या डिसेंबरांत काजर जावचे खातीर बरी सैरीक तांकां मेळचे खातीर आमी मागया. वय तरणाट्यांनी काज जायनासतना रावन असो वेळार काज जायचे. ह्या हातांनी देव आपणे स्विकार करचे. ह्या वर्सा चड आनी चड देव आपणे कार्मेलीत याजक जावंक, धर्मीक जावंक, ह्या सिस्टरां त्या विविध कॉंग्रिगेशनाक जेसुईट आसात, कॅपुचिन आसात, आमचे SVD पाद्र्याप आसात, DSCच्या पाद्र्याप आसात. समेस्ता जाय परती देव आपण ह्या वर्सात येवच्या पसत आमी मागया. समी जेजू सर आमचे गरजो तुज्या मुखार दवर. भावार्थान आनी विस्वासान तुज्या लागीं मागता. सगळीं आमी उबे रावन मोगाच्यान आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेले आमकां तशी आमची पथकां बगस आनी आमकां ताळणे पडत दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. मरियम काळीमय आमच्या सांगाता राव. आज सगळी रात आमी जागरण कर मागणें करता आसतना कसल्या तेसांवा खातीर आमी मागता. त्या सर तेसांवांनी देवान आमकां उदारपणान सगळें फावो करचे पसत मरियम काळीमे हरी एका सांदा भक्तां सवे, हरी एका आंगबडव्या सवे आमच्या पसत विनंती कर. नमान मरिये कृपेन भरलेले समे तुजे संगत आसा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जगतीचें जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक तशा आदीन तशा आतां सदां सर्वदा आमेन. मरण पावल्या समेस्त मालकड्या पासत मागया. हो भाग्यवंत आपतो सर पुलकतले आत्मे अनाथ आत्मे सर्वांक देवान सुटका दिवन सस्नीक जिवीत तांकां मेळच्याक देवापाच्या मुखामळाच्या परसळांत सर्गींच्या राज्य मेळच्या खातीर भक्तीपणान आमी मागया. शासनाचो विशय दी तांकां येसम्या निरंतर प्रकाशाचेर फंगो दी, समाधानांत विशय घेवन दी. आमेन. सरलेल्या समेस्त बोड तांचे आत्मे
देवाचे काकोतीन समाधानेन ते विषय घेऊन दे आमेन. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. अर्गाम बापा. अर्गाम बापा. पगडाप जेसू. पगडाप जेसू. जय जय पवित्र आत्म्या. जय जय पवित्र आत्म्या. हालेलुया. Hallelujah. होसाना. Hosanna. हालेलुया. Hallelujah. मोगा जनो रातीच्या वेळार कसलीच अडकळ आमकां येना जावच्या जेम येना जावन जो या नाका जाली चिंतना आमच्या मतीन येवन जो या निराश जावन जो पाठी बसया म्हणून बघून जो देखून होय आमी ते सुटकेचे विशेष मागणे आमी मागया. श्रेष्ठ बडव्या भगवंती मिंगेली आमच्या आत्मीक झुजांत आमकां सांबाळ. देवसराच्या कोटेपणाचेर आनी पासांचेर आड येवंक आमकां आधार दी आनी समी देव ताका फर्माव दी म्हण आमी लालयोन मागता. आनी तूं सर्गींच्या फौजीच्या कुवारा आत्मे विबाडूंक संवसारार भोंवच्या सैतानाक आनी ताच्या यमकोंडाक लुटून उडय आमेन. देवा गल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीन दयान म्हाका दिला तुज्या दाबेन म्हजी मोत जोडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगा जनो काळजान तावन सोमयाक आमी तान येवया लाल येवया जेजू बाळकाच्या हाजरपण आमी अनुभव करया. सांत आंतोन ताच्या जिवितांत वर्ती अजाप आनी विजमिता करूंक शकता. कशें तो सकलो जेजू बाळका सांगाता तो खेळलो. जेजू बाळका सांगाता खेळलो देखून वर्ती अजापां करूंक तो सकलो. देखून म्हाका जनो जेजू बाळकाचो अनुभव करी जाय आमच्या काळजांत आमच्या हातांत आमच्या गोपांत आमच्या जिवितांत सदांच. देखून म्हाका जनो बोपय सक्रामेंत आमी पळोवया जेजू बाळकाचो अनुभव करया. परतून दोळे धांपया आमच्या काळजांत जेजू बाळकाचो आमी अनुभव करया. जशें सांत आंतोन जेजू बाळकाक तान येलो लालेलो आमी म्हाका जनो गावया तें गीत. काळीज म्हजें तान येलां तुका मन म्हजें आशेलां तुका जेजू बाळका हांव तुका तान येता. सांत आंतोनी बरी तुका पटलोवन धरूं. जशें मरियमायेन तुका पटलोवन धरलें तिच्या उस्क्यात तुका केळयलें. सांत जोसे बापान तुका ताच्या खांद्यार दवरलो. सांत क्रिस्तोफरान केदा हाडे तुजें हाजेरपण अनुभव केलें. सांत तेरेजान जेजूच्या ल्हान फुलान तुजो अनुभव केलो. सांत तेरेज आविला तुजो अनुभव केलो. सांता भक्तांनी भाग्यवंत दादल्यांनी स्त्रियांनी तुजो अनुभव केला. हांवें तुजो अनुभव करी जेजू बाळका आज राती विशेष तुजो अनुभव करूं. तुज्या हाजेरपणांत आयच्या रातीचें जागरण हांवें फळां बरीत आनी बळादी करूं. हे जेजू बाळका तुजो अनुभव म्हाका दी. लालेवन आमी मागया. काळीस म्हजे तानेला तुका मन म्हजे आशेला तुका येतून धन्या येतून सम्या पावय म्हाका त्या सगळींच्या सुखा. म्हजे तानेला तुका म्हजे आशेला तुका तळीस म्हजे तानेला तुका म्हजे आशेला तुका ये तू सम्या ये तू सम्या ये तू धन्या ये तू सम्या पावय म्हाका त्या सगळींच्या सुखात. पावय म्हाका त्या सर्गींच्या सुखात. काळीस म्हजे तानेला तुका म्हजे आशेला तुका काळीस म्हजे तानेला तुका मन म्हजे आशेला तुका. अरण्यांत तुवे मन्ना गावयले कडपाक हांव तुवें उदक वाळयले. अरण्यांत तुवें मन्ना गावयले खडपातान तुवें उदक वाळयले. तान भूक तांबयल्या सगळींच्या आत्म्या तान भूक तांबयल्या सर्गींच्या आत्म्या
केल्या काळजाक बळ मोच्या भुकेल्या काळजा काळीस म्हजे तानेला तुका म्हजे आशेला तुका काळीस म्हजे तानेला तुका मोजे आशेला तुका सिनाय पर्वतार देवण तूं आयलोय जळच्या बल्यात तूं उरलयलोय सिनाय पर्वतार देवून तूं आयलो जळत्या बोल्याका तूं उलयलो मैसे लागी उरलयल्या आत्म्या मैसे लागी उरलयल्या आत्म्या उतरान तुझ्या बर्मजा मनाक उतरान तुझ्या परमोजा मोना कंतीन भरलेल्या तुवे बुजयले पिडेंत असलेल्या तुवे गुण केले कंतीन भरलेल्या तुवे बुजयले पिडेंत असलेल्या तुवे गुण केले पैस कर माझी कत बेसाराय पैस कर मोजी अंत बेजारा ती तो माका तुझी दिसाय ती तो माका तुझे दिस साय काळीस म्हजे तानेला तुका मोजे आशेला तुका काळीस म्हजे तानेला तुका म्हजे आशेला तुका येतून दर्या येतून सोन्या येतून दर्या येतून सोन्या पावय म्हाका त्या सगळींच्या सुखाक पावय म्हाका त्या सगळींच्या सुखाक हालेलुया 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 Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मग जन कोणेंगी CA एग्जाम बरयले आनी तांचो पास जायचे म्हण आशेन आसा देव तुका पास करता ह्या वर्सा CA तूं पास जाताय आनी CA तूं पळय CA तूं क्लियर करताय देवाक सांग अर्ग आनी होकलाप कोणाकी विशेष जावन पळय विशेष लोन आसा लोन फारी करूंक कस जावन आसा देव म्हणटा सर्वेस्पर देव म्हणटा तुजें लोन फारी करताय हांव सर्गुक्तकन आशिर्वाद घालतलो तूं वाडटलोय आनी सडटलोय तूं केदींच देवचो नाय ग्रेस काय देव तुज्या जिवितान भरपूर फाव करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया होजान्ना कोणाक थंयसर इस्रायल वचोंक ताणें पयशे भरले आतां एजंटाक आनी पूण ह्या वारा वरवीं ह्या झूज जाल्ल्या वरी वचोंक जाता की ना म्हण कठीण आसा रिणाक कितें वाड भरूंक आसा पूण बेगीनच तुका वचोंक जातलें झूज अखेर जातलें पूण देव तुका कसलोच नस जावंक
चडसो नामांतनी तुका रीण फारीक करूंक आनी रिणांतले वाड सयत फारीक करून देव फाव करतलो. 7 जाणांक तशें फाव करता. ताळये बटन देवा गर्गा आनी उजाप घ्या. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. होसाना. थायरॉयडाचे कॅन्सर आसा कोणाक थायरॉयड कॅन्सर आसा, या थायरॉयडाचे समस्या आसात 14 जाणांक ऑनलायन पळोवन आसात या हांगासर आसात. 14 जाणांक थायरॉयडाच्या समस्यांतले देव निवारण आसा. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. गिरवण्याच्या समस्या आसात या गॉल ब्लॅडराच्या समस्या आसात. पिंतान फातर जाल्यात, ऍसिडिटी, गॅस्ट्रायटीस आसा आनी तशेंच आनी कोणाक पाटीच्या गण्याची दूख आसा, भुजांची दूख आसा. जेजू सगळें बरें करना आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. होसाना. दयेकान बसात मोगाचे न्हू. आनी की जायते अजापां विजमितां देव आमच्या मदें करना आसा. आनी आमी हांगासर मागल्या वरवीं मोगाचे न्हू हें एक सक्तेचें घर जाता. कितें जाता? हें एक सक्तेचें घर. सकत म्हळ्यार कोता आसा कितें? दीस बिकम्स ए पावर हावस. हांगासर केल्ल्या मागण्या वरवीं मोगाचे सगळ्या संवसारार बरेंपण लाभता. आनी विशेश जावन इरानान थंयसर जावचे झुजी मोगाचे अखेर जावंक आमी मागणें करूंक फावो. फातिमांत मरी माय दिश्टी पडलेल्या वेळार सगळ्या संवसाराक तिणें उलो दिल्लो जावन आसा. आमी मागोवंक झुजू अखेर जावचे खातीर, मात न्ही रशिया कन्वर्ट जावचे खातीर. जेन्ना सगळ्या पवित्र सभेन रशियाक मरियाच्या खातावीन काळजा समर्पण दिवन कोणतासो तिरस्कार मागणें केलें. आमी जाणाव कशें रशिया संपूर्ण तरान कन्वर्ट जालें. पयलींचें USSR तें सगळें देसवाड जालें आनी मोगाचें रशिया वय कम्युनिस्ट आसलें. ताज्या उपरांत मोगाचें थंयसर पवित्र सेवेक थंयसर दारां उक्ती जालीं. ताळये पेटोवन देवाक अर्घ आनी हुकलाप दिया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाचें तशेंच आमी हांगासर मागणें केल्ल्या वरवीं इस्रायलांत तसो आमचो लोक सुरक्षीत आसतलो, गल्फांत आसलो आमचो लोक सुरक्षीत आसतलो आनी थंयसर इरानांत आसलो लोकय सुरक्षीत आसतलो. त्या फुडाऱ्यांची इरानाचे, रशिया आनी कितें म्हणटात आमच्या USA, इस्रायलच्या सर फुडाऱ्यांची मनां देव उजवाडायतलो आनी तें जगणें झूज खंडी जावन अखेर जातलें म्हणून आमी भावार्थान पातयेवया. मोगाचें आमचें मागणें कशें जायचें आमकां बरी भलायकी लाभोवंक म्हणलें मोगाचें न्हू. आमी वाचता थंयसर लुकाच्या वांजेलान 8व्या अध्यायान. इफ यू टेक गॉस्पल ऑफ सेंट लूक chapter 8 verses 40 to 56, 40 वळीर 50 आनी 6 वळ पर्यंत आमी मोगाचें न्हू थंयसर 2 अशर्य पळयता. 2 अशर्य. एक जायराच्या दुवेक समी जेजू गुण करता की मेल्ल्यांत उठयता. पूण जेजू लागीं जायर पयले फावट येता आसतना जायराची धूव केवळ पिडेन पडली, पूण उपरांत ताची धूव मरणी पावता. पूण जेजू मेल्ल्यांतलो उठयता. मदेगात आमी वाचता 12 वर्सां रक्तस्रावांत कश्टतल्या स्त्रियेक जेजू गुण करता. हे घडीत सँडविच जाता. सँडविच म्हळ्यार कोता न्ही, वयर एक ब्रेड सकला एक ब्रेड, मदेगात कितें आसता थंय क्रीम आनी कालें ऑमलेट घी आनी कितें चीज घी कालें आसता. तशें मदेगात आसा कितें 12 वर्सांच्या रक्तस्रावाच्या स्त्रियेक जेजून गुण करचें. एका क्रिमा बरी या चीज आसल्या बरी या ऑमलेटा बरी आसा. वयर आनी सकला ब्रेड. कशें ब्रेड? जायराच्या दुवेक गुण करचें. पयलें जायराची धूव पिडेन पडल्या. तो कोणा लागीं येता? तो कोणा लागीं वचना. कोणा लागीं येता? जेजू लागीं येता. जेजू लागीं येवन तो म्हणटा म्हजी धूव कितें जाल्या? पिडेंत आसा, ये आनी तिका गुण कर म्हणटा. पूण जेजू कितें करता? गळाय करता. सकट सांगा, गळाय करता. गळाय करचें म्हळ्यार आजकाल आमच्या भुरग्यांक गळाय म्हळ्यार समजना, देखून सांगाचें पडटा. लेट करता वय. लेट म्हळ्यार चड समजता. गळाय म्हळ्यार कोंकणी शब्द न्ही. आतां लेट म्हळ्यार कोंकणी शब्द जाला. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक लेट करता जेजू? देवाची महिमा परगट जावच्याक. व्हेरी गुड. तुमी भोव भावार्थाची मनशां. वय व्हेरी गुड. आनी एक तरान मोगाचें जेजू जायराचो भावार्थ गुण करूंक आशेता. जायराचो भावार्थ गुण करूंक आशेता. कित्याक? जाहीर मोगाचें सिनेगोगाचो अधिकारी. सकट सांगा, सिनेगोगाचो अधिकारी. सिनेगोगाचो अधिकारी म्हळ्यार जशें हांव हांगासर सरमाव दिता, सिनेगोगांत तो अधिकारी जावन कितें दितलो? शिकोवन दितलो. शिकोवन दिल्या खंडी जावन तो शिकला. हय मो, तो एक शिकपी, तो एक शिक्षक, तो जावंक बरो एक फारिजेव. म्हळ्यार ताच्या धर्मांत, ताच्या समर्थींत विशेष अभिरुच आसलो मनीस, व्हडा उमेदीन ताचो भावार्थ जियोनचो मनीस. आनी तो सांगात तसो ग्रेस्त मनीस. एक सिनेगॉग तसोच म्हळ्यार सिनेगॉग बांदिचे जाल्यार ताचे लागीं खंडी जावन पयशे आसले, आस्तबदिके आसले. पूण आतां तो जेजू लागीं येता आसतना जेजू कितें म्हणटा? तो सोम्या म्हज्या घरा ये आनी म्हज्या दुयेचेर हात दवर आनी तिका
गुण कर म्हळ्यार तूं म्हज्या घरा ये, म्हजें व्हडलें घर आसा, ते म्हजें घर पळयचें आनी म्हज्या घरा येचें, म्हजी बायल बरी रांदता आनी रांदलें तुवें इल्लें खायचें, जेवीचें, इल्लें पियेचें, आमच्या सांगात रावाचें आनी उपरांत म्हज्या दुवेक इल्लें बरें करीचें. प्रेज द लॉर्ड. पूण म्हाका न्हू जायर असो भावार्थ तितलो घट नांगी जेजून हांगा तावनच सांगल्या तुजी धूव बरी जाता म्हळ्यार ती बरी जाता म्हणून तो बात येवना. समजलें गी? जेजू म्हजे तुवें बरें जायचें म्हण ताचे लागीं मागल्यार जेजू कशें गुण करता पुरो येवन हात लायत या थंय सावन मागून हात लायत या ताच्या आपोसलांक धाडून वचोन म्हज्या नांवान वचोन त्या जायराच्या दुवेक आपोड आनी गुण कर म्हणटा आसलो. पूण जेजूक कोण शिकोण दिता? जाहीर जेजू की सांगता अशें कर तशें कर सल्ला दिता. देखून म्हाका जाहीर असो भावार्थ घट करच्या खातीर जेजू गळाय करता, लेट करता मात न्ही. त्या वेळार थंयसर असली एक रक्तस्रावाची स्त्री बरें जावचें जाहिरान पळयचें म्हण जेजू आशेता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आतां थंयसर रक्तस्रावाची स्त्री आसा 12 वर्सां तावन ती कश्टाता. कितल्या वर्सां तावन? कित्याक कश्टाले जावंक पुरो कोणाक थोडी जाणां कश्ट जातात. कित्याक कश्ट जातात? आवय केदाळे मोबायलाचेर आसता, तिचे शेजारा खबरो करून आसता, भुरग्यांची जतन घेना. भुरगीं वाडटा आसतना कशीं जातात? भुरगीं सारकी शेगूण नासतना, सारकी बोधबाळ नासतना, बरें कॅरेक्टर नासतना, शिस्त नासतना, मौल्य नासतना भुरगीं वाडटात. जर तर बापूय बेबदो केदाळा पियो नासता, ह्या घोव बायलां जगाय झगडटात, केदाळे झगडटात. ती दोगांय पियेतात, दोगांय संवसारांत आसात. भुरग्यां मिसाक धाडिनात, दोतोरनी धाडिनात, कुमसारा धाडिनात, घरांत आमोरी तेर्स ना. तसलीं भुरगीं कितें जातात? हांवें ओडोर तुमकां सांगलें, पापसल्ल्या काळजाची जातात. कसलीं? पापसल्लीं म्हळ्यार घालें पापसनी, पिंजलेलीं काळजां, पिंजलेलीं व्यक्तित्वां, सारकी मौल्य नात, सारकी शिस्त ना, सारके जिवितांत उद्देश ना. भुरग्यांत खालतेपण ना, सादेपण ना, कठीण परिश्रम ना, भावार्थ ना, धैर्य ना, विश्वास ना. तसल्या भुरग्यांत आमी चिंतेत 12 वर्सां रक्तस्रावाची स्त्री त्या तरांनी कश्ट नासली. पूण तिने एक दृढ निर्धार घेतलो. कितें दृढ निर्धार घेतलो? हांवें वसाजे आनी जेजूक, हांवें वसाजे आनी जेजूक, जरान सांगा, जेजूक स्पर्श करीचें. वाव. आनी स्पर्श करीचें आनी बरें जायचें आनी पाटी येचें न्ही. आमची आशा तीच. आज हांगासर येचें, जेजून म्हाका बरें करीचें, ह्या हांवें कोणा खातीर मागतां आनी म्हज्या बिझनसा खातीर मागतां. ह्या घरांत दुकर आसात, दुकरां खातीर मागतां, गोरवां आसात, गोरवां खातीर मागतां. ह्या कितें आसा म्हजें कितें आसा, कृशी आसात, कृशी खातीर मागतां. भुरगीं आसात, नातरां आसात, ह्या तांच्या कामा खातीर मागतां, बिझनसा खातीर मागतां आनी हांव पाटी येता. ती येता, जेजूक आपडटा आनी बरी जाता. बरी जाल्लीच घुवन फाटीं गोंयचार आसली. पूण जेजून वचोंक सोडलें कितें का? कितें म्हळें? कोणें आपडलें, कोणें आपडलें, कोणें आपडलें. कित्याक विचारलें जेजून? जायते तुमची ताका कारण आसती, तुमी ताका जबाब दिशात कारणाक. म्हज्या तरान एक चिंता, जेजू मोगाच्यान तिका केवळ आपडन वचोंक सोडिना, बगार जेजू आशेता त्या रक्तस्रावाच्या स्त्रियेन जेजूचो पाटलाव करीचो, जेजू थंय एक संबंध दवरून घेयचो म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्यान जेजूची आशा ताचे ती एक संबंध दवरून घेवचे म्हणून. हांवें ह्या दिसांनी खंय गेल्यार हें परतून सांगचें एक वर्तें अजाप हांवें वाचलें आनी आयकलें. तें जावन आसा पीटर श्रिश म्हणल्याच्या जिवितांत. पीटर श्रिश म्हणलें नांव इल्लें कश्टांचें, SRSICH. ऑनलायन गेल्यार तुमकां वाचूंक मेळटा तेच्या विशयान. हो डेन्व्हर म्हणल्यार USA आर्चडिओसीसचो. तो 19 वर्सांच्या प्रायर ग्रॅज्युएशन करनासा. हर एका तरणाट्याक आशा हांवें इंजिनियरींग करीचें, BSc नर्सिंग करीचें, या MBBS जायचें आनी बायोटेक्नॉलॉजी करीचें आनी बायोकेमिस्ट्री करीचें आनी कितें ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन करून बरें शिकून बरें काम करून जाय तितले पयशे जोडून कुटुंबाक हांवें एक आशिर्वाद जायची. ताचे कुटुंब तितलें ग्रेस न्ही अशें ताका आशा आसली. देखून बरें करून शिकून आसलो. पूण त्या वेळार ताका हृदयांत दूख येता.
आनी तशेंच उस्वास काडूंक सोडूंक कस जाता दाक्तर गेल्या वेळार दाक्तरान म्हळें तुज्या काळजाचे आनी त्या लंग्स पप्सांच्या मोदें कितें गे आसा ते आतां चड टेस्ट करीचे चड परिक्षकान पळयता आसतना ताका एक स्पेशल कॅन्सर लिम्फोमा कॅन्सर आमी वोळ म्हणटा कुडींत वोळ आसतात न्ही वोळ गांठी गांठी आसतात कुडींत तांतू कॅन्सर आसा आनी ती काळजा लागीं आनी लंग्सा लागीं आमी ते काडूंक प्रयत्न करयेत बारीक कश्ट काळीज लागीं आसा रेडिएशन किमोथेरपी दिवंक जायना काळीज लागीं आसा जिवाक अपाय आसा देखून ताच्या घरच्यांक कुटुंबाच्यांक सांगलें ओ पिटर श्रीश आनी वांसाना सड्ड म्हळ्यार 3 म्हयने आनी थोडे फावटी सांगूंक जायना 6 म्हयने या 1 वर्स आनी बरें म्हळ्यार कश्टून 2 वर्सां वांसत मागीर चड वांसोवंक साध्य ना म्हाका सगळीं भियेलीं आनी विशेश जावन पिटर श्रीश निराश जालो देदेस्पर जालो म्हळ्यार ताचें काळीज पापसारलें जालें घायेलें दुखेस्तलें कंतिस्तलें बेजारायन बरलो आपूण आतां मरता तर म्हणजे सगळीं स्वप्नां देसवाड जातात न्ही म्हणून आनी त्या दीस त्या अमेरिकांत एक एसोसिएशन आसा एक संघ आसा लास्ट वीश म्हणलो एक संघ आसा तशेंच एक कसलें नांव आसा लास्ट वीश म्हळ्यार अकरेशी आशा कोणाकी आसा जाल्यार मरच्या मनशांक कसली आशा आसल्यार ते पयशे सांगाता घाल तांची आशा बागयतात ह्या पिटर श्रीशाक कसली आशा आसा म्हण तांणी विचारलें येवन ताणें म्हळें म्हाका रोमा वचपाचें म्हण आशा आसा थंयसर देवाचो प्रतिनिधी पाप साहेब ताणें जर तर म्हज्या माथ्यार हात दवरल्यार मागल्यार हांव बरो जाता म्हणना मरना जाल्यार बरो जायना जाल्यार हांव मरोंक तरी तयार आसा म्हणलो देखून तांणी सगळ्यांनी पयशे सांगात घाल पिटराक मात न्ही ताच्या आवय बापायक कुटुंबाच्या सगळ्यांक रोमा धाडलें व्हडा संतोशान ती रोमा गेली रोमांत थंयसर पापसाहेब मेळाचे जाल्यार पापसाहेबाचे थंयसर इगर्जे मुखार सेंट पिटर स्क्वेअर आसा सांत पेद्रोचें आंगण म्हणून व्हडलें सयत थंय 1 लाखा वयर लोक सयत बसयेत आनी पापसाहेब थंयसर वयर माळी येता उलयल्यार तें पळयतात ह्या पापसाहेब सकला आयल्यार थंय मीस पेटयतना थंयसर जायतो लोक कुडस जाता थोडे फावटी 10,000 तरी हर एका दिसा आसता पापसाहेब थोडे फावटी येता आसतना ताच्या कारार उक्त्या कारार येता थोडे फावटी देंवता थोडे फावटी वयरता म्हणून हात वयर करून सगळ्यां हाय हाय या आशिर्वाद दिवन वयता पूण थोडे फावटी सकला देवन थोड्यांच्या माथ्यार हात दवरून मागता पिटर श्रीश व्हीलचॅराचेर आसा ताच्या आवय बापायन ताका व्हीलचॅराचेर हाडला हो अमेरिकेंतल्यान आयला आनी थंयसर पापसाहेब आतां उक्त्या कारार येवंक आयलो आनी देवलो थोड्यांच्या माथ्यार हात दवरून मागोंक लागलो आनी त्या वेळार पिटर आशेता पापसाहेबान हे जे म्हज्या माथ्यार हात दवरीचे आनी ते पळयलें थोड्यांच्या माथ्यार हात दवरला थोड्यांच्या माथ्यार हात दवरना देखून बेजार जालें म्हज्या माथ्यार हात दवरता की ना कोण ना म्हणून त्या दाळा ताका एक विशेश उमेद आयली आशा आयली ताणें पयले फावटी दोनी हात वयर केले त्या दाळा तो हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हणचो न्ही थोड्यांक कॅरिस्मॅटीक मागणी आनी बरें जायना तुमकां जाता की थोड्यांक जायना हात वयर करचे म्हळ्यार तांकां जायना थोड्यांक आनी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हळ्यार तरी सांगच ना हय थोडे पात्रां बी सांगनात न्ही हय थोडे सांगनात मागीर एक दीस तांणी देव तांकां सांगाशें करता तळये भेटोन देवाक घर गाणी उखलाव दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी ह्या पिटर श्रीशाक कितें भोगलें म्हणून एकाच परत ताणें हात वयर केले पयले फावटी हालेलुया प्रेज द लॉर्ड जेजू आप साहेबान म्हाका आपडी जाय आनी म्हजेर मागा जाय आनी हांवें बरें जायचें हांव बरो जाल्यार जेजू हांव म्हजें जिवीत तुका समर्पण दितां आनी ताच्या काळजांत तावन एक आयलें मागणें जेजू हांव तुजो मोग करता जेजू आनी तो रडोंक लागलो आनी रडोन म्हणालो जेजू हांव तुजो मोग करता जेजू ह्या तरणाटे प्रायर म्हाका मरोंक नाका जेजू म्हाका बरें कर तूं बरें करशीं जाल्यार तुज्या खातीरच हांव जियेता आनी अशें ताणें रडोन मागणें करता आसतना पाप साहेब ताणें येतालो सगळ्यांच्या माथ्यार हात दवरून मागतालो ह्या पिटर श्रीशा पळयताना ताका कितें भोगलें म्हणना ताणें ताच्या हृदयाचेर हात दवरले पापसाहेबाक वतना ताच्या हृदयांत कॅन्सर आसा म्हण पापसाहेबाक कशें वता जाल्यार ताच्या हृदयार हात दवरून मागणें केलें आनी पापसाहेब तशें गेलो की ताका कितले जाणांच्या आंगार हात दवरून मागोंक तो गेलो पिटर श्रीशाक तरी विशेश अनुभव जालो की अशें भोगलें की पापसाहेबाच्या हातांत ताच्या कुडीन एका तरेचे इलेक्ट्रीक शॉक जाल्ल्या बरी जाले माथ्यांत पांयां पर्यंत ताच्या कुडींत एक विशेश एक शिरशिरो धांवलो विशेष संतोश जालो सर्ग उक्त जालो अनुभव ताका जालो परजळ उजवाड महिमा ताणें पळयली आनी निरंतर देवाक अर्गांनी होगलाप दिवंक लागली आवय बापायक अजाप जालें ओ पिटर कित्याक इतल्या व्हडल्या ताळ्यान हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हणटा केदाळ मागणें केलो न्ही ह्या तरान आनी ताका विचारलें कितें जालें तो म्हणलो म्हाका एक विशेश अनुभव जालो जेजून म्हाका आपडलें जेजून म्हाका गूण केलें पापसाहेबांनी जेजूनच म्हाका आपण गूण केलें पापसाहेबान म्हज्या हाताचेर हात दवरतना म्हाका बगलें जेजूची ती गूण करची सकत ताची कृपा म्हजें तें वळोन आयलें हांव बरो जालो आनी दोनी हात वयर करून देवाक अर्गांनी उखलाप दिवंक लागलो आनी ताचे उपरांत ताका व्हीलचॅरार पाटयां हाडलें हॉटलाक ताचे उपरांत इल्लें चलोंक लागलो पाटी आयलो आपल्या गांवाक USA आयलो थंय तावन इल्लो बरो जावंक सुरू जालो आनी
दीस वेताना ताका सोलोंक जालें, ताचे इतल्या ताची कामां करूंक लागलो. डाक्टर लागीं वता आसतना डाक्टरांनी परिशोधन पळयतना डाक्टरांक अजाप, कॅन्सर वाडच्या बदला कितें जावन आसा, उणें उणें जावन आसा. 1 वर्स जायची जाल्यार मोगाचें न्हू ताचें कॅन्सर संपूर्ण तरान नपयन जावन तो क्लासी वचूंक ना. तुमी ताचे ऑनलायन वचून तें नांव घाला, रेव्हरंड फादर पीटर श्रीश. कित्याक रेव्हरंड फादर जालो की म्हणटा तो फाटीं आयिल्लो मोगाचें न्हू. ताणें म्हळें म्हजें जिवीत देवाक समर्पण दिता. सो सेमिनारी गेलो, ग्रॅज्युएशन जाल्ल्यानच सेमिनारी गेलो आनी 2021 इस्वेन, आतां 5 वर्सां जालीं, 2021 इस्वेन मोगाचें न्हू तो याजकी दिक्षा जोडून आज त्या डेन्व्हर त्या आर्च डिओसीसीन एक याजक जावन सेवा दिवन आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, होसाना. हांवें हें तुमकां कित्याक म्हणलें की म्हळ्यार जेन्ना ताणें जेजू हांव तुजो मोग करता, जेजू तूं म्हजो मोग करताय, हांव म्हजें जिवीत तुका समर्पण दिता, ताच्या जिवितांत एक वर्तें अजाप जालें. मोगाचें न्हू जेजू आमचो मोग करता, जेजू आमचो मोग करता. जेजू मोगाच्यान केवळ आमकां गूण करून धाडून सोडिना. डाक्टरा बरी न्ही, डाक्टरला गेल्यार आमकां वखद दिता आनी वच म्हणटा. आमच्या मदें कांय संबंद ना डाक्टर आनी आमच्या मदें. जेजू आनी आमच्या मदें एक संबंध जायचे. देखून ती रक्तस्रावाची स्त्री जेजूक आपण फाटीं वचून पळयता. ती म्हणटा कोण ती, आनी जेजू तिचे लागीं उलयता आनी ती जेजू लागीं उलयता. एक संबंध जाता आनी उपरांत जेजूची ती पाटलाव करता. आनी हें पळयलें कोणें पळयलें, जायरान पळयलें. इतल्या भितर थंयसर ताचे घरांत हांव न्हू जण आयले आनी म्हणाले आनी सोम्याक धन्याक जोशी नाका, तुजी धूव मेल्या. पूण जेजू कितें म्हणटा 50व्या वळीर, लूक चॅप्टर 8 वर्स 50, जेजून जायराक म्हळें तुवें भावार्थ दवरल्यार पुरो. प्रेज द लॉर्ड. तुवें कितें दवरल्यार पुरो, तुवें कितें दवरल्यार पुरो. देखीन आसल्यार सांगा तुवें भावार्थ दवरल्यार पुरो, तुवें भावार्थ दवरल्यार पुरो, तुवें भावार्थ दवरल्यार पुरो. असाध्य म्हणलें तुज्या जिवितांत साध्य जाता. असाध्य म्हणलें. मोगाचें आनी एकलें पामेला आवेलो नोसा. पामेला आवेला नोसा एक फिलिपिन्सचे तरणाटे चेडू भुरगें 14-15 वर्सांचे प्रायर सायकलिंग करता आसतना 1995 इस्वेन दाखवा लगभग 30 वर्सां पयलें ते सायकलिंग करतना पडलें, तकलें मार जालो, मोतीर नातलें. डाक्टरांनी आशा सांगली की आतां तूं ब्लड क्लॉट जाला आनी अकरेक सर्जरी करयेत. सर्जरी केल्यार तेंकांय बरें जाता म्हणलें, गॅरंटी ना. आनी त्या वेळार मोगाचें न्हू थोडीं सिस्टरां, रिलिजियस सिस्टरां, हांगा एक सिस्टरी मुखार येवन बसून बरें मागणें करना आसा. प्रेज द लॉर्ड. एक सिस्टर मुखार बसले आनी कोणी सिस्टरां आसात की एकलीच सिस्टर दाळी पेटोवन तिका हय अभिनंदन पटया. प्रेज द लॉर्ड. आसा की एक आनी दोन सिस्टरां आसात कोणा भायर आसात कोणा. प्रेज द लॉर्ड. सिस्टरांनी मोगाचें न्हू सांगाता मेळोन मागलें. आर्नॉल्ड जॉन्सन म्हणलें एक भगेवन मनीस, एसव्हीडी सभे स्थापक तो आर्नॉल्ड जॉन्सन, फादर आर्नॉल्ड जॉन्सन. ताणें केदाळे पयत पुस्तकांत जुआंचो वांजेल पयिल्लो अध्याय ताणें वाचतो. गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 1 वर्सेस 1 to 18. वेळा काळा परवें शब्द आसलो, शब्द देवासमें आसलो, शब्दच देव जावन आसलो, ताका रसूंक ना. वेळा काळा परवें देवासमें आसलो. सर वस्तू ताच्या मारिफात रचन जाल्यो, रचलेल्या सर वस्तून ताच्या तावन जीव जोडलो. तो जीवच मनशा कळाचो वज वाड जावंक पावलो. तो वज वाड काळोखान प्रकाशता आनी ह्या संवसाराच्या काळोखा निमती ताका आटापंग जालें ना. आनी 14वी बोळ आनी शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. सतान आनी कुरप्यान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. देवाच्या एकच पुताक सहज जाली ती महिमा. आनी 16वी बोळ ताच्या परिपूर्णता तावन आमकां कुरपे वयर करपा लागल्या, कुरपे वयर करपा लागल्या. सदां न्ही मागूंक साहित्य पटी त्या भुरग्याचेर मागलें, त्या पामेलाचेर मागलें. आनी मोगाचें न्हू सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाच्या फेस्ता दिसा ते जानेवारीच्या 15 तारखेर ताचें फेस्त हांगासर जेजू बाळकाचें फेस्त न्ही. त्या फेस्ता दिसा मोगाचें न्हू अजापांनी डाक्टरांक विज्ञानीक सयत अजाप करच्या रितीन तांणी म्हणलें ह्या भुरग्यांनी केदींच दोळे उक्ते करना बरें जायना म्हणलें तसलें. तेदो व्हडलें ब्लड क्लॉट ताच्या ब्रेनांत आसलें. ब्लड क्लॉट सगळें जेजूच्या आमोलीक रक्तांत तें पिकळोन वता. तें भुरगें उडटा, वाचता, आतां बरें करून आपुरबेन जिवन आसा. पामेला आवेला नोसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाचें न्हू देवाक साज जालें कितेंच ना. देवाक साज जालें कितेंच ना. जो कोण देवाक लागीं सरता ताणें कितें करी जाय, देव आसा म्हणून पातये जाय आनी ताका लागीं सरतल्यांक तो प्रतिफळ दिता म्हणून तांणी सतमानी जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हेब्रेवकारांक बरयलें पत्र अध्याय 1 वर्सो हिब्रूज चॅप्टर 11 वर्स 6 कितें म्हणटा, देवाक लागीं सरतल्यांनी सकट म्हणा
देव आसा म्हणून पातयेचे आणि ताका सत्तेल्यांक तो प्रतिफळ दिता म्हणून पातयेचे. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. भावार्था विणे कोणाच्यानी देवाक मानूं जायना. हालेलुया. मोगाच्यान म्हाका तुका भावार्थ असोच जाहिराक मोगाच्यान जेसून म्हणे त्यो भावार्थ दवरल्या पुरो, त्यो भावार्थ दवरल्या पुरो. जायराच्या घरा वयता आसतना मोगाच्यान थंयसर घरांत सगळीं रडोन आसली, जोर रडतात न्ही थोडी जाणां. हय, कित्याक ताजी धूव मेल्या, पूण जेजू कितें म्हणालो, चली मरो ना, ती जिवंत आसा. थोडी जाणां मोगाच्यान इल्ली न्हीद येवन मेल्ल्या बरें दिसतात, मरो ना. पळया देखीन पळया, कोणी मेल्ल्या बरी ना न्ही, जिवात मग. प्रेज द लॉर्ड. आलो न पळया थोड्यांक, थोडी हय सांगूंक जायना अशें आसतना थोडी मेल्यार कळटाय. हालेलुया. कोणी मरो नात मग, सगळीं जिवंत आसात. प्रेज द लॉर्ड. चली मेल्या म्हणटा, जेजू कितें म्हणटा, चली जिवंत आसा म्हळें, चली जिवंत आसा. आनी मोगाच्यान सगळे हांसले. ते थोडे रडना हाल्ली, आतां हसतात. कित्याक पयले रडना हाल्ली, आतां हसतात. पयले रडना हाल्ली, आतां हसतात. कोणाक हसतात? जेजू विशान मोगाच्यान, भावार्था विशान मोगाच्यान. जायते जाणां हसतेलीं एक दीस, पूण एक दीस मोगाच्यान आमी देवा मुखार वेता आसतना थंयसर मोगाच्यान तांकां रडोंक आसतले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. देखून मोगाच्यान जेजू गेलो, भितर गेलो आनी थंयसर सेलियस हात धरलो आनी ताबिता कुमी, ताबिता कुमी म्हणटस ल्हानशे भुरग्यां उठ म्हणटस तें भुरगें उठलें आनी ताका जायराच्या हातान दिलें. सगळे थटक्क जाले, अजाप पावले. कित्याक जेजू मोगाच्यान जायरा लागीं, जायराच्या कुटुंबा लागीं एक संबंद दवरूंक आशेता. जायराक केवळ ताचे दुयेक बरें केल्या पावना, जायर ताचें कुटुंब सगळें कन्वर्टर जाता, जेजूचो फाटलाव करता. मोगाच्यान तुज्या म्हज्या जिवितांत वरती आजापा विजमीत जायचे जाल्यार हांवें तुवें जेजू लागीं एक बरो मोगाचो संबंद दवरिचो, एक मोगाचो संबंद दवरिचो. ताच्या परिपूर्णता आमकां कुरपे वयर करपा लागता. जोहान सुवांजेल अध्याय 1:16, जॉन चॅप्टर 1:16. ताच्या परिपूर्णतेतावन आमकां कुरपे वयर करपा लागल्या. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, ताच्या परिपूर्णतेतावन. ताजेले एक हात थंय करा, बारीक बरें तुमकां इल्ली एक्सरसायज. ताच्या परिपूर्णतेतावन आमकां कुरपे वयर करपा लागल्या. समिया जेजू, तुज्या परिपूर्णतेतावन म्हाका कुरपे वयर करपा लागल्या. बऱ्या भलायके वयर बरी भलायकी लाभल्या. भावार्था वयर भावार्थ लाभला. पातयेणे वयर पातयेणी लाभल्या. बरवशा वयर बरवस लाभला. संतोषा वयर संतोष लाभला. धैर्या वयर धैर्य लाभला. बुजावणे वयर बुजावण लाभल्या. आशीर्वादा वयर आशीर्वादा लाभल्यांत. हालेलुया, हालेलुया. मग जेन्ना विशेष आशीर्वाद समिया जेजून आमकां दिल्लें कितें जावन आसा, तें जावन आसा जुआंच्या वांजेलांत अध्याय 1:12. गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 1:12. देवाचें उतर म्हणटा, ताचेर भावार्थ बरवसो दवरलेल्यांक ताणें देवाची भुरगीं जावचे हक्क दिले. प्रेज द लॉर्ड. तशें बरयलां की वाचून ना, कितें बरयलां? 12वी बोळ. आपणाक स्वीकार केल्ल्यांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरलेल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क दिले. तर आमी कोण जावन आसा मोगाचे न्हू? देवाची भुरगीं. जेजू हांगासर पळय सक्रामेंतांत आसा, तो कोणाचो भुरगो? देवाचो भुरगो. आमी देवाची भुरगीं जाल्यार जेजू कोण आमचो? आमचो भाव. सांगा, जेजू आमचो भाव. तो आमचो मालगाडो भाव. तो आमचो मालगाडो भाव. देखून ह्या भाग्यवंत हप्त्यान मोगाच्यान आमी ताका सांगात दिवचो, तो आमचो मालगाडो भाव जावन आमची पातकां ताचेर घेवन त्या कुर्सार तो मेलो. आनी कुर्सार ताणें मरता आसतना अकरेक ताणें सांगलो शब्द जावन आसा, कितें? तेतेलेस्ताय, तेतेलेस्ताय, तेतेलेस्ताय म्हणा. तेतेलेस्ताय, तेतेलेस्ताय म्हळ्यार कितें? संपूर्ण जालें, परिपूर्ण जालें. कितें संपूर्ण जालें? कितें परिपूर्ण जालें? आमकां बापाची भुरगीं करचे ते प्रयत्न, ते मिसांव, ते कस सोंसचे, ते
एक उद्देश संपूर्ण जालो, शेवट जारी जालो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आमी न्ही जावन देवाची भुरगीं. देव आमचो मोग करता, देव आमचो मोग करता. देखून मोगाच्यान आमी उबे रावया, इल्लो वेळ तेंचो नियाळ करया. देव म्हजो मोग करता, देव म्हजो मोग करता, देव म्हजो मोग करता. देव म्हजो बापूय आनी हांव ताची धूव, हांव ताची पूत, आनी जेजू म्हजो भाव, आनी पवित्र आत्म्या ती बापा ते हांवें एकवटाचय. जेजू म्हज्या खातीर इतलो मोग केला की ताणें कुर्सार 11 सप्टेंबर रगत वारयता आसतना ताणें म्हळां तेतेलेस्ताय तेतेलेस्ताय तेतेलेस्ताय. देखून मोगाच्यान हें गीत आमी गावया. निन्न हागे प्रीतीसोरू ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ. ಜೇಸು ಮೊಗಚನ ಗಡಿ ದೊಳೆ ದಾಂಪುನ್ ಜೇಸು ಕಾಮಿ ಮುನಿಯ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಹೊಡತಾಳೆ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಯೇಸುವೇ ನೀನೆ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೆ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೆ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು, ಯೇಸುವೇ ಜೀವದಾತನೇ. ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. दोन्ही हात वैर कर, दोन्ही हात वैर कर. या जेजू, जेजू तुवें म्हजो मोग केलाय. जेजू तुवें तुजो जीव दिलाय म्हज्या खातीर. तुज्या बरी मोग करतलो कोणूच ना. जेजू, जेजू तूं म्हजो जेजू. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಯೇಸುವೇ ನೀನೆ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೆ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೆ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು, ಯೇಸುವೇ ಜೀವದಾತನೇ. ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. ಎಲ್ಲೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು, ಹೇಗೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು, ನಿನ್ನಯ ವಾಕ್ಯದ ಬಲದಿಂದ. ಎಲ್ಲೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು, ಹೇಗೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು, ನಿನ್ನಯ ವಾಕ್ಯದ ಬಲದಿಂದ. ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡಿದೆ, ಹೊಸ ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ. ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡಿದೆ, ಹೊಸ ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ.
ಕತ್ತಲೆಯಲ್ಲಿ ನಡೆದಾಗ ಯಾರೂ ಕಾಣದೆ ಅಳುವಾಗ ನಿನ್ನಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಕರದಿಂದ ಕತ್ತಲೆಯಲ್ಲಿ ನಡೆದಾಗ ಯಾರೂ ಕಾಣದೆ ಅಳುವಾಗ ನಿನ್ನಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಕರದಿಂದ ಸ್ಪರ್ಶವ ನೀಡಿದೆ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿದೆ ಹೊಸ ದಾರಿಯ ತೋರಿದೆ ಸ್ಪರ್ಶವ ನೀಡಿದೆ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿದೆ ಹೊಸ ದಾರಿಯ ತೋರಿದೆ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಜೀವವು ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಪ್ರಾಣವು ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು ಯೇಸುವೇ ಜೀವದಾತನೇ ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ दोन्ही हात वर करण्याचं म्हणा ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ನನಗಾಗಿ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟವರಿಲ್ಲ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ನನ್ನ ಪ್ರಭುವೇ ನನ್ನ ದೇವರೇ ನನ್ನನ್ನು ಕಾಪಾಡಿ ನನ್ನ ಮೇಲೆ ದಯ ತೋರಿ ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಕರುಣೆ ತೋರಿ ಯೇಸುವೇ ಯೇಸುವೇ ಯೇಸು दाविदाच्या पुत्राचे परमात्मा मुझे का कर मग बरे कर यीशु हालेलुया ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಒಡತಳೆ ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಜಗದುಸ್ಕೊಳ್ಳೋಣ ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ दोन्ही हात तुमच्या काळजाचे दोरा मागाचे आणि एक गडीभर डोळे दांपून मरण पावल्या समेस्त सोडा आज करा तुमच्या कुटुंबान कित्याक म्हाका हांगासर एक दर्शन येता आणि थंयसर एक संदेश येता कोणी हांगासर रडोन आसा मोगाच्या मनशाच्या मरणावरी असो म्हज्या मोगा असो मनीस कित्याक मरण पावलो आवय या बापूय आपणाचो मोगा असो पती या पती या आपणाचें भुरगें कित्याक मरण पावलें म्हण रडोन आसतना ऑनलायन कोणी पळोवन आसात तांकां थंयसर दर्शन दिता ताच्या मोगाचो मनीस सरकार देवापाच्या मुखामळाच्या परजडान प्रकाश बरीत आसा आनी जेसू म्हणटा तूं कित्याक रडताय तुजी मोगाची मनशां म्हज्या सांगात आसात एक दीस तूंय थंयसर आसताय तूंय थंयसर आसतलोय तूंय थंयसर आसतली सासनाक देवापाच्या मुखामळाच्या परजडान संतोष बरी जातलोय मरण पावली कोणूच मरोनात ती जिवंत आसा सरकार हांवें ताचे खातीर जीव दिला म्हणटा जेसू ताच्या बातका खातीर हांवें जीव दिला हर एकल्याची बातका बक्षिता म्हजेर सतमंतलो कोणूच सुद्दां मरचो ना ताका हांव सासणीक जिवीत दिता दोन्ही हात वयर करून ताळयो पेटोवन देवाक करता आनी उक्लाप दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 पण की मोगाचे न्हू गर्भांत कॅन्सर आसा जेजू गुण करना आसा
गर्भान तुम्ही कोणा खातीर मागून आसा गर्भाचें कॅन्सर, आनी कोणा PCOD फायब्रॉइड्स आसा, रक्तस्रावाचे समस्या आसा, जेजू गुण करन आसा, आनी कोणा युरिनरी इन्फेक्शन इज बीइंग हील्ड रायट नाव, आनी कोणाकी पाठीची कणाची दूख आसा, जेजू गुण करन आसा, देवाक अर्घ आनी होगला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, होसाना, हालेलुया. देखून बसात मोगाचें आमी हांगासर मागणें करता, तें मागणें कोणाक वचून पावता. आनी कोणा खातीर मागून आसा, जर तर तुमकां नांव सयत कळीत ना, कोणी लंग कॅन्सर असल्या खातीर मागून आसात, हय लंग कॅन्सर असली एक भयण तरणाटी, ताका काजर जावना, पण जेजू तिका गुण करता, बरें करता तुज्या मागण्या वरवीं. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तूं मागताय त्या बद्दल. कोणाकी आवय खातीर कोणी मागून आसा, मरणाचे रिस्कर आसा, डाक्टरांनी आशा सांडल्या, पूण तुज्या मागण्या वरी तुजी आवय वाचतली, आनीकी जायती वर्सां वाचतली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, होसाना. मोगाचें न्हू व्हडा मोगान आमी समी लागीं मागोवंक शिकासी. समी मोगाचें न्हू आमकां आमचो मोग करून आमच्या लागीं उलयता. इजाया प्रवादीचो बूक 43 अध्याय ओळ 4. आयजाया चॅप्टर 43 वर्स 4. हें देवाचें उतर म्हाका उगडास आसयलें. कित्याक म्हळ्यार ह्या वर्सा करेस्माच्या दिसांनी आमी जायत्या जाग्यार मोगाचें करेस्माचे रेतेर दिवंक गेल्या. आनी विशेश जाणां हांव गोंयां गेलो, आनी गोंयां वचून गोंयची कोंकणी भास म्हाका शिकची पडली. आनी हांव थंयसर हांव लेडी ऑफ पिलार सायबिणीच्या सेरावली इगर्जीन, बेनावलीच्या कुशीन सेरावली आसा, मारगांव लागींच आसा, थंय हांव रेतेर दिवंक गेलो. हांव थंय रेतेर वयता आसतना कावन्सिलिंगाक येता आसतना एक कुटुंब आयलें. थंय हांव एका 1.5 वर्सां पयलें थंयसर रेतेर दिवंक हांव गेल्लो. त्या दाळा ती आयिल्लीं काही म्हाका म्हणाली, फादर आमची वळख जाली की 1.5 वर्सां पयलीं आमी आयलीं. तर सकाळच म्हाका वळख जाली. आनी तेन्ना तो येता आसतना तो म्हणटा, ताका आर मारली, हात हलनासलो, पांय हलनासलो. तो तरणाटो परगांवांत काम करनासलो, ताच्या भुरग्यांचे काजर आसले. एका वर्सा उपरांत 2 जाणां चेडवांची एका उपरांत एक, आनी ताका थंयसर आर मारली. आनी जायते पयशांची सयत गरज आसली भुरग्यांच्या काजराक. आनी तितल्यार ताका गांवा आपण हाडलें. बारीक कश्टांत आसलो तो, पूण ताच्या बायलेन ताका कश्टांनी आपण हाडलें त्या रेतेरीक. आनी त्या रेतेरीक वेळार म्हाकाय ती मेळोंक आयली. आनी ती म्हणटा, फादर आमी कावन्सिलिंगाक आयल्या, मेळोंक आयल्या. आनी त्या वेळार थंयसर रेतीर वेळार तुमी दिल्लें तें देवाचें उतर इजाया प्रवादीच्या बुकांत 43 चवथी वळ. आयजाया चॅप्टर 43 वर्स 4 कितें म्हणटा, तूं म्हज्या दिश्टीन मोलादीक देखून हांव तुजो मोग करता देखून हांव तुज्या बदलाक मनशां दितां, आनी तुज्या जिवा बदलाक हांव राष्ट्रांक दितां. प्रेज द लॉर्ड. हें देवाचें उतर मोगाचें न्हू. ताका बरें लागलें. आनी ताणें परतून परतून सांगूंक सुरू केलें, देव म्हजो मोग करता, जेजू म्हजो मोग करता. आनी ताका हांवें सांगलें, तूं म्हज्या दिश्टीन मोलादीक. देवान सांगलो तो शब्द इस्रायलितांक उद्देशून, ताचो मुळावो शब्द हिब्रू भाशेन जावन आसा सेगुल्ला. सेगुल्ला सांगा पळय, सेगुल्ला. सेगुल्ला बरो आसा की शब्द? सेगुल्ला बरो जाता की? थोड्यांक सांगूंक जायना जाल्यार रसगुल्ला म्हणया. सांगा रसगुल्ला, सांगा रसगुल्ला. रसगुल्ला बरो जाता की? आतां सक्कडी हसतात आनी सक्कडी म्हणटात रसगुल्ला. कित्याक हसतात? न्हीद आयिल्ली सयत हसूंक सुरू केलें. रसगुल्ला जायचे गे, गाडीचे गे. तो तोंडान गेल्यार बरो कितें जाता? पिगळटा. आयस्क्रिमा बरी न्ही गे. तो सापाचें म्हणना, तो सीदा पोटाक वता. आनी तोंडान ती कशी जाता, पोटान ती कशी जाता, गेल्लें कळटा आनकिटींतल्यान भितर न्ही गे पोटाक. कित्याक थंड जाता आनी शांत जाता, गोड गोड जाता. प्रेज द लॉर्ड. तशेंच मोगाचें न्हू. सेगुल्ला म्हळ्यार ताचो अर्थ जावन आसा मोलादीक वा स्वीट हार्ट म्हणून. सकट सांगा स्वीट हार्ट. वाव, आतां तोंडार बारी असो आयलो तुमच्या. स्वीट हार्ट. स्वीट हार्ट म्हळ्यार तुमकां बारी स्वीट जाता न्ही गे. खंय स्वीट जाता? सांगतना वंटांक स्वीट जाता, जिबेक स्वीट जाता, काळजाक स्वीट जाता, अंतस्करणाक स्वीट जाता, तकलेन स्वीट जाता. कित्याक? मोगाच्या मनशांचो उगडास येता न्ही गे. मोगाची मनशां आपणाचो भाव, भयण, भुरगें, घोव, बायल, ह्या बॉयफ्रेंड, गर्लफ्रेंड सगळ्यांचो उगडास येता. वाव, स्वीट हार्ट म्हणटात. स्वीट हार्ट. हिब्रू शब्द जावन आसा सेगुल्ला. सांगा. देव मोगाचें न्हू. म्हाका तुका हर एकल्यांक म्हणटा, तूं म्हजो सेगुल्ला. तूं म्हज्या काळजाचो गोंडो, तूं म्हज्या काळजाचो राय. तुमच्या मोगाच्या मनशांक कितें म्हणटा तुमी? तूं म्हजें वज्र, तूं म्हजें बंगार, तूं म्हजें मोती, तूं म्हजो सूर्यो, तूं म्हजें नेकेत्र, तूं म्हजें रसगुल्ला. सांगतात गे. आनी देव मोगाचें न्हू. म्हाका आनी तुका म्हणटा, तूं म्हजें रसगुल्ला. तूं म्हजो मोगासो, तुज्या गे मोगासो आनी कोणूच ना. तूं म्हजो सेगुल्ला देखून हांव तुजो मोग करता देखून तुज्या बदलाक हांव राष्ट्रांक दितां.
राष्ट्रांक दिता तुज्या बदलाक हांव मनशांक दिता 100 शेळयो असल्यार एक चुकोन वचत जाल्यार 99 सोडता आनी त्या एकल्या शेळयेच्या फाटल्यान तुज्या फाटल्यान हांव येता तुज्या खातीर हे नायट विजील कोणा खातीर दवरला तुज्या खातीर हे जेजू बाळकाची फिरगस आनी फिरगस न्ही हे पुण्य क्षेत्र कोणा खातीर आसा कोणा खातीर म्हज्या खातीर आसा आनी जेजू बाळकाचे आशिर्वाद कोणा खातीर आसा म्हज्या व्हेरी गुड दाळये पडोवन देवा घरगांनी प्रेज द लॉर्ड मोगाच्या न्हू ह्या भावान ताचें नांव डायगो फेर्नांडीस ताणें सांगूंक सुरू केलें हांव देवाक सेगुल्ला आनी ताणें ताच्या काळजांत सांगूंक सुरू केलें देवा तुंय म्हजो सेगुल्ला हांव तुजो मोग करता हांव म्हज्या जिवितांत सगळें म्हजी वायट चिंतनां वायट बगणां म्हजी सगळीं नकारात्मक चिंता आसा नेगेटिविटी म्हजे वायट संवयो पयलो तो सोरो पियेतलो या स्मोकिंग करतलो सगळें हांव सोडतां आनी म्हजें जिवीत तुका समर्पण दिता ताणें तशें सांगूंक सुरू केल्यानंतर ताची भलायकी बरी जाली तो म्हणटा दीस वेता वेताना पयले पटी ताणें पयत पुस्तक ताचो एक हात आनी कितें म्हणटात पांय समा हालनातलो जाल्यार पयत पुस्तक काडून घेवन वाचूंक सुरू केलो कोण ताचो तेस सुरू केलो आनी त्या वेळार तेरे वेळार हांवें अशें सांगलें कोण तसो तेस करतना सदां केवल 5 कण तेस केल्यार पावना तुमकां जाता जाल्यार दुसरें कांय काम ना जाल्यार कितें करा 20 कण तेस करा संतोषो समिस्तेर उजवाडा समिस्तेर दुखी समिस्तेर आनी आनंद समिस्तेर सांगत आस दैवीक असो तेर सकाळीं उठोनी करा सांजेर करा आनी तो म्हणालो म्हाका हार मारल्या आतां फाटीं कामां वचोंक जायना हांवें दैवीक असो तेर दिसा 3-4 फावटी सांगूंक सुरू केलो आनी जेजू तूं म्हजो सेगुल्ला सेगुल्ला म्हणून सांगूंक सुरू केलें आनी पयत पुस्तक वाचूंक सुरू केलो देवाच्या मोग आसलो ताका इल्लें बळ मेळिल्लें दिमयेर पडोन हात वयर करून मागणें करूंक सुरू केलें मोगाचें न्हू तो संपूर्ण तरान बरो जालो दोगांय दुवांचे कातर बऱ्या तरान जाले पयशांची सगळी विलावरी ताजे सेगुल्लान देवान केलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचें आमचें जिवीत त्या बोपय सकळून त्या जेजू समर्पण दिता आसतना तो आमचे सरसंगती तो पळोवन काण घेता सगळो तुमचो खंत हुस्को कोणाक समर्पण दिया तो तुमची जतन घेता सांब पेद्रूचें पयलें पत्र अध्याय 5 वळ 7 फर्स्ट पीटर चॅप्टर 5 वर्स 7 सगळो तुमचो खंत हुस्को कोणाचेर घालात ताचेर घाल्यात आनी तो तुमची जतन घेता तर मोगाच्या परतून आमी उबे रावया सगळो आमचो खंत हुस्को ताचेर घालया कितेंय खंत बेजाराय तुमकां आसा ल्हानपणाची दूख आसा तरणाटपणाची दूख आसा ह्या तुमच्या जिवितांत कोणेंय तुमकां मोस केला दोगो दिला ते नाबक्षणे आसा सगळें समयाक समर्पण दिया आनी मोगाचें न्हू आमी गावया एक तें गीत ही एक आमकां वर्ती रात संतोषाची उल्हासाची रात आज समयान म्हाका तुका बरी भलायकी दिवची रात होय ही एक आमकां वर्ती रात ही एक आमकां वर्ती रात ही एक आमकां वर्ती रात उल्हासाची रात इल्लें एक्शन सॉंग करया गे अशें करा अशें ही एक आमकां वर्ती रात ही एक आमकां वर्ती रात ही एक आमकां वर्ती रात अशें न्ही वयर पाक्या बसून उडी मारचे वयर वयर वचून पावचे न्हीद येता गे सांगा एकामेका विचारा न्हीद येता गे हां उडी मारचे सांगा उडी मारचे म्हणून सांगा हां दंपरांटी अस्कताली उडी मारनाका गे मोडोंग आहात वेंकट अस्कताली उडी मारनाका तरणाटी मस्त ना सांगा ही एक आमकां वर्ती रात ही एक आमकां वर्ती रात उल्हास तर जेजूच्या उजवाडाक या सल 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 उजवाडा सल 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 तें कोणी न्हिदल्यार पळय तांकां उठयल्या बरी जाता इल्लें सोलोन इल्लें तिशीन वचा जायत गे भायर वचा नाकात सल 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 उजवाडा सल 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 उजवाडा सल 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 उजवाडा जेजूच्या उजवाडा रेडी 1 2 3 दोनी हात वयर कर वर्ती रात उल्हासाची रात ही एक आमकां वर्ती रात ही एक आमकां वर्ती रात ही एक आमकां वर्ती रात उल्हासाची रात सल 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 उजवाडा सल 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 उजवाडा सल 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 उजवाडा जेजूच्या उजवाडा सल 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 उजवाडा सल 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 उजवाडा
चल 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 उसवाडा जेजूच्या उसवाडा ही एक अंकावरती राह ही एक अंकावरती राह ही एक अंकावरती राह उल्हासाची राह नाच नाच सुस्वडा नाच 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 सुस्वडा नाच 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 सुस्वडा जेजूच्या उसवाडा नाच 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 सुस्वडा नाच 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 सुस्वडा नाच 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 सुस्वडा जेजूच्या उसवाडा ही एक अंकावरती राह ही एक अंकावरती राह ही एक अंकावरती राह उल्हासाची राह ही एक अंकावरती राह ही एक अंकावरती राह ही एक अंकावरती राह उल्हासाची राह तळियो पेटून उल्हासात तळियो पेटून उल्हासात तळियो पेटून उल्हासात जेजूक महिमा दिव्या तळियो पेटून उल्हासात तळियो पेटून उल्हासात तळियो पेटून उल्हासात जेजूक महिमा दिव्या ही एक अंकावरती राह ही एक अंकावरती राह ही एक अंकावरती राह उल्हासाची राह ही एक अंकावरती राह ही एक अंकावरती राह ही एक अंकावरती राह उल्हासाची राह एकामेकाचे हात धरा बाळा, एकामेका मत करूया, एकामेकाचा हात धरा. एकामेका मोकर्या एकामेका मोकर्या एकामेका मोकर्या जेजूक मोकर्या एकामेका मोकर्या एकामेका मोकर्या एकामेका मोकर्या जेजूच्या मोगासल्या ही एक अंकावरती राह ही एक अंकावरती राह ही एक अंकावरती राह उल्हासाची राह ही एक अंकावरती राह ही एक अंकावरती राह ही एक अंकावरती राह उल्हासाची राह हालेलुया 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 Praise the Lord. Hallelujah. मोगाच्यानो जेजू आशेता आमी जेजू लागीं मोगाचो संबंध दवरिजे आमी ताका सेगुल्ला म्हण आपयजे आनी तो आमकां निरंतरी सेगुल्ला म्हण आपयता आमी ताका मोलादीक देखून ताका आमी आमचो मोलादीक करिजे. प्रेज द लॉर्ड. जाके वाचलो मोगाच्यानो जेजूक पळोवंक आशेतालो तो जेजूक पळोवंक आशेतालो कित्याक पळोवंक आशेतालो ताच्या जिवितांत ताका संतोष जाय आसलो शांती जाय आसलें समाधान आसलें जावंक पुरो ताका बरी भलायकी जाय आसली ताच्या बायलेक भुरग्यांक सगळ्यांक बरी भलायकी जाय आसली जेजूक लागीं मागोव म्हणटा गेलो पूण जेजून ताका कितें म्हळें जागे वा वैकी सगळा देव म्हाका तुज्या घरा येयचे तुज्या लागीं कितें दवरिजे संबंध दवरिजे तुज्या कुटुंबा सांगात संबंध दवरिजे तुवें म्हजो वाटलाव करिजे तुज्या बायल्यान म्हजो वाटलाव करिजे तुज्या भुरग्यांनी म्हजो वाटलाव करिजे तुजें जिवीत सगळें बदलाचें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्यानो जेजू आमच्या काळजांत येवंक आशेता आमच्या फाटल्या जिवितांत येवंक आशेता आमचें सगळें जिवीतच बदलाचें. देखून एक घडीभर दोळे धांपून म्हणया जेजू म्हज्या जिवितांत ये जेजू म्हाका संपूर्ण बरी भलायकी दी जाकेवाच्या घरांत गेलोय म्हज्या मोतीन तूं ये म्हजी मोत नितळ कर. कसलीय चिंतना आसा ल्हानपणांत तावन कसलीय नाका जाल्ली चिंतना म्हज्या मतीन दवरून घेतल्यान नाका जाल्लीं दृश्यां या नाका जाल्ले विडियोज नाका जाल्ले खबरो कोणाचीं पातकां जेजू तीं धुवन नितळ कर. म्हज्या काळजांत कसलेच द्वेश राग हगे आसा जेजू तें धुवन नितळ कर जेजू. म्हजें अंतस्करण जर तर जेजू तुज्या तान पयस केला नास्तेकपण थंयसर आसा
ह्या कोणें म्हाका फसयला, मोस केला, दोगो दिला, म्हजो फायदो जोडला, म्हजेर जुलूम केला, ह्या कोणेंय म्हजेर लैंगीक तरान म्हजो फायदो जोडला. परतून परतून तेंच म्हाका उडास येता. तर जेजू हांवें बक्षीस जाय, तुवें कुर्सार बक्षिलें, बापा तांकां बक्षी, ते कितें करतात म्हूण ते नेणा. जेजू हांवें बापाचो भुरगो जायचो, तुज्या भाशेनच हांवें बापाचो सेगुल्ला जायचो. तर जेजू जशें तुवें बक्षिलें हांवें बक्षिजे. जेजू म्हाका आपड जेजू, आनी म्हाका गूण कर जेजू. जेजू आज म्हाका एक नवो व्यक्ती कर जेजू. जेजू लागीं आमी आपोय, जेजूक आपोवया. जेजू म्हाका आपड, जेजू म्हाका आपड, आनी म्हाका बरी भलायकी दी जेजू. जेजू म्हाका बरी भलायकी दी जेजू, आंतरी बरी भलायकी दी. जेजू ये म्हज्या काळजांत, जेजू ये म्हज्या आत्म्यांत, जेजू ये म्हज्या मनांत, जेजू ये म्हज्या जिवितांत, जेजू ये म्हज्या काळजांत, जेजू ये म्हज्या आत्म्यांत, जेजू ये म्हज्या मनांत, जेजू ये म्हज्या जिवितांत. काळजादार उगडून सोम्याला कोण आसा, तुका स्वीकार करून तुजे दयेची येता. काळजादार उगडून सोम्याला कोण आसा, तुका स्वीकार करून तुजे दयेची येता. जेजू ये म्हज्या चिंतनांत, जेजू ये म्हज्या शब्दांत, जेजू ये म्हज्या करणेंत, जेजू ये म्हज्या जिणेंत, जेजू ये म्हज्या चिंतनांत, शब्दांत, जेजू ये म्हज्या जेजू ये म्हज्या करणेंत, जिणेंत, जेजू ये म्हज्या जिणेंत. काळजादार उगडून सोम्याला कोण आसा, तुका स्वीकार करून तुजे दयेची येता. काळजादार उगडून सोम्याला कोण आसा, तुका स्वीकार करून तुजे दयेची येता. जेजू ये म्हज्या कश्टांत, जेजू ये म्हज्या दुखांत, जेजू ये म्हज्या पिडेशिडेंत, जेजू ये म्हज्या संकश्टांत, जेजू ये म्हज्या कश्टांत, दुखांत, जेजू ये म्हज्या दुखांत, पिडेशिडेंत, जेजू ये म्हज्या पिडेशिडेंत, संकश्टांत, जेजू ये म्हज्या संकश्टांत. काळजादार उगडून सोम्याला कोण आसा, तुका स्वीकार करून तुजे दयेची येता. काळजादार उगडून सोम्याला कोण आसा, तुका स्वीकार करून तुजे दयेची येता. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
बापसल्या काळजा बरे करच्या देवा बापसल्या काळजाची दुखां तू बसून काढ तांकां बुजय सोम्या ताची दुखां बसून काढ तांच्या मोगाच्या मनशांच्या मरणांत जाल्ले दूख बुजय विधव्यांचे दूख बुजय सोम्या रोग मरण भोवल्यांचे दुखां तू बसून काढ सोम्या तरणाट्या भायर गोवातान मेकळे जाल्ल्यांची दुखां बसून काढ सोम्या पतीन मरण भोवल्यांची दुखां बसून काढ आपल्या पतीने थान आपल्या घोवातान विंगड जाल्ल्यांची दुखां तू बसून काढ सोम्या आपल्या भुरग्यांची मरण पळयल्या आवय दुखां तू बसून काढ आपल्या भाव भयणीच्या मरणांत दुखे जाल्या बुजय सोम्या आवय बापांच्या मरणांत दुखे जाल्या बुजय सोम्या अनाथ जाल्ल्यांची दुखां बसून काढ हालेलुया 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 रोमियो म्हणल्या भावाक कॅन्सर पिडा आसा जेजू गुण करनासा ताका बरें करनासा आल्बन म्हणल्या भावाक जेजू गुण करनासा आल्बन ताका व्हडल्या आंकेटीचें कॅन्सर आसा कॉलन कॅन्सर द लॉर्ड इज टचिंग यू एंड हिलिंग यू जेसिंता तुका लंग्साचें कॅन्सर आसा द लॉर्ड इज ब्लेसिंग यू एंड हिलिंग यू आनी एक वेरोनिका तुकाय पळय कॅन्सर पिडा आसा तशेंच सिल्विया तुकाय देव गुण करनासा बरें करनासा ओय मेल्विन गॉड इज ब्लेसिंग यू तुका ते काळजाची पिडा संपूर्ण तरान गुण करता आनी एकल्या ऑलविन जायते बिझनेसाचे पळय रिणान बुडला तुजे बिझनेस परतून ते नवें करता हो नवीकृत करता नव्यान आसा करता आनी कोणाक थंयसर वय फायल्सची पिडा आसा मोल्या व्याधी जेजू गुण करनासा बरें करनासा हालेलुया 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 मोगाचें न्हू आतां आमी एक पुरशांव भायर काडटले पुरशांव काडटले देखून दायकन बसात पुरशांव काडटले तयाराय केल्या आसतले फाटल्यान न्ही फाटल्यान तयाराय केल्या कोणी आमकां वॉलंटियर्स जाय हांगासर मुखार येवन दैविकाक सोतेर्स पयले आनी ताज्या उपरांत कोणचो सोतेर्स कसो ते पर्यंत आमी इल्ले भायर इल्लें चलोन येवचें कोणा चलोवंक जायना तुमी हांगासर बसा कोणा चलोवंक जाता आमी ल्हव सवकास भायर वचें जायत की भायर वसा आमी एक बोवाडो काण जेरिकोचें मागणें करया सगळे ह्या कॉम्पाउंडाचेर देवाचें आशिर्वाद मागया हो सगळो जागो पवित्र जावं दी भाग्यवंत सो पुरशांव अशें वेता तुमी मुखल्या बागल्यांतल्यान भायर वयचें थंयसर वाती पेटोवन तुमी पुरशांवाक तयार जावचें मुखल्यान कुरीस वेता ताचे उपरांत आमी 2 लायन करून वेतेल्या आनी हांगासर दैवी काकळतेचो तेच शिकयतात तो आमी म्हणून काणून वेसो सो हांगा तावन ह्या मदल्या वाटेंतल्यान कार्मेल मायेच्या ग्रट्ट्या लागीं वचें थंय ग्रट्ट्या कडेन भितर वचोंक ना परतून भायर येवन आनी एका मेन वाटेंतल्यान येवन परतून मुखल्या दरवंट्यांतल्यान भितर येवचें सो पाटीन तावन तुमी भायर उठोन पाटी वचा पळया जे कोण पाटी आसात पयले एकती रास पडनाकात थंय वाती घेवंक कस जाता जे कोणाक हांगाच बसून आराधन करूंक जाय तुमी हांगाच बसचें त्या उपरांत हांगासर मानदेक बाब सुनील पिंटो आराधन मुखारून व्हरता
सत्मंता देवा पदवेदरा बाप्पा सरगानी पृथ्वीच्या रस्त्यारा आणि जेजू ख्रिस्ता त्याच्या एकल्या स्पुता आमच्या सुमिया जो पवित्रत्म्यावर वेगळे संभवलो आमकां मुरेतान जल्मलो पोन्स पिलाताकात आणि क्रूसले ताका कुर्सार सुटलो तो मेलो आणि ताका निकेपिलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो परतून जिवंत जालो सरकार चढलो सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्या बसला तेता जिव्यानी मेल्यांची मुनसबी करूं येतलो सत्मंता पवित्रत्म्या कतोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पत्क्यांचे बक्षाणे कोडीचे जिवानपण ससनाचे जिवीत आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षेताव तशें आमचे पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान आमेन. मुरये कृपेन बरले समे तुझे संगता श्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जिसो. भगवते बरये देवाच्या माये आमा बापया खाती विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मुरये कृपेन बरले समे तुझे संगता श्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जिसो. भगवते बरये देवाच्या माये आमा बापया खाती विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मुरये कृपेन बरले समे तुझे संगता श्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जिसो. भगवते बरये देवाच्या माये आमा बापया खाती विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्या जशी आदी तशी आता आणि सदा सर्वता आमेन. सष्टाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अदीक मोगाच्या पुताची आमच्या सगळ्या जेजू सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पथकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकांच्या फरीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशवा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशवा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशवा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशवा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशवा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशवा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशवा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशवा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशवा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशवा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ही भाग्यवंता देवा ही भाग्यवंता बळवंता ही भाग्यवंता मारा काकुळत आमची कर. ही भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता मारा काकुळत आमची कर. ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता मारा काकुळत आमची कर. ससनाच्या बाप्पा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सुमी आणि सर्वंदरा जिसू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या फरीकपणापासून जिसूच्या कठीण कष्टांच्या पशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जिसूच्या कठीण कष्टांच्या पशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जिसूच्या कठीण कष्टांच्या पशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर.
जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकोत कर जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकोत कर जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकोत कर जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकोत कर जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकोत कर जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकोत कर जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकोत कर ई बागे वोंता देवा ई बागे वोंता बळवंता ई बागे वोंता आमारा काकोळ तामची कर ई भागे वोंता देवा ये बागे वोंता बळवंता ये बागे वोंता आमारा काकोळ तामची कर ये भागे वोंता देवा ये बागे वोंता बळवंता ये बागे वोंता आमारा काकोळ तामची कर सष्टाच्या बाप्पा हांव तुका भेटयता तुझ्या अती मोगाच्या पुताची आमच्या सुमी आनी सोडवंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पथकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकांच्या फरीकपणापासून जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर ई बागे वोंता देवा ई बागे वोंता बळवंता ई बागे वोंता आमारा काकोळ तामची कर ये बागे वोंता देवा ये बागे वोंता बळवंता ये बागे वोंता आमारा काकोळ तामची कर सस्ताच्या बाप्पा तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुमी आणि सोडवंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पथकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकांच्या फरीकपणापासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकोत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकोत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकोत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकोत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशावा मारिफात आमची आणि
सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ये बागे वोंता देवा ये बागे वोंता बळवंता ये बागे वोंता आमारा काकोळ तमची कर ये बागे वोंता देवा ये बागे वोंता बळवंता ये बागे वोंता आमारा काकोळ तमची कर ये बागे वोंता देवा ये बागे वोंता बळवंता ये बागे वोंता आमारा काकोळ तमची कर ससनाच्या बापाम तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंतराची जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पथकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकांच्या फरेपणापासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ये बागे वोंता देवा ये बागे वोंता बळवंता ये बागे वोंता आमारा काकोळ तमची कर ये बागे वोंता देवा ये बागे वोंता बळवंता ये बागे वोंता आमारा काकोळ तमची कर ये बागे वोंता देवा ये बागे वोंता बळवंता ये बागे वोंता आमारा काकूळ तमची ससनाच्या बापाम तुका भेटयता तुझ्या देवमोगाच्या पुताची आमच्या सोम्याची सर्वंतराची जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पथकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकांच्या फरीकपणापासून जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावामार्फत आमची आणि सगळ्या
संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशवामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर ही बागे वोंता देवा ये बागे वोंता बळवंता ये बागे काकुळतांची ये बागे वोंता देवा ये बागे वोंता बळवंता ये बागे वोंता आमारा काकुळतांची ये बागे वोंता देवा ये बागे वोंता बळवंता ये भागे वोंता मारा काकुळत आमची ससनाच्या देवा तुझी काकुत अपारमित आणि भरोन ओमतोंचे बिरमोतीचे भंडार आमचे थंय तुझी काकुत आमचेर दयेन दिश्ट घाल आणि आमचे थंय तुझी काकुत वाडय आणि अशें आमच्या जिविताच्या कश्टांच्या समयार आमी निराशायन अशें बगार व्हडा विश्वासान मोग आणि काकूत जावन आसच्या तुझ्या पवित्र कुशेक खाल जाय शंकर आमच्या समिया जेजू क्रिस्ता काकुतीच्या राया मार्फत सो तुझे आणि पवित्र आत्म्या सभेन ससनाक काकूत दाखयता आमेन. जेजू काकुतीच्या राया हांव तुजेर पातयेता जेजू काकुतीच्या राया हांव तुजेर पातयेता जेजू काकुतीच्या राया हांव तुजेर पातयेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमेन. काकुतीचे मागणे काकुदरा बापा म्हजी पातक्याची काकूत कर. हांवें म्हज्या पुर्वजांनी आवय बापायनी आनी भावा भयणींनी केल्ल्या पातकां खातीर म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाच्या खंयच्याय सांद्यांक तूं शिक्षा लायनाका. घाल बापा तुजी बिरमतीची दिश्ट म्हजेर आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सर संद्यांचेर येदोळच आमचेर आयिल्ल्या अनवरांतलें पिडेंतलें कंदी बेजारायांतलें तूं आमकां निवार. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या भोव पवित्र आनी आमोलीक रक्तान आमकां धुवन नितळ कर आनी तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां बर. अर्गां तुका बापा होगळाप तुका जेजू जय जय तुका पवित्र आत्म्या हालेलुया होसाना हालेलुया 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 हालेलुया. तुमकांच तुमी पवित्र करून घेया आनी सर्वेस्पोर देव तुमच्या मदें अजापां आनी विजमितां करतलो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. यहोशुआचो बूक अध्याय 3 वळ 5. यहोशुआ चॅप्टर 3 वर्स 5. तुमकांच तुमी पवित्र करून घेया. सांगा. तुमकांच तुमी पवित्र करून घ्या. सर्वेस्पोर देव सर्वेस्पर देव तुमच्या मध्ये तुमचे मध्ये अजापां करतलो. अजप करतलो. आमकांच आमी पवित्र करून घेता. तुमकांच आमी पवित्र करून घेता. सर्वेस्परा देवा सर्वेस्पर आमच्या मध्ये तुजी अजापां कर. आमी आमकांच तुका समर्पण दिता. जेजू बाळका आमच्या मध्ये अजापां कर. आमच्या मध्ये विस्मितां कर. आमच्या मध्ये असर्यां कर. आमची पिडा गुण कर. कामनांतल्यान काम फावो कर. कश्टांतल्यांचे कश्ट हळू कर. दुखेस्तांची दुखां पुसून काड. गरजेवंताच्या गरजांनी तूं पाव. सगळे आमी उबे रावया. मोगाच्यान आराधನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ. ತೆನ್ಸ ಆಮಿ ಗವ್ಯ. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ. ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ. ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ. ನೀನು ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯೋದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಕ್ಕುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯೋದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ. ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ. ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ.
ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಕ್ಕುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಕ್ಕುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ. ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. थोडा भावांना, थोडा विश्वासा. ಅಬ್ರಹಾಮನ ದೇವರಲ್ಲಿ ನಂಬಿಕೆ ಇಟ್ಟಾಗ ಪರಂಪರೆಯ ಬಂಧನವೆಲ್ಲ ಮುರಿದು ಹೋಯಿತು. ಅಬ್ರಹಾಮನ ದೇವರಲ್ಲಿ ನಂಬಿಕೆ ಇಟ್ಟಾಗ ಪರಂಪರೆಯ ಬಂಧನವೆಲ್ಲ ಮುರಿದು ಹೋಯಿತು. ಇಸ್ರೇಲ್ ಮಕ್ಕಳು ಆರ್ಭಟಿಸಿ ಆರಾಧಿಸಿದಾಗ ಎರಿಕೋ ಕೋಟೆಯು ಮುರಿದು ಬಿತ್ತು. ಇಸ್ರೇಲ್ ಮಕ್ಕಳು ಆರ್ಭಟಿಸಿ ಆರಾಧಿಸಿದಾಗ ಎರಿಕೋ ಕೋಟೆಯು ಮುರಿದು ಬಿತ್ತು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಕ್ಕುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಕ್ಕುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬೆಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ. ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ನಂಬಿಕೆಯಿಂದ, ವಿಶ್ವಾಸದಿಂದ, ಭರವಸೆಯಿಂದ थोडा बत्येने, थोडा विश्वासान जे कितें तूं मागताय तुका मेळ्ळां म्हूण सत्मान आनी तें तुका मेळटलें. ಅನ್ನ ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಸಾಮುಯೇಲ್ ಬಾಲಕನನ್ನು ಕೊಟ್ಟನು ದೇವಾ. ಅನ್ನ ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಸಾಮುಯೇಲ್ ಬಾಲಕನನ್ನು ಕೊಟ್ಟನು ದೇವಾ. ಎಲಿಷನ ಶಿಷ್ಯನ ಸಾಲಭಾರವ ಎಣ್ಣೆಯಿಂದ ತೀರಿಸಿದ ಯೆಹೋವ ದೇವಾ. ಎಲಿಷನ ಶಿಷ್ಯನ ಸಾಲಭಾರವ ಎಣ್ಣೆಯಿಂದ ತೀರಿಸಿದ ಯೆಹೋವ ದೇವಾ. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ತಳ್ಳಿದರೆ ಸಿಕ್ಕುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಕ್ಕುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ. ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. केदे वर्ते भाग आमचे आयकन बसतात. म्हाका जाणा सगळी रात जागरण करचे आणि समयाच्या हाजीरपणांत अनुभव करचे. सबार जाणांक जेजू बाळ कसो अनुभव जालो गे? व्हेरी गुड. म्हाका परतून परतून उसवाड, परजळ, महिमा पळयलो अनुभव जेजू बाळो हांगासर आसा. म्हाका फटलोवन धरता, हांवें ताका फटलोवन धरले तसलो अनुभव जालो. प्रेज द लॉर्ड. असलो एक अनुभव करचे भाग देवान तुमच्या सांगाता फावो केल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होकळाप दिता. तुमकां सगळ्यांक हांव अभिनंदन पळयता. सगळीं जागी आसात मग? प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सगळ्या जाग्यार वचून मोगाचे न्हू आमच्या ह्या कार्मेल गुड्याचेर देवाची विस्नार आशिर्वादा मागल्या. ह्या जाग्यार आसच्या सर कार्मेलीत पाद्रेपां बसत, ब्रदर सेमिनरिस्ट आसात, ब्रदर आसात, हांगासर वावरतले आसा. समेस्तां खातीर आमी बावार्थान विस्वासान मागया. बोमगळा जेजू ह्या बोबोय सक्रामेंतान खरोच तूं हजर आसाय. तूं आमचो कितलो मोग करताय. तूं आमचो सेगुल्ला. कित्याक तुवें आमकां तुजो सेगुल्ला, तुज्या काळजाचो गोंडो, तुज्या काळीज कर आमचो मोग केलाय. आमी तुका मोगाची म्हणून आज राती तुवें आमकां व्हरत्या तरान उगडापें केलाय. सदांच तुजो मोग करूंक तुका आमचो काळीज तसो
वय काळजाचो गोंडो करून घेवंक आमच्या काळजाचो राय करून घेवंक आमकां तूं फोव कर समिया जेजू तुजो आमी मोग करता आसतना जशें तुवें आविलाच्या सांत तेरेसाक जेजूच्या ल्हान फुला सांत तेरेसाक सांत आंतोनीक सांत क्रिस्तोफराक सांत जुजेक मरियमेक तें भाग दिलें तुका पटलून धरून तुज्या सांगाता खेळचें आमकांय तुका पटलून धरून आमच्या काळजान तुज्या सांगाता खेळचें तुज्या सांगाता सदांच एकवटान रावचें भाग आमकां हरी एकल्यां फाव कर आज राती आमी करचें हें जागरण तुका फाव जावन दी समिया जेजू आमा समेस्त तांचेर आशिर्वाद घाल हांगासर रातीचें जागरण करता हरी एकल्यांक बरी भलायकी दी हरी एकान सुटका सोडवण दी ती मागून आसा तांच्या भाव भयणीचेर तांच्या भुरग्यांचेर तांच्या आवय बापायचेर तांच्या शिकपाचेर तांच्या व्यापार वहिवाटाचेर तांचे म्हणल्यार कृशीचेर तांच्या आस्ती बदिकाचेर तांच्या सर येवजणेचेर तांच्या हाताच्या सर वावराचेर आशिर्वाद घाल तांच्या सर गरजांनी तूं ताका पाव हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. हालेलुया. कसे आसात तुम्ही? जालें गे मस्त न्ही सारना आसात कशे आहात कशे ओट्टू जावन म्हणून हांव बरो आसा. तुमची न्ही जाली गे न्हिदोनात गे ओके मुकले 2 घंटे तर म्हजे सांगता आनी हांव तुमचे सांगता आनी आमी सर्व जेजू सांगता हे आराधना करच्याक आमी हांगासर आसा. एक घडी उबे रावया. आमचे हात आमी उबारया एक घडी भर. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. अर्गां जेजू अर्गां जेजू मोगलाब जेजू मोगलाब जेजू स्तुती जेजू स्तुती जेजू हालेलुया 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 हालेलुया. मोगळा जेजू मोगला जेजू या मदने राती या मध्यरात्री आम्ही इतली जाणा तुझे सांगता तुझे संगता तू आमचे सांगता आमचे संगता या संसारी या संसारी आमचे जिवीत आमचे जिवीत तुझ्या कृपेन भरच्याक तुझे कृपेन भरच्याक तुझ्या सक्तेन भरच्याक तुझे सक्तेन भरच्याक तुझ्या मोगान भरच्याक तुझ्या मगान भरच्याक मोगळा जेजू मोगला जेजू आम्ही करचे आराधना आम्ही करचे आराधन केवळ आमच्या खातीर मात्र नाही केवळ आमचे खातीर मात्र नाही सगळ्या संसारा खातीर सगळ्या संसारा खातीर आमच्या भावा बहिणी पासून आमच्या भावा बहिणी आमच्या अस्कत काय पासून आमच्या अस्कत काय बसत आम्ही हरी एकल्यानी आम्ही हर एकल्याने तुझ्या मोगान वाढच्याक तुझ्या मगान भरच्या वावरतान भरच्याक वावरतान भरच्या सक्तेन भरच्याक सक्तेन भरच्या काकलुतीन भरच्याक काकुतीन भरच्या अर्गां जेजू अर्गान जेजू मोगलाब जेजू मोगलाब जेजू स्तुती जेजू स्तुती जेजू हालेलुया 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 हालेलुया. आम्ही एक गीत गावया ये या स्तुती करा ये या गायन करा ताळयो पेटून गायन करूया आणि ह्या मरेपात परत आम्ही एकामेका जेजू संगता आराधन करच्याक ताची स्तुती करच्याक फुडें सरया. येया स्तुती करा येया गायन करा येया नमन करा येया प्रणाम करा येया स्तुती करा येया गायन करा येया नमन करा येया प्रणाम करा सकळ मी हसिया सर्व मिळून वाढूया धन्य देवा त्याच्या नावा गीता मी गाव्या सकळ मी हसिया सर्व मिळून वाढूया धन्य देवा त्याच्या नावा गीता मी गाव्या. होसाना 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 देवा बाबा
होसाना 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 देवा बापा जेजू पळया एकामेका पळया जेजू पळया एकामेका पळया व्हेरी गुड येया मकान येया बऱ्या मनान येया येया समेस येया Repeat करा. येया येया मकान येया बऱ्या मनान येया येया समेस येया कालक्या पानान येया सत्काळ मी हसिया सर्व मिळून वरुया जेजू सम्यक चढून धरात वर्गामी देव्या सत्काळ मी हसिया सर्व मिळून वरुया जेजू सम्यक चढून धरात वर्गामी देव्या होसाना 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 येशूराया होसाना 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 येशूराया येया तुम्ही येया नितळ जाऊन येया येया धावून येया कृपा सोडून घेया येया तुम्ही येया नितळ जाऊन येया येया धावून येया कृपा सोडून घेया सत्काळा मी हसिया सर्व मिळून वर्णिया पवित्र कृपेवंता प्रणाम करूया सत्काळा मी हसिया सर्व मिळून वर्णिया पवित्र कृपेवंता प्रणाम करूया होसाना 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 पवित्र होसाना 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 पवित्र बाबा खुदा आणि पवित्र होसाना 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 देवा बापा होसाना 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 देवा बापा होसाना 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 येशूराया होसाना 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 येशूराया पवित्र होसाना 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 पवित्र होसाना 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 पवित्र हालेलुया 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 Praise the Lord. Hallelujah. बशा कोण पूर न्ही देता आसात पळया आतू बरा आणि प्रेज द लॉर्ड हा न्ही देता आसात करेक्ट उलयतात तुम्ही व्हेरी गुड मस्त खुशी आहे तुम्ही मस्त सत उलयतात पळय व्हेरी गुड प्रेज द लॉर्ड कोण पुरा जागी आसात हालेलुया कोण पुरा जागी आसात हालेलुया कोणाची पुरा सासूमाय बरी आसा हालेलुया हा तुमका ना नाही गे असा गे हा तीन सासूमाय काही प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कोणाचे पुरा नवरे बरे मोगान पळयतात हालेलुया पळय तांकां बारीक अशी प्रेज द लॉर्ड मोत्याची रात सगळे न्हिदोन आसात तुमकां न्हीद पडना गे सिस्टर मस्त ऍक्टिव्ह जाल्या पळय जेरिको प्रेयर जाल्या आज होय गे हांवें जेन्ना जेजू पळोवन न्हीद दवली म्हणून म्हाका पळोवन न्हीद दवली काही प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ब्रदर तुम्ही काही वचो नाकात
तुम्ही जाय आमकां न्हीद येताना उठोवंक. पयलीं एक कॅम्पा येताना एक पद आसलें, लाद्रू पेद्रू. आतां हांगा ऐका, हे सोशल मिडिया आयले पण भारी डेंजर. हांव तुमकां तुमी म्हाका हे ऑनलायन आतां पळोवन आहात पळय ते आतां येता हो सक्राम येता म्हाका वो खाले करता गे म्हणून. प्रॉब्लेम ते सोशल हे म्हाका गुणायनाका जायत गे कोण ऑपरेट करता हे म्हाका गुणायनाकात जेजूक आसून त्या देखून आमी न्हिदलाय रे म्हणचे नाका अशें म्हणया. लाद्रू पेद्रू लाद्रू पेद्रू न्हीद लाय रे जेजू आयला पडले तोंडू पूस. न्हीद येता ना आमी ते म्हणचे जायत गी. आतां न्हीद येता एक पुटी म्हणी आतां हय ऑनलायन पळयतले न्हीद सुटोवन दी. ओके 1 2 3 स्टार्ट. लाद्रू पेद्रू न्हीद लाय रे जेजू आयला पडले तोंडू पूस. समा बसले गे तुमकां म्हणजे राग आसा गे नाणे पयलीं असो म्हणे कांय नाणे. ओके बाबा पळय न्हू येदोळसो सांगले प्रकार मोदेची 2 वरां मस्त कश्टांची पूण तुमकां पळयत आसतना कश्टांची म्हूण बगनात. तुमी मस्त वेळ जावन जेजू सांगत आसल्यात जेजूची कृपा उदंड मापान तुमचे थंय वळल्या आनी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. हांव थंयच्यान पयन करन येतना ऑनलायन पळोवन आसलो थोडे फाटी कॅमेरा तुमचे कुशीन घेवन आसलें कोले नास जेजू सांगता. व्हेरी गुड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. तुमकां न्हीद येता जाल्यार तुमी बरें का न्हिदा कांय टेन्शन करनाकात. जेजूय न्हिदला. आता जेजू न्हिदला म्हणजे तुम्ही न्हिदचे न्ही. माते वाचो वांजेल अध्याय 20 आनी 40 वाक्यांत तुमकां वाचूं मेळटा. थंयसर हे कितें 1 घंटो भर म्हणजे सांगता जागे रावो तुमकां नजो जाले जागे रावा आनी ताळण्याक संपडनाशे. हे रिपीट करया गे. हे कितें 1 घंटो भर म्हजे सांगता जागे रावोंक तुमच्या नजो जाले जागे रावा आनी ताळण्याक संपडनाशे मागणे करा. प्रेज द लॉर्ड. हे जेजून शिसांक सांगलें आपोस्तलांक सांगलें आनी आज ह्या वेळार हांव तुमकां सांगता हे कितें 2 घंटे म्हजे सांगता तुमकां जागे रावून जेजू करसूंक जालें ना त्या देखून जमनाकात कोणी. हांव तुमकां जागे येता कळ्ळें गे. आमी सांगता जेजू न्हिदला म्हण सांगलें आमी. मार्कोस वांजेल आवस्वर 4:30 आनी 8 वळ. शीस आनी जेजू दोनीचेर पयन करून वेता आसतना थंयसर वारें जोर आसलें दर्यांत आनी ह्या वेळार जेजू दोनीर आसलें सुकान आसरशेन उशाक तकली तेंकून न्हीद काडटलो. शिसांनी ताका जागोवन म्हळें कितें म्हळें मेस्त्री आमी बुडतांव तूं कांय खोबरेर नाय मू. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. एका फिरगेजेंत पेंतेकोस्ताचे परबेक नायट विजील जावन आसलें. खंयच्या परबेक आनी अशोच मस्त लोक आयिल्लो त्या इगर्जेंत. ब्रदर प्रकाश आनी ते पूर आसले आनी अशें एकलो वाड्यांतलो पास्को म्हणलो. आतां पास्को थोडे वॉट्सॅपार येवनात तो पास्को न्ही वो पास्को इंगोड. तो कठीण आमाल सेवतालो ताका दिसा मस्त म्हटली जाय पडटल्यो आनी वाड्याकारान म्हळें आळे सायबा पास्को तूं ये रेतीर गे थंयसर नायट विजील आसा. आनी अशें त्या दीस ताणें निजो गेलो हें आज निमाणे वेतले पेंवचें नायट विजील हांव बदलता पेंवंक ना म्हणून नाकवर पेंवन आयलो.
येवन अशें फाटल्यान बसलो. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड जावन तसा बोटलो पुरो उडून आयला पिरवोजेनी पियेल्लें. आनी थंयसर ब्रदर सांगून आसा, म्हज्या मोगाच्या प्रिती मोगाच्या बाबा भयणीनो, सांव पावलान रोमाकारा बरयल्या पत्रांत कशें सांगलां म्हणून. ते धाडा तो म्हणटा, हे रोमाकारांक हे म्हाका न्ही, परत्यागेन येता. ताच्या उपरांत इल्ले वेळा उपरांत परत्यागी सांव पावलान एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत अशें सांगलां, एकामेका संवोग करा. हे एफेसकारांक आमकां मंगळूर घरांक येवंक ना. आनी अशें निमाणें ब्रदर सांगून तसा गलतकारांक फिलिप्पी घरांक तक्षण ताका राग आयलो. उठलो आनी ब्रदर रोमाकारांक सांगलें, गलतकारांक सांगलें, फिलिप्पीकारांक सांगलें, आमकां मंगळूर घरांक केदाळा, कोडयाळकारांक केदाळा. तो म्हणलो, भियेनाका बाबा, येदोळचो देवाचें उतर पावलां तुका, बरो जा म्हणून. ताच्या उपरांत तो कुरपेन बरोवन देवाच्या सक्तीन बरोवन रेतीर मुखारसून व्हरता आनी ते रेतीरेन ताणें ताचें तें अमल सेवन सोडलें आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. ताका देखून बाबा बेन्नो, हे रातीचे मागण्या पळय थोड्यांनी म्हणलें आसा, हांकां कांय न्हीद पडना गे. आमकां म्हणलें तुमकां पात्री कांय काम ना गे. त्या लोकांक सकाळी तर संजे म्हणसर काम करून राती न्हीदचें सोडून तुमी काय हें करतात की म्हणून तो वळोवगेत रावलो त्या मनशांक. पूण मागीर बायबल उक्तें करता आसतना बायबलांत सबार महान गणितां जावच्या पयलें जेजून रातीचे मागणें केल्लें आसा सगळी रात. मात्र न्ही, सर्वेस्पर देव रातीचे प्रशांत वातावरणांत सबार जाणांक स्वप्नांत उलयल्लो आनी तांचे जिवितांत योजना पंथाक पावले आसात. पयलें सामुएलाक बरयलें पयलें पत्र आवस्वर 3 थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा. भुरगो सामुएल न्हिदेंत आसतना देवान ताका आपयलो. कशें आपयलें? सामुएल, सामुएल. कितें ताणें जाप दिली? वय तो देवळांत थंयसर एलिया दर्शन आसलो. तो चिंतात आसो तें एलिया आपयता म्हणून. पूण एलियास न्ही, चिंतलें. वय ताणें कितें जाप दिली? सामुएल, सामुएल म्हणटा कितें जाप दिली? हांव हांगा आसा न्ही गे, हांव हांगा आसा. त्या देखून ह्या राती हांगासर थोडी युवजनां आसात, भुरगीं नात, उडो आसता बरा. सर्वेस्पर तुमकां तुमचें नांव काणा पोवंक पुरो, तुमकां तुमचें नांव काणा पोवंक पुरो. त्या देखून आमी एक गाडी बरोबर बसले कडेन हात उबारया. सर आमच्या भुरग्यां पासत ती न्हिदेंत आसूं दी, हांगा आसूं दी, खंयसर आसूं दी, तांकां सर्वेस्पर आपोवन दी म्हणून मागया. अर्गां तुका जेजू, होगळप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. या मदेन राती हांगासर आसयल्या सर भुरग्यांचेर, युवजनांचेर तूं आशिर्वाद घाल. तांचें नांव काण तूं आपय. तांकां बरी कर, तांकां सुडसुडीत कर, तांकां बाबार्थान भर, तांकां धैर्यान भर. घरा आसल्या हरी एका युवजनांक, भुरग्यां बाळांक तांच्या जिवितांत बरें करूं, बरो फुडार सोदूं, बरें काम मेळोवं तांकां तूं आशिर्वादीत कर. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. बाबा बेन्नो, उत्पत्ती पुस्तकांत अवस्पर 15 थंयसर सर्वेस्पर देव अब्रामाक कशें उलयता पळया. सर्वेस्परान अब्राहमाक भायर आपोवन व्हेलें, उपरांत मळबाक दिश्ट लावंक सांगलें आनी तो म्हणलो, त्या नेकेद्रा बरी तुजी संतत जातली. त्या नेकेद्रा बरी मेजूंक जायनातली तितली संतत तुमची जातली म्हणून. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तातूंत बाबा बेन्नो, कशें अब्राहमाच्या जिवितांत थंयसर ताचें सगळें जिवीत संतोषान भरलें, उजवाडान भरलें. आमचें कुटुंबाचें जिवीत उजवाडान भरच्याक ह्या राती सर्वेस्पर देव आमकां आशिर्वादीत करता. आमचे हात बरे दवरया, एक गाडी बरें दोळे धांपया आनी म्हणया, मोगळा जेजू, आमचें कुटुंब, आमचे शेजार, आमचो वाडो, आमचे फिरगस कुटुंब तुका समर्पण दिता. उजवाडान भर, कुरपेन भर, सक्तेन भर, पवित्र आत्म्याच्या कुरपेन भर. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. बाबा बेन्नो, उत्पत्ती पुस्तक
आवस्वर 20 आणि 8 12वी ओळ पळया थंयसर. तेन्ना ताका एक सपन पडलें. कोणाक? जाकोबाक एक सपन पडलें. एक निसन ताणें पळयली, भुमीचेर उबी आसलेली ती निसन सर्गाक तेंगताली. देवदूत तिचेर चडताले आनी देंवताले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तुमच्या आमच्या जिवितांत जायतीं स्वप्नां आसात, योजना आसात. ती सकट जारी जावच्या पसून आमी मागोंक आसा. एक आतां आमी सुबारया. मोगाळा जेजू, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या जिणयेंत आमी जोडलेल्या आमच्या बेसान जायतीं योजना आसात, स्वप्नां आसात. ह्या मध्यान रातीर आमी तुजे लागीं मागता. जाकोबाक त्या स्वप्नांत तूं दिश्टीक पडलोय. तूं विस्मितां केलीं, अद्भुतां केलीं. देवदूत पळोवंक मेळ्ळे. म्हज्या जिणयेंत, म्हज्या बेसांत तुजी कृपा अनुभव करून म्हजी सर्व योजना पंथा पावोंक तुज्या सक्तेन भर. हालेलुया. हालेलुया. आमी पळोवया तूं जुजेक राती स्वप्नांत दिश्टी पडलो. सर्वेस्पर देवानी म्हणालो, जुजे दाविदाच्या पुता, मोरयेक तुजी पोतीन म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका. उठ, बाळकाक आनी ताच्या आवय घे आनी इजिप्ताक पळोवन वच. देव आमकां आमच्या कश्टांतली, बाचाव्यांतली राखता आनी सांबाळता म्हणल्यार हेंच आमकां साक्ष. तुमी चिंती नाकात, जेजू खातीर सर्वेस्पर बाप दिश्टी पडलो त्या जुजेक म्हणून. आमी हर एकली जेजूची. त्या देखून तस्सू देव, तस्सू सर्वेस्पर त्या दुता मार्फत आमच्या कश्ट आकांतांत आमकां सांबाळता. त्या देखून आमचे कश्ट आकांत आमी जेजू समर्पण दिता. दोनी हात उबारया. अर्गा जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू. आमच्या जिणयेंतले, आमच्या कुटुंबांतले हर एक कश्ट संकश्ट तुका समर्पण दिता. आमकां कळीत ना आमच्या कुडी भितर कसली पिडा आसा, कसली मारेकर पिडा आसा, ती सगळी उमटून काड. आमकां भद्राती दी, आमकां रक्षण दे. हालेलुया. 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 रायांचे पहिले पुस्तक आवस्वर 3 थंयसर सर्वेस्पर रातीचे साल्मो रायाक स्वप्नां दिश्टी पडलो आनी म्हणलो, हांवें तुका कितें दिवंक जाय तें माग. ताणें कितें मागलें? जानवाय मागली. त्या देखून ह्या संवसारी बरें आसा, वायट आसा. आमच्या भावा भयणी जायतें बरेंपण आसा, वायट आमकां राखून आसा. त्या देखून बरें खंयचें, वायट खंयचें म्हणलें पारकुंचाक आमकांय जाय खरी आनी बरी जानवाय ती मागया. अर्गा जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू. हालेलुया. ह्या संवसारी आमकां हर एकल्यांक जिवीत दिलाय, आत्मो दिलाय, जानवाय दिल्याय, बुदवंतकाय दिल्याय. जेजू बऱ्या संगतीन ते वापरूंक आमकां तूं आशिर्वादीत कर. हालेलुया. हालेलुया. पाऊल आनी सिलास खंयसर बंदेंत आसले, ते जैलांत आसले आनी ताचे हात सांकळींनी बांदून गेल्ले. तरी ते कितें करताले? मध्यान रातीर जेजूची स्तुती करतले, देवाची स्तुती करतले. तो वेळ कितें जालें? एक भुंय कापणी जाली न्ही थंयसर न्ही गे, दारू वांटे कोसलून पडले. तो वळू थंयसर ते स्तुती करीत आसले, निरंतरी करनासले. त्या देखून बाबा बहिणो, आज म्हजे थंय तुमचे थंय सबार जे बांदपास आसात, थोडे फावटी वायट सवय आसा जावं पुरो, सबार वर्सां ते आसात, बदलूंक जावना. आनी ह्या मार्फत आमचे जिवीत कश्टार आसा, आमच्या कुटुंबाच्या भावा भयणीचे जिवीत कश्टार आसा, आमचे वरवीं ते अस्खतकाय वरवीं. त्या देखून ह्या मध्यान रातीर आमी देवाची स्तुती करया आनी ह्या मार्फत ते वायट सवयीच्यो सगळ्यो तुटून वचच्या पासून आमी मागया. आमचे लागीं तले वायट सवय ना जावं पुरो, आमकां कळीत आसच्या भावा भयणी ते आसा तांच्या खातीर मागया. अर्गा जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू. ह्या मध्यान रातीर आमकां सांगात हाडलेले पासून आमी तुका अर्गां दिता. आमचे थंय, आमच्या भावा भयणी थंय आसलेले वायट, उणेपण, अस्खतकाय तुका समर्पण दिता. आमकां हर एकल्यांक देवसाराच्या बांदपासांतले
वाईट शक्तीच्या बंदपासांतले खोटेपणांतले निवार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. बाबा बेनो, जेजून सगळी रात मागणे केल्ले आसा आनी ह्या मरेफात ताणें 12 जाणांक आपोस्तला विंचल्ले आसा. जायती अद्भुतां विस्मितां केल्ली आसात. आज तस्सो जेजू म्हाका आनी तुमकां त्याच सक्तीन भरता. त्या देखून आमी परत एक घडीभर उबे रावया, ताची स्तुती करया. ಎಂತ आनंद म्हणलें गीत गावया. त्या संतोषान देवाक आमचे मध्ये आमच्या काळजाक परत आणि परत स्वागत करया. ಎಂತ ಆನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು ಸಂತೋಷದಿಂದ ನಾ ಕುಣಿದು ನಲಿದೆ ನೀ ನನ್ನ बळी इरलो. हे गीत आम्ही गायत असताना जेजूक आमचे मध्ये आणि आमकां जेजूक समर्पण देऊन हे गीत गावया. ताचे पवित्र आत्म्याची कृपा आमचे ते देवून दी. एक घडी बरं. ಎಂಥ ಆನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಎಂಥ ಆನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಸಂತೋಷದಿಂದ ನಾ ಕುಣಿದು ನಲಿದೆ ನೀ ನನ್ನ ಬಳಿ ಇರಲು. ಎಂಥ ಆನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಎಂಥ ಆನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಎಂಥ ಆನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಸಂತೋಷದಿಂದ ನಾ ಕುಣಿದು ನಲಿದೆ. ಸಂತೋಷದಿಂದ ನಾ ಕುಣಿದು ನಲಿದೆ ನೀ ನನ್ನ ಬಳಿ ಇರಲು. ಎಂಥ ಆನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಎಂಥ ಆನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಆತ್ಮವ ತುಂಬಿರುವೆ ನೀ ನನ್ನ ಮನದಿ ನಾನೇಗೆ ನಲಿಯದಿರಲಿ. ಆತ್ಮವ ತುಂಬಿರುವೆ ನೀ ನನ್ನ ಮನದಿ ನಾನೇಗೆ ನಲಿಯದಿರಲಿ. ಯಾರಡ್ಡ ಬಂದರು ಯಾರೇನ ಅಂದರು ನಾ ಕುಡಿವೆ ನಿಮ್ ಮುಂದೆ. ಎಂಥ ಆನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಎಂಥ ಆನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ದೇವದೂತರನ್ನು ನಮ್ಮೊಡನೆ ಕಳಿಸಿನ ಒಟ್ಟಾಗಿ ಕುಣಿಯುವೆವು. ದೇವದೂತರನ್ನು ನಮ್ಮೊಡನೆ ಕಳಿಸಿನ ಒಟ್ಟಾಗಿ ಕುಣಿಯುವೆವು. ಅವರೊಡನೆ ಸೇರಿನ ಗುಡುಗಿನಂತೆ ನಿನ್ನಾಮ ಹೊಗಳಿ ಹಾಡುವೆವು. ಎಂಥ ಆನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಎಂಥ ಆನಂದ
ಜೊತೆಗಿರಲು ಸಂತೋಷದಿಂದ ನಾ ಕುಣಿದು ನಲಿದೆ, ಸಂತೋಷದಿಂದ ನಾ ಕುಣಿದು ನಲಿದೆ. ನೀ ನನ್ನ ಬಳಿಯಿರಲು ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ, ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ, ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Cool. नाच तुमचा. Very good. बसा. बाबा बहिणो, 40 घंट्याचे मागणे. कितल्या घंट्याचे? आराधन. बायबलांत 40 म्हणलो संको काही प्रमुख आसागी, महत्व आसागी. वय उत्पत्ती पुस्तकात आम्ही पळयता, देवान रचली पृथ्वी पवित्र म्हूण शांती कितें गेली? अपवित्र गेली. आणि देवान केले पवित्र पण मनीस आम्ही अपवित्र करताना देव वगैत रावता, तो आमका परत पवित्र करता रे गे. ताजे करून पळयता सर उत्पत्ती अवस्वर 7 वाक्य 12. 40 दीस आणि 40 राती शिरंदरीचो पावस पृथ्वीर वतलो, बुडतुगोल आयलो. कित्या खातीर? सगळे नाश करच्या खातीर गे ना. नाश कोण? खोटे नाशवन येतात वय मग. ताजे कोण सगळे पवित्र करच्या पवित्र पुस्तक म्हळे 40 दीस आणि रात शिरंदरीचो पावस आयलो. थंयसर बुडतुगोल येवन नोयेचे कुटुंब आणि एक एक जोडी म्हूण जाती ते वाचली न्ही गे. आणि तांचे तो नोवी या राती पळया. आता येनातले पण नाश जायनात उडासवरा, येनातले पळय ते नाश जायनात. पूण आता आमकां जेजू हर एकल्या पवित्रत्वाच्या कृपेन सक्तेन भरता. आणि आम्ही तांचे लागीं उलयतना, आम्ही तांचे लागीं बरसतना, आम्ही तांचे दिश्ट घालतना नवी कृपा थंय वाळटा आणि थंयसर बरेपण वाळटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. ताजे करून 40 दीस इम्पॉर्टंट पवित्र पुस्तकान हांगाय पळया. दुसरें निर्गमन पुस्तक अवस्वर 20 आणि 4 18वी ओळ. देवा आणि मनशामध्ये एक सल्लो जाता असताना, खंयसर सल्लो जालो तो? सिनाय पर्वतार. ही भुरगीं आयलात न्ही गे. व्हेरी गुड. म्हजी मोगाची भुरगीं आमचे विठला आजाळ. विठला फिरके जितालो. व्हेरी गुड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आणि थंयसर पळया मोइजे थंयसर सांगला अवस्वर निर्गमन 24 वाक्य 18. मोइजे खुपान भितर सरलो, तो दोंगरा वयर सोडलो आणि 40 दीस 40 राती थंय रावलो. 40 दीस आणि राती एनकाउंटर विथ द लॉर्ड गॉड. थंयसर कितें मेळ्ळें? 10 उतरां न्ही, 2 फळयांनी बरयले, 10 उपादेश मेळ्ळे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 40 दिसांची रेतीर गेली ताणें. कोणे? मोइजेन. आणि त्या मारिफात आमकां थंयसर ती 10 उतरां मेळ्ळी. जेजूची परीक्षा करचे खातीर पवित्र आत्मो जेजूक खंयसर व्हरून गेलो? अब्बासागी आरण्या व्हरून गेलो. मातेवा सुवांजेल अध्याय 4 वाक्य 2. 40 दीस आणि 40 राती उपवास केल्या उपरांत तो भुकेलो. तेदोळ मनुसर पळया, तेदोळ मनुसर पवित्र आत्मो ताचे थंय आसलो आणि देवसारी आसलो. देवसार विविध रितीची ताळणी दिवन आसलो, पण पवित्र आत्म्यान सोडूंक ना. आज आमकांय तशेंच बाबा बेन्नो विविध रितीचे ताळणी येवन आसतल्यो. आता या पुरो घरा या, आची बोबाट कोणी आयकूनची न्हिदून फाल्यां सकाळी येवया, परल्या सांजे मुसर या जाल्यार पवित्र आत्मा तुमकां राखता आणि सांबाळटा. ताच्या उपरांत 4थें इस्रायल परजेक सुडका दिवच्याक कितली वर्सां? 40 वर्सां तांणी पयन केले. इजिप्तांत ते बंदडीत आसले आणि कोणा मुखांत्र ते गेले? मोइजे मुखांत्र. 40 वर्सां निनेवेचो लोक अनितीन जियेतलो, दारूण जाल्लो, देवाच्या मोगातान पयस गेल्लो. आणि जोना प्रवादीच्या पुस्तकात अवस्वर 3 वाक्य 4 सांगता फकत 40 दीस उरल्यात. उपरांत निनेवेचो नाश जातलो. कितले दीस उरल्यात?
40 days 40 दीस उरल्यात. ताच्या उपरांत भाऊ भयण थंय आमी पळोवया परमेश्वरल्यांत गोलियत आणि दावीद तांच्या मध्य एकाची झूज चलतेत आसा. आणि गोलियत हर एका दिसा म्हणजे 40 दीस सांजेर येवन गोलियत इस्रायल लोकांक बेश्टायतलो, चिडायतलो, तांच्या बाबर्ता विशयान तांकां हल्क करून उलयतलो. 40 दीस म्हणून थंयसर तुमकां वाचूंक मेळटा सामुएलाच्या पुस्तकांत. थंयसर तातूंत बाबा भयणो 40 दीस येवन हो गोलियत त्या दाविदा बेश्टायता. दावीद सुस्तीकाय रावता आणि एक दीस सर्वेस्पोर देव दाविदा मरेपात ताची बोबाट रावयता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. त्या देखून 40 घंट्याच्या मागण्यांत मस्तू बेसांव आमकां आसात. 40 म्हणलो हो संको पवित्र पुस्तकांत महत्वाचो आणि आत्मीक रितीन ताका मस्त गटाय आसा. आणि ही गटाय आमी जोडूनच आसा. ही गटाय आमच्या खातीर आमी मागच्या खातीर हांगासर आयल्या. आणि ह्या मदन रातीर आमकां दिल्लो विशय जावन आसा बाबा भयणो मार्काचो वांजेल आवस्वर 8:30-6. मनशान आपलो जीव वगडावन सगा सगळो संसार जोडलो सुमण्या हातूं तर ताका कितें फायदो. आणि एक फावटी मनशान आपलो जीव वगडावन सगळो संसार जोडलो सुमण्या हातूं तर ताका कितें फायदो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आयले वार सभार मरना जाल्या हांव नांव गांव सांगू वचना, ते समस्या व्हडले जातात. बाबा भयणो एका कुटुंबांत एक भुरगें देवाधीन जालें, टिनेजर. आनी त्या भुरग्याची आवय ते भुरगें जल्मल्या 20 दिसा तावन सोडून गांवांत इस्रायलांत काम करताली. कुटुंबा खातीर, भुरग्याच्या फुडारा खातीर, एकल्याच भुरगें, चेडूं भुरगें. आणि आयल्या वार कशें मरण आमकां नाका, तें मरण पावलें. आवय सोडून 50 पावन भांगर कर दवरला भुरग्या खातीर, भुरग्याच्या काजारा खातीर. मागीर येवन पळोवन परत्यागी गेल्या भांगर जालां. आतां काजार म्हळ्यार 20 लाख म्हणे करसा आनी गे ते जो मोगरच्याक ती भायर गेली. आतां पळया तुमी भुरगें देवाधीन जालें आनी आवयक येवंक जावना. फ्लायटान येतली, सुमार 12 दीस मॉर्चरीन दवरली बॉडी. आनी उपरांत येवन दुवेचें मोत तिणें केलें. तुमचे तर पळया हे देवाचें उतर. मनशान आपलो जीव वगडावन सगळो संसार जोडलो म्हणया हातूं तर ताका कितें फायदो. थोडी फावटी आमकां बघना गी आमचें जिवीत, आमचो वावर पळयत आसतना आमी कुटुंबा खातीर, आमच्या भुरग्यां बाळा खातीर आमी मस्त जमो करता, पुंजायता, पण गरजेचें दिवच्यांत आमी विसरता. आज ती आवय सुरसरून आसा. हांव जर तर त्या भुरग्याक म्हजो वेळ दिल्लो तर, भुरग्याक मोग दिल्लो तर, आज भुरगें तें डिसिशन घेनातलें कोण ना. ताचो जीव आखेर करचे विशयान हांव भांगरा कुशीन गेली, भुरग्याच्या फुडारा कुशीन चिंतून गेली. आज म्हज्या भुरग्याचो जीवच निर्जीव जालो, एक सुरी जाल्या. बाबा भयणो एकलो दादलो आयले वार म्हजे सरशीन रेतेरे उपरांत आयलो आनी म्हणालो गांवांतच आसा थंय, एक घडी फुरसत ना, मस्त काम करता. तो म्हणटा म्हजे बायले भुरग्यां खातीर हांव रात दीस वावरता फादर, त्याग करता, तांकां कितलें जाय तितलें भांगर हांवें कर दिलां. म्हज्या बायलेक नवेंसे कार समेत काडून दिला, नवें घर केलां, पूण म्हजें बायल म्हजे थंय पयस गेलें. सगळो संसार जोडूंक, संसारांतलो वैभव दिवच्याक तो गेलो, वेळ दिवना आपल्या बायलेक, खरो मोग दिवना. आजकाल आमचे भाव भयणी जावं पुरो दादलो वस्त्री आश येतात पयशे भांगर सेकंडरी, एक बरो वेळ, बरो सांगात, बरो मोग समजून आमकां ते आसूंक जाय. त्या देखून मनशान आपलो जीव वगडावन सगळो संसार जोडलोच म्हणया हातूंत तर ताका कितें फायदो.
2 महिने पहिले आम्ही फादर मुल्लराक जनरल चेकअपाक गेलो. आतां आमकां एक गोळी बापान सांगलां जनरल चेकअप करा रे. थोडे पदरे हार्ट अटॅक जावन मेल्ले आसात फटाफट न्ही गी हे 2 वर्सां पयले. तशें आमचे आतां हेल्था विशयांत इल्लेशें कॅर घेवंक सांगलां. आनी थंयसर दोगां इल्ली प्रायवंतां आसली. प्रायवंतां म्हळ्यार 50-60 भितरली. आनी थंयसर ब्लड चेकअप करचे कडेन ती आसली. आनी ती दोगांय इंजिनियर्स. गांवांत बरें घर आसा आनी दुसऱ्या 2 सिटीनी तांकां फ्लॅटांय आसात. व्हडले कार आसा. तांच्या घरांत हर एक रुमान एसी आसा. पुरो म्हणाली भुरगीं दोगांय अमेरिकांत आसात. आनी तांचो रिपोर्ट आयलो. धाकटे ताका म्हणटा दोगांकी नो शुगर आयटम्स, नो साखरेचे गावंक ना. ताच्या उपरांत शीत आपूण नजो. ताच्या उपरांत मिठाचे इल्लेशे पडचे. अवॉइड ऑयल आयटम्स आनी काले उरले. ती म्हणटात साखरेचेय कांय नजो गे फादर, तेलाचेय कांय नजो, शीतय कांय नजो. म्हाका काय आमी पयशे घेवचे गी म्हणून. परिस्थिती पळया. आमची परिस्थिती अशी. आमी सगळे जोडता पोटाक आमी खायना, पुंजण दवरता. कोणे खावचे न्ही गे. त्या कोरोना उपरांत थोडे कार्पेंटर, थोडे मेस्त व्हडली कारां काडून मोंतले. हांवें विचारलें तूं पोर मुसर तुजे ते टीव्ही आसर तूं वेतले, धाकटे स्कूटर वेतले, कार कित्याक हाड गेली म्हणून. तो म्हणलो हांवें पुंजण दवरून काल करचे फादर. अळे व्हडले मनीस पळया तांकां मोर्न समेत घरा येवंक ना. तेंत गॅसार उलपायतात. हांवें आनी काय आल्या कितलें कश्ट काडना अशें बरी कारार भोंवतात. एटलिस्ट कोरोनान आमकां साबर जावन येयली बुश गेल्या न्ही गे. थोडे आसलेंचे गेला. मागीर सुरत जियेतेल्या गेलें बरें कर जियोंक केलें अशें आमकां आपोवणें दिलां. ताजे करून बाबा पळय नो आमी ह्या संवसारी पुंजोन कांय प्रयोजन ना. ताजे करून आज आमच्या भुरग्यां थंय आमच्या कुटुंबांत पळया स्मार्टफोन, स्मार्ट वॉच, स्मार्ट टीव्ही, पूण स्मार्ट प्रेयर ना. सगळी स्मार्ट जावन गेला. आज आमच्या सोशल मिडियार आमी कितलो टायम करसिता. हांव आनी तुमी हर एकली सोशल मिडियार आमकां वेळ करसूंक, थंयसर कमेंट घालूंक, थंयसर कितें आसा पळोवंक आमकां वेळ आसा. सोशल गॅदरींग आसल्यार पळया. आनी सोशल गॅदरींगा वेळार जर तर एक पाद्र्या म्हणून जाल्यार तुमकां रोसा गेल्ल्या वेळार मस्त वेळ आसा. शर्मा वायकादर तुमकां वेळ ना मोठो करा म्हणटात. त्या विशयां सांगल्यार थोडे आमकां म्हणटात तुमकां तुमचें मात्र काम करा, रोसा विशय उलय नाकात म्हणटात. ताजे करून बाबा भयण आमकां आज संवसारार संतोश आपणावंक वस्त वेळ आसा. पूण आत्मीक रितीन दादोसकाय जोडूंक कितलो वेळ आमी करसिता. देवाकार गा दिवंक आमचे थंय वेळ आसा, अभाव आसा न्ही गी. आमच्या भुरग्यांक पळया गुड स्कूल, गुड क्लोथ्स, गुड फ्युचर, बट वी फॉरगेट टू गिव फेथ, प्रेयर अँड व्हॅल्यूज. ताजे करून आमी सगळे जोडून आमचो आत्मो उगडयल्यार कितें फायदो. ह्या विशयांत आमकां जेजू ह्या रातीन समजोवंक आपोवणें दिता. ताजे करून जुदास पळया 30 नाण्यांक तांणी जेजूक विक्रीत केलो. 30 नाण्यांक. पूण कितें ताणें जोडलें. 30 नाणयो मात्र. पूण कितें वगडायलें. कितें ताणें वगडायलें. ताचें तें आसतलें समाधान वगडायलें, संतोष वगडायलो. इतलो बरो पवित्र जेजूक ताणें वगडायलो आनी ताचो आत्मो वगडायलो. ताजे करून बाबा पेन्नो स्मॉल प्रॉफिट बट बिग लॉस आमच्या जिवितांत अशेंच घडता. ताजे करून उडास तो भरया. दुडू आमचे हितून गेल्लो परत आमी जोडयेत. आमचे घर परत आमी नवें करयेत. भांगर परत आमी तयार करयेत. आनी पूण आमचो तो भावार्थ आमचो आत्मो आमी वगडायल्यार परत हाडूंक आमकां कश्ट जातात. त्या देखून जेजू आमकां आपयता ताचे तावन कुरपा जोडूंक आनी ह्या संवसारी जेजूक चड आनी चड आमी वळखोवच्या खातीर. त्या देखून आमी आमच्या भुरग्यांक आमच्या कुटुंबाची आस्त करून घेवंक जाय. आमच्या भुरग्यांक आमच्या कुटुंबाची आस्त करून घेवंक जाय. त्या देखून बाबा भयण आमी केदाळय
पुट गॉड फर्स्ट, देवाक पयलो स्थान दिवया. माते वाचोवंजेल अध्यायसो वाक्य 30 आणि 3 कितें म्हणटा, सोदा तुम्ही पहिले देवाचे रास आणि ताची खुशी आणि सर्व वस्तू तो तुमकां दितलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सूर्य उदेल्या उपरांत सकड क्रियात्मक जाता, वय की नाही. सूर्य उदेल्या उपरांत, आता सूर्य उदेता मग सकड निधना ते आवाज आसता ना. सूर्य उदेल्या उपरांत उजवाडा येयल्या उपरांत सगळे क्रियात्मक जाता. तशेंच केदाळा देवाक आमी पयलो स्थान दिता, मान दिता. ताच्या उपरांत सकडी आमच्या जिवितांत क्रियात्मक. त्या देखून सांगले आसा, सदां तुमी पयले देवाचे रास, ताच्या उपरांत कितें जाय ते तुमकां मेळटलें. दुसरें, प्रे डेली. कशें झाडाक आमी उदक दिता, त्याच परी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमी इल्लेशें म्हणून मागोवंक जाय. त्या देखून पळया तुमी थेसलोनिकांकारांक बरयलें पयलें पत्र, अवस्वर 5:17 ओळ कितें म्हणटा, कळनासतना मागणे करा. कीर्तन 1:3, जो कोण कळनासतना मागता तो उदका देगेर लायलेल्या रुखा बरी. तो सदांच पाचवो उरता, तो भावोंक शकना. ताजे दिसपट्टे आमच्या जिवितांत इल्ले मागणे केल्यार थंयसर भावार्थ तो जीव उरता. तिसरें, बी फेथफुल लायक ए ट्री विथ द डीप रूट्स. कोलोसाकारांक बरयलें पत्र, अवस्वर 2:7 सांगता, तुमच्या जिणेची पाळां क्रिस्ताचेर रोंबया. सांगा, आणि जिवीत क्रिस्ताचेर बांदून हाडा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून बाबा पेडनो, आमी आमच्या कुटुंबांत विशेष जावन आमच्या भुरग्यांक आमी जेजूक समर्पण दिवंक जाय. जेजून म्हणलें आसा मार्काच्या एवांजेलांत, ल्हाना भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सोडा, तांकां आडाय नाकात. कित्या खातीर म्हणलें ताणें? कित्या खातीर? देवान आमकां हर एकल्यांक रस्तो आसतना कूड आणि ओत्म दिला. आता ह्या कुडी कितें जाय आमी दिता, वय की न्ही. आमच्या भुरग्यांक आमच्या कुडी कितें जाय, कितलें बरें न्हेसण जाय, कितलें खावंक जाय, कितलें बरें शिकप जाय, सगळें आमी दिता. पूण देवान दिल्लो ओत्म आसा आनी पवित्र स्थान दिल्ल्या वेळार थंयसर कितली देणी, 7 देणी 12 फळां आसली आसा. ती वाडोवंक आसात. ती वाडोवची कोणें? देवाच्या सक्तेन. त्या देखून जेजू म्हणटा, ल्हाना भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सोडा, तांकां आडाय नाकात, कित्याक सर्गेचे राज तांचे जावन आसा. तातूंत बाबा बेनो, एक दीस दोतोर शिकयता आसतना टिचरीन त्या भुरग्यांक प्रोजेक्ट दिलें. ते दोतोर शिकोवच्या टिचरीन सगळे भुरग्यांक एक ल्हानसो बियाळो दिलो आनी सांगलें, भुरग्यांनो, आज हो बियाळो तुमी घरा व्हरून वचोचे आनी तुमी चाट्टेंत तो किर्लांत घालीचे. तुमच्या आबा, व्हडली माय, डाडा, मम्मीसो तुमी सहाकार घेवेत. आनी थोडी भुरगीं गेली शिदा तांचे मिसागले वस्तू काडच्या पयले बियाळो तांणी चाट्टे भितर घाल, उदक घाल, किर्लत गेलो. मागीर थोड्या भुरग्यांनी तो बियाळो आल्तारीर दवरलो आनी थोड्या भुरग्यांनी तो बियाळो बोल्सांत दवरलो, काडूंक तूड आसता. मम्मीन वस्तू म्हणटना तो गेला. आनी एका म्हयन्या उपरांत टिचरीन उडास केलो, भुरग्यांनो, तुमकां एका म्हयन्या पयले हांवें प्रोजेक्ट दिल्ले, तो बियाळो तुमी किर्लत घाला म्हण चिंता. परवा आयतारा येताना तुमी ते चाट्टे हाडून येवंक जाय. कितें हाडून येवंक जाय? चाट्टे हाडून येवंक जाय. तेका भुरगीं हुशार, तांणी तो बरोबर किर्लत गेलो, थंयसर जड जाल्लें. हर एका दिसा इस्कालांतल्यान येवन त्या झाडाची भेट करताली, तसो मोग करताली आनी कुशेन ती हाडून आयली टिचरी कडच्यान. मागीर थोडी भुरगीं कालीत चाट्टी हाडून आयली. मागीर थोडी भुरगीं घरा विचारताली, मम्मी खाली करचें आतां. तांचे आवय बाय हुशारा, खंय थोटा वचून पोरांय किर्ललें एक जड हाडून चाट्टेन घाल दिलें आनी ती चाट्टी हाडून आयली. एक्चुअली तें जड गंचेंगी. टिचरीन सगळ्यांक एकाच तरेचो बियाळो दिल्लो. पूण थंयसर हाडून पळयत आसतना त्या जाणाच्या भुरग्यांच्या चाट्टेंत जड तिणें दिलें बियाळाचें दासल्लें
आनी थंयसर वाडल्लें भुरग्यान विचारलें भुरग्यानो तुमकां सगळ्यांक हांवें एक प्रोजेक्ट दिल्लें बियळो दिल्लो कितें जालें आनी थंयसर सत समजलें थोड्यांनी बरो करून पोस्ट केल्लो थोड्यांनी बरो करून पोस्ट करून वतलो थोड्यांनी केअरलेस केलें आमची भुरगीं त्या बियळा भशेन आमकां सगळ्यांक एकाच तरेचो बियळो कोणें दिल्लो देवान दिल्लो व्यत्यासीतलो चेडू वा चिरको बियळो सेम ताच्याच कुशीचें फळ ताचें दान आमच्या कुटुंबाक दिल्लें आमी कितल्या बऱ्यान वाडयलां वागयलां म्हणलें आमी समजूंक जाय बाबा बेनो खंयच्याय कुटुंबाक जेजून कादऱ्याचो फळ दिवंक ना सगळ्यांक देवान दिल्लें ताच्या कुशीचें फळ पूण आज थोड्या कुटुंबांनी पळया भुरगीं कोडू जावंक पावल्यान आवय बापूय दुकां गळोवन आसात कितें कारण बाबा बेनो आमी भुरग्यांक बरो करून पोस्ट करूंक ना तांकां सांगात दिवंक ना मोग दिवंक ना त्या न्हीद लाय रे सु आयला पडले जेसू आयला पडले तोंडू पूस आता अशें म्हणटा बेजार करना ते न्हीद येवची साहस तुमकां उठोवचें मात कळ्ळें गे हा तुम्ही गाळीपटा पळयलें गाळीपटा ते वयर कशें उपचे भुरगीं सांगा पळय कशें उपचे वयर अशें सोडलेशें वारें उपता कितें ताका एक सूत आसता न्ही जर तर ते वाऱ्यार उबो नासतना सूत कुडकेस जाल्यार कितें जाता वाऱ्यार उपता कितें इल्लो वेळ उपता न्ही गे ताचे उपरांत पडटा काही तुम्ही असले कडे पडता की काही गे वचून कांटयेंत गी मातयेंत गी पडटा परत उबोवंक जाता बारीक कश्ट न्ही गे कित्याक उबोवंक जायना ताचे कडयो मोडटात ताका सपोर्ट ना न्ही गे वय की न्ही आमची भुरगीं आजकाल गाळीपटा बरी मस्त वयर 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 उबोनात वय की न्ही कशी उपतात ती कशी उपतात आमी आमच्या भुरग्यांक बरें शिकप दिलां बरी जानवाय दिल्या पुडीत आसात काल इस्कॉलान मात न्ही ट्युशनाक आमी धाडलां बरी तालेंत आसात वयर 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 गेल्यात पूण सुत कोणा गड्या आसा गी पळया तुमी चिंतून पळया तुमच्या भुरगीं आज गाळीपटा भायर वयर वयर उबोन आसात जाल्यार तांचे सूत तांचे कंट्रोल आमच्या हातांत आसा गी थोड्या आवय बापायचे कंट्रोल चुकलां भुरग्यांक त्या देखून भुरगीं आज पडल्यान गाळीपटा पडले बरी पडल्यान आनी आमच्या कुटुंबांच फाटी पडोनात ती कोणाच्या कुटुंबांत पडल्यान कोणाच्या हातांत पडल्यान आनी अशें परत जिबीत सरूंक कश्टार आसात त्या देखून बाबा बेनो आमी तांचे पासून मागोवंक जाय हांव हांगासर बीजे फिरगेजेंत एसिस्टंट जावन आसतना सांजेर वॉक करूंक काद्री पार्का येतालो आनी थंयसर ते भुरग्यांचे कॉर्नर आसा न्ही थंयसर भुरगीं मात खेळटात मस्त भुरगीं थंयसर खेळून आसतालीं आनी ह्या वेळार बाबा बेनो धाकटी भुरगीं कितले पोटी पडल्यार तांचो एक दोळो तांच्या आवय बापायचेर आसतलो दुखल्यार रडल्यार थंयसर जायते आवय बापाय आसल्यार ही भुरगीं तक्षण उठून तांच्याच आवय बापाय सरशीर वेतालीं आनी तातूंत आमी समजूंक जाय मस्त भुरगीं मस्त आवय बापाय आसात भुरगीं पळया तांकां दुखताना तांकां कश्ट येता आसतना वा तांच्या जिबेन संतोश आसतना ते कोणा सरशी धांवतात तांच्याच आवय बापाय सरशी धांवतात त्या देखून एक उड आसता जे आमची भुरगीं आमकां पळोवन आसात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुमी चिंतात कोण ना भुरगीं पळयनात भुरगीं आयकनात भुरगीं आमकां पळोवनूच आसतात त्या देखून आमी जागृत आसूंक जाय त्या देखून आमच्या भुरग्याचे मन जावन आसा जिवी जावन आसा स्पॉन्ज आसतले बरी स्पॉन्ज पळया कशें बरें उदकाक गेल्यार उदक ओडटा की ना उदक ओणकाण घेता मेळ्या उदक आसल्यार थंयसर ओणकाण घेता त्या देखून भुरग्यांची मोत
भुरग्यांचे काळीज नेंतुल्या प्रायर कशें म्हळ्यार ते स्पॉन्ज आसतले बरे ताका खंयचे बरें खंयचे पाड म्हण कळना ते सगळे ओणकान घेता आनी आपल्या जिबीतान पेळता आनी जिबीत कश्टा घालता त्या देखून मुनियो बूक अवस्वर 22 वाक्य सो रिपीट करा सारके वाटेन भुरग्यांक सोलोंक शिकय म्हातारे प्रायेक लेगून तो ती सांडचो ना म्हणजे ल्हानशा प्रायार भुरग्यांक आमी कितें सांगता ते सगळे तो जिखून दवरता आनी ताच्या म्हातारे प्राय म्हणसर ते ताच्या जिवितांत कार्यागत करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तुमच्या घरांनी तुम्ही इल्ली म्हणी कृषी करतात गी इल्ली म्हणी कृषी करतात गी व्हडली कृषी न्ही आतां म्हळ्यार फ्लॅटांनी पळया न्ही गी त्या गोणयेंत पुरा कृषी करतात आता ल्हानशे बियाणो तुम्ही मातयेंत घाल्या उपरांत तो किरलो न्ही थोडे फावटी मूळ येवन खाता की ना ताका कितें घालता तुमी पावडर घालता कोलो पावडर तोंडाक घालसोगी गमॅक्शन DDT पावडर घालतात कित्या खातीर घालतात तें जड बरें करून वाडचे न्ही ओके आता तें जड इल्लें वाडल्या उपरांत जड इल्लें वाडलां पालें रायल्या ताका शेजारची बोकडी येवन खाता तुमी कितें करतात ताका व्हडली वय घालतात की ल्हान वय घालतात एक ल्हानशी वय घालतात वय की न्ही कित्या खातीर तें जड बोकडेन काय नजो म्हणून ताच्या उपरांत ताका उजवाड पडचे ताका वारें वळचें ताका ईट घालचें अशें पुरो तुमी करतात कित्याक तें जड फळां बरी जायचे त्या झाडांत आमकां बरें फळ मेळचें म्हणून जर आमच्या कुटुंबांतल्या भुरग्यांक आमी कितली जागृताय वापरता गमॅक्शन घालचें म्हणना वय घालचें म्हणना आमचो सांगात आमचो मोग आमी तांकां दिल्यार ती भुरगीं त्याच प्रकार वाडनात की कंडिजान वाडतात बाबा बेनो आमच्या भुरग्यांक आमी तो मोग आमी दिवंक जाय त्या देखून किर्तन 144 वाक्य 12 सांगता आपले पूत आपल्या तरणाटे प्रायर ऊंच वाडलेल्या रुखा भाशेन जावं आमच्यो दुवो मंदिरा भितर कांतायलेल्या कोणशा खांब्या भाशेन ते वयर येवं प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 ब्रदर आमी गीत गावया जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय तें गीत गावया जेजू तूं म्हजो राय उबे रावया आमी उबे रावया नाल्यार न्हीद येता आमकां हालेलुया हालेलुया हरगांव जेजू होगळाप जेजू हालेलुया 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 जेसू तू म्हजो राय जेसू तू म्हाका जाय जेसू तू म्हजो राय जेसू तू म्हाका जाय जेसू तू म्हजो राय जेसू तू म्हाका जाय हालेलुया जेसू तू म्हजो राय जेसू तू म्हाका जाय तुका स्तुती तुका तुका
स्तुती तुका अर्घ तुका स्तुती तुका Gesù, tumo somo ist. Gesù, tumo soye. Arga tuka, stuti tuka. Arga tuka, stuti tuka. Gesù, tu माझे थळ. Gesù, tu माझे बळ. हालेलुया. Gesù, tu माझे थळ. Gesù, tu माझे बळ. Gesù, tu माझे साथ. Gesù, tu माझी वाट. हालेलुया. Gesù, tu माझे साथ. Gesù, tu माझी वाट. आता तुका स्तुती तुका अर्घ तुका स्तुती तुका. Gesù, tu माझो वैज. Gesù, tu माझे दास. हालेलुया. Gesù, tu माझो वैज. Gesù, tu माझे दास. अर्घ तुका स्तुती तुका अर्घ तुका स्तुती तुका. हालेलुया. हालेलुया. Hallelujah. आमी बसया. आमची जबाब आमी तुका होगळसितां येसू मिया जेजू क्रिस्ता. आमी तुका होगळसितां येसू मिया जेजू क्रिस्ता. सोम्या तूं काकूळ धरा. सोम्या तूं निती करता. इस्रायलाच्या देवा, संवसारी कृपेन भरलेल्या सर्गेच्या उजवाडा, तूं नितीवंत देवा, तूं नितीच्या सुर्या, आमी तुका होगळसितां येसू मिया जेजू क्रिस्ता. तूं जावन आसा नितीचो कोमरो. आमी तुका होगळसितां येसू मिया जेजू क्रिस्ता. तुझे नितीवंत सस्नाक बळतेल्या आमी तुका होगळसितां येसू मिया जेजू आमचे ते क्रिस्ता. दिसपटे रास करच्या
आमी तुका होगळस्ताव येसुमे जेजू आमकां क्रिस्त प्रामाणीकपणान चलोवंक आदार दिवच्या आमी तुका होगळस्ताव येसुमे जेजू क्रिस्त आमकां सदांच जिवी दवरच्या आमी तुका होगळस्ताव येसुमे जेजू क्रिस्त निरंतरी कळनासतना आमचो मोग करच्या आमी तुका होगळस्ताव येसुमे जेजू क्रिस्त एक घडी आमी मावून रावया सोम्याच्या प्रशांत ह्या हाजऱ्यांत आमी आसा विशेश जावन आमच्या भुरग्यांक आमी समर्पण दिवया भुरग्यांचे वरस आमच्या दियेसीन बाबा भयणीनो आमच्या भुरग्यांक आमी जल्म दिवयेत पूण आमच्या भुरग्यांक जीव दिवचो त्या देवान तो जीव जावन आसा भोव पवित्र त्या भुरग्यां पासून विशेष रितीन आमी मागया तुमच्या थोड्यांची भुरगीं ती व्हड जाल्या तरी ती भुरगीं तुमकां तुमचीच भुरगीं तांचे पासून तुमी मागा जेजू निरंतरी मागोवंक सांगता कळनासतना मागोवंक सांगता त्या भुरग्यांक पवित्र आत्म्याची कृपा आमी मागया ती कृपा तांचे ते देवो दी आनी बरें ते तांकां विसरूंक देवच तांकां आदार दिवं दी म्हणून मागया ಪರಿಶುದ್ಧ ಆತ್ಮನೇ ನಿನ್ನ ಸಂಘವು ಸಂತೋಷವೇ ನೊಂದು ನಾ ಬಂದಾಗ ನಿನ್ನ ಸ್ಪರ್ಶವು आनंदವೇ हे गीत पवित्र आत्म्याच्या आमी गायत आसतना आमच्या हर एकल्या भुरग्यांक ती 7 देणी आणि 12 फळां तांचे ते आसली वाडोवन येता आसतना ती 7 देणी तांचे ते चड आनी चड कृपेन भरूं दीत सक्तेन भरूं दीत ती फळां तांच्या जिवितांत चड आनी तांकां अनुभव करूं मेळूं दीत आणि ते हेरां सांगात वांटून घेवंक पवित्र आत्मा तांकां आदार दिवं दी म्हणून ह्या वेळार आमी मागया ಪರಿಶುದ್ಧ ಆತ್ಮನೇ ನಿನ್ನ ಸಂಗವು ಸಂತೋಷವೇ ನೊಂದು ನಾ ಬೆಂದಾಗ ನಿನ್ನ ಸ್ಪರ್ಶವು ಆನಂದವೇ ಪರಿಶುದ್ಧ ಆತ್ಮನೇ ನಿನ್ನ ಸಂಗವು ಸಂತೋಷವೇ ಅಂದು ನಾ ಬೆಂದಾಗ ನಿನ್ನ ಸ್ಪರ್ಶವು ಆನಂದವೇ Alleluia, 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 Alleluia. ಶಾಂತಿಯ ಪ್ರೀತಿಯ ವರವಾದ ಯೇಸುವೆ ಅಭಿಷೇಕ ನೀ ಮಾಡುವ ಕ್ಷಮೆಯನ್ನು ನೀಡಲು ಕಷ್ಟವ ಸಹಿಸಲು ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಬಲ ನೀಡುವ ಪಾಪದ ಪುಣ್ಯದ ಅರಿವನ್ನು ನೀಡುವ ಜ್ಞಾನದ ಆತ್ಮನೇ ಬಾ ಪರಿಶುದ್ಧ ಜೀವನ ಮಾರ್ಗವ ತೋರುವ ಪ್ರೇಮದ ಆತ್ಮನೇ ಬಾ ಪರಿಶುದ್ಧ ಆತ್ಮನೇ ನಿನ್ನ ಸಂಗವು
ಸಂತೋಷ ಸಂತೋಷವೇ ನಂದು ನಾ ಬೆಂದಾಗ ನಿನ್ನ ಸ್ಪರ್ಶವು ಆನಂದ ಆನಂದವೇ ಪರಿಶುದ್ಧ ಆತ್ಮನೆ ನಿನ್ನ ಸಂಗವು ಸಂತೋಷ ಸಂತೋಷವೇ ನಂದು ನಾ ಬಂದಾಗ ನಿನ್ನ ಸ್ಪರ್ಶವು ಆನಂದ ಆನಂದವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. मागया मागा तुम्ही घेतल्यात सुद्धा तुमका मेळचले आणि बडे या उक्ते जातले बाबा बहिणो बाबार्थाने मी माग्या दुबा पैसकत माग्या या वेळार या मदन रातीन सोदिया सतान येतीन आमच्या काळजा मनान देवाच्या उतराच्या सक्तेन बडोव्या आमचे धरून अस्कत काळीस आणि पवित्र आत्म्याची कृपा आमचे ते वळतली त्या सक्तेन आम्ही वाढतले हांव जियेतले हांव आणि त्याच भुरग्यांक आम्ही वाडयतले हांव. ಯೇಸು ರಕ್ಷಕನೆಂದು ಲೋಕಕ್ಕೆ ಸಾರಲು ಧೈರ್ಯದ ಆತ್ಮನೇ ಬಾ ರೋಗವ ನೀಗಿಸಿ ಬಾಧೆಯ ತೊಲಗಿಸುವ ಅದ್ಭುತ ಆತ್ಮನೇ ಬಾ ಮನದಿಂದ ಬೇರ್ಪಡಿಸುವ ಸತ್ಯದ ಆತ್ಮನೇ ಬಾ ಸೈತಾನ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ಶಕ್ತಿಯ ಆತ್ಮನೇ ಬಾ ಪರಿಶುದ್ಧ ಆತ್ಮನೇ ನಿನ್ನ ಸಂಗವು ಸಂತೋಷ ಸಂತೋಷವೇ ಅಂದು ನಾ ಬೆಂದಾಗ ನಿನ್ನ ಸ್ಪರ್ಶವು ಆನಂದ ಆನಂದವೇ ಪರಿಶುದ್ಧ ಆತ್ಮನೇ ನಿನ್ನ ಸಂಗವು ಸಂತೋಷ ಸಂತೋಷವೇ ಬೆಂದಾಗ ನಿನ್ನ ಸ್ಪರ್ಶವು ಆನಂದ ಆನಂದವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Hallelujah, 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 Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आमच्या भुरग्यांक पवित्र आत्म्याची कृपा आमी मागली आणि पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भरच्याक तांकां आमी या वेळार मागूनच आसा.
बाबा बेनो भुरग्या विशयांत शिकोवन मुखार सुची जाल्यार आमच्या भुरग्यांक आमी तांचे जिणेंत सोलोवनी आपणावंक सोलोवनी ती जियोंक तांकां आमी शिकोवंक जाय. आजकाल पळया आमची भुरगीं व्हड जाल्या उपरांत सोलोवन येता आसतना जिवीत उगडायतात. ल्हानपणारच सोलोवनी कितें म्हणलें तांकां दाखोवन दिया. जायते फावटी पळया आमी करची चूक ल्हानशे भुरग्यां सांगात आमी खेळटा पूण खेळटा आसतना आमी सोलोवचें. कित्याक तांकां बेजार जाता ते रडतात. ही व्हडली चूक आमी इस्कॉलांत आसा पळयता. एक मार्क्स उणो जाल्यार पुरो भुरगीं रडतात ते दुस्पर जातात. त्या देखून ल्हान आसतनाच भुरग्यां सांगता आमी वेळ करसीत आसतना थोडे फावटी आमी सोलवल्यार रवण्णी पूण निरंतर आमी सोलोवचें न्ही. आमी गेलोवचे तांकां सोलोवन ती सोलोवनी एक्सेप्ट करून तांकां शिकयचे आनी व्हड जाता आसतना बाबा बेनो तांकां कितलेय कश्ट संकश्ट सोलोवन येवं दी ती सगळी ती बऱ्या रितीन स्विकार करता. त्या देखून परनेसोल्ल्यांत गादीच्या पुस्तकांत मोनियबूक आवस्वर 20:4-16 वळ सांगता प्रामाणीक मनीस 7 फावटी पडल्यार तो उडता पूण विघ्नाच्या वेळार नश्ट्या मनशाचो नाश जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. त्या देखून आमच्या भुरग्यांक ल्हान आसतना सोलोवनी कितें म्हणलें दाखोवन दिवया आनी ह्या मारिफात व्हड जाता आसतना ती बळिश्ट जावं दीत आनी आमच्या सांगत निरंतर ती जिवी व्हरूंक दीत. पांचवे बाबा बेनो आमच्या भुरग्यांक संवसाराचे गुलाम जावंक आमी सोडचे नाकात. आमी संवसारात जियेता पूण संवसारात आमी शाश्वत नागरीक न्ही तात्कालिक नागरीक. त्या देखून आमी संवसाराचे गुलाम जावचे नाका. सान पावलान रोमाकारांक बरयलें पत्र आवस्वर 12 वळ सांगता ह्या संवसाराची तुमी साल आदारी नाकात बदलाक तुमची मनां नवी जावं तुमचे जिणेचे रुपांतर जावं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. सांगा म्हाका जीव आसली मासली उदक गेल्ले कडच्यान वेता गी उदकाच्या विरोध उपेवन येता गी. सिंपल. जीव आसली मासली उदक गेल्ले कुशीक वेता गी वा उदकाचे विरोध येवंक शकता. उदकाचे विरोध ती उपेवंक शकता न्ही गी पूण मेल्ली मासली उदका वट्टू सीद वळत येता न्ही गी वय गी न्ही. केदा वेळा आमी संवसाराक लाभ दोन जियेता आत्मीक रितीन मरता ते मेल्ले मासले बरे संवसार कितें सांगता त्या प्रकार आमी वेता आनी आमचे जिवीत आमी ओगडयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. त्या देखून आमच्या भुरग्यांक बाबा बेनो संवसारी संगतीचो गुलाम जावंक आमी सोडी नजो संवसाराचो गुलाम जावंक आमी सोडी नजो. त्या देखून देवाच्या उतराची जाणवाय तांकां आमी दिवंक जाय. भुरग्यांची भोगणां समजया. भुरग्यांची भोगणां तुमी आयकूंक वेळ दिया. हें भोव गरजेचें. कोलोसाकारांक बरयलें पत्र आवस्वर 3:20 वळ सांगता. रिपीट करा. बापायनो आवयनो तुमच्या भुरग्यांक बेश्टेंच चिडाय नाकात आनी ती बिजूड जावंक कारण जाय नाकात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. बालूनाक वारें गेल्यार कितें जाता? बालूनाक वारें गेल्यार कितें जाता? इल्लें वारें गेल्यार इल्लो व्हड जाता. मस्त वारें गेल्यार आणकी वारें गेल्यार तितलें कोत्ता तुमकां. त्या देखून फोटोनातले बरी तो बालून सांबाळचे जाल्यार कितें करीचे? वारें लिमीट आसचें. वारें चड गेल्यार इल्लें वारें ताचें खाण सोडचें न्ही गे तो बलून सांबाळूंक जाता. आज आमच्या हर एकल्याच्या कुडी भितर आमच्या मतींत काळजांत भोगणाचो बालून आसा आनी आमकां व्हडांक तो इल्लो तेंकूंक साध्य आसा. आमी वांटून घेता. तुमी स्त्रियो तुमच्या दादल्या सांगता दादले तुमच्या तांचे स्त्रिये सांगता तांची भोगणां वांटून घेतात. पूण केदा वेळा आमची भुरगीं तांच्या इस्कॉलाचें वत्तड आनी तांच्या फ्रेंड्सां सांगता जियेत आसतना आनी साबार संगत्यो पळयत आसतना सगळी भोगणां तांणी
काळजा मनात पुंजाण दवरल्यात जर तर आवय बापायनो तुमी तांकां आयकनात तांकां समजनात ते बगणांचो काठ थोडे पोटी पडटा आणि जिवीत निर्जीव जाता त्या देखून आवय बापायनो उडास दवरा तुमच्या भुरग्यां सांगाता वेळ करची या कित्याक भुरग्यांक तुमचो वेळ जाय भुरग्यांक तुम्ही कितें सक्कट दिता दिया पण तुमचो वेळ दिया या मरेफात तुमच्या भुरग्यांक खरेपणी या संवसारी वाडोवंक तुम्ही शकतल्यात भुरग्यांक मॉडर्न टेक्नॉलॉजी वापरूंक शिकया खंयची दिनाका म्हणून सांगुना दिया पण वापरूंक शिकया हे भोव गरजेचें पावसाचें उदक व्हळांतल्यान गेल्यार न्हंयतल्यान गेल्यार बरें पण केदळ व्हळा वयल्यान गेल्यार कितें जाता न्ही आवड येता न्ही ते व्हळा भितरल्यान गेल्यार कांय समस्या ना पण ते उदक पावसाचें उदक भायल्यान व्हळा भायल्यान गेल्यार सगळें आरामान व्हरता त्या देखून आमच्या भुरग्यांक आमी दिवची मॉडर्न टेक्नॉलॉजी जावं प्रो मोबायल जावं प्रो लॅपटॉप जावं प्रो इंटरनेट कितेंय तुमी दिया पूण तिरासेनेन तांकां कितलें जाय तितलें वापरूंक शिकया आनी ह्या मरेफात आमची भुरगीं आमच्या सांगात उरतली आनी जानवाय जोडूंक शकतली हे भोव गरजेचें बाबा भयणीनो आमच्या भुरग्यांक फावो तें लैंगीक शिक्षण दिया मस्त गरजेचें हे शिक्षण बाबा भयणो कोणेय दिवंक जायना आवय बापायन आनी कुटुंबांतल्या भावा भयणींनी मात्र दिवंक साध्य आसा जर तर आमी आमच्या भुरग्यांक हे शिक्षण दिना जाल्यार भुरगीं आजकाल सोशल मिडियार मोबायलार आपल्या काशा इश्ट सांगात जोडतात आनी शिकून थोडे पटी सारकी आसना सूख आसता त्या देखून हे शिक्षण आमच्या भुरग्यांक आमी आवय बापायनी दिवंक जाय तर हे लैंगिक शिक्षण म्हळ्यार अर्थ कितें दुसरें कितें चिंती नाका तुमी लैंगिक शिक्षण म्हळ्यार भुरग्यांच्या कुडी भितर जावच्या बदलावना विशीं तांच्या कुडीच्या नितळकाय विशीं आनी अशीर चिंतपा विशीं सारकें चिंतप दिवचेंच जावन आसा लैंगिक शिक्षण आनी हें कशें दिवचें भोव हुशार गायेन जागृत गायेन तांच्या प्रायेक लेगून आमी हें दिवंक जाय तर एक भुरगें आवयच्या गर्भांत तें किर्लोन वाडोवन येता आसतना 9 म्हयने त्या गर्भेस्त आवयन कशें दिवचें आतां तुमी येदोळस भुरग्यां प्रसूत जाल्यात भुरगीं व्हड जाल्यात तुमच्या सुनाक तुमच्या धुवांक आनी हेरांक तुमी शिकोवन दिया कशें म्हळ्यार गर्भेस्त जाल्ल्या घडये तावन प्रसूत जावचे म्हणसर त्या हर एका स्त्रियेन बरें चिंतूंक जाय बऱ्यो करण्यो आदारूंक जाय बऱ्यो संगत्यो पळोवंक जाय आनी ह्या मरेफात भितर वाडोवन येवच्या त्या भुरग्याक बऱ्या चिंतपांनी बऱ्या त्या दृश्टेंत भुरग्याक भरच्याक त्या स्त्रियेन जायते कश्ट मिनत काडूंक आसा तोवर तें भुरगें तुमच्या हाताक मेळटना तुमच्या कुटुंबाक मेळटना शाबितायेन तें तुमकां समजता तुमकां वळखता दुसरें बाबा भयणीनो भुरगें जल्मल्या घडये तावन 2 वर्सां म्हणसर कितें शिकोवंक जाय भुरग्याक ताच्या कुडीच्या हर एका विश्वाची नांवां कळीत आसोंक जाय 2 वर्सां भुरग्याक बाळशाक भरता आसतना तुमी विचारूंक जाय बाबा बेबी तुजो मंडो काय बता म्हणटना ताणें मंडोच दाखोवंक जाय तकली दाखोवंक जाय ताणें पोट दाखोवचें न्ही तुजें पोट काय बता आंगाच्या म्हणूंक जाय कान काय बता अशें म्हणून जो आंगाच्या म्हणून जो कान दाखोवंक जाय आनी 2 वर्सां जाता आसतना जर तर ते भुरग्याक कळटा आपूण बाबा बेबी आवय बापायनो तुमी फावो तें एक लैंगीक तें शिक्षण तुमी दिलां म्हण अर्थ जायते फावटी आमी आमच्या भुरग्यांक कुडीच्या विशयांत आड नांवान आमी आपयता न्ही जायते फावटी आड नांवान आमी उल्लेख करता भुरगे चिंता तेंच म्हणून ती सूख आसा तशें त्या नांवान आमी आपोवंक जाय आनी ह्या मरिफात भुरग्यांक आमी खरी आनी बरी देख दिवंक जाय 3 वर्सां तावन 5 वर्सां म्हणसर भुरग्यांक नितळाय शिकयचे आवयच्या गर्भांत आपूण वाडल्ली आतां ही कूड पवित्र
ही सांबाळीचे ही हांवें धांपीचे ही पवित्रपणे हांवें सांबाळूंक आसा म्हणलें ताचे मतींत आमी घालूंक जाय आनी ह्या मरेफात भुरग्यांक आमी फावो ते रितीन वाडोवंक जाता. ते 6 वर्सांतल्यान 8 वर्सां म्हणसर कूड आनी अरियेक विश्वे नितळ दवरून शिकयचे, बरे वस्तूर घालून शिकयचे. ह्या मरिफात बाबा बेनो भुरग्यांक आपणाची कूड नितळ दवरूंक तेंस वा तोस्तू शिकता. ह्या मरिफात भुरगे क्रियाळ रितीन वाडोवंक शकता. थोडे पटे पळयला हांवें, थोडे आवय बापूय 3री 4थी क्लासी पावल्यार कुडीची नितळ आवय बापूयच करतात. त्या भुरग्याची घाण धुवंक आवय बापूय धांवतात ना, हे आमी शिकोवंक जाय. 8 वर्सां 13 वर्सां म्हणसर जायतीं भुरगीं गुपीत जिणी जियेतात बाबा बेनो. कुडी जावच्या बदलावे विशीं तांकां समजोवंक जाय आनी ह्या मरेफात भुरगे धैर्यान कुरपेन वाडोवंक जाय. नाजाल्यार पळया ह्या दिसा इस्कॉलांत पळयता 3ऱ्या क्लासी पावतनाच भुरगीं मॅच्यूर जातात आनी भुरग्यांक आवय बापूय तांकां फावो ती तरबेती दिनात. हांव विटला इस्कॉलांत आसलो, एकलें भुरगें 3ऱ्या क्लासीन मॅच्यूर जालें, त्या वॉशरूमांत पडलां. ताचे उपरांत 1 वर्सभर तें भुरगें हर एक दीस ते दीस येता आसतना भियेता, कावजेता, तकली घेवन पडता. ताका देखून आवय बापायनो हें शिक्षण तुमी दिवंक जाय आनी ह्या मरिफात भुरगें सुडसुडीत रितीन आत्मीक कुडींत बोगणांनी वाडोवंक आमी ताका आदार दिवंक जाय. ताका देखून आमचें कुटुंब जिवीत आमी बऱ्या रितीन जिवंक जाय. ताका देखून काजार बेसाची सारकी समजोनी फळां बरीत कुटुंबां जिणी आमी जियेल्यार आमची भुरगीं बरी फळां त्याच कुरपेन वाडतात. ताका देखून काना नगरी लग्न मठवांत अजाप जाल्लें खंयी एका देवळांत न्ही, ते एका कुटुंबांत एका लग्नाच्या माटवांत जाल्लें. बाबा बेनो तें एक पयलें अजाप जेजून केल्लें. जायचे जाल्यार थंयसर 5 संगत्यो भोव गरजेच्यो आसल्यो. कसल्यो त्यो? एक आपोवणें, जेजूक ताणें आपोवणें दिल्लें. दुसरें थंयसर विनंती केली. तिसरें थंयसर शिकवण आसली. चवथें थंयसर हातेरां आनी 5वें थंयसर प्रेरण. इंग्लिशांत सांगचें जाल्यार इन्विटेशन, इंटरसेशन, इंस्ट्रक्शन, इंस्ट्रुमेंट आनी इन्स्पिरेशन. हे 5 संगत्यो आसले वरवीं थंयसर अजाप जालें. ताका लागून आमच्या कुटुंबांत बाबा भयणीनो जेजून अजाप करचें जाल्यार आमी वेळार आमच्या भुरग्यांक सांगता जेजूक आमच्या कुटुंबाक आपोवंक जाय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जावं पुरो ल्हानशें मागणें आमी वेळार तें करया आनी त्या मागण्या मरेपात जेजू आमच्या कुटुंबात प्रवेश जाता आनी आमकां तो पवित्र करता. दुसरें थंयसर त्या लग्नाच्या माटवांत पळया वायन उणो पडुल्लो आनी ह्या वेळार मोरयेक कळ्ळें. मोरयेन आपल्या पुता जेजू लागीं विनंती केली, इंटरसेशन विनंती केली. आळे पुता थंयसर वायन उणो पडला. मोरी आपल्या पुता लागीं मागोन थंयसर भरती करूंक पळयता. आमच्या कुटुंबांत तशेंच एक ल्हानसो तेर्स आमी केल्ले बाबा भयणीनो. आमच्या कुटुंबांतले, आमच्या काजरी जिवितांतले, आमच्या भुरग्याच्या जिवितांतले उणेपण मोरी माय आपल्या पुता लागीं मागोन आमकां ती भरती करता. आनी तिसरें इन्स्ट्रक्शन. मोरी साकरा म्हणाली तो कितें सांगता तें तुमी, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, तो कितें सांगता तें तुमी करा. जेजू कितें सांगता तें तुमी करा. इन्स्ट्रक्शन. जेजून आमकां साबार संगत्यो सांगल्यात कुटुंब जिविताक. एकामेका सोंसणीकाय जियेया, एकामेका समोग करा, एकामेका सोडदोड करून जियेया. तुमच्या भुरग्यांक म्हजी सरची झाडां जेजू साबार संगत्यो सांगल्यात, ही शिकवण दिल्या, ही आमी पाळल्यार आमच्या कुटुंबांत अजापां जातात. चवथें इन्स्ट्रुमेंट. जेजून थंयसर कितले मांडे हाडूंक सांगले? 6 मांडे. खंयसर आसतले? तुमी असो सुपर मार्केटांत हाडा म्हण सांगलें गी ना. तेणे बोवारींत आसले, त्या कुटुंब बोवारी आसले. 6 मांडे हाडूंक सांगले आनी कांट पर्यंत ताका कितें भरलें? उदक भरलें. उदक एक ऑर्डिनरी न्ही गी, उदक सगळ्यांक मेळटा, ऑर्डिनरी उदक तें भरलें आनी तें एक्स्ट्रॉर्डिनरी केलें. वायन करून थंयसर तांची मर्याद उरयली. ताचे करून बाबा बेनो आमच्या कुटुंबांत हरी एका दादल्याक, हरी एका स्त्रीक, भुरग्यांक तो हातेर जावन वेंचता ताच्या सक्तेन भरच्याक, अजापा करच्याक.
आनी उपरांत थंयसर प्रेरण इन्स्पिरेशन मेळ्ळें थंयसर जमा जाल्ल्या त्या शिसांक लोकांक आपोस्तलांक सगळ्यांनी सांगून गेले जेजून अजाप केलें उदक आसलें वायन केलें तातूंत आमची कुटुंबां जावंक जाय आमच्या भुरग्यांक प्रेरण आमची कुटुंबां जावंक जाय हेर कुटुंबांक प्रेरण खंयच्या कुटुंबांत उणेपण आसा खंयच्या कुटुंबांत अस्कतकाय आसा खंयच्या कुटुंबांत समाधान ना आमच्या कुटुंबाचे दिश्ट घालतना आमच्या कुटुंबाची भेट करतना त्या कुटुंबाक प्रेरण मेळोवंक जाय कशें त्या काना नगरे लग्नाच्या माटवान जेजून केल्लें अजाप पळोवन थंयसर सबार लोक विस्मीत जालो प्रेरण जोड सगळें सांगून गेलो की तशेंच आमी आमच्या कुटुंबांत असलें प्रेरण आमी दिवंक जाय तर बाबा बेनो आज काजरी जोड्यामध्ये असलेले चॅलेंजेस कितें पंत आव्हान कितें पयलें जावन आसा एकामेका वेळ आमी दिना फावत आमी वेळ दिनातले वरवीं आज आमचे काजरी जिवीत आज आमचे कुटुंब जिवीत एका रितीची सुखी दाड जावन गेला एकात फ्लॅटांत जियेतात एकात घरांत जियेतात पूण विंगड विंगड गांवांत जियेल्ली बरी आपणाची मनां आसात रेल्वे स्टेशन पळयात तुमी रेल्वे स्टेशना लागीं लागीं पावतना 2-3 ट्रॅक आसतात न्ही एकच ट्रेन येता की पटापट एकच फावटी 2 ट्रेन येतात वय मग तशेंच थोडे फावटी पळया कुटुंबांत तशेंच घोव आनी बायल एकामेका उलयनात तर रेल्वे स्टेशनाक ट्रेन आयले बरी दोगांय आयिल्ली तांचें काम केलें परत्या कामाक गेली तशें जावंक नजो आमचें कुटुंब आमकां देवान दिल्लें वर्तें दायज देणें आनी त्या कुटुंबान दिल्लीं भुरगीं बाळां आमकां देवाचें वर्तें मलादीक कुरपेची फळां ताजे करून आमी एकामेका वेळ करसूंक जाय बाबा भयणो दुसरें एकामेका उक्त्यान उलोवंक जाय कुटुंबांत विशेश जावन कुटुंबांत आमी भुरग्यां सांगता भुरग्यांनी आवय बापूय सांगता दादल्यान स्त्रिये सांगता स्त्रियेन दादले सांगता उक्त्यान उलोवंक जाय त्या देखून गादीच्या पुस्तकांत आवाजपर 15 वाक्य एक सांगता मोवाळ उलोवणे राग निवारता कठीण जाप राग सडयता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया रागाचे उतर ऍसिड वतले बरी तुम्ही ऍसिड पळयला गी ऍसिड की वचून हाणे ऍसिड के म्हणजे उडयल्या तुम्ही तण असले कडेन उडोवन पळया थंयसर तें तण कितें जाता करपता वेगीच थंय तण किरलता गी ती सुवात कितें जावन आसता काळी काळी जावन आसता वय की न्ही त्या देखून बाबा पण देवाचे उतर सांगता की मोवाळ उलोवणे राग निवारता कठीण उलोवणे ती जाप मनशाची काळजां बेसां करता त्या देखून केदाळा आमचे रागान उलयता पळय ते काळजांत आमकां ते घट उरता कितले मागीर सायलापाची मोगाची उतरां उलयल्यार वेगीच ते आमकां विसरूंक जायना पावस येता आसतना जोरान पावस आयल्यार कृषीक बरो गी हळू पावस आयल्यार कृषीक बरो कित्याक वय हळू हळू इल्लो पावस आयल्यार तो भुमीक ओडटा कृषीक बरें जाता जोर पावस आयल्यार गेल्लो इट पुरा वळत वयता न्ही गे तर काजारी जिवितांत कुटुंबा जिणेंत इल्लें हळू मोगाचें उलोवणें उलयल्यार बरें गी काजारी जिवीत फळां बरी जाता तादोसकायाचें जाता मोगाचें जाता कठीण रागाचें उलोवणें उलयल्यार सगळें इट वळत गेल्ले बरे आसुल्लो मोग मै पास सोंसणीकाय सगळें वळत वयता त्या देखून बाबा भयणो आमी मोगाचें उलोवणें उलोवंक जाता तितलें प्रयत्न करीचे तिसरें एकामेकाचो अहंकार उणो केल्यार बारी बरें जायते फावटी आमकां आमचेच म्हणलें एक अहम आसता तें जाय नाका म्हूण सांगना पूण कुटुंबा जिणेंत एकामेका तें होंदून जिवंक आमी प्रयत्न करीचे चवथें काजरी जिवीताचो मोग केवळ बोगणाक सीमीत दवरिनाकात तो जबाबदारेक ट्रान्सफर करा सुरविल्या दिसांनी थोडे महिने काजरी जिवीताचो तो मोग बोगणाचो मोग जावन आसता आनी तो आसचेच तातूंत संतोश चड पूण मागीर एक भुरगें जाल्या उपरांत 2 भुरगीं जाल्या उपरांत काजार जावन थोडीं वर्सां जाल्या उपरांत तो बोगणाचो मोग जावन उरून वचो तो जबाबदारीचो मोग जावन ट्रान्सफर करचे फिलिंग्स आर लायक वेदर हवा आसतली बरी सकाळीं कसो हवा आसता पळया तुमी सकाळीं थंड आसता न्ही गे एक 10 वरां जाता इल्ली उब जायना 2 पारां घाम येता परते सांजेर परते गेल्लेशें थंड वारें वळटा न्ही गे त्या देखून
केदाळ तुम्ही काजर जिबितांत मरता मनसरी तो मोग बोगणाक सीमित करूंक जायना तो वेरिएशन जावन आसता ताच्या बदलाक रेस्पॉन्सिबिलिटी लायक द माउंटन्स त्या पर्वताक जबाबदारेक तुम्ही सरी केल्यार तुमचो मोग तो दृढ आणि तीर घट उरता ह्या मारिफात तुम्ही एकामेका कितली वर्सां तुम्ही ह्या संसार जियेतात एकामेका वळखूंक समजूंक तुमकां सलीस जाता. पांचवे, मागण्याक जाता तितलो कुटुंबांत वेळ दिया. कित्याक खंयचें जोडें सांगाता मागता तें जोडें तक्षण बोगसूंक तयार आसता. मागणें आमच्या वाहनाक घालच्या इंजिन ऑयल असले बरी. पळया आमची वाहनां आमी सर्विसा व्हरता आनी थंयसर ऑयल बदलिता तो वेळ गाडी स्मूथ आसता म्हणटा आमी न्ही गी सर्वीस जाल्या उपरांत गाडी मस्त स्मूथ जाता आवाज मस्त स्मूथ आसता. केदाळा आमच्या जिवितांत मागणें आसा गे आमचो आवाज स्मूथ आसता नाजाल्यार मस्त रफ जाता. वय मागणें करिनातल्यार आमचो आवाज चड जाता आनी आवाज करची मनशां जाता. पूण केदाळ आमी मस्त मागणें करता आमच्या जिणेंत आमी खरेपणी हळव्यान उलोवन एकामेका समजूंक शकता. बाबा बेन्नो आमी बोगसूंक सुरवात करूंक नजो. ताजे करून कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आवास्वर 3:13 वळेन सांगता एकामेका दुरसोंक कारण आसा तरी एकामेका बक्षिया. एकामेका दुरसोंक कारण आसा तरी एकामेका बक्षिया म्हणून देवाचें उतर सांगता. ताजे करून काळजांत बोगसूंक जाय. वयल्या वार बोगसूचें न्ही गाद्यान पळया आमी बियो ओमता नेज घालता आनी ताजे मदें नालयो येतात आनी ते आमी कातरींत वा कोयतोंत आमी कातरना उमटून काडटा. तशेंच एकामेका बोगसूचें म्हळ्यार आमचे ते आसतलो मान आसता तो काळजांतून उमटून काडचो आनी एकामेका आमी राजी जावचें. आनी सातवे भाव बेनो काजरी जिवितांतलो तुमचो खासगी मोग सदांच एक्टीव आनी अलायव्ह दवरा. जर तर एक 40 वर्सांचे काजरी जिवी जिवोवच्या बाबा भयणीक आमी सांगल्यार तुम्ही मोगान जियेचे एकामेका मोग करचे म्हळ्यार तुम्ही म्हणटात हालें फादर आतां तो मोग तशें म्हणूचे न्ही. काजर जिवीत असो तो खासगी मोग एक्टीव अलायव्ह दवरचो म्हळ्यार पळया तुमी एक माडी तुमी लायता आसतना सुरवेर कल सिस्टम घालतात ड्रीप सिस्टम न्ही गी ती माडी अशी ल्हान ती ताका थंयसर उदक लागीं पडोवचें न्ही गी. ताच्या उपरांत माडी इल्ली वयर आयल्या उपरांत स्प्रे सिस्टम न्ही गी स्प्रे सिस्टम आनी माडी व्हड जाली फळ दिता ताच्या उपरांत तुमी स्प्रिंकलर सिस्टम. आतां काजर जिवितांत सुरवेले दीस ते मस्त लागशिल्लो मोगान तुमी आसचे तातूंत लक्षणान तुमी मोग करतात. मागीर एक भुरगें जाता तुमचे काजर जिवीत फळां बरी जाता स्प्रे सिस्टम कित्याक म्हळ्यार भुरगे मदें आसा न्ही गी. भुरग्याक दिवंक जाय कुटुंबाक दिवंक जाय तो वेळ दिवचो मोग म्हणटात तो वेळ. ताच्या उपरांत भुरगीं तांचें काजर जालें बऱ्या पावंडा पावलीं ती तांचे कुटुंबांतून आसात आनी ह्या वेळार स्प्रिंकलर सिस्टम तुमी सांगाता येवंक जाय सांगाता वेळ करसूंक जाय. ह्या मारिफात तुमी संतोशाचें जिवीत जिवंक जाय. ताचे करून बाबा भयणो आज प्रस्तुत आमच्या समाजांत जायतीं काजर जोडी तारुण जोडी पयलेंची न्ही आदल्या वर्सा 2 वर्सां पयलें काजर जाली थोडी फाटी ह्याच वर्सा काजर जाली वेगळा सरापरा वचूंक चिंतेतात तांचे पासून आमी मागया आनी आमी जोगतें गीत गावया ना निन्न सृष्टिसिदा देवा. आज त्या जोड्याक आमच्या भुरग्यांक देवान सृश्टी केला देवान तांकां सांगाता हाडला तांकां वेगळा सर करच्याक न्ही तांकां सदांच सांगाता दवरच्याक आनी वो मुकलो 15 मिनटां बाबा बेनो निरंतर आमच्या कुटुंबा पासून आमी मागया आमच्या भुरग्यांपणा पासून मागया तरुण काजर जोड्या पासून मागया ना निन्न सृष्टिसिदा देवा हेदरदिरो बेदरदिरो ना निन्न जतगिरवे म्हणून गायन करया आनी आमच्या भुरग्यां पासून मागया. कोणा दिमेर पडोंक जाय मागा कोणच्या भुरग्यांचे जिवीत कश्टार आसा तांचे पासून आमी मागया आनी पवित्र आत्म्याचे कृपा तांचे देव दी म्हूण मागया. ನಿನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ನಿನ್ನ ರಕ್ಷಿಸಿದ ದೇವ ನಿನ್ನ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಕರವಿಡಿದು ನಡೆಸುವ ಎಂದೆಂದು ಜೀವಿಸುವ ದೇವ ನಿನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ
ನಿನ್ನ ರಕ್ಷಿಸಿದ ದೇವಾ, ನಾನಿನ್ನ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಕರಬಿಡಿದು ನಡೆಸುವ ಎಂದೆಂದು ಜೀವಿಸುವ ದೇವಾ. ಹೆದರದಿರು ಮಗನೇ ಮಗಳೇ, ನಾನಿನ್ನ ಕಾಯುವೆನು. ಅಂಜದಿರು ಓ ಮುದ್ದು ಕಂದ, ನಾನಿನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವೆ. ಹೆದರದಿರು ಮಗನೇ ಮಗಳೇ, ನಾನಿನ್ನ ಕಾಯುವೆನು. ಅಂಜದಿರು ಓ ಮುದ್ದು ಕಂದ, ನಾನಿನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವೆ. ನಾನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸುವ ದೇವಾ, ನಾನಿನ್ನ ಕರುಣಿಸುವ ದೇವಾ. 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 ಜಗವೆಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು ಕಂದ, ನಾನೆಂದು ಕೈ ಬಿಡೆನು ಚಿನ್ನ. ಜಗವೆಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು ಕಂದ, ನಾನಿನ್ನ ಕೈ ಬಿಡೆನು ಚಿನ್ನ. ಹೆದರದಿರು ಮಗನೇ ಮಗಳೇ, ನಾನಿನ್ನ ಕಾಯುವೆನು. ಅಂಜದಿರು ಓ ಮುದ್ದು ಕಂದ, ನಾನಿನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವೆ. मामा बहिणी, जेजू ह्या वेळार आमच्या काळजाचे दार बडोवन आसा. आमच्या काळीज म्हणलें घर तो बडोवन आसा. उक्ते आमी करया. आणि काळीज म्हणलें घरा भितर जायतीं कुडां आसात. उक्ती करया. ಹೆದರದಿರು ಮಗನೇ ಮಗಳೇ, ನಾ ಬಂದಿರುವೆ ನಿನ್ನ ಮನೆಗೆ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯಕ್ಕೆ. ತೆರೆದು ಬಿಡು ನಿನ್ನ ಬಾಗಿಲ. जेजू दारार बडोवन आसा. उक्तें करया. जर हांगासर कोण म्हणी तुमच्या भुरग्यां विशयान मागून आसा, चिंतून आसात, काजारी जोड्या पासून मागून आसात, विविध गरजां खातीर मागून आसात, खंयसून विराद तुम्ही घेवन आयल्यात, मागा. जेजूक दार उक्तें करा काळजाचे. आणि ते काळजाचे दार उक्तें करता आसतना तुमच्या काळजा भितर असलेले विविध कुडां उक्ती करा. बक्षण्याचे, नाबक्षण्याचे, रागाचे, द्वेषाचे, मानस्तापाचे, तुम्ही जोडलेल्या त्या बेसाचे, तुमचे ते जड्याचे, आकांताचे, कष्टाचे हर एक दारां उक्ती करा. जेजू प्रवेश जावं दी. 40-30 म्हणून तुमकां सांगले. पवित्र पुस्तकांत विशेष सकत आसा बाबा पेन 40-30. There is a spiritual meaning for 40 days. या वेळार आम्ही मागून आसा, निरंतरी मागून आसा. देवाच्या उतराची परकडणी जावनच आसा. कैसर दोग वा एक म्हजे आमी सांगता मेळटा थंयसर हांव आसा म्हणलो जेजू या वेळा आमच्या मदगांत आसा. बाबा भयणीनो, या सक्रामेंतांत आसा, देवाच्या उतरांत आसा, भावार्थांत आसा, म्हजे आनी तुमचे ते आसा. त्या जेजूक आमी आराधना करन आसा. जेजू, ही सगळी तुझी भुरगीं या वेळा तांच्या काळजाचे दार उक्तें करून तुका स्वागत करन आसा. तूं प्रवेश जा तांच्या काळजा भितर. तांच्या काळजा भितर कसलो तो अंधकार रेवडलो तो उसवडान भर. जेजू तू प्रवेश जा. जेजू लागी मागया. जेजूक आमी वेलकम करया आमच्या काळजा भितर.
ಪಾಪದ ಬಲೆಯಿಂದ ನಿನ್ನ ಬಿಡಿಸಿನ ಕಾಯುವೆ ಕಂದ. ಪಾಪದ ಬಲೆಯಿಂದ ನಿನ್ನ ಬಿಡಿಸಿನ ಕಾಯುವೆ ಕಂದ. ನಿನ್ನ ರಕ್ಷೆಗಾಗಿ ನನಗಾಯ್ತು ಶಿಕ್ಷೆ, ಕಲ್ವಾರಿ ಶಿಲುಬೆಯ ರಕ್ಷೆ. ನಿನ್ನ ರಕ್ಷೆಗಾಗಿ ನನಗಾಯ್ತು ಶಿಕ್ಷೆ, ಕಲ್ವಾರಿ ಶಿಲುಬೆಯ ರಕ್ಷೆ. ನಾನು ನಿನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವಾ, ನಾನಿನ್ನ ರಕ್ಷಿಸಿದ ದೇವಾ, ನಾನಿನ್ನ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಕರಬಿಡಿದು ನಡೆಸುವ ಎಂದೆಂದು ಜೀವಿಸುವ ದೇವಾ. ಹೆದರದಿರು ಮಗಳೇ ಮಗಳೇ, ನಾನಿನ್ನ ಕಾಯುವೆನು. ಅಂಜದಿರು ಓ ಮುದ್ದು ಕಂದ, ನಾನಿನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವೆ. ಅಂಜದಿರು ಓ ಮುದ್ದು ಕಂದ, ನಾನಿನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವೆ. भवानी बहिणी, आमची पाळां जेजूच्या मोगाचेर रंबोवया. ह्या वेळार जेजूच्या उतराचेर आमी रंबोवया. आमची पाळां बळवंत जातली. मोगाळा जेजू, सगळी रात हांगासर मागणे करनाच्या ह्या आमच्या बाबा भयणींची, तुज्या भुरग्यांची मोगाची पाळां, तांणी जोडलेल्या हर एका बेसाची ती पाळां, तांच्या भुरग्यांची ती पाळां, तांच्या कुटुंबाची, तांच्या शेजारची ती पाळां तुज्या मोगाचेर रंबोवन दीत आनी ती बळवून जावं दीत. बाबा भयणीनो, आमी भेटोवचें हर एक मिसाचें बलिदान, आयताराचें तें देवास्पण आमकां चड आनी चड देवाच्या मोगान भरच्याक, देवाची सकत मागून घेवच्याक आमकां आदार दिता. कशें आमच्या शेताभाटांनी जाल्ल्या त्या कृशेक आमी तें सारें घालून नैसर्गीक ईट दिता, तशेंच हर एका दिसा भेटोवचें तें मिसाचें बलिदान आमी सेवसोतो येवू करीत आमच्या आत्म्याक देवान दिवचें एक नैसर्गीक देवाच्या कृपेचें काण आमची पाळां बळवंत करच्याक. बाबा भयणीनो, जेजू म्हणटा ह्या वेळार एकामेका बक्षिया, काळजातान बक्षिया. संसार म्हणटा एकामेका पाक्षिया, एकामेका द्वेष करा, पूण जेजू म्हणटा बक्षिया. बाबा भयणीनो, एकामेका बक्षीत आसतना आमची मोगाची बाबार्थाची पाळां आमच्या बाबा भयणीच्या काळजाक रमतात आणि त्या काळजातावन आमकां उसाराय मेळटा, त्या काळजातावन खरो मोग मेळटा, त्या काळजातावन दैवीक सकत तांचे ते आसतले आमकांय वळटा. त्या देखून आमी बगसुया ह्या वेळार. केवळ सगळी रात मागणे केल्ले क्षण अजापां विस्मित जातात म्हूण आमी चिंतचे नाका. जेजून म्हणलें आसा बक्षिया, निरंतर आमी बक्षिया. 7 फावटी न्ही, 770 फावटी बक्षिया. आमी बगसुया बाबा भयणीनो. जेजू म्हणटा एकामेकाच्या गरजांक तुमी पावा. हे भोव गरजेचे बाबा भयणीनो. केदाळा एकामेकाच्या गरजांक आमी पावता. आमची मोगाची पाळां एकामेकाच्या जिवितांत आमी रोंबयता आनी एकामेका हाताक हात दिवन हे संवसारी थोडे दिसाचे जिवीत आमी कुरपेन आनी सक्तेन जियेता. त्या देखून बाबा भयणीनो, कोलोसे घरां बरयल्या पत्र 9:2 वळी सांगता देवाचे उतर, भावार्थांत तुमी तिरासन जियेया, तिरासन सांबाळा. भावार्थांत तुमी थीर रावा. वय बाबा भयणीनो,
बाबार्थाचे देणे आम्ही मागया, आमचो बाबार्थ आम्ही तीर करया, आमचो बाबार्थ तीर आसेन बरोवन दी म्हणून आम्ही मागया. केदाळ आमचो बाबार्थ तीर आसता तो वाडुल्लो वासो पळया, कितले वारें येवं दी, वादळ येवं दी, खंयच्या कुशी की तो मालवल्यार तो कुडके जायना, तो हलता मात्र पूण ताचे ते तिरासन आसता. केदाळ आमी जेजूचेर फातींनी दवरता, एकामेका बगसून जियेता, एकामेका सोडदोड करून जियेता, एकामेका सुस्तिकान जियेता. कितले कश्ट संकश्ट येवं दी बाबा बेनो, आमी धरणीक शेवटत ना, आमी देवाच्या कृपेन वाडटा आनी सक्तीन भरता. त्या देखून आमी सर्व घडीतांनी देवाक अर्गां दिवया. आमकां जेजू एन्स इसारला आमच्या जिणयेंत, आमचे जावन देवाक जाय हर एक घडीतान ताची अर्गां आनी स्तुती करची. अर्गां तुका सुम्या जेजू, अर्गां तुका मोगळप तुका सुम्या जेजू, मोगळप तुका सुम्या स्तुती जेजू, तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, मोगळा जेजू. मोगळा या जेजू. सगळ्या राती हे सगळ्या आमकां जागे दवरले, आमकां रागी दवरली, आमी तुजी स्तुती केली. आमी तुजी स्तुती केली. मोगळा जेजू, मोगळा सुम्या जेजू, आमचे मागणे आयक, आमचे मागणे आयक, आमची स्तुती तुका मानवून दे. आमची स्तुती तुका मानवली. आमी तुजो मोग करता, आमचो मोग आमी करता. तुजी स्तुती करता. आमी तुजी स्तुती करता. या बागेवंत हप्त्या या भगवंत हप्त्या हे 40 घंटेचे मागणे 40 घंटेचे आमकां मागणे सबाराक आमकां दैवीक सक्तीन बरोवंक, दैवीक सक्तीन काकळूत मागोवंक, बॉक्साने जोडोवंक, बॉक्साने जोडोवंक, हस्कत काय वळखून घेवंक, काय वळखून तुजो पाशाव नियाळोवंक मोग नी आमकां आदार जावं दे. आमकां आदार जावं दे. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. येशुवे स्तोत्र, येशुवे स्तोत्र, येशुवे वंदने. येशुवे वंदने. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. आमचे समर्पण करूया आणि एक समर्पणाचे गीत आम्ही गाऊया. मगली 5 मिनिटां बाबा बेनो, जे कितें आमी नियाळ केला, जे कितें आमी मागणें केला, जे कितें आमी जागरण केल्या, हे सगळे जेजूक आमी समर्पण करूया. आमची सर्व योजना मुखल्या दिसांनी आसची आमच्या कुटुंबांतली सर्व फंक्शनां, आमच्या भुरग्यांचे शिकप, आमच्या भुरग्यांचो फुडार आमकां कळीत ना बाबा बेनो, कसली पिडा आमच्या कुडी भितर आमकां राखून आसा म्हणलें, कितलो तेंप आमी जियेता म्हणलें आमकां कळीत ना. पण हे संवसारी कितले आवक आमकां आसा तितले ते आवक संतोशान देवाच्या सक्तेन जियोवच्याक आमकां जाय. देवाची मजत, ताची सकत आमी ताका समर्पण करून दिवन ह्या वेळार आमी ती मागया. सर्व सौदिता, सर्व सौदिता, सगळंच म्हाका सोडवंदारा हांव समर्पिता. सर्व सौदिता, सर्व सौदिता, सगळंच म्हाका सोडवंदारा हांव समर्पिता. मोगळा जेजू, हे 2 घंटे या बाबा पयली सांगता तुका वर्सूंक, तुजी स्तुती करूंक, आमच्या काळजा मनातली मागणी तुका समर्पण दिवं तूं आमकां बेसांव दिलें. आणि मुकलो थोडो वेळ जेजू हांगासर बसून तुजी स्तुती करता आसतना आमी मागता हेरां पासत विशेष जावन संवसारी झुजाची मोडां येवनूच आसात. पण जेजू तुका साध्य म्हळें कितेंच ना. जेजू तुका सर्व संगती साध्य आसात. तूं जावन आसा सर्गा संवसाराचो धनी. तुका किणा भितर कितेंय करूंक साध्य आसा. पूण जेजू आमी इतलेंच मागचें, न्हय आमची खुशी तुजी खुशी जावं दी. आज आमकां तुवें समाधान दिलाय, संतोष दिलाय, त्या देखून राती तुका हरसूंक अर्गां दिवंक आयले हांव. पण थोड्या गांवांनी सबार भुरगीं, सबार भाऊ भयणी तांचो जीव सुद्दां तांच्या हातान दवरून ती कश्टार आसात, ती भियान आसात.
तांचे जिबीत केदाळे नासतात म्हणलें तांकां कळीत ना. जेजू त्या गांवच्या मुखेल्यांक सो स्वार्थ रावय, तांचे मनां उजवाडाय, तांच्या काळजांत रवडल्लो तो अंधकार तूं काडन तुज्या पवित्र उजवाडान भर. जेजू तुवें सांगलें तुमी संवसाराचे पृथ्वेचे मीठ, संवसाराचो उजवाड. आमी हर एकल्यानी ते पृथ्वेचे मीठ जावन जियोवच्याक आनी संवसारी खरो उजवाड तुजे तावन आमी जोडुल्लो एकामेका वांच्याक तुमकां सुडसुडीत कर. ह्या संवसारा पासून मागता आसतना जेजो म्हजो म्हणलो संवसार आसा, म्हजी आशा, म्हजे अत्रेक, म्हजी चिंतपां हें सगळें तुका समर्पण दिता. केदाळा ही म्हजी चिंतपां नितळ जातात, म्हजे उलोवणें पवित्र जाता. केदाळा सगळें सांगता हांव एकवटान माया मोगान जियेता. तो बळ म्हज्या कुटुंबाचो संवसार बदलूंक जाता. तो बळ म्हज्या शेजारा आसतलो मानस तो सारकें करूंक जाता. ह्या मारिफात हांवें मागचें तें मागणें संवसाराच्या शांतीपणा पासत, बऱ्यापणा पासत तें तुका मानूं वतलें. त्या देखून जेजू आमचो संवसार तूं पवित्र कर, आमची चिंतपां पवित्र कर, आमचें कुटुंब तूं पवित्र कर. ह्या मारिफात आमी मागचें तें हर एक मागणें तूं स्विकार कर आनी आमकां तुज्या दैवीक शक्तीन भर. परत हो सगळो संवसार जेजूच्या हाती समर्पण दिवया. कैसर लोक कश्टार आसा ह्या झुजा वरवीं, कैसर लोक अनाथ जाला तांकां समर्पण दिवन तांच्या पासून आमी समर्पण करून गावया बाबा बेनिनो. सर्व सावदिता, सर्व स्वादिता, सगळंच म्हाका चड भंडारा हांव समर्पिता. परत एक फावटी सर्व सावदिता, सर्व सावदिता, सगळंच म्हाका चड भंडारा हांव समर्पिता. Tuka somia, tuka daniya, tuka ata ani sasa sakle. Tuka somia, tuka daniya, तुका आता आणि ससा. वंदन तुका सोमिया, वंदन तुका धनिया, वंदन तुका आता आणि ससा. हालेलुया, हालेलुया. अर्गान जेजू, अगडाप जेजू, स्तुती जेजू, महिमा जेजू, वंदन जेजू. सगळे आमी बसया. सगळी रात तुम्ही जागे रावन हांगा सोम्य सांगाता वेळ करसिला. कितली जाणां सगळी रात हांगाच आशिल्ल्यात, पळया कितली जाणां. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आमकां सगळ्यांक एक क्रिकेट म्हळ्यार भारी लायक न्ही. देखून एक आमी भुरग्यांक कॅम्पा वेळार एक तांकां एक गीत शिकयतल्या. ಯೇಸುವಿನ ಕೈಗಳಲ್ಲಿ ಚೆಂಡುಗಳೆಲ್ಲವೂ ನಾವು ಮನ. ಯೇಸುವಿನ ಕೈಗಳಲ್ಲಿ ಚೆಂಡುಗಳೆಲ್ಲವೂ ನಾವು. ಆತ ಎಸೆಯುವನು, ಎತ್ತಿ ಹೊಡೆಯುವನು ಮನ.
ಆತ ಎಸೆಯುವನು ಎತ್ತಿ ಹೊಡೆಯುವನು ಮತ್ತೆ ತಟ್ಟಿ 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 ಆಡುವನು ಮತ್ತೆ ಕಟ್ಟಿ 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 ಆಡುವನು ಆತ ಎಸೆದಾಗಲು ಎತ್ತಿ ಹೊಡೆದಾಗಲು ಮನ ಆತ ಎಸೆದಾಗಲು ಎತ್ತಿ ಹೊಡೆದಾಗಲು ಮತ್ತೆ ತಟ್ಟಿ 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 ಆಡುವನು ಮತ್ತೆ ಕಟ್ಟಿ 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 ಆಡುವನು ಅಂಜದಿರು ಅಳುಕದಿರು ಅಂಜದಿರು ಅಳುಕದಿರು ಮತ್ತೆ ತಟ್ಟಿ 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 ಆಡುವನು ಮತ್ತೆ ಕಟ್ಟಿ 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 ಆಡುವನು होय थोडे पोटी देव आमकां बरें करून तट्टी तट्टी खेळयता आनी थोडे पोटी कन्येक सिक्सर मारता न्ही गे एकलो बागेवन मनीस अशें मागतलो देवा म्हाका कलतो कर देवा म्हाका कलतो कर देवा म्हाका कलतो कर एक पोटी सोलोन येतना गटरांत पडलो आनी वयर येवन देवा म्हाका कित्याक तुवें गटरांत घालोय तूं सदांय मागतलो न्ही कलतो कर म्हणून तो कलतो केलो हांवें हालेलुया हालेलुया ओके देवा येसुविನ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಚೆಂಡುಗಳೆಲ್ಲವನ್ನ म्हाका बरें एक्शन करूंक येना पूण तुमकां तुमच्या पैकी बरें करून एक्शन करूंक जाता तुमकां हांव पयलें शिकयता येसुविನ ಕೈಗಳಲ್ಲಿ ಚೆಂಡುಗಳೆಲ್ಲವೂ ನಾವು ಕಳ್ಳಿಂಗಿ ಆತ ಎಸೆಯುವನು 6 ಬೌಲಿಂಗ್ ಕಳ್ಳಿಂಗಿ ಎತ್ತಿ ಹೊಡೆಯುವನು ಮತ್ತೆ ತಟ್ಟಿ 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 ಆಡುವನು ಓಕೆ ಆತ ಎಸೆದಾಗಲು ಎತ್ತಿ ಹೊಡೆದಾಗಲು ಮತ್ತೆ ತಟ್ಟಿ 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 ಆಡುವನು ಅಂಜದಿರು ಅಳುಕದಿರು ಮತ್ತೆ ತಟ್ಟಿ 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 ಆಡುವನು ಉಬೆರವ್ಯಂಗಿ ಯಾ ಗುಡ್ ಯೇಸುವಿನ ಕೈಗಳಲ್ಲಿ ಚೆಂಡುಗಳೆಲ್ಲವೂ ನಾವು ಯೇಸುವಿನ ಕೈಗಳಲ್ಲಿ ಚೆಂಡುಗಳು ನಾವು ಆತ ಎಸೆಯುವನು ಎತ್ತಿ ಹೊಡೆಯುವನು ಆತ ಎಸೆಯುವನು ಎತ್ತಿ ಹೊಡೆಯುವನು ಮತ್ತೆ ತಟ್ಟಿ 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 ಹಾಡುವನು ಮತ್ತೆ ಕಟ್ಟಿ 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 ಆಡುವನು ಯೇಸುವಿನ ಕೈಗಳಲ್ಲಿ ಚೆಂಡುಗಳು ನಾವು ಅಳಿಯೋ ಆತ ಎಸೆದಾಗಲು ಎತ್ತಿ ಹೊಡೆದಾಗಲು ಆತ ಎಸೆದಾಗಲು ಎತ್ತಿ ಹೊಡೆದಾಗಲು ಆತ ಎಸೆದಾಗಲು ಎತ್ತಿ ಹೊಡೆದಾಗಲು ಆತ ಎಸೆದಾಗಲು ಎತ್ತಿ ಹೊಡೆದಾಗಲು ಮತ್ತೆ ತಟ್ಟಿ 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 ಆಡುವನು ಮತ್ತೆ ಗಟ್ಟಿ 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 ಆಡುವನು ಅಂಜದಿರು ಅಳುಕದಿರು ಅಂಜದಿರು ಅಳುಕದಿರು ಮತ್ತೆ ತಟ್ಟಿ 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 ಆಡುವನು ಮತ್ತೆ ಕಟ್ಟಿ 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 ಆಡುವನು ಯೇಸುವಿನ ಕೈಗಳಲ್ಲಿ ಚೆಂಡುಗಳೆಲ್ಲವೂ ನಾವು ಯೇಸುವಿನ ಕೈಗಳಲ್ಲಿ ಚೆಂಡುಗಳೆಲ್ಲವೂ ನಾವು ಆತ ಎಸೆಯುವನು ಹೊಡೆ
ಇವನು ಆತ ಎಸೆಯುವನು ಎತ್ತಿ ಹೊಡೆಯುವನು ಮತ್ತೆ ತಟ್ಟಿ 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 ಹಾಡುವನು ಮತ್ತೆ ತಟ್ಟಿ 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 ಹಾಡುವನು ಮತ್ತೆ ತಟ್ಟಿ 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 ಹಾಡುವನು ಮತ್ತೆ ಕಟ್ಟಿ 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 ಆಡುವನು Hallelujah. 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 Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. We'll sing. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Amen. Varekan. Varadik. Yes, Lord, yes, Lord, Yes, yes, Lord. yes, Lord, yes, Lord, Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Amen. Oh la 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 la. Oh la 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 la. Oh la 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 la. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Amen. Ooh la la. Ooh la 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 la. Ooh la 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 la. Ooh la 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 la. Amen. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Amen. faster. Ooh la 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 la. Ooh la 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 la. Ooh la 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 la. Amen. Hallelujah. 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 सगळी बसा नेगी या ग्रेट सगळे रात तुम्ही सौम्य संघाता बसल्यान नेगी देव आमचे लगी राती उलयता गी नेगी कोणा कडेन उलयलो राती यू रिमेंबर सगळ्या कडेन तुमचे कडेन उलयलो बायबलांत कोणा कडेन उलयलो राती हा सौम्यले कडेन उलयलो जुजे कडेन उलयलो गी स्वप्नांत उलयलो न्ही गी तुमकां एक सवाल विचारता कित्याक म्हळ्यार आतां 4 वरांचो वेळ आमकां बरी न्हीद येवचो वेळ आमी एक्चुअली न्हिद जाय जाल्यार आमी जागे आसून सगळीं फ्रेश दिसतात कितले सोबी दिसतात पळय सोमयाचे सांगाता रावन ओके जुजे कडेन मरये कडेन देवान बोडव्याक धाडलो खंयच्या बोडव्याक गाब्रिएल बोडव्याक जुजे कडेन मात्र स्वप्नांत उरयलो पार्शालिटी न्ही हा हाव इज दॅट मरियेक गाब्रिएल बडवो लागीं येवन म्हणालो मरिये हा नामान मरिये म्हणून तो नामान कुरपेन भरलेले नामान मरिये कित्याक म्हणना वाय डजंट से नामान मरिये हेल फुल ऑफ ग्रेस ही सेज वाय डजंट से हेल मेरी फुलटजेशन बरें एक उतर म्हणटा आनी बोडव्यांक मरयेचें नांव काडूं बें दिसता आदीं आमच्या घरांनी बायल गोवाचें तिका बें दिसतालें आतां गोव बायलेचें नांव काडूं बी येता देखून नामान कुरपेन भरलेले पळया आनी बडवो लागीं येवन म्हणालो पूण जुजेक सपनांत देव उलयलो कित्याक कोतागी सिस्टर हा कित्याक म्हळ्यार जुजे इतलो पत्तीनसो मनीस ताका स्वप्नांत सांगल्यार पावता एक ताळयो दिया मोगाळ भावन आनी भयण हालेलुया ताका स्वप्नांत सांगल्यार पावता ताका
देखून देव ताका स्वप्नांत उलयलो. विविध रितीन आज सगळी रात देव आमचे लागीं उलयला. देखून आतां आमकां समी 2 घंटे सोमयेच्या सांगात आमी कुर्सूंक वेता, देवाचें उतर आयकूंक वेता. पवित्र आत्म्याचें एक गीत गावयांक आमी पवित्र आत्म्याक आमचे मदें आमी उलो मारून ಅಗ್ನಿಸ್ತಂಭವಾಗಿ ಮೇಘಸ್ತಂಭವಾಗಿ ಇಳಿದು ಬಾ ಆತ್ಮನೆ, ನನ್ನ ಮುರಿದೋದ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಬಾ, ನನ್ನ ಬಲಹೀನ ಬದುಕಿಗೆ ಬಾ. तुमकां हें कंतार कळीत आसा गी? हां, कळीत नासल्यार आमी शिकया बरें कंतार. ओके, गुड. बसा बसा, थाळयो पेटा सोमया. ಅಗ್ನಿಸ್ತಂಭವಾಗಿ ಮೇಘಸ್ತಂಭವಾಗಿ ಇಳಿದು ಬಾತ್ಮನೆ, ಅಗ್ನಿಸ್ತಂಭವಾಗಿ ಮೇಘಸ್ತಂಭವಾಗಿ ಇಳಿದು ಬಾತ್ಮನೆ, ನನ್ನ ಮುರಿದೋದ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಬಾ, ನನ್ನ ಬಲಹೀನ ಬದುಕಿಗೆ ಬಾ, ನನ್ನ ಮುರಿದೋದ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಬಾ, ನನ್ನ ಬಲಹೀನ ಬದುಕಿಗೆ ಬಾ. ಈ ಜೀವಕ್ಕೆ ನನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಉಸಿರಾಗಿ ನೀ ಬೇಗ ಬಾ, ಈ ಜೀವಕ್ಕೆ ನನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಉಸಿರಾಗಿ ನೀ ಬೇಗ ಬಾ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಅಗ್ನಿಸ್ತಂಭವಾಗಿ ಮೇಘಸ್ತಂಭವಾಗಿ ಇಳಿದು ಬಾತ್ಮನೆ, ಅಗ್ನಿಸ್ತಂಭವಾಗಿ ಮೇಘಸ್ತಂಭವಾಗಿ ಇಳಿದು ಬಾ ಆತ್ಮನೇ. ಮೋಶೆಯ ನಡೆಸಿದ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನೆ, ನನ್ನನ್ನು ನೀ ನಡೆಸಬಾ, ಮೋಶೆಯ ನಡೆಸಿದ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನೆ, ನನ್ನನ್ನು ನೀ ನಡೆಸಬಾ. ದಾವೀದನ ಕೃಪೆಯಲ್ಲಿ ತುಂಬಿದಾತ್ಮನೆ, ನನ್ನಲ್ಲೂ ನೀ ನೆಲೆಸಬಾ, ದಾವೀದನ ಕೃಪೆಯಲ್ಲಿ ತುಂಬಿದಾತ್ಮನೆ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀ ನೆಲೆಸಬಾ. ಎಲಿಯನ ಎಲಿಶನ ಬಲಪಡಿಸಿದಾತ್ಮನೇ, ಎಲಿಯನ ಎಲಿಶನ ಬಲಪಡಿಸಿದ ಆತ್ಮನೇ, ನನ್ನಲ್ಲೂ ನೀ ತುಂಬುಬಾ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀ ತುಂಬುಬಾ. ಸಂಗತ ಅಗ್ನಿಸ್ತಂಭವಾಗಿ ಮೇಘಸ್ತಂಭವಾಗಿ ಇಳಿದು ಬಾತ್ಮನೆ, ಅಗ್ನಿಸ್ತಂಭವಾಗಿ ಮೇಘಸ್ತಂಭವಾಗಿ ಇಳಿದು ಬಾ ಆತ್ಮನೇ. ನನ್ನ ಮುರಿದೋದ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಬಾ, ನನ್ನ ಬಲಹೀನ ಬದುಕಿಗೆ ಬಾ, ನನ್ನ ಮುರಿದೋದ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಬಾ, ನನ್ನ ಬಲಹೀನ ಬದುಕಿಗೆ ಬಾ. ಈ ಜೀವಕ್ಕೆ ನನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಉಸಿರಾಗಿ ನೀ ಬೇಗ ಬಾ, ಈ ಜೀವಕ್ಕೆ ನನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಉಸಿರಾಗಿ ನೀ ಬೇಗ ಬಾ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಅಳಿಯೋ ಸೌಲನ ಪೌಲನಾಗಿ ಮಾಡಿದಾತ್ಮನೆ, ನನ್ನನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸಬಾ,
ಪೌಲನಾಗಿ ಮಾಡಿದಾತ್ಮನೇ ನನ್ನನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸವಾ. ಪೇತ್ರನ ಬಂಡೆಯಾಗಿ ಮಾಡಿದಾತ್ಮನೇ ನನ್ನನ್ನು ದೃಢಪಡಿಸಬಾ. ಪೇತ್ರನ ಬಂಡೆಯಾಗಿ ಮಾಡಿದಾತ್ಮನೇ ನನ್ನನ್ನು ದೃಢಪಡಿಸವಾ. ಬಂಧನ ಬಿಡಿಸಲು ಬಲವನ್ನು ಕೊಡುವ ಆತ್ಮನೇ. ಬಂಧನ ಬಿಡಿಸಲು ಬಲವನ್ನು ಕೊಡುವ ಆತ್ಮನೇ. ನನ್ನನ್ನು ಆಧರಿಸುವ ನನ್ನನ್ನು ಆಧರಿಸುವ. ಅಗ್ನಿಸ್ತಂಭವಾಗಿ ಮೇಘಸ್ತಂಭವಾಗಿ ಇಳಿರುವ ಆತ್ಮನೇ. ಅಗ್ನಿಸ್ತಂಭವಾಗಿ ಮೇಘಸ್ತಂಭವಾಗಿ ಇಳಿದು ಬಾ ಆತ್ಮನೇ. ನನ್ನ ಮುರಿದೋದ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಬಾ, ನನ್ನ ಬಲಹೀನ ಬದುಕಿಗೆ ಬಾ. ನನ್ನ ಮರಿದೋದ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಬಾ, ನನ್ನ ಬಲಹೀನ ಬದುಕಿಗೆ ಬಾ. ಈ ಜೀವಕ್ಕೆ ನನ್ನ ಆತ್ಮಕ್ಕೆ ಉಸಿರಾಗಿ ನೀ ಬೇಗ ಬಾ. ಈ ಜೀವಕ್ಕೆ ನನ್ನ ಆತ್ಮಕ್ಕೆ ಉಸಿರಾಗಿ ನೀ ಬೇಗ ಬಾ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. Hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. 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 देवान आदाम को नींद गले वही कीर्तन 131 काढागी कीर्तन 131 दैत्य जणांनी तुम्ही पोईत पुस्तक काढला नाहीस गुड आम्ही सगळी सांगत अवश्य हे तुम्ही हे रेतेरीचे फळ जाऊन हे तुम्ही कीर्तन शिकजे आज 5 ओनली 3-4 सेंटेन्स जातात बारी बरे कीर्तन सदा आमकां मुनोंक जाता बायबल नटल्यारी मुनोंक जाता हालेलुया सांगाता म्हणी हांगी सर्वीस परा म्हज्या काळजांत गर्व ना हंकारान हांव म्हजी नदर उबारिना व्हड वस्तू म्हजे तांकी बायले वस्तू हांव सोदूंक वचना आवयच्या उस्क्यार असलेल्या ल्हान भुरग्या भशेन हांवें म्हजो आत्मो थंड आनी शांत करून दवरला ल्हान भुरग्या भशेन आसा म्हजो आत्मो म्हजे भितर सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर इस्रायला आता आणि सदांकाल हालेलुया कितले सोबीत कीर्तन पळया जेजूचे ल्हान फूल तेरेजा ताची आवय ल्हान आसतना चरिल्ली ताचो बापूय भारी मोगाळे मनीस ताची बहिणी ती कोवेंत गेल्ली हे ल्हान 5 वर्साचें भुरगें बापाय ताका बायबलाच्यो ताच्यो खाणयो सांगतलो ताका उस्क्यार बसून थंयत न्ही देताली थंयत न्ही देता मागीर व्हड जाल्ल्या मागीर एक फावटी ताणें विचारलें डाडा तुज्या उस्क्यार तूं म्हाका खाणी सांगतलो म्हाका थंयत न्ही देताली तूं खाले सांगतलो म्हणून गत्त आसा नाटलें म्हाका तूं खंय बेजार जातलें न्ही तर बापूय म्हणलो पुता तूं जागो आसतना म्हज्या उस्क्यार कितली खुशी आली पळय तूं न्हिदेंत असल्यार म्हाका तितली खुशी म्हज्या उस्क्यार आल्यार पुरो आज हांगा थंय बसल्यात थोड्यांक आमकां जांबो येता थोड्यांक न्हीद येता आमी न्हिदल्यार कांय जेजूक बेजार जाता गे हॅलो तुमकां कोणा म्हणी न्हीद आयल्यार जेजूक बेजार जाता गे ना म्हाका बेजार जाता
जेजूक बेजार जायना न्ही इगर्जेन निश्चय पाताक गी हा ಎಂತ ಸವಾಲ್ ಪಾಪ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್ ಕೊನೆಗೆ ವಿಚಾರಲೆ ಕೊನ್ನ ತಾನು ಎಷ್ಟು ಜವಾಬ್ ದಿಲಿ ಇಟ್ ಇಸ್ ಬೆಟರ್ ಟು ಸ್ಲೀಪ್ ಇನ್ ದ ಚರ್ಚ್ ದ್ಯಾನ್ ಎಲ್ಸ್ವೇರ್ ಈ ತಾಳಿ ದೇವ ಪಡೆ ಮಗಚನು तुम्ही पळयलें राती राती इल्ले सोरपियून काही मनी पडोन आसतात न्ही गटारांत थंय हांगा थंय निश्चय बरें की हांगा निश्चय बरें हा न्ही देवाच्या प्रसन्नात देखून तो म्हणटा कीर्तनकार आवयच्या उस्क्यार असलेल्या ल्हान भुरग्या भाशेन हांवें म्हजो आत्मो थंड आनी शांत करून दवरला देखून तुमी कोण म्हणी न्हीद येता जाल्यार जेजूकी बेजार जायना म्हाकाय बेजार जायना जायना ते कशें म्हळ्यार थंय चिंत्या बसर येताना कंडक्टराक न्हीद आयल्यार तुमकां सकाळां खुशी जाता कित्याक तिकेट मेळना पयशे उरतात तेंत ड्रायव्हराक न्हीद आयल्यार आमकां सकाळांकी तिकेट मेळटा सकाळांक तिकेट मेळटा देखून कीर्तन 121 म्हणून कितें म्हणटा पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता आनी कैंतावन येता म्हजो सर्वेस परातावन तो तुझे पांय निसरूंक दिवचो ना जो तुका राखता तो न्हिदना इस्रायलाचो राखणो हालेलुया हालेलुया तितले देवान बरयलां हांगा बरें गाना हांव न्हिदना म्हणून तर तो जेजू दोनीर कसो न्हिदलो तो कसो न्हिदलो हा मोगाळ भावन आनी भयणीनो ताका न्हिदोंक सोडलें कोणे Don't allow Jesus to sleep in your life. Don't allow Jesus to sleep in your life. दोग फ्रेंड्स दर वाटेर सोलून येताना एकलो बारी सप्पे जाला आनी एकलो सर तुजें तोंड काले की बावलां बेजारायन आसा कालें जालें काल कांय ना म्हाका राती एक सपन पडलें अरे सपन पडल्यार काल्याक टेन्शन करीजे सपन पडल्यार काल्या टेन्शन ना सपनांत हांवें मस्त लाडू केले म्हणून हा लाडू केल्यार खुशीचे विशय न्ही बेजार काल्याक पावजे ना सपनांत लाडू केले पूण सकाळी उठून अर्धे उशेंत दिसनाटले म्हण लाडू म्हणून कालें केला उशें केला आतां पोटा गेला देखून हांगा कोणाक न्हीद आयल्यार टेन्शन करिनाकात आनी एक सायडीन हाडल्यांक केल्ल्यांक उपादर करनाटले जालें थोडे आत्तां आमी पळय आतां एसई वन एत्ती थोडे स्वप्नांत तांकां खाली क्रिकेटीचें सपन पडल्यार न्हिदले कडे 6 मारतीत 4 मारतीत न्ही हें पुरा कित्याक सांगता म्हळ्यार तुमची न्हीद पयस जावन दी म्हणून न्ही ह्या पंथार आमकां बरी न्हीद येता हो ना आदांक देवान न्हिदेन घालें कित्याक येवेक रोसूंक न्ही कित्याक ताका न्हिदेन घालीचे दॅट इज द प्रश्न कित्याक न्हिदेन घालीचे आतां आदावन फस्ट दोळे उक्ते करतना कोणाक पळयलें देवान आदावन मातयेन त्रसले न्ही ताका नाकान श्वास फुंकलो आदावन दोळे उक्ते करतना फस्ट कोणाक पळयलें देवाक न्ही व्हेरी गुड आतां एवेन दोळे उक्ते करतना फस्ट कोणाक पळयलें एवेन दोळे उक्ते करतना फस्ट कोणाक पळयलें आदाव थंय न्हिदत आसलो ते तुमगेर तुमी दोळे उक्ते करतना आदाव न्हिदो नासता गोरेव नासता बायबल बिगिन्स इन द बिगिनिंग गॉड हालेलुया हालेलुया आरंभाक देवान आदाव थंय न्हिदलो ताजी बोर खानान हांगा देवान एवेक रचलें बरें करून रचलें मागीर तो उठलो आदाव एवेक नाकान श्वास फुंकून एवेन दोळे उक्ते करतना फस्ट कोणाक पळयलें देवाक पळयलें एक ताळयो दिया मोगाळ भावनांनी द प्लॅन ऑफ गॉड अर्ली इन द मॉर्निंग ह्या वेळा ह्या फांत्या परार आमी फस्ट दोळे उक्ते करतना मोबायल न्ही कोणाक पळयचे देवाक पळयचे एक आदाव उठलो राती उठून एवेचे मोबायल पळयलें एवेचे मोबायल पळयतना एक मेसेज आसा तांचो ब्युटिफूल म्हणून खाली आसा झगड्यांत मोद्यान राती झगडे
तू कोणे ह्या मदार ती ब्युटिफूल मेसेज घालची कोणेच सांग झगडे झगडे जावन मागीर येवेन पळयलें पळय सोमा पळय साहेब न्हिदेन खाले खाले झगडे करनाका हांवें चार्ज दवरून न्हिदली न्ही ती बॅटरी फुल्ल ब्युटिफूल न्ही बॅटरी फुल्ल ब्युटिफूल न्ही हालेलुया आज तुमकां देवान बरें स्पिरिच्युअली सगळी रात तुम्ही देवा संगात रावल्यात देखून आमची आत्मीक बॅटरी कितें जाल्या फुल्ल जाल्या आय कॅन सी इन युअर फेसेस प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आतां हांव कितें न्हिदेन गेल्लें गोत्ता गी तो जागो आलो जाल्यार खालें करते तुमी स्त्रियो इतल्यो सोबीत आसतात ना कोणी इतले सोबीत आसते ना कित्याक आतां हांव देवाक म्हणटालो म्हजे इतले सोबीत करिनाका म्हज्या की सोबीत नाका तुवें करचें नाका आतां हांव न्हिदेन घालन येवेच्या दोनी हातांत एकत्त पोटी तांणी कितें काम करीचे भुरग्यांक न्हाणयचे रांदीचे पंप ऑन करीचे झाडू मारीचे वस्तरूम बळीचे वॉशिंग मशीन गुंडायचे रांदीचे टिफीन भरीचे बॅग रेडी करीचे वेहिकल पळयचे कामाच्यांक पळयचे आतां हांव एक पेपर वाचतना आनी एक काम करूंक ताच्यान जायना ती कितें करता येव घरा येता अळे हांवें रान्नीर दूद दवरलां सायबा पळय म्हणून ती 10 कामां करता हे ते वमता नासतना वमता जाता हें जालें तें एक काम करूंक ताच्यान जायना हालेलुया सगळे स्त्री ताळयो दिवया तुमकां देवान न्हीद बरी न्ही न्हीद कांय पाड न्ही देवान ताका न्हिदेन घालें आनी सगळें बरेंत केलें देखून आज आमी संतोशान एक कंतार म्हणया देवान आतां सगळ्यांचे दोळे उक्ते जाले मुगाळ भावन आनी भयणीनो देव आमचे तावन सगळी रात मागणे करीचे म्हण आशेता गी ना मागणे करीचे म्हण आशेना पूण आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्रत्म्याचो हालेलुया हालेलुया that is very important. Even in sleep you have to be with God. एकलो मनीस न्हिदेन ती देवा सांगत आसलो कोण तो क्वेश्चन न्हिदेन ती तो देवा सांगत आसलो कोण तो जाकोब तो न्हिदल्या वेळार ताका सपन पडलें काले सपन पडलें लाडू खावचे न्ही निसन खंय तेंगतली आकाशाक तेंगतली व्हॉट डज इट मीन इवन इन स्लीप ताचे जिवीत खंय तेंगतालें आकाशाक सर्गाक तेंगतालें एक थाळी दियो मगोच्यो पळया कितलें बरें आमकां एग्जाम्पल आसा देखून आमी न्हिदतना मागणेकर न्हिदल्यार आमकां बरीं सपनां पडटात सर्गाची सपनां पडटात निसणेची सपनां पडटात आमकां पयलें आमच्या आवय बापायनी आनी इगर्जेन शिकयल्लें न्हिदच्या पयलें खालें करीजे अंतस्करणाची झडती करीजे वय की न्ही अंतस्करणाची झडती करीजे आमी कोणाक पुरा दुखयलां आज आमी कितें बरें काम केलां आज आमी अंतस्करणाची झडती करिना आमची अंतस्करणाची झडती कोण करता धाकटेर करता कावन्सिलिंगा वचून आमची अंतस्करणाची झडती करून ₹500 फीस कान घेता आंज पडवे सडताले देंवताले तुमगेर हाची निसण आसा गी काल्याची वाश्याची कोणाकर वाश्याची निसण आसा बॅम्बूची निसण आसा आतां पुरा त्यो मायाक जाल्यात न्ही गे आतां स्टीलाच्यो निसुन्यात ह्या कुशीन सोडून त्या कुशीन देवीत वयर पाक्याक लागजे म्हणून ना आमचें जिवीत तसलें जालां आमचें जिवीत वयर लागजे म्हणून ना आमचे केदाळा लागता म्हळ्यार संडे इगर्जीक येताना 8 to 9 म्हणसर मीस आसता त्या दाळा आमचे जिवीत आकाशाक लागता मंडे ट्यूसडे वेनसडे थर्सडे फ्रायडे सॅटरडे
आमी बरी आसना. Am I right? Imagine if your child is healthy on Sunday, बरी भलायकी आसा तें भुरगें धाकटें भुरगें आयतारा बरें आसा, सोमार मंगळार बुधवार ब्रेस्तार शुक्रार शनिवार रडोंत आसता. तुमकां खुशी जाता की? खुशी जाता कोणाक म्हणी? मगाळ भावान आनी भयणीनो, देवान आशेवचें आमी पवित्रत्मेच्या एकवटान जियेजय सदांय. जाकोब न्हिदल्लो, निसेन आकाशाक तेंगतली, आनबुडवे सडतले देंवतले सडतले देंवन कितें म्हळ्यार तो न्हिदतना मागोन न्हिदल्लो. ताचे मागणे आनबुडवे वयर व्हरतले, कुरपा सकल घेवन येतले. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. दॅट्स वाय इवन इन स्लीप, हांगा न्हीद आयल्यार इवन ना. पण आमी न्हिदेन ती कोणा सांगात आसां? जेजूस सांगात आसां. कोणा सांगात आसां? म्हाका एक उडास आयलो. ह्या न्हिदच्या वेळार आमी सांगया, एकलो लाद्राम, ताका इल्ली सोरो पियोवची संवय. सांजेर पियोवन आयलो ताका दुकोर पसची व्याप्त आसली. ऐका, आयलो लोकोन आयलो, ते घरा मुखार एक दुकराचो गुड आसलो, गुडांत पडलो. व्हडलो दुकोर न्हिदल्लो. बरें थंड जालें, तें उदक पुरो आसता बरें थंड जालें ताका ह्या देगीच्या दिसांनी. तो चिंता घरांत बेड्डार आसा म्हणून दुकराक पटलून धरता. दुकराची सोंडी ह्या कुशीन, हाची तोंड दुकराची शिमटी आसले कडेन. ताणी बरी शिमटी बरी करून पोशेता. लाद्रूच्या पत्नीचें नांव मेरी. पाप तो पोषण कितें म्हणलो म्हळ्यार, मेरी सदांय तूं शेंडो बांदताले न्ही, आज कित्याक पांती घाल्या हे म्हण. पळया देखून आज सगळी रात तुम्ही सौम्य सांगाता करचिल्या. अशेंत वी हॅव टू बी विथ द लॉर्ड इन कम्युनियन विथ द लॉर्ड. देवाची खुशी देखून आज आमी एक सोबीत गीत गावया, देवा करगां देवया. देवाचे उतर म्हणटा, सदांच कुशाल बरी जाया. काले कळनासतना मागा, सर घडीत आनी देवा करगां दिया. म्हणजे सांगात उजवात वयर करा. सदांच कुशाल बरी जाया, सदांच बरी जाया. कळनासतना मागा, कळनासतना सर घडीत आनी देवा करगां दिया. सगळी अर्कां दिया. ख्रिस्त जेजूच्या एकवटांत असलेल्या तुमचे देवाक इतलेंच जाय. देवाक मेसेदार. 1 Thessalonians chapter 5 verse 16. देवान बरें करून आमकां बरोवन दिलां. आमी कोणी टेन्शनार आसचें, बेजारान आसचें देवाक नाका. सदांच कुशल बरी जाया, कळनासतना मागा, सर घडीत आनी देवाक अर्गां दिया. 3 संगती देवाक जाय. देखून आमी आतां बरें करून गीत गावया, अर्गां देवया, आमी सोम्या करसिया. उबे रावयांगी. या संतोषान अर्गां देवया, आमी सोम्या करसिया. मैमेगताचे आमी गितां गावया. अर्गां देवया, आमी सोम्या करसिया. मैमेगताचे आमी गितां गावया. अर्गां देवया, आमी सोम्या करसिया. मैमेगताचे आमी गितां गावया. अर्गां देवया, आमी सोम्या करसिया. मैमेगताचे आमी गितां गावया. पर्वता कुशीन आमचे दोळे उबारया. पर्वता कुशीन आमचे दोळे उबारया. उंचाय येतावन देव आमचे मागणे आयकता. उंचाय येतावन देव आमचे मागणे आयकता. देखून अर्गां ताका ससना उपकारता सोबावडया. देखून अर्गां ताका ससना उपकारता सोबावडया. अर्गां देवया, आमी सोम्या करसिया.
महिमेताचे आम्ही गीता गव्या अर्गा दिव्या आम्ही सौम्य गसिया महिमेताची आम्ही गीता गव्या आळ्यो इस्रायेलाचो देव खंडित निदाना इस्रायेलाचो देव खंडित निदाना इस्रायेलाचो देव खंडित निदाना इस्रायेलाचो देव खंडित निदाना विस्तार परजेक ताचे केदें सांडिना विस्तार परजेकाचे केदी सणिना अर्गां ताका ससना ससना उपकार तासो बावड्या देखून अर्गा ताका ससना ससना उपकार तासो बावड्या अर्गां दिव्या आमी सोम्या करसिया महिमेताचे आमी गीता गव्या अर्गा दिव्या आम्ही सौम्य गसिया महिमेताचे आम्ही गीता गव्या ताचो विश्वासी मोग ससनाक तकता तसो विश्वासी मोग ससनाक तकता आमकां पयलोलो सोमी आमकां सांबाळता आमकां पयलो तुमी आमकां सांबाळटा देखून अर्गां ताका ससना ससना उपकार तासो बावड्या देखून अर्गा ताका ससना ससना उपकार तासो बावड्या अर्गां दिव्या आमी सोम्या करसिया महिमेताचे आमी गीता गव्या अर्गा दिव्या आम्ही सौम्य गसिया महिमेताचे आम्ही गीता गाव्या अर्गां दिव्या आमी सोम्या करसिया महिमेताचे आमी गीता गव्या अर्गा दिव्या आम्ही सौम्य गसिया महिमेताचे आम्ही गीता गाव्या हालेलुया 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 एक एक्शन सॉंग करया कित्याक म्हळ्यार आनी की आमी इल्ले जे मायले बरें जाता आमकां ओके देवा मुखार संतोष पावया हे जीवन है मट्टी का पुतला धक्का लगे तो टूट जाए भजन करो बाय हे जीवन 2 दिन का पहिले हांव शिकयता ते वर्ड्स आमकां दिसनात हे जीवन है मट्टी का पुतला ओके मागीर एक आमी बरो एक नियाळ करूंक वेता एक जीवन है मिट्टी का पुतला हाँ ओके धक्का लगा तो टूट जाए भजन करो बाय ये जीवन 2 दिन का ओके ये जीवन 2 दिन का ओके ये जीवन है मिट्टी का मटका ये जीवन है मिट्टी का मटका धक्का लगा तो टूट जाए भजन करो बाय ये जीवन 2 दिन का ये जीवन 2 दिन का एक स्केल लोवर करिया ब्रदर एक स्केल लोवर ओके हाँ गुड गिव मी द स्केल जीवन है मट्टी का पुतला ये है जीवन है मट्टी का पुतला धक्का लगे तो टूट जाए भजन करो भाई हे जीवन 2 दिन का हे जीवन
हाँ, ए जीवन है मुर्गी का अंडा। ब्रदर इतना बड़ा है क्या? छोटे छोटे करेंगे। मुर्गी का अंडा इतना होता है ऐसा, ओके। हे जीवन है मट्टी का पुतला करना का सिस्टर या कम ऑन। हे जीव ओके विद रिदम, ओके। हे जीवन है कागज का टुकड़ा, हवा लगे तो उड़ जाए, भजन करो बाए। ये जीवन 2 दिन का, ये जीवन है पेट्रोल का गाड़ी, पेट्रोल खत्म हो जाए, गाड़ी रुक जाए, भजन करो बाए। ये जीवन 2 दिन का। Are you ready? Yes? Yes. Joyfully. है जीवन है मिट्टी का पुतला, है जीवन है मिट्टी का पुतला, धक्का लगे तो टूट जाए, भजन करो भाई। ये जीवन 2 दिन का, ये जीवन 2 दिन का, धक्का लगे तो टूट जाए, भजन कर पाए। ये जीवन 2 दिन का, जीवन 2 दिन का। तालियों। जीवन है मुर्गी का अंडा, जीवन है मुर्गी का अंडा, नीचे गिरे तो फट जाए, भजन करो भाई। जीवन 2 दिन का, जीवन 2 दिन का, नीचे गिरे तो फट जाए, भजन करो भाई। जीवन 2 दिन का, जीवन 2 दिन का। तालियों। ये जीवन है कागज का टुकड़ा, जीवन है कागज का टुकड़ा, हवा लगे तो उड़ जाए, भजन करो भाई। ये जीवन 2 दिन का, ये जीवन 2 दिन का, हवा गिरे तो टूट जाए, भजन करो भाई। ये जीवन 2 दिन का, ये जीवन 2 दिन का। चप्पाड़े। ये जीवन है पेट्रोल का गाड़ी, जीवन है पेट्रोल का गाड़ी, पेट्रोल खत्म हो जाए, गाड़ी रुक जाए, भजन करो भाई। ये जीवन 2 दिन का, ये जीवन 2 दिन का, पेट्रोल खत्म हो जाए, गाड़ी रुक जाए, भजन कर भाई। जीवन 2 दिन का, जीवन 2 दिन का, जीवन 2 दिन का, जीवन 2 दिन का। हालेलुया,
ಹಾಲೆಲೂಯಾ Hallelujah. ಯೇಸುನಾಮದಲ್ಲಿ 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 ಸೈತಾನನ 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 ಸಕಲ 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 ಶಕ್ತಿಗಳನ್ನು ಶಕ್ತಿಗಳನ್ನು ಮುರಿದು ಹಾಕುತ್ತೇವೆ, ಮುರಿದು ಜಜ್ಜಿ ಹಾಕುತ್ತೇವೆ, ಜಜ್ಜಿ ನಸುಕಿ ಹಾಕುತ್ತೇವೆ, ನಸುಕಿ ಹಾಕುತ್ತೇವೆ. ನಸುಕಿ ಹಾಕುತ್ತೇವೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. Hallelujah. ಕುಳಿತುಕೊಳ್ಳಿ. ಹಾ, ಇಲ್ಲೇ ಬರೇ ಗಮ್ सुटलोगी ನಂಗೆ व्हेरी नाइस गुड. मगाळ भावन आणि बहिणीनो, आज म्हाका एक टॉपिक दिला. तो जावन आसा जेजू संवसाराचो उजवाड. जेजू संवसाराचो, जेजू म्हणालो जुवांव 9:5 हांव संवसारांत आसा सर, हांव संवसाराचो उजवाड. जेजू संवसारांत आसता पर्यंत संवसाराचो उजवाड कोण? आ हालेलुया, हालेलुया. तुमकां सवाल विचारता, देवान पयलें उजवाड रचलो की सूर्य चंद्र्याक रचलो? On the first day God created light. On the fourth day God created sun, moon and stars. Why? मगल भावन आणि बहिणीनो, first day God created light. काळोख देवान रचलो की? काले म्हणटाय बाय, काळोख देवान रचलो की? देवाचे उतर म्हणटा, आरंभाक देवान आकाश आणि पृथ्वी रचली, सृष्टी निराकरणी रीती असली, आदी सागरोचर अंधकार बरोवन आसुल्लो, काळोख आसुल्लो. काळोख देवान रचूना, अजून देव काळोख रचिना. देवान काळोख आसले कडेन कितें म्हळें? उजवाड जावं. एक ताळयो दिया मुखार भावन आनी बहिणीनो. हालेलुया. उपरांत 4थ्या दिसा देवान सूर्या चंद्राक आनी रचलें. देखून सूर्यान केदाळे हांकार पावूंक ना उजवाड हांवें दिवचो म्हणून. उजवाड ताका दिल्लो कोणें? देवान. चंद्रान केदीन हांकार पावूंक ना. चंद्राक, नखेत्रांक उजवाड दिल्लो कोणें? देवान. आनी जेजू म्हणटा, हांव संवसारांत आसा सर, हांव जावन आसा संवसाराचो उजवाड. उजवाड. हालेलुया, हालेलुया. Hallelujah. देखून जेजू म्हणालो, तुमी संवसाराचे मीठ आनी उजवाड. उजवाड. आमी उजवाड, आमी काळोख जावंक ना. देखून मोगाचेनो, आज आदाव काळोख आशेता, लिपून बसलो. हर एक दीस आदाव कसो आसलो गोत्ता गे तुमकां? आनी तूं कितें आसा? आनी तूं कितें आसा? आनी तूं ज्यूस भरल्यार तुमकां ज्यूस म्हणून कळटा गे? न्ही, कळटा न्ही, दिसता न्ही, ट्रान्सपरंट आसा न्ही. आदाव असो आसलो. आदावच्या काळजांत कितें आसा तें देवाक बरें दिसतलें. हालेलुया, हालेलुया. Hallelujah. आदावच्या आनी येवेच्या मनान कितें आसलें तें देवाक बरें दिसतलें. तुमच्या आदावच्या मनान कितें आहा तुमकां कळटा गे? तुमगेर तुमच्या घरा आदावच्या काळजांत कितें आहा तुमकां कळटा गे? ना न्ही. ताचे पासवर्ड गोत्ता गे मोबायलाचे? मोबायलाचे पासवर्ड तुमकां गोत्ता आसा गे? थोड्यांक गोत्ता ना. एकल्याक राती न्हिदले कडेन अर्द्यान दूख येयली अशें. अर्द्यान दुखता, अर्द्यान दुखता, अर्द्यान दुखता. बायल म्हणाली, या आस्पत्रेक या, आस्पत्रे या. धाकटेराक आपया म्हणाली बायल. होय, धाकटेराक आपया. मोबायल दी, मोबायल दी. पासवर्ड सांग, पासवर्ड सांग. ना, अर्द्यान दुखचे रावल्या ना. समाधान. पासवर्ड सांगू नाका ताका. देवाचे उतर जुआंच्या वांजेलांत जॉन चॅप्टर 3 काढा. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16. वर्स 16 कितें सगळ्यांक गोत्ता न्ही तें उतर. कितें? देवान म्हणा संवसाराचो असोय मोग केलो की एकल्याच पुताक धाडलो न्ही. तें उतर सगळ्यांक गोत्ता. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 19 कोण म्हणी वाचा. ती नीत अशी जातली. उजवाड संवसारी आयलो खरें, पूण आपली कर्तवां खोटी जाल्ल्यान मनशांनी उजवाडा प्रास काळोखाचो दोनी आसा.
जेजूक तांणी उजवाड जावन स्विकार केलो गी मनशांनी उजवाड जावन स्विकार केलो गी नो तांणी काळोख स्विकार केलो आदांक देवान अशें केल्लें विनगेंत येवंक आसलें विनगें म्हळ्यार खालें आदावन आनी येवेन विनगेंत देवा मुखार येवंक आसलें विनगें म्हळ्यार दे आर ट्रान्सपरंट पाताक नाचलें कितें तरी पळय नाचलीं आदावच्या काळजांत कितें आसा तें येवेक दिसतालें येवेच्या काळजांत कितें आसा तें आदावंक दिसतालें प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड मोगाचे न्हू एक वेळ आयलो ताणें काळोख विंचलो काळोख कित्याक विंचलो म्हळ्यार देवान आदावंक रचलें उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 2 आनी देवान रचल्या मागीर सांगलें हळे त्या रुखाचे आंबे आपडीन जो त्या रुखा कडेन वचून जो आंबे की खालें गोत्तुना देखून तांणी एक कंतार बरयलें तांकां कन्फ्युजन आसलें आदाव बापान केल्लें कितें कोणे तरी आमकां सांगलें जातें रातची सगळी न्हीद पडना आंबो तोरेंज वा नारला वळे ला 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 नेंद्र बाळे काले केले म्हणून आमकां गोत्तुना देखून तांकां टेन्शन जालें तें सोडया ते काले केले म्हणून इम्पॉर्टंट पूण आदावंक सांगलें तें खाय नाका म्हणून उपरांत येवेक रचलें मोगाळ भावन आनी भयणीनो येव त्या रुखा कडेन गेली येव त्या रुखा कडेन कित्याक गेल्ली सांगा वाय शी वेंट टू दॅट ट्री तिका भोंवचें म्हळ्यार बारी खुशी उलोवचें म्हळ्यार मस्त खुशी मस्त मस्त खुशी तिका उलोवचें म्हळ्यार आदाव खायना तुमच्या घरांनी पळया तो काजारा गेल्यार काजर कशें आहलें बरें आहलें व्हंकल कशी आहली सोबीत आहली जालें येव मनी काजरा वचत जाल्यार आदाव विचारता काजर कशें आहलें काल सैबा हांगातान बसत मेळोना राखून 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 मागीर रिक्षा मेळ्ळी रिक्षार वचून इगर्जी पावतना कितलो व्हडलो शर्माव कितले लांब आयरून जाय त्या फोटोग्राफराचे आनी ताची एमसीची कितले लांब उलोवणे उपरांत सेरेमनी कितली लांब आसली मागीर जेवणा कडेन काले ताका मीठ नेटलें हाका मिरसांग नातल्ली सांगून सगळे काजर सांगता म्हणसरी हाचो अर्थ जीव जाता दॅट इज द नेचर गॉड मेड देम मॅन अँड वुमन सेपरेटली देखून दादल्यांनी चिंचे नाका म्हज्या बायलेन म्हज्या पतीन म्हजे बरी तास जेवण नो गॉड मेड देम मॅन अँड वुमन जर तर तुमगेर तुम्ही चिंतात म्हज्या पतीन म्हजे बरी तास जे म्हणून तुमगेर चड्ड राग येवन सोकोनाक बायले की गोवाक चिंतल्यार ताणें म्हजे बायलेन म्हजे बरी तास ताकाय तितलोच राग येत जाल्यार तुमगेर चड्ड काम करचें कोणे बायलेन न्ही तें डावट आता क्वेश्चन विचारचें एकली काजर जाल्ल्या मागीर चेडवान विचारलें तेज्या घोवा कडेन तुवें म्हजे कडेन कितें पळोवन न्ही घोवान विचारलें बायले कडेन तुवें म्हजे कडेन कितें पळोवन तूं काजर जावंक ओपलें हांव ऑफिसाक येताली केदाळे तुज्या कंपाउंडान हांव पळयताली सदांय पळयतना झाडू मारताय आयदनां धुताय वस्त्र मळटाय म्हाका खुशी जाली देखून हांव तुजे कडेन काजर जाली मगच न्हू देवान तांकां दादलो आनी स्त्री करून रचल्या तुमगेर दादलो चड काम करता की स्त्री चड काम करता स्त्री न्ही स्त्री चड काम जर तर दादल्यान म्हूण चिंतल्यार म्हजे बरी बायलेन आसा जें तुमचें घर कशें जायत गोठ्या बरी जायत न्ही वय करेक्ट हालेलुया हालेलुया मोगाळ भावन आनी भयणीनो आदाव पळयता येवेक ते रुखा कडेन वचून उलयता वसनी मार गेली वसनी वॉकिंग येताले वसनी आबा म्हाका समाधान देवान म्हणलें आदाव तुज्या येवेक सांग देवाचें उतर सांग येवेच्या जिवितांत कित्याक काळोख आयलो म्हळ्यार आदाव ताचे लागीं देवाचें उतर उलयनातलो तुमच्या घरा तुमचो आदाव तुमचे लागीं बायबल उलयता गे हालेलुया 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 उलयता कशें म्हळ्यार अशें उलयचें जावंक पुरो दोग भुरगीं इस्कॉलाक वेताले खंय
इस्कोला वेताना क्रिस्तांव हिंदवा कडे 4 चॉकलेट आली, हिंदवांच्या भुरग्याकडे 4 चॉकलेट आली आणि एक क्रिस्तांवचो जो फ्रेंड तो म्हणून आमच्या बायबलान बरयला कितें आल्यार वांटून खायचें म्हणून. देखून हो तुमच्या बायबलान बरयलां गे, देखून 2 चॉकलेट ताका दिली क्रिस्तांवच्याक. दुसरे दिसा क्रिस्तांवांच्या कडे 10 चॉकलेट आसली. कितली आसली? 10. एकलो तो खातालो. त्या हिंदवांच्या भुरग्यान म्हणे तुमच्या बायबलान बरयलें न्ही आसलें वांटून खायचें म्हणून, वय बरयलां तर म्हाका दी. ताका तो क्रिस्तांवचो म्हणलो आमच्या बायबलांत अशेंय बरयल्या पेल्याच्या वस्तूची आशा करिनाका. पाप एटलीस्ट ताका तितलें म्हणजे सांगूंक गोत्ता आहलें. हालेलुया, हालेलुया. देखून आदाव मोगाळ भावन आनी भयणीनो खंय चुकलो म्हळ्यार ताच्या पतीन एक देवाचें उतर सांगच्या बदला ताणें काळोख विंचलो आनी पतीन तिका हांडिल्लें फळ आनी बोल्या पोंदा लिपलो, खंय लिपोवन बसलो आनी तांचें जिवीत अशें जालें. हांगा एक खाले म्हणी ब्लॉक आले दिसता गे तुमकां? खाले म्हणी दिसता गे कावार जाले, ट्रान्सपरंट आले. कितें म्हणटा कळना. आदावच्या काळजांत कितें आसा येवेक कळना, येवेच्या काळजांत कितें आसा तें आदावंक कळना. ताणें कोले फांगोर ती देवा मुखार आयली. हालेलुया, हालेलुया. दॅट इज नॉट द प्लॅन ऑफ गॉड. तांच्या कुशे प्रमाणे देवा मुखार आयली ती. ही चोज डार्कनेस, पण देवान ताका उजवाडाक आपोवन हाडूंक पळयलें. देव गेलो. त्या दिसा देव गोत्त आसलें आनी दोगांनी फळ केला. त्या दिसा तांची अपॉइंटमेंट देवान कॅन्सल करी जालें. सदां संजे येतालो उलोवंक तांचे कडेन. त्या दिसा ताणें अपॉइंटमेंट कॅन्सल करी जालें, कॅन्सल करूं ना. हालेलुया. हांव पत्की जाल्यार म्हजे कडेन हाडची अपॉइंटमेंट देव कॅन्सल करिना. गेसेमने मळ्यान पेदरून तालवारींत कान कापलो. वयगी जेजून गुण करचे मिसांव स्टॉप केलें न्ही. ताका हात पाय बांदून मारून जेरबांद वेल्यारी गुण करचे मिसांव कॅन्सल केलें न्ही. नो, नेवर. एक ताळयो दिया मोगाळ भावन आनी भयणीनो. गॉड विल नेवर कॅन्सल हिज अपॉइंटमेंट विथ यू, इवन यू मे बी अ सिनफुल मॅन आनी वुमन. देव गेलो, बल्या कडेन गेलो आनी आदाम तूं खंय आसाय? ते दाड ताणें भायर येजे आहलें, देवाचे पांय धरी जे आहले, म्हजी सूख धरी देवा म्हणून जे आसलें. म्हणून जे आहलें गे नाका म्हणना. आदाम तुवें कितें केलें? त्या दाडा म्हणे धांवन येजे आहलें आनी देवाचो पांय धरी जे आहले आनी म्हणून जे आहलें देवा म्हजी सूख जाली. तड देवान म्हळें आदाम तूं विनगो आसा म्हूण तुका कोणें सांगलें? त्या दाडा म्हणे ताणें भायर येजे आसलें, देवाचे पांय धरून बक्षांय मागजे आसलें. ताणें बक्षांय मागोवना. ताणें बक्षांय मागोवना. तुमच्या कुडींत पवित्र विश्व म्हळ्यार खंयचो? हॅलो, विच इज द प्युरेस्ट पार्ट इन युअर बॉडी? दोळे गी, हार्ट गी. देवाचे उतर म्हणटा उत्पत्ती ग्रंथ 6 हार्ट इतलें खोटें खंयचेंय ना म्हणून. ಮನುಷ್ಯನ ಹೃದಯ ಅತಿ ಕಪಟ, ಅದಕ್ಕೆ ಅಂಟಿದ ಗೊಣವಾಗದ ರೋಗ म्हणटा देवाचे उतर. काळजा इतले खोटे खंयचेय ना. एका बायन म्हळे दोळे म्हणून करेक्ट. आमचे दोळे द प्युरेस्ट पार्ट ऑफ अवर बॉडी. वाय? आमच्या दोळ्यांत एक ल्हान कोयर पडून गी काल जाता, दोळे ब्लिंक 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 जातात न्ही गी. मागीर आपापीन ते कोयर दुखां येवन वतात. हालेलुया, हालेलुया. What is more dangerous? दोळ्यांतलें कोयर गी, काळजांतलें पातक गी? सांगा म्हाका. दोळ्यांतलो कोयर गी, काळजांतलो पातक? देखून आदावन काळजांत पातक दवरून खाण गेलें. रिमेन्ड इन डार्कनेस. त्या दीस देवान तांकां एदेन तोट्याच्या भायर गेलें. तांकां दोगां भुरगीं जल्मलीं. कोण? कायन आनी ती. उजवाडान जल्मली, काळोखान जल्मली. कमॉन. उजवाडान जल्मली, काळोखान जल्मली. देवा सांगात जल्मली की देवा भायर जल्मली? देखून आमी आतांय म्हणटा नामान रणये काकुळतीचे माये नामान आमच्या म्हणा. आमी परदेशी
आम्ही परदेशी येवेची हालेलुया. हा मुगाळ भावन आनी भयणीनो, आम्ही परदेशी येवेची बाळकां केदाळे काळोखाक धावूंक पळोवची. देखून जुदास जेजूक विकृत करूंक काळोखान भायर गेलो आनी देवाच्या तर म्हणटा तोवळ रात जाल्ली, तोवळ रात जाल्ली. ताका तद्विरुद्ध उतर खंयचें म्हळ्यार पेद्रून जेजूक पळोवन तो व्हडल्यान गळगळ्यार रडलो कोंबो सात घालतना. त्या दळास फांते जाल्ले, कोंबो सात घालचो आतां फांतेये कोंबो सात घालचो वेळ बेगिनी. देखून आमी उजवाडाक आयल्या, क्रिस्तान आमकां उजवाडाक हाडला. जेन्ना आमच्या पातकाक आमी रडता तेन्ना आमच्या जिवितांत फांतें जाता. हालेलुया. गट्टे ताळे दिया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देखून एक ಗೀತ ಆಮಿ ಗವ್ಯ. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ, ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. तुमकां एकांतार कळीत आसा की ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ, ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. ಎಸ್ बरे ताळयो पेटून संसाने गीत आमी गावया. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ, ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ, ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ, ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ, ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. ಪಾಪಿಯನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಪರಿಶುದ್ಧಗೊಳಿಸಿ ಪರಲೋಕ ನನಗೆ ನೀಡಿದೆ. ಓ ನನ್ನ ದೇವನೇ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಶ್ರೇಷ್ಠವು ಎಂದೆಂದು ನಾ ಮರೆಯೆನು. ಪಾಪಿ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಪರಿಶುದ್ಧಗೊಳಿಸಿ ಪರಲೋಕ ನನಗೆ ನೀಡಿದೆ. ಓ ನನ್ನ ದೇವನೇ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಶ್ರೇಷ್ಠವು ಎಂದೆಂದು ನಾ ಮರೆಯೇನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ನನ್ನ ದೇವನೇ ಒಟ್ಟು ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನೆಂದು ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ, ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ.
ಮೇಘಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಅಗ್ನಿಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಹಗಲಿರುಳು ಜೊತೆ ಇರುವೆ. ನೀನು ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಅಂಗೈಯಲ್ಲಿ ಚಿತ್ರಿಸಿ ಹೆಜ್ಜೆ ಹೆಜ್ಜೆಗೂ ಕಾಯುವೆ. ಮೇಘಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಅಗ್ನಿಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಹಗಲಿರುಳು ಜೊತೆಗಿರುವೆ. ನೀನು ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಅಂಗೈಯಲ್ಲಿ ಚಿತ್ರಿಸಿ ಹೆಜ್ಜೆ ಹೆಜ್ಜೆಗೂ ಕಾಯುವೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ. ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಗೆತ್ತುವೆ ನನ್ನ ಪಡಿಸುವೆ ಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವಾ. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ. ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವಾ. ಆತ್ಮದಿಂದ ತುಂಬಿಸಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿಸಿ ಪುತ್ರ ಸ್ವೀಕಾರ ನೀಡಿದೆ. ಅಪ್ಪ ಎಂದು ನಿನ್ನನು ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಕರೆಯಲು ಅನುಮತಿಯನ್ನು ನೀಡಿದೆ. ಆತ್ಮದಿಂದ ತುಂಬಿಸಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿಸಿ ಪುತ್ರ ಸ್ವೀಕಾರ ನೀಡಿದೆ. ಅಪ್ಪ ಎಂದು ನಿನ್ನನು ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಕರೆಯಲು ಅನುಮತಿಯನ್ನು ನೀಡಿದೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ. ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವಾ. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ. ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವಾ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 हलेलुया हलेलुया हलेलुया. तुमच्या उजव्या आणि डाव्या कसल्यान हात धरा. सक्रामेंतांतले जेजू तुमच्या बगलेन ती सगळी रात बसल्यान. कोणाचो तुम्ही हात धरला तांचे बसत तांच्या कुटुंबा बसत आता आमी मागया. तुम्ही कोणाचो हात धरला तुमकां कळीत ना. तांचे कस तुमकां कळीत ना. तांची पिडा शिडा तांचे एकसूरपण तांची आर्थीक अडचणी तांच्या भुरग्यांचे समस्ये तांचे घराचे समस्ये ते कितेंच तुमकां कळीत ना. जाणी हात धरला जेजून तुमचो हात धरला म्हण ह्या घडये तुम्ही चिंता जेजून तुमचो हात धरला. म्हजे सांगात म्हणा मोगाळा जेजू जांचो हांवें हात धरला तांचे पसत ह्या घडये हांव मागता. मोगाळा जेजू जांचो हांवें हात धरला तांचे कश्ट तांची पिडा शिडा तांचे एकसूरपण तांची बेजाराय तांची आर्थीक अडचणी तांचे घराचे समस्ये तांच्या भुरग्यांचे समस्ये तांचे शेताचे समस्ये सगळे आमी तुका भेटयता. तांच्या भुरग्यांचे जिवीत तांचे काजारी जिवीत तांचो वावर तांच्या भुरग्यांचे शिकप ह्या घडये
आशीर्वादीत जावं दी आशीर्वादीत जावं तांची दी. भलायकी तांची भलायकी आशीर्वादीत जावं दी आशीर्वादीत जावं तांचे दी. घराणे तांचे घराणे आशीर्वादीत जावं दी आशीर्वादीत तांची जावं दी. भुरगीं बाळां तांची भुरगीं बाळां आशीर्वादीत जावं दी आशीर्वादीत तांचे जावं दी. शेत सांबार तांचे सीस सांबार आशीर्वादीत जावं दी आशीर्वादीत जावं दी. परगावंतली तांची भावंडां तांची भावंडां आशीर्वादीत जावं दी आशीर्वादीत हालेलुया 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 touch at this moment and heal us, O Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. आता आम्ही एकामेका पचत मागले आता आमचेच पचत मागे दोन्ही हात तुमचे तकलेचेर दवरा जेजूक पळया सक्रामेंट जेजूक पळया तुमचे तकले भितर कितले विश्वे आसात पळया दोळे कान आयकोवची सकत उलोवची सकत उस्वास येवची सकत चिंची सकत उडासाची सकत सगळें देवान इतले वर्सां 50, 60, 70 वर्सां पवित्र केल्या जावं तुमकां दोळ्यांची भलायकी बिगडोवना वा कानाची भलायकी बिगडोवना वा तुमची उलोवची सकत कितें उणें जावना वा चिंची सकत कितें उणें जावना ब्रेन ट्युमर ऑर ब्रेनांत कितें ब्लॉक शिरो पुडचें वा कितेंच जावना मायग्रेन तुमकां येवना कितेंच प्रॉब्लेम येवना दोळ्या तकले भितरले खंयच्याय विश्व्यांक बादाक येवना तर देवाक एक घडीभर आमी वडांतल्यान स्तुती करया देव ते सगळे विश्व परत स्तुतयेंत आशीर्वादीत करता हालेलुया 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 मोगळा जेजू हांगासरच्या म्हज्या भावंडाचे तकले भितरचे एक विश्व दोळे कान उलोवची आयकोवची सकत सगळे आशीर्वादीत आशीर्वादीत पवित्र कर हालेलुया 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 तुमच्या कुटुंबाने कोणाक म्हणी दोळ्यांची समस्या आसात कानाच्या आयकोवची समस्या येतात उलोवची समस्या येता आस्थमा पिडा आसा मायग्रेन हेडेक आसा बरी न्हीद पडना सुसायड करया म्हणून बघता टेन्शन जाता डिप्रेशनाक आमी वखदां घेतात ह्या घडये सगळी रात आमी मागणें केलां सोम्य सांगता तूं आमकां आशीर्वादीत करूनी खंयचेय दोळ्यांचे आयकोवचे उलोवचे कानाचे खंयचेय समस्या घडये स्पायनल कॉर्डाचे मेंदवतावनेचे हर एक शिरो पवित्र जावं दी आशीर्वादीत जावं दी म्हणून सोम्या कडेन आमी मागया तुमच्या कुटुंबांत कोणाक म्हणी ब्रेन स्ट्रोक जाला वा मेंदवांत जानवायची सकत ना भुरग्यांक वाचले मतींत उरना उडास उरना तकली घोळ येता टेन्शन जाता हे सगळे सोम्याक आमी भेटोवन एक घडी स्तुती करया हालेलुया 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 सगळे आमी बसया हालेलुया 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 आज सगळी रात तुम्ही मागला मोगाळ भावन आनी भयणीनो जेजू निमाण्या जेवणार ताची आशा म्हाका देवान दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सैती हांवें होगडायनय म्हाका देवान दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सैती हांवें होगडायनय ताची आशा जुदासाक जेजूक होगडावंक जाय आसलें गी जुदासाक जेजूक होगडावंक जाय आसलें गी ना नेंगी मोगशनो जेजू म्हणटा ताका 4 अवकाश दिले 1 न्ही 2 न्ही 3 न्ही 4 अवकाश दिले मन बदलूंक जशें आदांक काळो कथावन उजवाडाक येवंक 3 अवकाश दिले तशेंच जेजून जुदासाक अवकाश दिले पयले सतत हांव तुमकां सांगता तुमचे भितरलो एकलो विश्वासघातान पराधीन करतलो म्हणालो जुदासाक पळोवन तो म्हणालो जेजू तुमचे पैकी एकलो म्हाका विश्वासघातान पराधीन करता ते दाडा जुदासान ताचें मन बदलीचें आसलें ताणें बदलूंक ना ताणें मन घट केलें दुसरें तो म्हणालो तो हांव न्हय न्ही सोम्या तो म्हणटा तो हांव न्हय न्ही सोम्या हालेलुया हालेलुया जेजू म्हणालो जाका हांव उंड्याचो कुडको बुडोवन दिता तोच तो म्हूण ताच्या तोंडाक उंड्याचो कुडको जेजून बुडोवन दिलो त्या दाडा मनी ताणें मन बदलीचें आसलें सोम्या म्हजी म्हाका बक्षी म्हणूचें आसलें म्हळें गी ताणें म्हणूं ना हालेलुया हालेलुया जेजून उंड्याचो कुडको बुडोवन तोंडाक दिल्लो म्हळ्यार ताका एकल्याक मात्र
त्याच पायाने तो गेलो, त्याच वंटाने जेजूचे पवित्र हात ताच्या वंटाक लागले की ना, त्याच वंटाने ताणे उमो दिलो. पळया पत्की कितले मौन घट करता पळया. मौन बदलूंक अवकाश आसलो, उजवाडाशी येवंक ताका अवकाश आसलो, पूण येना तो. जेजू म्हणटा, तड तूं करूंक वेताय तें वेग्गीं करून सोंपय. आमी खंयचे पाताक सकास करता सांगा? आमी खंयचे पाताक सकास करता? हर एक पाताक वेगळी करता. जुदासाकी जेजू म्हणटा, तूं पाताक करूंक वेताय, तूं काळो करताक वेताय, देखून तें वेगळीं करून सोंपय. मगचनो 3 वर्सां उरल्या 11 जाणां शिसांक जुदास अशें करीत म्हूण चिंतूंकूच ना तांणी. जुदास अशें करीत म्हूण तांणी आतां जाल्यार चिंतूंक ना, निमाण्या जेवणारी चिंतूंक ना. तांणी कितें चिंतलें म्हळ्यार, दुडवाची चिरी जुदासा लागीं आसताली देखून परबेक आमकां कितें गरज आसा तें घे, वा दुर्बळ्यांक कांय इल्लें दी म्हूण जेजू सदांय सांगतालो, जुदासा आमकां गरज आसा घे आनी दुर्बळ्यांक इल्लें दी. What is the attitude of Jesus towards money? What is the attitude of Jesus towards money? This with one sentence tells us this is the attitude of Jesus towards money. पैशा विशीं जेजूचे एटीट्यूड कसले म्हळ्यार, गरजेचें घे आनी उरले दुर्बळ्यांक उजवात वयर करा. गरजेचें घे आनी उरले दुर्बळ्यांक दान दी. हालेलुया. दिस इज द एटीट्यूड. सदां जेजू म्हणटालो, आज आमी गरजेचें घेता गी. आमच्या घरांनी गेल्यार कितल्यो जोडी वानो आमकां एकच पटी घालूंक जाल्यात. आमी खान गेल्यात ऑनलायनीर, कितली मुस्तायकी ऑनलायनीर हाडल्या ती घालूंक जावना. कितली वस्तू ऑनलायनीर हाडल्यात ती आमकां घालूंक जायनात, वापरूंक जायनात. वचून पळया, आमकां तें खान घेजे, हें खान घेजे, गरजेचें न्ही. हे खरेंच म्हज्या काळार म्हज्या भावान आनी भयणीनो, जेजून म्हणचे इतलेंच, जुदासाकी म्हणलें इतलेंच. आनी जुदास गेलो आनी जेजून परतेन ताका अवकाश दिलो गेसेमने मळ्यान. खंयचो अवकाश म्हळ्यार, जुदासा मनशा पुताक उमो दिवन पराधीन करता गी. त्या दळा म्हणी ताणें मौन बदलिचें आसलें. मौन बदलिलें गी, बदलो. काळो कांदत मेलो, सुसायड करून मेलो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. म्हजे थंय जायते पटी कुमसार जावचें नाका म्हूण म्हाका बगचें आसा. आज नाका फाल्यां पळया, आज नाका फाल्यां पळया. काळजान पाताक दवरून, किसर पडल्यार म्हणे वेगळीं काडटा हांव दोळ्यांतलें. काळजांतलें पाताक दवरून 6 म्हयने आत्तूर वचूंक, थंय वचूंक, कारकाळ वचूंक, बोंदेल वचूंक आमी राखता कुमसार जावं. नो, पेद्रू थंय तें मौन नासलें. तो केदळा पाताक करता तेदळा पाटी येवन रडचें ताचेडें मौन आसलें. हालेलुया, हालेलुया. दाविदा थंय हें मौन आसलें. जेन्ना नातान प्रवादीन दाविदाक म्हळें, तुवें पाताक केलें, निरापराधी रगत वरयलें, उरियाक तुजी बायल कणखण गेली, रडलो आनी किर्तन 51 म्हणालो, काकुळदारा देवा, काकुळ तूं म्हजी कर. रडलो. दॅट्स वाय आजून आमी म्हणटा, जेजू दाविदाच्या, दावीद खोटो न्ही गे, पातकी न्ही गे, व्याभिचारी न्ही गे, मर्डरर न्ही गे. तो कसो जेजू दाविदाचो पूत जावचो कसो? एकाच कारणा खातीर तो खाजे काळीज रडताले. आमी पातकां करची आमच्या मनशासेमत आमी करता, पूण जुदासा बरी, आदाव बरी, काळोखांत लिपून रावचें आमचें जिवीत न्हय. हालेलुया. आमचें जिवीत कितें आसल्यार मोगाळ पावोन पेद्र बरी रडचें. सोमिया म्हजे सरशिलो पयसर, हांव एक पातकी मनीस म्हणालो. तो रडलो. सोमिया म्हजे सरशिलो पयसर, हांव एक पातकी मनीस. ताका भोगतालें म्हजे ती म्हज्या काळजान पाताक आसा. जेन्ना कोम्यान साथ गेली, पेद्रू रडलो. देखून आमी एक गीत म्हणया. तें गीत आसा, నా మార్పడలు ఆశగొండెను ನನ್ನ ಮಾರ್ಪಡಿಸು ಒಳ್ಳೆ ಯೇಸುವೆ. देखून हें गीत थंय तुमकां दिसचें ना. शब्द आयकून आमी सगळीं सांगाता म्हणया.
ನಾ ಮಾರ್ಪಡಲು ಆಸೆಗೊಂಡೆನು, ನನ್ನ ಮಾರ್ಪಡಿಸು ಒಳ್ಳೆಯೇಸುವೆ. ಮನ ನಾ ಮಾರ್ಪಡಲು ಆಸೆಗೊಂಡೆನು, ನನ್ನ ಮಾರ್ಪಡಿಸು ಒಳ್ಳೆಯೇಸುವೆ. ಆಮೆನ್ ಹಾಲೆಲೂಯಾ, ಆಮೆನ್ ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಮನ ಆಮೆನ್ Hallelujah. ಆಮೆನ್ ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಮಾರ್ಪಡಲು ಆಸೆಗೊಂಡೆನು, ನನ್ನ ಮಾರ್ಪಡಿಸು ಒಳ್ಳೆಯೇಸುವೆ. ನಾ ಮಾರ್ಪಡಲು ಆಶೆಗೊಂಡೆನು, ನನ್ನ ಮಾರ್ಪಡಿಸು ಒಳ್ಳೆಯೇಸುವೆ. ನಾ ಮಾರ್ಪಡಲು ಆಸೆಗೊಂಡೆನು, ನನ್ನ ಮಾರ್ಪಡಿಸು ಒಳ್ಳೆಯೇಸುವೆ. ನಾ ಮಾರ್ಪಡಲು ಆಶೆಗೊಂಡೆನು, ನನ್ನ ಮಾರ್ಪಡಿಸು ಒಳ್ಳೆಯೇಸುವೆ. ಆಮೆನ್ ಹಾಲೆಲೂಯಾ, ಆಮೆನ್ ಹಾಲೆಲೂಯಾ. Hallelujah. Amen. Hallelujah. ತಳಿಯೋ ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ನೋಟ ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ನೋಟ ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ನಡೆಯು ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ನುಡಿಯು ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ನಡೆಯು ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ನುಡಿಯು ಮಾರ್ಪಡಲಿ. ನಿನ್ನ ಜೀವವುಳ್ಳ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ಬಾಳು ಬೆಳಗಲಿ, ನಿನ್ನ ಜೀವವುಳ್ಳ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ಬಾಳು ಬೆಳಗಲಿ, ನಿನ್ನ ಜೀವವುಳ್ಳ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ಬಾಳು ಬೆಳಗಲಿ, ನಿನ್ನ ಜೀವವುಳ್ಳ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ಬಾಳು ಬೆಳಗಲಿ. ನಾ ಮಾರ್ಪಡಲು ಆಸೆಗೊಂಡೆನು, ನನ್ನ ಮಾರ್ಪಡಿಸು ಒಳ್ಳೆಯೇಸುವೆ. ನಾ ಮಾರ್ಪಡಲು ಆಶೆಗೊಂಡೆನು, ನನ್ನ ಮಾರ್ಪಡಿಸು ಒಳ್ಳೆಯೇಸುವೆ. ನನ್ನ ಗುಣವು ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ಮನವು ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ಗುಣವು ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ಮನವು ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ಮನೆಯು ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ಬಾಳು ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ಮನೆಯು ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ಬಾಳು ಮಾರ್ಪಡಲಿ. ನಿನ್ನ ಜೀವವುಳ್ಳ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ಬಾಳು ಬೆಳಗಲಿ, ನನ್ನ ಜೀವವುಳ್ಳ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ಬಾಳು ಬೆಳಗಲಿ. ನಾ ಮಾರ್ಪಡಲು ಆಸೆಗೊಂಡೆನು, ನನ್ನ ಮಾರ್ಪಡಿಸು ಒಳ್ಳೆಯೇಸುವೆ. ನಾ ಮಾರ್ಪಡಲು ಆಶೆಗೊಂಡೆನು, ನನ್ನ ಮಾರ್ಪಡಿಸು ಒಳ್ಳೆಯೇಸುವೆ. ನನ್ನ ವಸ್ತ್ರ ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ವೇಷ ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ವಸ್ತ್ರ ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ವೇಷ ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ಊರು ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಮಾರ್ಪಡಲಿ, ನನ್ನ ಊರು ಮಾರ್ಪಡಲಿ. ನಿನ್ನ ಜೀವವುಳ್ಳ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ಬಾಳು ಬೆಳಗಲಿ, ನಿನ್ನ ಜೀವವುಳ್ಳ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ಬಾಳು ಬೆಳಗಲಿ. ನಾ ಮಾರ್ಪಡಲು ಆಸೆಗೊಂಡೆನು, ನನ್ನ ಮಾರ್ಪಡಿಸು ಒಳ್ಳೆಯೇಸುವೆ. ನಾ ಮಾರ್ಪಡಲು ಆಶೆಗೊಂಡೆನು, ನನ್ನ ಮಾರ್ಪಡಿಸು ಒಳ್ಳೆಯೇಸುವೆ. ನಾ ಮಾರ್ಪಡಲು ಆಸೆಗೊಂಡೆನು,
ನನ್ನ ಮಾರ್ಪಡಿಸು ಒಳ್ಳೆ ಯೇಸುವೇ ನಾ ಮಾರ್ಪಡಲು ಆಶೆಗೊಂಡೆನು ನನ್ನ ಮಾರ್ಪಡಿಸು ಒಳ್ಳೆ ಯೇಸುವೇ ನಾ ಮಾರ್ಪಡಲು ಆಸೆಗೊಂಡೆನು ನನ್ನ ಮಾರ್ಪಡಿಸು ಒಳ್ಳೆ ಯೇಸುವೇ ನಾ ಮಾರ್ಪಡಲು ಆಶೆಗೊಂಡೆನು ನನ್ನ ಮಾರ್ಪಡಿಸು ಒಳ್ಳೆ ಯೇಸುವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. मुगच्छनो या सकाळच्या वेळा सोम्या स्तुती कर आणि एक कवाली आम्ही गाऊया रखवाला येशू है रखवाला देखून जिजून आमके दोळ सांभाळला जिजून आमके दोळ राखला देवाक आमी अर्गां दिवन ये गीत आमी गाऊया रखवाला येशू है रखवाला उबे रावयांगी हर मुसीबत में मुझको संभाला हर मुसीबत में सबको संभाला रखवाला यीशु है रखवाला सुल्तान रखवाला यीशु है रखवाला यीशु है रखवाला रखवाला यीशु है रखवाला रखवाला यीशु है रखवाला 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 यीशु है रखवाला रखवाला यीशु है रखवाला रखवाला यीशु है रखवाला रखवाला यीशु है रखवाला जब मुसीबत में वो काम आया मुझे जब मुसीबत में वो काम आया मुझे मरा जब मुसीबत में मरते मरते यीशु ने बचाया मुझे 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 रखवाला यीशु है रखवाला रखवाला यीशु है रखवाला रखवाला यीशु है रखवाला रखवाला यीशु है रखवाला जब मसीहा का दिलदार हो जाएगा जब मसीहा का दिलदार हो जाएगा तेरा बिगड़ा हुआ काम बन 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 जाएगा तेरा बिगड़ा
हुआ काम बन जाएगा, तेरा बिगड़ा हुआ काम बन जाएगा। रखवाला यीशु है रखवाला, रखवाला यीशु है रखवाला, रखवाला यीशु है रखवाला, रखवाला यीशु है रखवाला। ओ धरती का राजा हो सरकार है, ओ धरती का राजा हो सरकार है, ओ धरती का राजा हो सरकार है, ओ धरती का राजा हो सरकार है। निराला मसीहा का दरबार है, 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 निराला मसीहा का दरबार है। रखवाला यीशु है रखवाला, रखवाला यीशु है रखवाला, रखवाला यीशु है रखवाला, रखवाला यीशु है रखवाला, रखवाला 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 यीशु है रखवाला, रखवाला यीशु है रखवाला, रखवाला यीशु है रखवाला, रखवाला यीशु है रखवाला। हालेलुया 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 रे रबना रशला रबा इसला राहशना रमरे हे रबा हालेलुया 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 हालेलुया। जेजू आमी काळोख विंचलो देखून तो सगळी कूड ताची गायेली, ताचे कडवड उक्तें केलें, ताच्या गाया वरवीं आमी गूण जातल्या उजवात वयर कराने म्हणया, जेजूच्या गाया वरवीं आमी गूण जातल्या, जेजूच्या गाया वरवीं जेजूच्या गायावर आमी गूण जातल्या, आमी गुण जातल्या, सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो, आनी हांव बरो सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो, सर्वेस्परा म्हाका गूण कर गुण कर हांव बरो जातलो, बरं जातलो, सर्वेस्परा म्हाका गूण कर गुण कर आनी हांव गूण जातलो. तलो कश्ट जाल्यान व्हडल्यान उलो मारलो, कश्ट जाल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताचो ताळो आयकलो, ऐकलो ताचें उतर जान्न ताचे उतर तांकां ताणें बरी केली, बरी केली, तांचें उतर जान्न उतर ताणें तांकां बरी केली, बरी केली, पापसल्लीं काळजां तो बरी करता, बरी करता, ताचे गाय बांदून गाय बांदून तांकां गूण करता, गुण करता, पापसल्लीं काळजां तो बरी करता बरी करता, आनी तांचे गाय बांदून ताचे गाय बांदून तांकां गूण करता. गुण करता. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. दोन्ही हात तुमच्या हृदयार दवरा. मुगच्छनो जेजूच्या कडवळाचो गाय पळया, जेजूच्या कडवळाचो गाय पळया. तो कित्याक गायलो? तुज्या पोटा भितर एक विश्वे उडासा काड. तुजें हार्ट, तुजें लिव्हर, तुजी किडनी, तुजी सगळी पोटा भितर एक अशे विश्वे. इंटेस्टायन म्हणजे गर्भकोश, पॅनक्रियास, जिरवण्याची सकत, तुझी जठरा. कितली वर्सां देवान राखलें पळया, इतली वर्सां देवान सांबाळलें पळया. तुका जावं कॅन्सर येवना,
हार्ट अटॅक जावना, हार्टान ब्लॉक्स जावनान, हो तुका पोटाचे कॅन्सर जावना, किडनी फेल्युअर जावनान, तूं डायलिसिसाक वचोवनाय, देवान तुका राखला, अर्घ देवया. जावं पुरो तुका गर्भकोशाचें ऑपरेशन जावना, फायब्रॉइड्स जावनान, सकट तबार जाणांक ब्रेस्ट कॅन्सर येता. म्हज्या कुटुंबांत कोणाक कितें येवना. आमी कितले देवाक अर्घ दिजे ह्या घडये. देखून तुज्या पोटा भितर आशिल्लें एक विश्वे जेजूच्या कडवडाच्या गायाक तें समर्पण कर. त्या गायांतलें वाळलेलें रगत ह्या घडये आमचेर पडो आनी आमच्या कुटुंबांतली सकट भुरग्यां बाळांच्या पोटा भितर आशिल्लें एक विश्वे. जायते जाणां कितले पडकांनी आसा, जायते जण कितले डायलिसिसाक येतात, जायते जण युरिनरी प्रॉब्लेम आहा तांकां, जायते जाणांक ऑल्सर्स आसात, एसिडिटी आसा, पॅन्क्रियासाचें कॅन्सर आसा, युटरसाचें कॅन्सर आसा. कितले जाणांक ते युटरस काडला आनी डॉक्टरान म्हणा सर्जरी करीजे म्हणून, डॉक्टरान म्हणा एन्जिओप्लास्ट करीजे म्हणून, ओपन हार्ट सर्जरी करीजे म्हणून सांगलां. पूण आमकां ती तांक ना. सोम्याक सांगया जेजूचें रगत, जेजूचें मांस आमकां गूण करता. तुमच्या कुटुंबांत कोणाक पुराय पिडा आसा, उडास करा. जर तर तुमच्या कुटुंबांत कोणाक ना तर व्हडा तळ्यान देवाक स्तुती करया, देवाक आमी अर्घ दिया. अर्घा जेजू, होगलाप जेजू, स्तुती जेजू, महिमा जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. अर्घा, होगलाप, स्तुती, आराधना, महिमा तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. दोन्ही तुमचे हात वयर करा आनी तुमकां कोणाक उडास आसा, कोणाचो उडास येता, पोटा भितर आशिल्ल्या विश्वाचे समस्येचे, कोणाक डायलिसिसाक येता तांचो उडास करा, कोणाक फायब्रॉइड्स आसात, कॅन्सर आसा उडास करा, कोणाक हार्ट सर्जरी जाल्या तांचो उडास करा, कोणाक हार्टान ब्लॉक आसा तांचो उडास करा, कोणाक आस्पत्रे वचून तांक ना, पडकांनी आसा, आस्थमा आसा, TB आसा, पॅन्क्रियासाचे समस्या आसात, कोणाक शुगर आसा, सगळ्यांचो उडास काडा. कोणाक हाय BP आसा, तें खावंक ना, हें तांगावंक ना, सुमार वेळ बसूंक जायना, सगळ्यांचो उडास करा. आनी एक काकुळची तेरस तांचे पचन भेटोवया. सस्नाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुज्या देख मोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्यानी सुरवंदरा जेजू ख्रिस्ताची कोडणी रगत आत्माने देवपण आमच्या पथकांच्या सगळ्या संसाराच्या पथकांच्या परिपणापासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात, सगळ्या संसाराची एकाकोत, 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 जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात, सगळ्या संसाराची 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 जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मरिफात. सगळ्या संसाराची एकाकोत, ए भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हारा काकू आमची ए भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हारा काकू आमची ए भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हारा काकू आमची. सगळी आमी दिंबेर चढपड्या समुद्र मेरे ನಡೆದ ನಿನ್ನ ಅದ್ಭುತ ಪಾದವು ಗೀತ್ ಸಂಕೋ 9 समुद्र मेरे ನಡೆದ ನಿನ್ನ अद्भुत पादವು. आम्ही जायती जण आता ही सगळी रात सोम्या सांगात करसेल्या आणि आमच्या घरा आम्ही वचोंक वेता. तुमचो हात सक्रामेंताक मुखार उखला, समर्पण करा.
तुमची भुरगीं बाळां खंय आसात झाडां बेसांव हांगात हांव तुमच्या भुरग्यां बाळांक तुमच्या नातरांक झाडां हांगात हांव बेसांव नांव खान सांगा तुमची भुरगीं बाळां खंय आसात तांचें नांव खान जेजू तुजें बेसांव हांगात हांव तांकां धाडटां ती घरां आसूं ती परगांवांत आसूं तुमच्या घरांत पिडेस्त आसात तांचें नांव खान सांगा असले असले पिडेस्ताक जेजू तुजे बेसांव हांगा धाडटा ती हांगा येवंक जावना तुमचे समस्या आसात तुमचे कश्ट आसात तुमचे सेसमारा झगड्यां आसा तुमचो वेव्हार आसा धाडा थंयसर तुमचे बेसांव धाडया आमी बेसांव आमच्या जाग्याचेर आमच्या घरा भोंवारी आमच्या वाहनाचेर आमच्या कृशीचेर आमी मोग करता त्या मनशांचेर कोणा पासो तूं हे रातीचे मागणे करूंक आयिल्ली वा आयलाय सगळ्यांक बेसांव धाडा ಸಮುದ್ರ ಮೇಲೆ ನಡೆದ ನಿನ್ನ ಅದ್ಭುತ ಪಾದವು ನನ್ನ ಸಂಗಡ ಇರುವುದರಿಂದ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ ಗಾಳಿ ಸಮುದ್ರ ನಿಲ್ಲಿಸಿದ ನಿನ್ನ ಅದ್ಭುತ ಶಕ್ತಿಯು ನನ್ನ ಸಂಗಡ ಇರುವುದರಿಂದ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ ಸಮುದ್ರ ಮೇಲೆ ನಡೆದ ನಿನ್ನ ಅದ್ಭುತ ಪಾದವು ನನ್ನ ಸಂಗಡ ಇರುವುದರಿಂದ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ ಗಾಳಿ ಸಮುದ್ರ ನಿಲ್ಲಿಸಿದ ನಿನ್ನ ಅದ್ಭುತ ಶಕ್ತಿಯು ನನ್ನ ಸಂಗಡ ಇರುವುದರಿಂದ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ ಸಮುದ್ರ ಮೇಲೆ ನಡೆದ ನಿಮ್ಮ ಅದ್ಭುತ ಪಾದವು ನನ್ನ ಸಂಗಡ ಇರುವುದರಿಂದ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ ಗಾಳಿ ಸಮುದ್ರ ನಿಲ್ಲಿಸಿದ ನಿಮ್ಮ ಅದ್ಭುತ ಶಕ್ತಿಯು ನನ್ನ ಸಂಗಡ ಇರುವುದರಿಂದ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ನೀ ಹೇಳುವುದನ್ನೇ ಮಾಡುವೆ ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗದಿ ಮಾತ್ರ ನಡೆಯುವೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವನ್ನೇ ಹಿಡಿಯುವೆ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ ಹೇಳುವುದನ್ನೇ ಮಾಡುವೆ ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗದಿ ಮಾತ್ರ ನಡೆಯುವೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವನ್ನೇ ಹಿಡಿಯುವೆ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 हालेलुया हालेलुया मगडा जेजू म्हज्या समस्या वयल्यान सोलोवंक तूं शकताय म्हज्या पिड्या वयल्यान तुका हातोटी आसा म्हज्या भुरग्यांचेर तुका अधिकार आसा म्हज्या घराचेर तुका अधिकार आसा देखून जे समस्या म्हज्या माथ्या वयर जाल्यात ते समस्या तुज्या पांयां तळा घाल ह्या घडये सोम्या म्हज्या वाटेर जी अडखळ आसा म्हज्या भुरग्यांचे शिकपाचे जी अडखळ आसा हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो काश्याच्या दाराची फूड करतलो आनी लोंकटाचे आडामे मोडून घालतलो जें कितें म्हाका काश्याच्या दारां बरी अवकाशाच्या दारां दंपल्यान जें कितें म्हज्या कामाचेर आडंबे आसात ते लोंकटाचे जावं दी ते काश्याचे जावं दी तुजे सत्य मुखार कितेंच न्हय सुमिया
ಮಾರ್ಗವೆಲ್ಲ ಅಂಧಕಾರ ತುಂಬಿಕೊಂಡರು, ಬೆಳಕು ಚೆಲ್ಲಲು ಯೇಸು ಇರಲು ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಮಾರ್ಗವೆಲ್ಲ ಅಂಧಕಾರ ತುಂಬಿಕೊಂಡರು, ಬೆಳಕು ಚೆಲ್ಲಲು ಯೇಸು ಇರಲು ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಮಾರ್ಗವೆಲ್ಲ ಅಂಧಕಾರ ತುಂಬಿಕೊಂಡರು, ಬೆಳಕು ಚೆಲ್ಲಲು ಯೇಸು ಇರಲು ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಮಾರ್ಗವೆಲ್ಲ ಅಂಧಕಾರ ತುಂಬಿಕೊಂಡರು, ಬೆಳಕು ಚೆಲ್ಲಲು ಯೇಸು ಇರಲು ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಸಂಗತ ನೀ ಹೇಳುವುದನ್ನೇ ಮಾಡುವೆ, ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗವನ್ನು ನಡೆಯುವೆ, ನಿನ್ನ ಪಾದವನ್ನೇ ಹಿಡಿಯುವೆ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ನೀ ಹೇಳುವುದನ್ನೇ ಮಾಡುವೆ, ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗದಿ ಮಾತ್ರ ನಡೆಯುವೆ, ನಿನ್ನ ಪಾದವನ್ನೇ ಹಿಡಿಯುವೆ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 Hallelujah, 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 hallelujah. वचनो सगळे फारोचे सैन तांबड्या दर्याकडे पावले आणि इस्रायल परजा तांबड्या दर्याकडे दिशेन गेल्या दर्यो, इशेन गेल्या सैन. म्हणजे जिवितान अशें भोगच्या आसा जायते फावटी दिशेनी वचूंक जायना, इशेनी वचूंक जायना, आमी खंय वचूं. दिशेन गेल्यार ही समस्या, इशेन गेल्यार ही समस्या. इस्रायल परजा बोब मारता, देवा आमकां तुवें कित्याक हांगा हाडलें, आमकां मोरोंक काडलें. तवळ देव अब्राहमाक म्हणालो, अब्राहम तूं भियेनाका, तुजे एकाय वैरीक हांव सोडिना, तुजे एका वैरीक हांव सोडचो ना. सगळ्या तुज्या वैरीक हांव उदकान बुडयतलो पळय. तुमकां ह्या तांबड्या दर्याक हांवें हाडलें, तुमकां शबीत उतरावंक आनी तुज्या हर एक वैरीक बुडोवंक. आतां तुजे वैरीक जेजू समर्पण कर, जावं तुजे आत्म्याचे वैरी, तुजे कुडीचे वैरी, तुझे लौकिक जिविताचे वैरी, तुका ताळणे हाडचे वैरी, सगळं समर्पण कर. फरोवನ ಸೈನ್ಯ ಓಡಿ ಬಂದು ಮುತ್ತಿಕೊಂಡರು. ಫರೋಹನ ಸೈನ್ಯ ಓಡಿ ಬಂದು ಮುತ್ತಿಕೊಂಡರು, ದಾರಿ ತೋರಲು ಯೇಸು ಇರಲು ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಫರೋಹನ ಸೈನ್ಯ ಓಡಿ ಬಂದು ಮುತ್ತಿಕೊಂಡರು, ದಾರಿ ತೋರಲು ಯೇಸು ಇರಲು ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ನೀ ಹೇಳುವುದನ್ನೇ ಮಾಡುವೆ, ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗದಿ ಮಾತ್ರ ನಡೆಯುವೆ, ನಿನ್ನ ಪಾದವನ್ನೇ ಹಿಡಿಯುವೆ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ಹೇಳುವುದನ್ನೇ ಮಾಡುವೆ, ನಿನ್ನ ಮಾರ್ಗದಿ ಮಾತ್ರ ನಡೆಯುವೆ, ನಿನ್ನ ಪಾದವನ್ನೇ ಹಿಡಿಯುವೆ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 Hallelujah, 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 hallelujah,
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. मगळ भाव आणि बहिणी, पेद्रून ते रती मागण्या करून तो न्हिदलो. मागण्याची सकत जती येनातली ताणे पोत्यान सुरी दवरली. ताणे पोत्यान सुरी दवरली. तो चिंतलो सुरी म्हाका राखता म्हणून. When you do not have power of prayer, you need some other power. When you do not have power of prayer, you rely on some other power. Which is that power? मागण्याची सकत ना मनशाक आमकां मादकाची, माध्यमाची, हनाबाला, धनाबाला सगळे आमकां गरज पडटा. पण मागण्याची सकत म्हजे कडेन आसा. आज सगळे रात तुम्ही स्वामी संगात रावल्यात. म्हजे संगात रावून तुम्ही बळादीक जातल्यात म्हणल्यार जेजू संगात रावल्यात. मागण्याची सकत आल्यात. दुसरी खंयची बॉम्बाची सकत येनाका, तलवारीची सकत येनाका. हालेलुया, हालेलुया. तो चिंतलो म्हाका तलवार राखता म्हणून. तलवार ताका राखोना. जेजूक धरूंक आयल्या. एक आज 100 सैनिका पैकी हे 4-5 जाणां तरी म्हणे ताणें गुमटी कातरी जाले. जावना. फकत ताणें गुलाम असो कान कापलो. When you do not have power of prayer, you can't do anything. Just you can chop a ear of a slave. That's all. तेन्ना आज तुम्ही मागण्याच्या सक्तीन बळवून जाल्यात. मागण्याची सकत नसल्यार म्हज्या भावान आनी भयणीनो आमी चिंताव, आमी दैत्यवन जाता म्हणून. मागण्याची सकत म्हटल्यार आमच्या कुडीची शक्ती बळवून जातात. पेद्रूक येवंक सुरू जालें आनी जेजूच्या वैरी सांगात ताणें हात मिलायलो. जेजूच्या वैरीनी केल्ल्या उज्या मुखार बसलो आनी 3 पोटी म्हणालो, तो कोण म्हूण हांव नेनांत म्हणून. When you do not have power of prayer, देखून तुंस पुरो, म्हाका तुंस पुरो. तुंस म्हजो गोवडी बरो, पोस करताय तूं दिवन सोरो. हें गीत आमी म्हणया. जेजू तूं म्हाका पुरो. आज सगळे रात हांव तुजे संगात रावला. हे दीस उजवाडटना हांव तुका घेवन म्हज्या कामाक येतलो, म्हज्या वावराक वेतलो, म्हज्या घरा वेतलो. जंय हांवें समस्या फेस केल्यात थंय वेतलो. जंय हांव चलवलां थंयच फाटीं येतलो. तुंच पुरो म्हाका, तुंच पुरो. तुंच म्हजो गोवडी बरो. म्हाका तुंच पुरो. तुंच म्हजो गोवडी बरो. तुंस पुरो म्हाका तुंस पुरो. तुंस म्हजो गोवडी बरो. पोस करताय तूं दिवन सोरो. दुस्मनान तांकन पारो. पोस करताय तूं दिवन सोरो. दुस्मना तांकन पारो. तुंच पुरो सोम्या, तुंच पुरो. तुंच म्हजो गोवडी बरो. तुंस पुरो सोम्या, तुंस पुरो. तुंस म्हजो गोवडी बरो. म्हज्या जेजू, तुजी सकत म्हाका जाय. तुजी जन्माय म्हाका जाय. तुजी भलायकी म्हाका जाय. तुमचा धार म्हाका, तुमचा धार. तुमचरगार पावोवचें दार. तुंचा दार म्हाका, तुंचा दार. तुंचगार पावोवचें दार. वाट चुकलेल्यांक तुम फुडार.
की मनशांक माफुदा वाटुकलेल्यातून स्फुडार बाकी मनशांक माफुदार तूं सदार सोम्या तूं सदार तूं सर्गार पावोचें दार तुम सदार सौम्या तुम सदार तुम सरगार पावोंचे दार सोम्या आमी खंय मोसो तुजे लागीं आसा जिविताची उतरां तूं जिवांत उठयलें म्हणून न्ही तुवें 5,000 लोकांक जेवण दिलें म्हणून न्ही तुवें देंवचार दवडायलोय म्हणून न्ही तुजे लागीं जिविताची उतरां आसा देखून हांव तुजे कडेन रावता सोम्या म्हणालो पेद्रू तुंच पावो म्हाका तुंच पावो तुंच म्हजे वाटेक दिवो तुस पावो म्हाका तुस पावो तुस म्हजे वाटेक दिवो जीव दिलोय धांवडावन काडो भरवशाचें कीन फांको जीव दिलोय धांवडावन काडो परवशाचे केन फांको तुंच पावो सोम्या तुंच पावो तुंच म्हजे वाटेक दिवो तुस पावो सौम्या तुस पावो तुस म्हजे वाटेक दिवो तुम सदार सोम्या तुम सदार तुम सरगार पावोचें दार तुम सदार सौम्या तुम सदार तुम सरगार पावोंचे दार हालेलुया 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 सकारामेंतांच्या जेजूक मुखार हात अशें विस्तान धरा हांगा द्वितीय नियमांत बेसांवां आसात एक बेसांव सांगतना ती बेसांवां घेवन तुमी येतात तुमी आमेन म्हणूंक आसा आशिर्वादी जातलो तूं घरांत आशिर्वादी जातलो तूं गांवांत आमेन आशिर्वादी जातलें तुजें कुडीचें फळ तुज्या शेतांतलें पीक तुज्या गोरवा वस्त्राचीं वस्त्रां तुज्या हिंडाची बकऱ्या पिलां आमेन आमेन आशिर्वादी जातलें तुजें दालें तुजें पीठ मळपाचें आयदन आमेन आमेन आशिर्वादी तूं भितर सरतना आशिर्वादी तूं भायर सरतना आमेन आमेन तुजे विरुद्ध उठलेल्या तुज्या दुस्मनांक सर्वेस्पर सोलवयतलो आनी तांकां तुजे आधीन करतलो एक वाटेन तुजे विरोध आयिल्ले ते 7 वाटांनी तुजे मुखले पळण धांवतले आमेन आमेन तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हातीन घेतलेल्या सर कामांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालतलो आमेन आमेन सर्वेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत तो तुजेर आशिर्वाद घालतलो आमेन आमेन सर्वेस्पर तुज्या देवान शपथ घेवन तुज्या पुर्वजांक बसयल्या त्या देशांत तुज्या भुरग्या बाळांची आनी तुज्या गोरवां वस्त्रांची संख्या आनी तुज्या भुंयचें पीक भरपूर वाडयतलें आमेन आमेन सर्वेस्पर भरपूर दिरव्यांनी भरलेले आपले आकाशाचें घर उक्तें करतलो आनी तुजे भुंयक फावो त्या वेळार पावस दितलो आनी तुवें हातीन घेतल्या सर्व कामांचेर आपलो आशिर्वाद घालतलो आमेन आमेन जायत्या जाणांक तूं रीण दितलोय पूण तूं कोणाय कडचें रीण घेवचो नाय आमेन आमेन सर्वेस्पर तुका मस्तक करतलो न्हय शिमटी तूं सदांच वयर सोडतलोय आनी केदींच सकला देवचो नाय आमेन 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 हालेलुया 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 दयकन बसा म्हज्या भावान आनी भयणीनो 2 घंटे सोम्य सांगाता करशिले आनी आमकां ब्रदरांनी आनी ब्रदर विलियमान आमकां कुमक केली कंथारा गांवक आनी तुमी सगळीं न्हिदन आसतना जेवण आसतना भक्तीन ह्या 2 घंट्यान भाग घेतलो एक थाळयो पेट्या देवाक जावं वर्गा हालेलुया हालेलुया आनी मुखलें मागणें ब्रदर्स सोलोवन व्हरतात ह्या मागण्यांत आमी भाग घेवया आनी सगळो दीस आज हांगा मागणें आसा देव आमकां आशिर्वादांनी भरों
मोगाळ भाव बहिणीनो, या सकाळींच्या घडये आम्ही तुझे मुखार आसा. या सकाळींच्या घडये तुझी स्तुती करूंक आमी हांगा आजार आसा. तुका अर्सूंक, तुका गितां गावंक, तुजें नांव वाखाणूंक आमी हांगा आजार आसा. तर मोगाचे न्हू, ताची स्तुती करया, ताचें नांव वाखाणया, ताका वगळाप दिवया. सौम्य वगोड आमचे वोट आनी आमी तुझे नाव वखणतल्या. सर्वांनी उबे रावचे. जर आज तसो ताळो तुम्ही आयकतात तर तुमची काळजां धरून करिनाकात. येया सोरेस्पराक उल्हासून गावया, आमच्या तरणाच्या कडपा वाखणया. स्तुतिगीतां सवेत ताचे समोर येवया, गितां गायली ताका वाखणुया. जर आस्ताचे ताळो तुम्ही आयकशात तर तुमची काळजां धरून करिनाका. कित्याक सर्वस्पर उरतो देव, सगळ्या देवापरांत समर्थराय, ताच्या हातांत सात पृथ्वी सोगुणायो. पर्वताचे शिखर ताचे, दर्यो ताचो कित्याक ताच्या हातांनी अडकलेली सुकी भूंय ताची. जर आज ताचो ताळो तुम्ही आयकशात तर तुमची काळजां धरून करिनाकात. ये आमकां सोडुया, आमकां रचलेल्या सर्वेस्परांक दिंबी मारुया. कित्याक तो आमचो देव, आमी ताच्या सर्वाची परसा, ताच्या हातांत चलिल्ल्यो शिंयो. जर आज ताचो ताळो तुम्ही आयकशात तर तुमचे काळजां धरून करिनाकात. आज तुम्ही ताचो ताळो आयकशात जाल्यार मेहरबानदाराच्या मास्यान तुम्ही केल्ले तशे तुमचे काळजां धरून करिनाकात. थंय तुमच्या पुर्वजांनी म्हजी कृत्यां देखली, तरी तांणी म्हजी परीक्षा केली, म्हजी तपासणी केली. जर आज ताचो ताळो तुम्ही आयकशात तर तुमची काळजां धरून करिनाकात. 40 वर्सां हे परदेसो कंटाळो आयलो आनी हांवें म्हणलें चंचल काळजाची परजा ही, म्हजो वाटो तांकां कळना. म्हजे वैश्याच्या देशांत शिक्षण. जर आज ताचो ताळो तुम्ही आयकशात जाल्यार तर तुमची काळजां धरून करिनाका. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र जशी आदी तशी सदा आनी सदा सर्वदा आमेन. जर आज ताचो ताळो तुम्ही आयकशात तर तुमची काळजां धरून करिनाका.
ससना ससना महिमा तुका ससना ससना आराधन तुका जेसू ख्रिस्ता आराधन तुका जेसू ख्रिस्ता महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना आराधन तुका पवित्रज्ञा आराधन तुका पवित्रज्ञा महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना आराधन तुका पवित्रज्ञा आराधन तुका पवित्रज्ञा महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना सर्गींच्या मोगाळ बापा सगळ्या सृष्टीच्या रचणारा तुका आमी आराधन करता तुझी स्तुती आमी वाखाणता आणि तुका आमी महिमा दिता कितलो व्हरतो बाप तू आमचो आणि सगळ्या सृष्टीचो ह्या भोव सकाळी तुझ्या पांयासरशी आमी आयल्या तुझी स्तुती करूं आणि तुझे नाव वाखाणू मोगळा बापा आमकां तुजी मोगाची भुरगीं कर तुझ्या उतरा प्रमाणे चलोवंक तुका साक्ष जावंक आमकां फावो कर आराधन तुका देवा बापा म्हणटाना आमच्या देवाक आमी मोगान संतोषान ताची स्तुती करया व्हडल्या थाळ्यान ताचे नाव गावया आराधन तुका देवा बापा आराधन तुका देवा बापा महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना जेजू क्रिस्ता आमच्या सोडूनदारा तुका आमी अर्घां दिता तुजी महिमा तुका आमी महिमा दिता आणि तुझे नाव आमी गाता कितलो अपूर्वयसो मोग तो तुजो कुर्सारूम कळोवन आमचे पासो तू प्राण दिवचो रगत तुवें वरयले आणि ते मार तुवें केले आणि आमच्या पातकांतले तुवें सोडयले देखून आमी तुका अर्घां दिता आमी ही अर्घां कितली दिल्यार ती उणींच कित्याक
तितलो महान मोग तुजो सगळ्या मनशा कुळाक समजूंक ना तसलो. आराधन तुका जेजू क्रिस्ता, आराधन तुका जेजू क्रिस्ता, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. हे पवित्र आत्म्या, सताच्या आत्म्या, तुका आमी अर्गां दिता, तुजी स्तुती तुका आमी स्तुती गाता. पवित्र कर आम्हा सर्वांक, भरतून आमकां तुज्या सक्तेन, तुज्या वाटांनी आनी मेठांनी चलोवंक आमी आशेता. तुजी भोव गरज आसा, तुजी भोव गरज आसा आमच्या जिवितांत. हे पवित्र आत्म्या, ये देवून ये आनी आमकां पवित्र कर. आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पवित्र आत्म्या, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. आराधन तुका त्रिएक देवा, आराधन तुका त्रिएक देवा, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. मंगळभाऊ आता थोडो वेळ बसून देवान केल्ल्या सर उपकारा खातीर ताका आमी अर्गां दिवया, ताची स्तुती करया, ताचें नांव आमी वखाणया.
म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव विस्तारून सोम्याक हांवें सोदलो. कीर्तन 77. एक व्यक्ती आपल्या कष्टाच्या दिसांनी संपूर्ण काळोखांत आसतना निराशेन भरलेल्या वेळार देव आपणा तावन पयस आसा म्हणली दुबावाची लारां मोतींत मारतना देवाची विशिश्ट कृत्य आपल्या जिवितांत उगडासाक हाडता आसतना देवाची कुमकेसो हाताचो प्रभाव नियाळतना निराशी जाल्ल्या आत्म्याक परतून बरोसो उपजायता. तर आतां हे कीर्तन आमी म्हणटा आसतना आमी देवाच्या भरोश्यान ताच्या सक्तीन भरचे खातीर करपा मागया. देवाक हांव उलो मारतां, हांव देवाक उलो मारता आनी तो म्हाका आयकता आनी तो म्हाका आयकता. म्हज्या आकांताच्या दिसा सोम्याक हांव सोदता. रातच्या वेळार विशय पेजता. म्हजे हात उबारून रावता. म्हजो आत्मो बुजवून इन्कार करता. देवाचो उगडास करता आनी नेसूस करता. नियाळ करता आनी म्हजो आत्मो विडता. म्हजे दोळे लागून म्हाका दिनाय. हांव इतलो विरार जाला की उलोवंक म्हज्यान जायना. आदल्या दिसाचो नियाळ करता, पुर्वेच्या दिसाचो उगडास करता. रातच्या वेळार काळजांत आठयता, म्हजो आत्मो विसारता. सुमी सदांकाळ आपसो त्याग करतलो गाय. तो आमकां केदींचो दया दाखोवचो ना गाय. ताचो विश्वासी मोग परतून नर्तर जायत. ताचे उतर संपल गाय. देव दया करून विसरता गाय. रागांत ताणें आपली काकूळ बंद केली गाय. हांवें म्हणलें परमोन्नत देवाचो उजो हात आतां आदले परी ना ही समुची कचित. सरस्पराच्या कृत्यांचो हांव उगडास करता. पुर्विल्ल्या काळजांत तुवें केल्या अजापांचो उगडास करता. तुज्या कार्यांचो नियाळ करता. तुजी वर्ती कृत्यां मनांत आठयता. देवा तुज्या वाट पवित्र आमच्या देवा इतलो व्हरतो देव कोण आसा. अजाप करतलो देव तूं. राष्ट्रांत तुजी पृथ्वी तुवें दाखयली. तुज्या बळिश्ट हातान तुजे परचेक सोडयली. जाकोबाच्या आनी जुदाच्या भुरग्यांक सुटका दिली. उदकान तुका देखलो देव. उदकान तुका देखलो आनी ते आकांतले. गुंडाळी लेगून तरतल्यो कुपांनी वतलो पावस. मळब गरजेले एवशी तेवशी भले उबले. तुजो गडगडो गडलो. तुज्या भंय कांपली आनी तरतरली. दर्यांतल्यान नासलो तुजो मार्ग. उदकाच्या आशिंतल्यान आसली तुजी वाट. तरी तुजी पावलां नासली नात. मोइजेच्या आनी आरोनाच्या हातान शिल्यांच्या हिंडावरी तुवें तुजे परचेक वाट दाखयली. तुवें तुजे परचेक वाट दाखयली. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशें आदी तशेंच जाता आनी सदां सर्वदा आमीन. म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव विस्तारून सोम्याक हांवें सोदलो. जर आमी
क्रिस्त ते मेल्या तर ताचे संगे आमी जिवां जातल्या म्हूण आमी पातयेता. म्हजे कडले सर्वेस बरा देव सारता. Muझे सतत मुझ्या देवाते सुबार्या मुझ्या दुस्मनाविरोध मुझे तो घडलेले आसा कित्याक तुझ्या कारणांतय हांव संतोषता. सर्वेस्परा सर्व पवित्र कोण आसा तुझे भायर सदैव आमच्या देवासारखे घडाव दुसरे या फुडे पडायवलय नाका गर्वाचे उतर तुमच्या तोंडातले भायर सरनाच कित्याक सरस्पो सांगवाये सोदे मनशाच्यो कन्यो सुकून पळेतो लोथे. म्हणून फुडल्यांतून आसक्ती वयताची पूर्ण कर्मशक्तीच्या बांधलाक कमराकाटो सकते सो जे गांवगा दोशी आसले ग्रासा खातीर मुजरेची काम करता दुखून आसले जीव गांवगा दोशी जाता. वासी सावकाश पिता साहित्य वर्गाची आवय वाढवता. सर्वस्पर मरून धरतानी जिवी दिता तो पाताळाक शेवटिता तो परतून वयर काढता. सर्वस्पर दुबळो आनी ग्रेस करता तो सकला घालता आनी उंच उबारता. तो गरिबांक बुडीतले वयर काढता आनी दुबळ्यांक उबरार आशिल्ले उबारता. तो ताका फुडार सोय बसयता आनी महिमेची आसंताची दायज करता. कित्याक पृथ्वीचे गांभे सर्वेस्पराचे आनी ताचे दवरल्या तांडे भुमी मंडळ. तो आपल्या भक्तांची पावलां सांबाळता पूण दुश्टणांक पळय जाता. कित्याक मनीस आपले सत्ते जैत वरिना सर्वेस्पराच्या विरोधाची फळ जातली. आकाशार मौनक गरजता सर्वेस्पर पृथ्वीच्या शिमांचो न्याय करता. तो आपल्या रायांक बळ आनी आपल्या विश्वाची पगडी उंच महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जशें आनी तशें जाता आनी सदांच सर्वदा आमेन. जर आमी विस्तारते मेल्या तर ताचे संगे आमी जिवन जगल्या म्हूण आमी पातयेता. देवान जेजू क्रिस्ताक आमची जन्वाय आनी आमचो शेगून आमचे पवित्रपण आनी आमचे स्वातंत्र्य केला.
पृथ्वी संतोषू जायत्या द्वीपांगांत जाऊ ताचे भोवते आसात कुपांनी काळो प्रामाणिकपण आनी नीत ताच्या सिंहासनाची बऱ्या जर तो स्वताचे मुखार चलता सभोवती ताच्या दुस्मनांक राशिता ताची सगळवणी संसाराचेर उजवाड घालता पृथ्वी हेलेता आनी कांपता सगळे पृथ्वीच्या दर्या मुखार पर्वत मेळा बरी करतात आकाश ताचे नितीवंतपण परगडता सगळी राष्ट्रां ताची महिमा देता मूर्ती पूजा करता ती सगळी मूर्तीची बडाई करता ती सगळी लजेक सांपडटली ताचे मुखार सर पडटले ताचे मुखार सर पडटले सियोने ऐकता आनी संतोषता तुझ्या न्याय निर्णयाक लागून सर्वेस्पर जुदाच्यो दुवो लायता जुदाच्यो दुवो उल्हासता कित्याक तूं सर्वेस्परा सगळ्या संवसारार भोंवतो सगळ्या देवाक प्रास्वेस सगळ्या देवाक प्रास्वेस नितीवन मनशाक उदेता एक उस्वार आनी प्रामाणीक काळजाच्या मनशाक संतोष नितीवन मनशानो सर्वेस्पर थंय संतोष भोगता ताच्या पवित्र नांवाची स्तुती करा महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्या जशे आदी तशे जाता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवान जेजू क्रिस्ता आमचे जगण्यान सुशिकून आमचे पवित्र मन आनी आमचे स्वातंत्र्य गेला. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. उपरांत बारांतो एकलो जुदास इस्करियोत नांवाचो प्रधान याजक सरशीं गेलो आनी म्हणालो हांव ताका तुमच्या अधीन करीत जाल्यार तुमी म्हाका कितें दिशात. ताणीं ताका रुपयाची 30 नाणी मेजली आनी त्या दिसांत हांव न्हू ताका दंड दिवंक तो एक संद्राप सोदतालो. मोगाच्या भाव भयणीनो, जुदास इस्करियोताची काणी आम्हा सर्वां मुखार एक आरसो कशें प्रकट जाता. एका कुशीन जेजूचो अपरिमीत मोग आनी एका कुशीन गतान परतीन करचो जुदास. जुदास 30 नाण्यांक आपल्या मोगाळ गुरूक विक्रीत केल्ल्या परी आमची जिणी कामां कर्तव्यां थोडे फावटी आमच्या ह्या सोम्याक विक्रीत करतात. हेरांत हांव आमी गताक वळख जाताना कशें दूख भोगता आमचे पासून जीव दिल्ल्या जेजूक कितलें दूख
निराशा जायनाका. जुदास जेजूक विकृत करता आसतना ताचे थंय आसलेल्या थोड्या अनुभवाचो आमी उल्लेख करया. पयलें खापाटेपण. आमच्या कर्णांनी आनी उतरांनी कसलेंच खापाटेपण आसा म्हजो. एका कारणान जर आमचो उद्देश हेरांक नासाक व्हरता तर ते आमचे सुम्याच्या दुखीक कारण जाता. जे कितें म्हज्या ल्हाना भावा भयणीक तुमी केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. दुसरें स्वार्थ वा आपलेसपण. आमच्या संबंधांनी पातळणी कितले मोलादीक म्हणलें समजूंक जाय. स्वार्थाक लागून मनीस आनीकल्याचो फायदो जोडच्यांत फाटीं सरना. आमच्या बोवारी हाचे दखले जायते आसात. जेजू परत म्हणटा, जे कितें म्हज्या ल्हाना भाव भयणीक तुमी केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. तुमच्या मदलो एकलो म्हाका पारदीन करतलो. जेजून शिसांक चांगल्या वेळार शिसांचे सवाल, हांव तो सोम्या. ते एकामेकाक बोट दाखयनात, ते आपापली तपासणी करतात. आपले अंतस्करण जेजू मुखार दवरतात. जुदासाक येदोळ जेजूची खरी वळख धरूंक जावना. आपल्या दोळ्या मुखार कितलेशे आसर्या बरेपण देखलो जुदास जेजूक सोम्या न्ही बगार, हांव तो रब्बी म्हूण विचारता. आपले कापाटीपण स्वार्थ ताच्या दोळ्यांचेर दांपण घालता. आज आमी रयतन उगडास काडटा आसतना तांचे पासून प्रत्येक रितीन मागया. जायत्या परिश्रम करून दीस रात म्हणले बरी आपलो वावंट करतात. कितले बरें बी ओंपल्या रे, उदक गेल्या रे, जायते पटी आपल्या त्रासाक सरी जाल्लो फळ मेळना जाता. गाद्या मेरेर जुळकट झाडां वाडल्या बरी आमच्या काळजांनी पवित्र जिणेक अडखळ हाडचे तसले जायते आसात. ह्यो सर सक्रामंतांत हजर आसल्या जेजू समोर दवरया. सर्वेळी हांव सोम्या कळसितलो. सर्वेळी हांव सोम्या कळसितलो. ताची स्तुती सदां म्हज्या वंटाचेर केळटाली. सर्वेळी हांव सोम्या कळसितलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. सर्वेळी हांव सोम्या कळसितलो. सर्वांनी उबें रावचें. सगळी आमची जिणी सरास पवित्रपण परस्पराची सेवा करूया.
Deus ao servispor इस्रायल असू दे ताणे आपले प्रजेची भेट केली आणि तेका सुटका दिली ताणे आपल्या सगळ्या दाविदाच्या घराण्या ईशान्य सर्वंडाराचे गाथेर उठयला जशे काळा उपरांत काळानी आपल्या भगेवन प्रवादा मुखार ताणे बसयले सैतान आमकां दुस्मानाच्या हातांतली आनी आमकां वेशितल्या सत्यांतली आदार घेवन वरदान दयेन आमच्या परवसार उगडास्तो सदा आमी केल्ल्या पवित्र सोल्यासो तेंचे परवड तुमकां सपुतार आमच्या पाप्रामाला केले सोडिलो म्हणून आमच्या दुस्वागाता आणि फावो करतलो नाका या वेळी ताची सेवा करू पवित्रपणाने नितीन ताचे मुखार सोलो सगळी आमची जिणी सरास आणि तुका बळा बरा म्हणत सो प्रवादी म्हणतले सुम्या मुख्यांत तशी वार्ता करून तूं वेतलो आणि तुका बळा बरा म्हणत सो प्रवादी म्हणतले सुम्या मुख्यांत तशी वार्ता करून तूं वेतलो बसण्यापूर्वी नामची सोडवण ताचे पचे तो कळे करतलो अधिक मोवाळ काकून आमच्या देवाची उन्नती तां सूर्य आमचे वैन्या सगळ्याची अंतकारांत आनी मरण सावळीची दर्यांक सुवार दिवच्या पावलां आमची समाधानाचे वाटे सोलोवन वच्या अंकारांत आनी मरण सावळीची दर्यांक सुवार दिवच्या पावलां आमची समाधानाचे वाटे सोलोवन वच्या महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र जशे आदी तशें जाता आनी सदा सर्वदा आमेन. सगळी आमची जिणी सरास पवित्र कोणान सर्वस्पराची सेवा करूया. सगळं आमी बसूया. जे धरणींतलो आदांक रसल्लो तिस धर्ण वाचोवंक ताका धाडलो. उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 3 वळ 23. ताणें वाव करूंक देवान म्हणलें, सगळ्या तुज्या जिवितान कश्टां वावरान भुंय वाचून तुजें पोट तो भरतलोय. उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 3 वाक्य 17. मोगाचनो वावर कित्याक तो कसो करीचे. मनशान वावर करीचे, आपले काम करून प्रकृतीक सोबाय हाडीचे म्हूण देवाची योजन वावर केल्ले वरवीं
देवाची रचनाची वावरांत आमी वांटेली जाता. वावर केल्यार आमच्या कुटुंबाची संतोषान प्रकृती सवे देवाक अर्गां दिवन जिवंक आनी सर्वतोमुख अभिवृद्धी आमचे भोवती देखूंक साध्य जाता. आनी हे वावर बऱ्या रितीन करता रयत. आनी आज आमी प्रत्येक रितीनी रयतां पासून मागया. रयत वर्साच्या 12 म्हयने वतांत सावळ्यांत आनी पावसांत वावुरता. ताणें वावर केल्ले वरवीं आमकां काणा वरवीं तयार जाता. मोगाळा जेजू प्रकृतींत दीस आनी रात वावर करतेल्या रयतांक ती अभिवृद्धी करूंक घटाय आनी बळ दी म्हूण मागता. आमची जबाब जेजू आमी तुका भेटयता. जेजू आमी तुका भेटयता. नैसर्गिक अवघडा वरवीं निराश्रीत जाल्ल्या रयतांक जेजू आमी तुका भेटयता. विविध पिढी शिडेनी कश्टातल्या रयतांक आनी तांच्या कुटुंबादारांक जेजू आमी तुका भेटयता. जिणेच्या वाऱ्या वादळांत समटलेल्यांक जेजू आमी तुका भेटयता. रीण फारीक जायनाशें कंती बेजारेन दीस सरतल्यांक जेजू आमी तुका भेटयता. काम नासता बेकार जाल्ल्यांक जेजू आमी तुका भेटयता. निराशेत भरलेल्यांक जेजू आमी तुका भेटयता. येसुम्या जेजू क्रिस्ता, ह्या विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां जोड दिलाय. तुजे सोडवणेचो सदांच आमचे थंय आमी बोगी सरको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. रयतांच्या कंती दुखींत पिडे शिडेंत वाऱ्या वादळा मदीं तांकां तुजो सांगात दी. तांकां गूण कर, तांचे कश्ट हळ कर, तांकां समाधान दी, शांती दी, तांचो आसरो जा. मोगाच्यानो जेजू जावन आसा आमचें सर्वस्व. तो जावन आसा वाट आनी जिवीत. मोगाच्यानो तोच जावन आसा एक विशेष सकत आनी ताचे तान वळटा तें जिवे उदक. आनी जो मनीस हें उदक पियेता ताका थाण लागची ना. वय मोगाच्यानो ह्या घडये जीव दिवच्या उदकाक आमी लालवया, आशेवया. तो एकलोच मात्र देव, ताचे तावन मात्र खरी सुडका सोडवण. वय मोगाच्यानो जायते कश्ट, नश्ट, बेजाराय, दूख आमच्या जिवितांत आसूंक पुरो, पूण जेजू आसतना कसलीच भिरांत ना. कित्याक तो जावन आसा खरी वाट, जिवीत. मोगळ भाव भयणीनो, ह्या घडये आमी संपूर्ण सुमेच्या उतराक लालवया. तो आमच्या जिवितांत केदळ येता, सगळें बदलता. सामार्याची स्त्री ताचे सरशी आयली आनी तिची जिवीत पयल्यांचेर बरी नातले जावन आसा.
ती ಸ್ವಂತಸಾನ್ ಉಡಿಯೋ ಮಾರ್ನ ಪಟ್ಟಿ ಗರಗೆಲಿ ओय मगाच्यानो तुंस पुरो म्हाका जेजू तू एकलोच मात्र पुरो म्हाका जेजू सांगाता म्हणजे ನನ್ನ ಮಾರ್ಗವು ನೀನೆ ನನ್ನ ಸತ್ಯವೂ ನೀನೆ ನನ್ನ ಜೀವವು ನೀನೆ ಯೇಸುವೇ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗವು ನೀನೆ ನನ್ನ ಸತ್ಯವೂ ನೀನೆ ನನ್ನ ಜೀವವು ನೀನೆ ಯೇಸುವೇ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನು ಏನು ಅಲ್ಲ ನಿನ್ನಲ್ಲಿಯೇ ನನಗೆ ಸರ್ವವಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನು ಏನು ಅಲ್ಲ ನಿನ್ನಲ್ಲಿಯೇ ನನಗೆ ಸರ್ವವಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನು ಏನು ಅಲ್ಲ ನಿನ್ನಲ್ಲಿಯೇ ನನಗೆ ಸರ್ವವಯ್ಯ ನೀನೇ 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 ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ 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 ಯೇಸುವೇ ನನ್ನ ಬಲವು ನೀನೇ ನನ್ನ ಒಲವು ನೀನೇ ನನ್ನ ಗೆಲುವು ನೀನೇ ಯೇಸುವೇ ನನ್ನ ಬಲವು ನೀನೇ ನನ್ನ ಒಲವು ನೀನೇ ನನ್ನ ಗೆಲುವು ನೀನೇ ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ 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 ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ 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 ಯೇಸುವೇ ನೀ ಸರ್ವಶಕ್ತನು ನೀ ಆತ್ಮನು ನಿನಗೆ ಯಾರು ಇಲ್ಲ ನೀ ಪರಿಶುದ್ಧನು ನೀ ಅತಿ ಸುಂದರನು ನಿನಗೆ ಯಾರು ಇಲ್ಲ ನೀ ಸರ್ವಶಕ್ತನು ನೀ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮನು ನಿನಗೆ ಯಾರು ಇಲ್ಲ ನೀ ಪರಿಶುದ್ಧನು ನೀ ಅತಿ ಸುಂದರನು ನಿನಗೆ ಯಾರು ಇಲ್ಲ ನೀನೇ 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 ನೀನೇ
मोगाळ भाव भयणीनो, जेजून आमच्या जिवितांत जायतली बरी कामां केल्यान म्हाका बोल भलायकी, मोतीक समाधान, संतोष, बरें कुटुंब, बरें भुरगीं बाळां अशें फावो केलां. त्या देखून ताका आमी अर्गां दिवया. व्हडल्या ताळयान ताका आमी अर्गां दिवया. अर्गां दिता तुका सोमिया, सगळ्या म्हज्या काळजां. दिन मातशी मोग म्हजें म्हाका तुजो पावलो, बला व्हडा आनंदां. अर्गां दिता तुका सोमिया, सगळ्या म्हज्या काळजां. दिन मातशी मोग म्हजें म्हाका तुजो पावलो, बला व्हडा आनंदां. अर्गां दिता तुका सोमिया, सगळ्या म्हज्या काळजां. Sogam sosra kailo, dekun अर्गां तुका सोमिया. कुर्सार मोरो आमची सोडून गेली, देखून अर्गां तुका सोमिया. अर्गां दिता तुका सोमिया, सगळ्या म्हज्या काळजां. दिन मातशी मोग म्हजें म्हाका तुजो पावलो, बला व्हडा आनंदां. अर्गां दिता तुका सोमिया, सगळ्या म्हज्या काळजां.
बहुपवी सक्रामेंतान खरंच हजर आसच्या आमच्या स्वादीक जेजू, ह्या पवित्र उन्यान तुझे हजरपण आमी बावरतान पतयेता आणि ह्या तुझ्या मोलादीक देण्या पासर तुका दिनवासता. आमकां जिवान भरूंक आणि आमचो आत्मो भलायकेवन आसूंक तुजेंच मांस आनी रगत तुवें आमचे आत्मीक काणजावन दिलाय. ह्या मोगाक आनी सक्रिपिसा पासत तुका आमी दिनवासता आनी वंदिता. पिडेस्तांचो विशेष मोग आनी दया आसलेल्या तुवें तुज्या 3 वर्सांच्या परगट जिणेन भावार्थान तुजे लागीं आयलेल्या हरेकल्याक तांच्या पिडेंतले तुवें खून केले. अजून पिडा आनी कश्टा वेळी भावार्थान तुका उलो मारतेल्या हरेकल्याक तूं पावताय. असर्या करून कोणीय गूण करूंक जायना तसली पिडा तूं गूण करताय. तुजे दैवीक सक्तीन गूण जायना तसली पिडा ह्या संवसारांतली ना तरी आमचे ते अस्कत भावार्थ आणि मनशा सैम
तुवें दिवचे मोलादीक देणे घेवंक सकना. कुडी आत्म्याची पिडा गुण करच्या दैवीक वैजा तुजे लागीं येवंक आमी सलवल्या तरी आमकां तुवें जायते मारेकार पिडेंतली राखलाय आनी बऱ्या भलायकेन सांबाळलाय. देखून तुवें तुका काळजांतान उपकार बावडोवंक आनी पिडेक लागून कश्टांच्या जायत्या भावां भयणी पासत मागूंक आमी तुज्या पांया समोर आसा. एवकरिस्तान तुवें आमकां दिवच्या तुज्या मोलादीक सांगतपणाक आनी बरवशा पासत तुका जावं अर्गां होगडाप मान महिमा आतां आनी सदांकाल. आमेन. एक घडी बोर आमी मौन रावया. सदांच आमचो मोग करचो जेजू आमचे मुखार आसा. आमच्या सांगाता तो रावोंक आशेता. आमच्यो सर गरजो तो सुदारसिता. आमी ताचे तावन पयस गेल्यार ताका दुखयल्यार तो कितेंच मतीन दवरिना. आमकां तो सोडणो घालिना. असल्या आमच्या सोम्याक आमी अर्गां आनी होगलाप दिवंक फावो. ताच्या सर्व उपकाराक आमी ऋणी जावंक फावो. देखून ताणें केल्ल्या सर्व उपकाराक उपकार उडास काडून ताका अर्गां दिवया. आमची जबाब अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. उंड्या रुपाकाल या पवित्र साक्रामेंतांत आजार आसाय देखून अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. तुजे मांस आनी रगत आमच्या आत्मीक पोशण जावन दिल्ल्याक अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. नीज देव नीज मनीस जावन आमचे मदें आयल्याक अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आमकां पातकांतले सोडून नवी रचना केल्ल्याक अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. बापाचो मोग आमकां कळीत केल्ल्याक अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आमचे खातीर कुर्साचे कश्टांचे मरण सोंसुल्ल्याक अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. या पवित्र साक्रामेंता मुखांत आमचे मदें सदांच आसाय म्हणून बसयल्याक अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. हो वेळ तुका आराधन करूंक फावो केल्ल्याक अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. बरी आवय बापय भावा भयणी दिल्ल्याक अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आमच्या कुटुंबाचेर वतुल्ल्या सर बेसावाक अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आमकां सबार देण्यांनी बरयल्याक अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आमच्या हर एका कामांत तुजो आदार दिल्ल्याक अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. सर पिडेशिडेंतले विघ्नां आनवारांतले आमकां राखल्याक अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आमकां शांती समाधान फावो केल्ल्याक अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आमकां बरी कुटाम फावो केल्ल्याक अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आमकां आत्मीक मार्गदर्शक जावन धर्मीक भाव आनी भयणी फावो केल्ल्याक अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू.
दिसपडते आमची जतन घेतल्या पासत अर्गाने होगळप तुका सुम्या जेजू पयना वेळार तू आमचो सांगाती जाल्ल्या पासत अर्गाने होगळप तुका सुम्या जेजू तुवें आमकां बरी भलायकी फावो केल्ल्या खातीर अर्गाने होगळप तुका सुम्या जेजू वायटा विघ्नांतली आमकां राखून व्हेल्ल्या खातीर अर्गाने होगळप तुका सुम्या जेजू तुवें आमकां दिल्ल्या दिसपट्ट्याक राजा खातीर अर्गाने होगळप तुका सुम्या जेजू तूं आमची पातकां बक्षिताय देखून अर्गाने होगळप तुका सुम्या जेजू कश्टा वेळार तुवें दिवच्या धैर्यानी बुजवणे पासत अर्गाने होगळप तुका सुम्या जेजू बरे याजाक आमकां दिल्ल्या पासत अर्गाने होगळप तुका सुम्या जेजू तुज्या अपरमीत मोगा आनी काकुळती पासत अर्गाने होगळप तुका सुम्या जेजू आतां आमी एक घडी मावून रावून आमकां मेळिल्ल्या उपकारां खातीर वैयक्तीक रितीन अर्गां दिवया. तुझ्या मका पोसलो
सोरेस्पोर तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो माथ्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका इस्मिया सांज जातच जायत्या जेवणसा लागलेल्या जणांक लोकांन ताचे सरसी हाडली आपल्या एका सुत्रान ताणें जेवणसरांक दंडयले आनी पिडेस्तांक सकटांक गौण केली अशें पूर्ण जालें इजाया प्रवाद्यान सांगलें तें आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें वावयली देवाचें उतार हे वखणी तुका क्रिस्ता मोगाचें नांव दुसऱ्या धर्मांत आमी पळयता मनीस देवाक सोदून वेचो आमच्या धर्माचे आमच्या बावार्थ्याचे वर्तें अपुर्बाचें सज जावन आसा देव आमकां सोदून येता आमचो देव आमकां आमच्या कश्टा दुखांत आमकां लागींच आसा आमच्या सांगात तो आसा आमकां तो राखता आनी सांबाळटा हें आमी पळयता पवित्र ग्रंथांत संवसाराच्या सुरवेरच आदान पाता केले आनी देवान मनशाक ताच्या पातकांत रावंक सोडूंक ना बगार बसयलो एका सोडून दराक ताका पातकांतलो सुटोवंक पातकाच्या गुलामांतलो सुटोवंक आनी परतून सर्गींच्या देवा लागीं राजी करूंक तें सगळें पळयता हांव पोरण्या तस्तामेंतान निर्गमन पुस्तकांत इस्रायल परजा पारोराच्या आताकाल कश्ट जाताली हाक बोग मारताली देवान तांची बोग आयकली आनी देवान बिरमोजीन मोयशेक ताणें विसल्यान तांकां परवाच्या गुलामगिरींतलें सोडयचें म्हणून देवान मोयशेक मिसावन दिलें आनी मोयशे परवा वचून ताणें इस्रायल घरांक सुटका दिवचें म्हणून मागलें आनी अशें देवान जायतल्या जापा करून लोकांक इजिप्तकारांच्या गुलामगिरींतलें सोडयलें अशें म्हणटना देव मनशा सांगता आसा ताच्या कश्टा दुखान तो पावता तो आमचे कश्ट दूख तो पळयता आनी प्रत्येक जावन कश्ट जाल्यार सांगता कश्टान जाल्यार तसो मोग भोव ओरचो मोगाच्या भावनेन पवित्र ग्रंथांत निर्गमन पुस्तकांत अध्याय 16 श्लोक 26 ते देव सांगता हांव तो सोडवणदार तुमकां बोरींग करची आय एम द रिडीमर हू हिल्स यू तर मोगाच्या भावनेन जेजू देवान जेजू संवसारी धाडलो आनी जेजू मनशा सांगता जियेलो तांच्या स्थितीगतीन तो जियेलो आनी आयच्या वांजेलान आयकले प्रमाणे सबार जाणांक पिडेस्तांक जेजू चडशें हाडलें जेजून आमी आंजलांक पळयता खाली देवाचे उतर मात प्रगट केल्ले न्हय बगार पिडेस्तांक ताच्या आयिल्ल्या पिडेस्तांक ताणें बरी भलायकी दिली उदाहरणां आमी काण घेया मार्काचो वांजेल अध्याय 2:1-12 श्लोक सर तांतो आमी पळयता एका आर्यच्या पिडेन व्हडल्याक जेजू चडशे हाडटात 4 जाण जेजू ते एका घरा आसलो आनी भितर वचून जागोन तो लोकांची केट आसली आनी त्या तांणी पाकें उक्तें करून त्या आर्यघराच्या पिडेक सकयल देंवयलें आनी जेजून ताका तांचो भावड पळोवन जेजूक अजाप जाल्यार जेजू ह्या आर्यघराच्या पिडेस्तांक म्हणालो पुता तुजी पातकां भोगसली त्या पातकाक आनी पिडेक कितें संबंद जायतलो संबंद आसा पिडेक आनी पातकांक सबार आमची पिडा पातकावरांची पातकां तुटलो संबंद ह्या सुखी ह्या
आमचे तो तांचो सबार आमकां ताचो परिणाम आमचेर वचचो पडटा. सबार आमची पिडा आमच्या पातकावर येता. देखून जेजू सांगता जी पयलें कितें सांगच्या पयलें जेजू सांगता जी पातकां मोगसाली. उपरांत जेजू सांगलो उठ तुजी वस्तू काणगी आनी तूं चल अशें म्हणटना मोगाच्या भावनो जेजू आमी जेजू कडेन देवा कडेन मागता देवा आमकां बरी भलायकी दी. सदांच आमच्या मोतीन आसचें कुळीची पिडा जेज गोंयान दिल्या प्रमाणे ह्या पवित्र पुस्तका प्रमाणे देव आमकां चड रितीनी बरें करूंक मानसीक पिडेंतावन आमकां सुटका दिवंक तशेंच आत्मीक पिडेंतावन सुटका दिवंक आनी काळजाची भलायकी देव आमकां दिवंक दिता अशें म्हणून बायबलांत सगळ्या मनशाची चड तरांनी संपूर्ण तरान ताका भलायकी मेळची ह्या भलायकीचो अर्थ जावन आसा. तर मोगाच्या भावनेन आमी हांगा आयल्या जेजू पवित्र ग्रंथांतल्या जेजू मुखार जेजू सांगता विचारल्या पिडेसाच्या आयल्यांक तुका बरो जावंक मोन आसा गे. तें सवाल आमचेर एकल्या ते जेजू विचारता आनी आमी तितले जाप दिताय वय सायबा वय सायबा आमकां बरें जावंक मोन आसा. आनी तर जेजू आमकां बरें करूंक आशेता मानसीक पिडेतावन तशेंच आत्मीक पिडेतावन तशेंच आत्मीक कुडीच्या भलायक पिडेतावन देव आमकां गूण करूंक आशेता. तर आमकांच आमी आसा तशें जेजूस वसया आनी आमची चड पिडा शिडा आमच्या काळजान जाल्ले गाय आमच्या पातकां जेजूक आमी समर्पण दिया आनी खंडीत त्या भावार्थान आमी जेजूस आमी येता जाल्यार तो आमकां म्हणटलो भियेनाका हांव तुजे सांगता आसा. ही उतरां जेजून आशेंक आमी अत्र घेवया. थोडो वेळ मौन रावून जेजूच्या सांगाताचो अनुभव जोडया. दोळे धांपून जेजू लागीं उलोवंक प्रयत्न करया. आमच्या जिवितांतली गणितां उगडासाक हाडया आनी आमी जेजूचो सांगात मागया. आमची जबाब मुझे सांगता राव जेजू मुझे सांगता राव जेजू म्हज्या जिविताचे हर एक घडये मुझे सांगता राव जेजू म्हज्या कश्टा दुखांत पिडेंत अनवरांत मुझे सांगता राव जेजू हांव जिवितांत निराशी जाताना मुझे सांगता राव जेजू म्हज्या सुखा संतोषांत मुझे सांगता राव जेजू म्हाका पातकाचो ताळण्यो येताना मुझे सांगता राव जेजू म्हज्या कुटुंबाच्या आनी मोगाच्या मनशातावन पयस आसतना मुझे सांगता राव जेजू जिवितांत एकसुरपण भोगतना मुझे सांगता राव जेजू म्हज्या फुडारा खातीर येवजना घालतना मुझे सांगता राव जेजू म्हज्या कामाच्या वेळार मुझे सांगता राव जेजू म्हज्या शिकपाच्या वेळार मुझे सांगता राव जेजू हांव पयण करतना मुझे सांगता राव जेजू हांव मागणें करतना मुझे सांगता राव जेजू देवाची कृपा स्वीकार करूंक कश्ट जाताना मुझे सांगता राव जेजू म्हज्या मरणाचे घडये मुझे सांगता राव जेजू
तुझे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका नाकाय उणें जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय जियेना हांव ताचे विणे जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका नाकाय उणें जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय जियेना हांव ताचे विणे तुजो पुरो सोम्या तुजो पुरो Espero जीव दिलोलो तुजो पुरो भुंयाका सोरो सोम्या भुंयाका सोरो ताजो पेडोनासो ससान पासून मोरो जेजू म्हजो राय आनी तोच म्हजें दाय आनी म्हाका नाकाय उणें जेजू म्हजें खाण आनी तोच म्हजें त्राण जियेना हांव ताचे विणे जेजू म्हजो राय आनी तोच म्हजें दाय आनी म्हाका नाकाय उणें जेजू म्हजें खाण आनी तोच म्हजें त्राण जियेना हांव ताचे विणे तुजो पुरो सोम्या तुजो पुरो Espero जीव दिलोलो तुजो पुरो भुंयाका सोरो सोम्या भुंयाका सोरो ताजो पेडोनासो ससान पासून मोरो तुजो पुरो सोम्या तुजो पुरो Espero जीव दिलोलो तुजो पुरो भुंयाका सोरो सोम्या भुंयाका सोरो ताजो पेडोनासो ससान पासून मोरो मोगळ सोमिया पताक आदारून आमी जायते फावटी सुकोवन पडल्या पथकांत आमी जल्मल्या आनी पथकांत आमी जियेल्या पूण देवा तूं जावन आसाय चोर मोगाळ आनी काकुळदार पथकान नाच जायना ये बगार पथकार रडोवन तुजे सरची फाटी येत जाय म्हूण तूं कुशी व्हरताय आमकां तूं सोदून येताय आनी पथाक रडल्या वेळार आमकां वर्त्या काकुळतीन आनी मोगान बक्षिताय त्याच तुज्या काकुळतीचेर आनी दृढपणी पाती येता आनी आमचे पथकार रडता तुमची जवाब बोगोस म्हाका ये सोमिया बोगस म्हाका ए सोमिया देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगा विरोध केल्ल्या सोर पथकां खातीर
बोगूस म्हाका येसुमिया पवित्र सक्रामेंतांत तुका फावो तो मान दिनातल्या खातीर बोगूस म्हाका येसुमिया कुटुंबांतल्या संजय लागीं आनी सजाऱ्या लागीं रागान रावल्ल्या पासत बोगूस म्हाका येसुमिया तुवें दिल्लो मोलादीक वेळ विबडल्या खातीर बोगूस म्हाका येसुमिया आमी दिल्ल्या वायट देखी खातीर बोगूस म्हाका येसुमिया तुज्या सडावत भुरग्यांनी दाखोवच्या शेळापणा खातीर बोगूस म्हाका येसुमिया तुवें दिल्ल्या देनी गळसिनातल्या खातीर बोगूस म्हाका येसुमिया तुवें दिल्ले प्रकृतीचो नाश केल्ल्या खातीर बोगूस म्हाका येसुमिया हेरां विशीं वायट चिंतल्या खातीर बोगूस म्हाका येसुमिया हेरां विशीं खबरो केल्ल्या खातीर बोगूस म्हाका येसुमिया हेरांच्या बरेपणा विशयांत मुसोर चिंतल्याक बोगूस म्हाका येसुमिया हेरांच्या बऱ्या कामाक आडखळी अडल्ल्याक बोगूस म्हाका येसुमिया कुटुंबाची जबाबदारी फावो त्या रितीन पाळिनातल्या खातीर बोगूस म्हाका येसुमिया हेरांच्या पथकाक कारण जाल्ल्या फसत बोगूस म्हाका येसुमिया कुमसाराच्या सक्रामेंतांतय निर्लक्ष दाखयल्ल्या खातीर बोगूस म्हाका येसुमिया आत्मीक संगतींनी उर्बा दाखयनातल्या खातीर बोगूस म्हाका येसुमिया कश्टांत पिडेंत आशिल्ल्यांक मोगाचो संगात दिनातल्या खातीर बोगूस म्हाका येसुमिया तुज्या मोगाळ आपोवण्याचो बेपारो केल्ल्या खातीर बोगूस म्हाका येसुमिया तुजेर उसारच्या निंदा खातीर बोगूस म्हाका येसुमिया तुज्या पवित्र ताबेरनाकांत तुका सांडून घाल्ल्या खातीर बोगूस म्हाका येसुमिया मनशाच्या विसरपणा आनी अनुपकारा खातीर बोगूस म्हाका येसुमिया आमच्या फाटल्या जिणयेच्या पथका खातीर बोगूस म्हाका येसुमिया तुजे विजेर सलच्या अपमाना आनी अवमोद्या खातीर बोगूस म्हाका येसुमिया आत्मे नाश जाताना तुका भोगुल्ल्या कोडसाने खातीर बोगूस म्हाका येसुमिया ना फावो तरी हो मोगाचो सक्रामेंत चवल्ल्या खातीर बोगूस म्हाका येसुमिया तुका आमी आमच्या काळजाच्या बागला कडेन चड वेळ राखूंक केल्ल्या खातीर बोगूस म्हाका येसुमिया तुजो मोग करूंक आमी करचे गळये खातीर बोगूस म्हाका येसुमिया कश्टाच्या वेळार तुका दुखयल्ल्या पासून बोगूस म्हाका येसुमिया बेल्याच्या वस्तूंची आशा केल्ल्या पासून बोगूस म्हाका येसुमिया वडिलांक आमी मान दिनातल्या पासून बोगूस म्हाका येसुमिया असमाधानाक आनी कारण जाल्ल्या खातीर बोगूस म्हाका येसुमिया आमच्या गर्व आनी अहंकारा पासून बोगूस म्हाका येसुमिया आमचे चुकलेल्यांक आमी बक्षिनातल्या पासून बोगूस म्हाका येसुमिया घरांतय आमी दाखयल्ल्या निश्चये पासून बोगूस म्हाका येसुमिया Zaukała się
रस्तावन ही जिणी बदलून बापा हांव तुझ्या मोगांची हांव आयला तुझीशी बापा म्हज्या घडी झुगडा पूण तुका वयर वचून तुजेशी आयला बापा आशीर्वाद दी म्हाका. पवित्र सभेंतल्या कुटुंबांची जबाबदारी आसच्या तिच्या मुखेल्यांनी पापा साहेब बिस्प याजक आनी सर धर्मीक भाव भयणींनी तांचे ताब्यान आसच्या मालगाड्याची मोगान आनी गौरवान सेवा करूंक तशेंच तांच्या आत्मीक वाडावळीक गरज आसचे साक्रामेंत त्या त्या वेळार तांकां लाभोवंक आदार दी म्हूण मागता. आयक आमचे प्रार्थन येसुम्या. आयक आमचे प्रार्थन येसुम्या. राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी मालगाड्यांनी तांच्या तरणाटपणात राष्ट्राच्या उदारकते खातीर केल्ली सेवा मानून घेवन तांच्या बरेपणाक पावटी काणुनां रुपीत करूंक आनी तांच्या उदारकते खातीर निरंतरी वावरचे बरे म्हूण तांकां दी म्हूण मागता. आयक आमचे प्रार्थन येसुम्या. सर भुरग्यांक आनी युवजनांक तुज्या पांय तळा समर्पिता. जिवितांत कश्ट अणवरां येताना आनी तांणी घाल्ली योजना पोंता पावनांतल्या वेळार ती निराशी जायनासतना तुजेर भरोसोन जिवंक तांकां तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता. आयक आमचे प्रार्थन येसुम्या. मोगाडा जेजू आमच्या कुटुंबांक शेजारा पिरगजेन आश्रमांनी आनी आस्पत्र्यांनी आसच्या सर उतार प्रयस्तांक तुजे दराळ आशिर्वाद दी. बऱ्या भलायकेन तांकां सांबाळ. शांती समाधान आनी संतोष तांकां सदांच दया कर. हे प्रायर तांकां मेळटे सर कश्ट खंत दूख बेजाराय एकसुरपण तिरस्कार सोसून वरची सोसणीकाय तांकां लाभय म्हूण मागता. आयक आमचे प्रार्थन येसुम्या. उतार प्रायस्तांक तांकां गरजाच्यो सर तरेच्यो संगती तांकां मेळाशे कर. घरच्या संद्यांनी तांचो मोग कर सांगात दिवन तांच्यो गरजो सुदारसूंक तांकां आयकूंक गरजाचे उदार म्हूण कुटुंबाच्या संद्यांक लाभय म्हूण मागता. आयक आमचे प्रार्थन येसुम्या. कुटुंबाच्यांनी सांडून गेल्ल्या सर उतार प्रायस्तांची तूं बिरमत पाव. तांच्या एकसुरपणान तांकां तुजे स्वादीक सांगात सदांच आसा म्हणलें बुजवण आनी बरवसो दया कर. तांची मोगान जतन घेवन सेवा करतल्या सर्वांक तुजो दराळ बेसांव घाल म्हूण मागता. आयक आमचे प्रार्थन येसुम्या. सोम्या जेजू सोमेस्त पिडेस्ताजिरी तुजी दयाळ इश्ट घाल. तुजी खुशी जाल्यार तांकां भलायकी पाटीन दी. तुजे कश्ट आनी मरण नियण आपली पिडा सोसूंक तांकां कृपा आनी बळ मेळोवन दी. तांकां भोगता त्या एकसुरपणान तूं तांचो इश्ट आनी तांची खंती दुकां तांचो बुजवणदार जा म्हूण मागता. आयक आमचे प्रार्थन येसुम्या. मोगाडा जेजू कुटुंबान आस्पत्र्यांनी उतर प्रायस्ताच्या आश्रमांनी तांची जतन घेवच्या सर धर्मीक तशेंच लायक भावा भयणीचेर तुजे आशिर्वाद घाल. तांणी करच्या सेवेंत तुजो मुखामोळ तांणी पळयशें कर. तांणी करची ती सेवा वर्त्या मोगान तांणी करीशें कर. तांच्या सेवेंत तांकां गरज अशी सुसणीकाय कालतेपण
मोतीचें समाधान कुडी आत्म्याची भलायकी तांकां लाभाशे कर म्हूण मागता. आयक आमचे प्रार्थने येसुम्या. ऐक मोजे मागणे सोम्या देवा, उदार काडी स्तुती मागा आयच्या दिसा. ऐक मोजे मागणे सोम्या देवा, उदार काडी स्तुती मागा आयच्या दिसा. दिवळ देवा सोच्या कस मोजे संतोष बरी तारसा. दिवळ देवा तुझ्या मोगापासून सर्जाक माया मोगा. ऐक मोजे मागणे सोम्या देवा, उदार काडी स्तुती मागा आयच्या दिसा. दिवळ देवा दुर्बळ्यांक हांवें तिरस्कार करिना जावचो. दिवळ देवा तुझ्या कायद्या प्रकार हांवें सदां सर्चा. ऐक मोजे मागणे सोम्या देवा, उदार काडी स्तुती मागा आयच्या दिसा. आतां आमी आमकांच आमचे कुटुंब आमच्या घरांनी आशिल्ली पिडेस्तां आमची भुरगीं बाळां आमचो राष्ट्र जेजूच्या पवित्र पांयां तळा समर्पण दिया. मोगळा शिरवंदरा तूं आमचे खातीर ह्या सक्रामेंतान ल्हान उंड्या रुपार राखून रावलय. तुजे मुखार आमी आयल्या जेजू. ह्या एका वराच्या वेळांत तुजो अगणीत मोग वर्त्या रितीन अनुभव केलो. आतां जेजू आमचे लागीं कितें आसा तें तुका समर्पूंक आयती आसा. आमचे पाताक शिवाय आमचें म्हणलें कितेंच आमचे लागीं ना जेजू. सर्व तुवेंच दिल्लें देणें जावन आसा. तरी जेजू तुका आमचें सर्वस्व समर्पूंक धैर्य घेता. हे जेजू संवसारांतले पयणारे आमी
तरावळ कश्टांनी नश्टांनी अडसतां आनी कंतीन करगतां जेजू सुम्या तूं सर्व दयाळ आनी बिरमोतीचो दर्यो तूं आमचें वजन हळू करूंक शकताय आमचे कश्ट निवरावंक शकताय आनी तुजो दैवीक विशेव आमकां दिताय आमच्या आकांत आनी अपेक्षा जिवनांतली एकसुराय निराशा मोतीची बेजाराय विराराय सगळें घेवन तुजे सरशी आयले हांव जेजू ही सोबीत पृथ्वी तुवें संपतेन भरली जेजू तरी आमच्या हंकाराक स्वार्थाक आनी अस्कतगायेक लागून सगळी पृथ्वी नासाच्या पावंडार पावल्या जेजू दुकोळ उदकाचो अभाव सुनामी धुळी वारें नाना ते वैरस पृथ्वीचेर दाड घालून आसात राष्ट्रां वयर झूज मांडून आसात ह्या वरवीं निरापराधी लोक बली जाता जायते लोक निराश्रीत जाता ह्या राष्ट्रांक तुका समर्पित हांव प्रत्येक जावन इस्रायल अमेरिका आनी इराण तशें गल्फ राष्ट्रां ह्या सुवात्यांनी आमचीं भावंडां तांच्या कुटुंबाच्या फुडारा खातीर वावरून आसात तांकां रक्षण दी जेजू तांची तूं जतन कर आनी सुरक्षीत तांकां सांबाळ राजी संदना मरेपात झूज बेगीनसर रावाशें कर म्हूण मागता मोगाळा जेजू समर्पित हांव आमच्या भुरग्यांक युवजणांक भुरग्यां खातीर हें वरस समर्पिल्लें आसता भुरग्यांनी वाडोवन येतना फकत शिकप आनी लौकीक संगतीक मात्र होंदवून रावन आसता आध्यात्मिकतेतय मेटां काडूंक तांकां कुरपेन बरोवं युवजणां संवसाराच्या बुलवण्यांक वडण्यांक बली जायनासतना तांच्या जिविताक एक बरो शेवट दवरून बरो फुडार बांदून हाडूंक आदार दी जेजू आयचे दीस प्रत्येक तरान समर्पित हांव प्रायस्तांक आनी पिडेस्तांक जेजू नेणतुलीं युवजणां प्राय म्हूण लेखी नासता नांव नातिल्ल्या जायत्या मारेकार पिडेक मनशाक वेडो घाला जेजू तूं संवसारी आसतना पिडेस्तांत हांवें तुजी कणवळाय तुवें दाखयली केप्यांक आयकशें केलें मोन्यांक उलोवचें केलें आरेगाराक तुवें गूण केलें आकुडलेल्या हाताच्याक तुवें नीट हात केलोय मरण पावल्ल्यांक परत जिवीत दिलें आतां जेजू आमी तुजे लागीं मागता सर पिडेस्तांचेर आनी प्रायस्तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल तुजे कुशी वयतर तांकां तांच्या पिडेतां संपूर्ण सुटका लाभय न्हय तर तुजे कश्ट आनी मरण नियाळ तांची पिडा सोसूंक तांकां कृपा आनी बोड दी प्रायस्तांक आनी पिडेस्तांक तांकां भोगच्या त्या एकसुरपणान तूं तांचो इश्ट जावन तांकां तूं धैर्यान भर जेजू आनी पिडेच्या वेळार बोवाडतान तूं तांचो बरवसो म्हणलें लेखून तुजेर तांची सगळी मोत आनी गिन्यांत आनी दवरून तुजे सांगातात आनी जियोंक तांकां तूं आदार दी जेजू तूं तांचो वयस जावन आसाय जेजू वखद नातिल्ले पिडा तूं गूण करतेत आसाय त्याच बरवशान आमी परत चड पिडेस्तांक तुका समर्पण दिता तांच्या कंती दुकान तांचो वयस आनी इश्ट जावन तांचे संगता तूं राव जेजू समर्पित हांव पिडेस्तांची सेवा करतेल्या समेस्तांक वैजांक नर्सांक तशेंच तांच्या कुटुंबांनी आशिल्ल्या पिडेस्तांची आनी प्रायस्तांची जतन घेतल्यांक तांचेर तुजे आशिर्वाद घाल तांकां सुस्निकायेन भर जेजू आनी भलायकेन सांबाळ त्यागाचो मनोभाव तांचे थंय सडय सेवा साखरे करन निराशेक बली जायनाशें
तांकां पवित्रत्म्यान बरो आनी दैरादीक तांकां कर जेजू. तांणी पिडेस्तांची मोगान जतन करूंक आनी आपली निस्वार्थी सेवा भेटोवंक तांकां बरें मोन दी जेजू. जेजू सर संगती तुका कळीत आसल्या रे आमी परत तुका हांगासर दिंबयेर आसल्या हर एकल्याक तांच्या वैयक्तीक गरजांक तांची पिडा शिडा तांचे कश्ट तुका समर्पण दिता हांव जेजू. हर एकल्याच्या वैयक्तीक गरजांक तूं पाव जेजू. तांच्या जिवितांत कितें तीं आशेतात तें तांकां फावो कर म्हण आमी तुजे लागीं लालयोन मागता. Say
मुगाळ बाबा बहिणीनो, वो थोडो वेळ सुमेच्या पवित्र संगातपणांत रावूंक हांव तुमकां मोगाचें आपोवणें दितां. पवित्र सक्रामेंतांत सुमी जेजू आमकां भेटोवंक संगत दिवंक आमचे मदें पवित्र उंड्यांत हजर आसा. ताचो दैवीक संगात अनुभव करूंक आमची काळजां मनां शांत करया. आमचें ध्यान आनी मन ताचे थंय खंचोवया. ताचो मोग आनी बरेंपण आमी नियाळया. ताचें दैवीक संगतपण बघून संतुश्ट जावया. हे मोगाळा जेजू, तूं खरोच ह्या उंड्या रुपार ह्या आल्तारीर आमचे खातीर राखून आसाय. तुजें हजरपण आमकां पवित्र करता. आमचे थंय आमच्या बवारी आमकां पवित्रयेक आपयता. मोगाळा जेजू, आमी तुका आराधन करता. आमी तुका वंदन करता. आमी तुका आमकां समर्पण दिता. मोगाळा जेजू, तूं जाणाय आमचें जिवीत. तूं जाणाय आमचें सर्वस्व. आमकांच तुका समर्पण दिता. जल्मांतावन मरना पर्यंत याजक आनी धर्मिकांक आमच्या पावार्थी जिवितांत म्हत्वाचो पात्र आसा. देवा आनी मनशां मदीं मध्यस्थ जावन तांकां देवान आमकां दिल्यांत. आमचें कुटुंब सांडून तांचें कुटुंब सांडून जेजूचे पवित्र सभेक तांकां समर्पण पवित्र सभेंत विविध रितीचे मिसांव जारी करून पवित्र सभा जिवाळ दवरतात. जायते एकसुरे फिरगजेन सेवा करतात, तर जायते सांगाता रावून एका काळजा मनान देवाच्या राजांचे मिसांव फुडें व्हरतात. याजकी आनी धर्मीक जिणेंत जायते कस संकस समस्ये पंतवना आसात. देखून आज आमी सर्व याजक आनी धर्मिकां पासत आनी देव आपोवण्यां पासत सक्रामेंतांतल्या जेजू लागीं मागया. आमचो श्रेश्ठ याजक जेजू,
बऱ्या गवळ्याक गीत गावन हसिया सोम्याक दिन वसया पेज नंबर 283. अपना सो sacrifice danse beton
आनी आमकां ताजेच मासा रक्तान पोसूंक आमकां याजक आनी धर्मिकां दिल्ल्या आमच्या सुमया जेजूक आमी आतां आराधन करया. तुमची जबाब. आराधन तुका सुमया जेजू. आराधन तुका सुमया जेजू. आमच्या सुमया आमच्या देवा. आराधन तुका सुमया जेजू. आमच्या तारोखा. आराधन तुका सुमया जेजू. आमच्या श्रेष्ठ याजका. आराधन तुका सुमया जेजू. आमच्या जिवा आनी जीवनपणा. आराधन तुका सुमया जेजू. आमच्या सर्गी इष्टा. आराधन तुका सुमया जेजू. आमच्या बऱ्या गवळ्या. आराधन तुका सुमया जेजू. आमच्या सर्गी सूर्या. आराधन तुका सुमया जेजू. काकुळतीच्या देवा. आराधन तुका सुमया जेजू. बोक्सनेच्या सागोरा. आराधन तुका सुमया जेजू. मोगाच्या पागोरा. आराधन तुका सुमया जेजू. संसाराच्या उजवडा. आराधन तुका सुमया जेजू. पिढा गुण केल्या वैसा. आराधन तुका सुमया जेजू. देवसराक पडाव केलेल्या. आराधन तुका सुमया जेजू. मेल्ल्यांक जिवंत उठयल्ल्या. आराधन तुका सुमया जेजू. बुकेल्ल्यांक दोशी केल्या. आराधन तुका सुमया जेजू. रडतल्यांची दुकां बुजयल्या. आराधन तुका सुमया जेजू. कोडकरांक गुण केलेल्या. आराधन तुका सुमया जेजू. पदकां बक्षिल्ल्या. आराधन तुका सुमया जेजू. आमचे खातीर मनीस जाल्ल्या सुमया जेजू. आराधन तुका सुमया जेजू. मनशा रूप घेवन आमचे मदें जियेल्ल्या. आराधन तुका सुमया जेजू. ह्या उंड्याच्या रुपार खरच हजर आसच्या. आराधन तुका सुमया जेजू. कुरीस घेवन कालवार पर्वत चडलेल्या. आराधन तुका सुमया जेजू. कुर्सार मरून आमची सडवण केलेल्या. आराधन तुका सुमया जेजू. तिसऱ्या दिसा जिवंत उठयलेल्या. आराधन तुका सुमया जेजू. बापाच्या उजव्याक बसल्या. आराधन तुका सुमया जेजू. आमच्या मनसुब धरा. आराधन तुका सुमया जेजू. वै जेजू आराधन तुका. आराधन तुका ह्या पवित्र सक्रामेंतान आमकां सदांच राखतेल्या. सुमया जेजू तूं भोव मोगाळ. तूं सदां उदार. तूं सदांच विश्वासी. तूं काकुळतीचें भांडार. तूं खालतो आनी बळो. तूं सर बरो. देखून हांव संतोष पावतां आनी तुका आराधन करता. कवनीतान कुर्सा पर्यंत तुवें आमचो मोग केलाय. तुकाच तुवें आमकां समर्पिलाय. तुज्या समासा रक्तान आमकां पोसलाय. ह्या सर्व तुज्या वर्त्या देण्या पासत तुका हर्सिता. तुका वंदिता. तुजो विश्वासी मोग अनुभव करूं आनी तुज्या समर्पीत मोगाक साक्ष जावच्या तुवें तुज्या याजकी मुनियेऱ्यांक आनी समर्पीत धर्मिकांक विसलाय. तुजो मोग नियाळूंक आनी अनुभव करूंक तुवें आमकां फोव केल्ल्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. होकळाप आनी स्तुती करता आनी आराधन करता. जेजू तुका आमी आराधन करता. तुजो मोग वखणता आनी तुका आमी आमकां समर्पिता. कावणींतावन कुर्सा पर्यंत तुवें आमचो मोग केलाय जेजू. आमी तुका आभारी जावन आसा. ह्या घडये जेजून ताका समर्पण आमचो मोग केल्ल्या आमच्या सुमया जेजू हरसून गीत गवया. क्रिस्त
काकुळतीचे भांडार सर्वांग दिता आदार बसून सदा दाया रक्ताच्यो सळीवर तारे गोस आमचे पासून दिसरात माता तो सर्गा क्रिस्ता सोमोतो क्रिस्ता सोमोतो कसो तो आटासो विसरो कोणाक सारको निर्मेनासलो क्रिस्ता सोमोतो सताची तैना मुक्षां सोमारुसो अंकारताचे तैना कितलो बळो कालो आवय सोमोपर्यंतचे कसोमोतो कैसर कोणी येदोळ देखनासलो मोतो क्रिस्ता सोमोतो क्रिस्ता सोमोतो कसो तो आटापसो विसरो कोणाक सायतो निर्मेनासलो क्रिस्ता सोमोतो ख्रिस्त सो मोगतो कसो तो आटापसो विसरूंक कोणाक जायत तो मीत मेर नासलेलो वय मोगाचनो क्रिस्ताच्या मोगाक गड ना ताच्या मोगाक थळ ना उसाय ना आडाय ना क्रिस्त सो मोग पवित्र मोग खावणे तावन खुर्सा पर्यंत ताणें आमचो मोग केला मोगाचो संस्कार ताणें मोगान आमकां दिला कितलो उदार तो काकुळतीचे भांडार तो सर्वांक दिता आधार आमकां तो सदांच बोगसूंक तयार आनी आमकां हर एकल्यांक जेजून बोगसिल्ले बरी हेरांक बोगसूंक तो आपयता आमचे खातीर रक्ताच्यो झरी ताणें वारयल्यात कितलो मोगाळ आमचो इश्ट आमचे पासत दीस रात मागता तो सरकार कोणेंच आमकां दिनातलो मोग खंयसरच आमकां मेळनातलो मोग पवित्र मोग आमचो समी आमकां दिता आतां थोडो वेळ मौन रावून ह्या आमच्या सोम्याचो मोग आमी अनुभव करया
या पवित्र एवकरिस्तांत खरोच हजर आसच्या आमच्या स्वादीक जेसू, जीनभर तुजो सांगात आमकां दिवन आमच्या सुखा संतोषांत आमच्या संगी एक जावन कश्टां आकांता वेळार आमचें धैर्य आनी बुसावान, निराशे वेळी आमचो बरवसो, सलवणे वेळी आमचें जैत, पिडे वेळी आमचो वयस जावन तुजो मोलादीक सांगात आमकां दिल्ल्या पासत आमी आमचीं काळजां तावन तुका आमी अर्गां दिता. तुज्या दैवीक उतरांद्वारी तूं आमचे लागीं उलयताय आनी आमकां तुज्या कृपेन बदताय. तुजें उतर आमकां धैर्य आनी बळ दिता. सोम्या तुका जावं महिमा. आतां देवाचें उतर आयकूंक आमी आमकांच तयार करया गावन भजन. प्रिया येसुवे
ध्यानिसुवे ಪ್ರಿಯ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನ ಒಡೆಯನೇ ನಾ ಬಾಳುವೆ ನಿನಗಾಗಿಯೇ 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 ಪ್ರಿಯ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನ ಒಡೆಯನೇ ನಾ ಬಾಳುವೆ ನಿನಗಾಗಿಯೇ. लुकाप्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभ वार्ता. हाची उपरांत सोम्यान आनी 72 जाणांक नेमले आनी आपूण वेसो आसलो त्या हर एक शहराक आनी हळ्ळेक तांकां दोगा लेखान आपणा मुखार धाडले. तांकां तो सांगी लागलो, पिकावळ येतेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेच. देखून पिकाच्या धण्या लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतान वावराडी धाडच्याक मागा. वसा तुमी पूण सत्राय करा. सुण्या वखटां मदीं शेळयांक धाडलेले बरी हांव तुमकां धाडटां. वाटेर चिरी जावं बुद्धी जावं वांडो जावं व्हरिनाकात. वाटेर कोणाकी सलाम करूंक रावनाकात. खंयच्याय घरांत तुमी रिकतना पयले अशें म्हणा, समाधान ह्या घराक. समाधान आशेतलो मनीस थंय येता जाल्यार तुमचें समाधान ताचे थंय रावतलें. ना तर जालें तुमचें समाधान तुमकांच पाटी येतलें. त्याच घरा तुमी रावा. तांणी दिल्ले खाया आनी पियेया. कित्याक वावराड्यांक ताची मजुरी फावो. देखून घरा मेजी नाकात. खंयच्याय शहरांत तुमी रिक्षात आनी लोक तुमकां येवकार दीत जाल्यार तांणी कितें वाडलां तें जेवा. थंय आसलेल्या पिडेस्तांक गूण करा आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावला म्हणून तांकां सांगा. पूण खंयच्याय शहरांत तुमी गेल्ल्या वेळार लोक तुमकां येवकार दिना जायत जाल्यार तांच्या रस्त्यांनी वचून अशें म्हणा, आमच्या पांयांक लागलेली तुमच्या शहराची धूळ सयत तुमचे विरोध साक्षीक आमी फापुडतांव. तरी पूण देवाचें राज तुमकां लागीं पावला म्हूण मात जाणा जाया. हांव तुमकां सांगतां, जडतेच्या दिसा सोदोमाक मेळची आसा ती काकुळटी त्या शहराक मेळची ना. देवाचे उत्तर हे. तुका क्रिस्त सोम्यान ताचे मिसांव धरून व्हरूंक आमकां आपोवणें दिलां. ह्या ताच्या पवित्र आपोवण्यांत आमी हर एकली भागीदारान सावन आसाव. पूण प्रत्येक तरान ह्या जगांक धर्मिकांक ताच्या आपोवण्याक लागशिल्ल्यान पाटलाव करूंक ताणें आपयलां आसता. सोमी आमकां म्हणटा, पिकावळ यथेश्ट आसा
पूण वावराडी तोडेस मागा तुमी पिकाच्या दन्या लागीं दडच्या खरे वावराडी मोगाचनो हो थोडो वेळ आमी आमच्या सक्रामेंतांतल्या जेजू लागीं मागया. ताची कृपा आमकां जाय, ताचें बेसांव आमकां जाय. आमच्या बिबीत बेसाद्वारी सुमयेचें मिसांव मुंदन व्हरूंक ताणें आमकां आदेश दिला. तो आदेश आमी पाळूंक जाय. ताचो मोग आमी हेरांक वांटूंक जाय. हेरां थंय आमी जेजूक साक्ष जावंक जाय. कशें आमी आमच्या सुमयाचें मिसांव मुंदरून उरची. आमकां आमी आमच्या सुमयाच्या मिसांवाक कशें समर्पण दिवचें. आमच्या कुटुंबांत आमी कशें आमच्या युवजणांक आमच्या भुरग्यांक देवा थंय व्हरचें. देवाचें मिसांव मुखारसून व्हरूंक तांकां आमी कशें उत्तेजन दिवचें. ह्या विशीं आमी नियाळ करतना सुमयाचो संगात आमी मागया. ताची कृपा आमी मागून घेवया. तुझ्या पायांतळा रावतली, तुझे पाठे राव सोदतली, तुझे संगी हांव
तुझ्या पाया तळाला तुझे मोठे नाव सोडतो तुझे संगी हांव गायतलो पाटीचो सोना तुका हांव वर्गांत दिता तुका हांव वर्गांत दिता जेजू तुका हांव वर्गांत दिता आतां आनी सदां तुझ्या पांयां तळा रावतलो तुझे फाटी नांव सोडतलो तुझे संगी हांव गायतलो पाटीचो सोना तुझ्या पांयां तळा रावतलो तुझे फाटी नांव सोडतलो तुझे संगी हांव गायतलो पाटीचो सोना तुका हांव जगराक दिता तुझी हांव सेवा करता जेजू तुझी हांव सेवा करता आतां आनी सदां तुझ्या पांयां तळा रावतलो तुझे फाटी नांव सोडतलो तुझे संगी हांव गायतलो पाटीचो सोना तुझ्या पांयां तळा रावतलो तुझे फाटी नांव सोडतलो तुझे संगी हांव गायतलो पाटीचो सोना तुझी हांव वडवी करता तुझी हांव वडवी करता जेजू तुझी हांव वडवी करता आतां आनी सदां तुझ्या पांयां तळा रावतलो तुझी फाटी नांव सोडतलो तुझे संगी हांव गायतलो पाटीचो सोना तुझ्या पांयां तळा रावतलो तुझे फाटी नांव सोडतलो तुझे संगी हांव गायतलो पाटीचो सोना पाटीचो सोना पाटीचो सोना आमच्या जिणेंत कश्ट पिडाशिडा अनवरां समस्ये उदेतना आमी कंगाल जाता आमचे संगी कोणूच ना म्हणलें आमकां भोगता पूण आमी खरेंच भागी कोणेय सांडल्यारी हांव तुमकां सांडिचो ना म्हणलो जेजू एवकरिस्तान सदांच आमचे संगी आसा निराशेच्या वेळी ताका उलो मारल्यार तो आमकां ताचो स्वादीक सांगात सदांच दिता आतां आमी
आमचे उले सांगता घाल आमचे संगी राव म्हणून सोम्या जेजूक आमचे मोदे आपोवया आमची जाप आमचे संगता राव सोम्या आमचे संगता राव सोम्या पिडेंत आसतना आमचे संगता राव सोम्या अनवरांक सांपडतना आमचे संगता राव सोम्या आमी एक सुरी जाताना आमचे संगता राव सोम्या आमी निराशी जाताना आमचे संगता राव सोम्या आमी भावडतान दंडळतना आमचे संगता राव सोम्या दूख सोसूंक आमकां मेळतना आमचे संगता राव सोम्या कश्टान संपटतना आमचे संगता राव सोम्या समस्यांक भली जाताना आमचे संगता राव सोम्या आमी जिणेन चलवतना आमचे संगता राव सोम्या आर्थीक समस्ये आमकां दोसतना आमचे संगता राव सोम्या जिणेंत शांती समाधान नास जाताना आमचे संगता राव सोम्या वायट आयकूंक मेळतना आमचे संगता राव सोम्या अपप्रचार जाताना आमचे संगता राव सोम्या दुर्सुण्यांक आनी टिकांक उंडी जाताना आमचे संगता राव सोम्या पथकान संपडतना आमचे संगता राव सोम्या दिसपोरतो वावर करूंक कश्ट भोगतना आमचे संगता राव सोम्या आमच्या मोगाच्यानी आमकां सांडतना आमचे संगता राव सोम्या हेरांक आमी ओजें जाताना आमचे संगता राव सोम्या आमी वायट सवयांक सांपडतना आमचे संगता राव सोम्या वै सुम्या तूंच पुरो म्हाका तूंच पुरो हे गीत गावन सोम्याक आमी लागीं जावया तुझ मोजे वाट
स्वादीक जेजू, आमच्या अस्कतकायेक लागून तुझे विरोध गेल्यारी तुवें आमचो मोग केलाय. तुजो स्वादीक सांगात दिवन आमकां तुज्या गोपांत फाटी येवंक आदार दिलाय. आमकां तुजो सांगात दिवन जिवितांत आयिल्लीं सर्व अनवरां फूड करूंक कुमोग केल्याय. मारेकार वशाच्या पिडेंतलें आमचें जिवीत तुवें राखलाय. हे सर्व तुज्या बरेपणा पासत आमी तुजो उपकार बावडटा. कश्टां आनी निराशे वेळी तुज्या उतरान, तुज्या पवित्र येवकरिस्तान आनी बऱ्या मनाच्या जायत्या व्यक्ती मुखांत तुवें आमकां तुजो सांगात दिलाय. ह्या तुज्या अपारमीत मोगा पासत सुमया जेजू तुका आमी वंदिता, तुका आमी हरसिता आनी आमी तुजी स्तुती गायता. मोगाळा जेजू, तुका जावं महिमा, तुका जावं अर्गां, तुका जावं स्तुती. मोगाळा जेजू, तूं आमचो सोडवणदार, तूं आमचो मोगाळ सांबाळणार. तुजे विणे आमकां कोणूच ना जेजू. तूं जावन आसाय आमच्या जिविताचो शेवट, तूं जावन आसाय आमचें सर्वस्व. तुजो मोग आमकां आधार दिता, तुजी कृपा आमकां पुरो जेजू. त्याच कृपेन तूं आमकां मुखार वताय. मुगाळा जेजू, आमकांच आमी तुका समर्पिता. ह्या पवित्र दिसांनी आमी तुजो सांगात सोदूंक आमकां कृपा दी. तुजे सदांच तुज्या सांगातपणांत रावूंक आमकां तुजे कृपेन भर. आमची सेवा करच्या आमच्या पवित्र सभेच्या मुनियरांक आमी तुज्या पांयांतळा समर्पिता. आमच्या मोगाळ पापाक, आमच्या गोळी बापांक, सर्व याजकांक आनी सर्व धार्मिकां पासत आमी तुका अर्गां दिता आसतना तांचे पासत आमी तांचे खातीर आमी मागता. एक घडीभर आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या सर्व याजकांचो, सर्व धार्मिकांचो आमी उगडास करया आनी तांकां सर्वांक जेजूच्या पांयांतळा आमी समर्पण दिवया. संवसारभर देवान ताच्या मुनियरांक मिसून काडलां. ताचे मिसांव मुंदरून व्हरच्या खातीर तांणी सबारांक विंसून ताच्या मिसांवान नेमल्यांत. सर्वां खातीर आमी ह्या पवित्र वेळार मागया. सबार तरांचे पंतवनां तीं फूड करतात. आमचो सोमी सदांच तांच्या सांगाता रावूं. तांकां जाय आसची कृपा तो तांकां दिवं. सुम्याचे मिसांव मुंदरून व्हरूंक आमकां जायतीं देव आपोवणी गरज आसात. सबार युवा जाणांक देव ताचो पाटलाव करूंक आपोव. सबारांच्या काळजांत देव आपोवण्याचें बी ओंपून धैर्यान जेजूचो पाटलाव करूंक जाय आसची कृपा देव तांकां फावो करूं. सगळी आमची पवित्र सभा देवाक आमी समर्पण दिवया. सगळो आमचो संवसार ताच्या पांयांतळा आमी दवरया. प्रत्येक तरान झुजाची मोडां आजच्या सर्व राष्ट्रांक ताच्या पांयांतळा आमी हाडया. सबार लोक ह्या झुजा वरवीं कश्ट जाता, कंगाल जाला,
मरण पावल्यांत. फाल्यां दीस कसो कडना म्हणून चिंतून आसात. मुगळा सुम्या तांची तूं भेट कर. शांतीचें वातावरण सगळ्यान उपसूं. तुजें समाधान सर्वांक दी. आम्हा सर्वांक तुज्या शांतीचें हातेरां कर. हे 26 वरांचे 40 वरांचे आराधन मांडून हाडलेल्या आमच्या प्रार्थने खातीर आमी मागया. ह्या पवित्र जाग्यार भेट दिल्ल्या हर एकल्या खातीर आमी मागया. आमी सर्वांय जेजूचो सांगातपण सोदून आयल्या. आमच्या काळजांत आसचे अत्रेक जेजूक आमी समर्पण दिवया. आमची कुटुंबां जेजूक समर्पिया. आमच्या कुटुंबांत कितें गरज आसा तें सर्व जेजू फावो करून दी. कुटुंबांतल्या हर एकल्या सांद्यांक जेजू आपडून दी. पिडेस्तांक भुरग्यांक गरज आशिल्ल्या सर्वांक जेजू तुज्या पवित्र हातांनी आपड. आमची कुटुंबां तुज्या मोगाची मंदिरां कर. सर्व आमचे जिवी सम्याक समर्पण गवया गीत. मनवा अर्पिಸುವೆ ದೇವಾ, ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನೀ ಹರಸು ದೇವಾ. मनवा अर्पिಸುವೆ ದೇವಾ, ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನೀ ಹರಸು ದೇವಾ. ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ದಾನ, ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸು ದೇವಾ. ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ದಾನ, ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸು ದೇವಾ. ತಾಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ಜೀವರೂಪ ಕೊಟ್ಟೆ, ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಜ್ಞಾನ ಬುದ್ಧಿಯನ್ನಿಟ್ಟೆ. ತಂದೆ ತಾಯಿ ನೀನು ಕೊಟ್ಟ ಕೊಡುಗೆ ದೇವಾ. ಒಂದು ಬಳಗ ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ದೇವಾ. ನನ್ನದಾಗಿ ನನ್ನಲ್ಲೇನು ಇಲ್ಲ, ಸರ್ವವೂ ನೀ ಕೊಟ್ಟ ದಾನ. ನನ್ನದಾಗಿ ನನ್ನಲ್ಲೇನು ಇಲ್ಲ, ಸರ್ವವೂ ನೀ ಕೊಟ್ಟ ದಾನ. ನಿನ್ನ ಕೃಪೆ ಸಾಗು, ಹರಸು ಯೇಸು ದೇವಾ. ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯ ಸಾಗು, ಹರಸು ಯೇಸು ದೇವಾ. ತನುಮನವ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ದೇವಾ, ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನೀ ಹರಸು ದೇವಾ. ತನುಮನವ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ದೇವಾ,
स्वीकरिसी हरसो देवा ಗಾಳಿ ಬೆಳಕು ನೀರು ನಿನ್ನ ದಯೆ ದೇವಾ ಅನುದಿನದ ಆಹಾರ ಕರುಣೆ ದೇವಾ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ಹೊಸತು ದೇವಾ ಪ್ರತಿ ಕ್ಷಣವೂ ಕಾಯುತ್ತಿರುವೆ ನೀನೇ ದೇವಾ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ನನ್ನ ದುಃಖ ಭಾರ ಸ್ವೀಕರಿಸು ನನ್ನ ಸುದೇವಾ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ನನ್ನ ದುಃಖ ಭಾರ ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನನ್ನ ಸುದೇವಾ ಮುಕ್ತಿ ನೀನು ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುದೇವಾ ಮುಕ್ತಿ ನೀನು ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುದೇವಾ ಸ್ತನವನ್ನು ಅರ್ಪಿಸುವೆ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ತನ್ಮನವ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ದೇವಾ ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ಹರಸು ದೇವಾ ತನ್ಮನವ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ದೇವಾ ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ಹರಸು ದೇವಾ भावा भयणीनो आमी येवकरिस्तंतले जेजूक आराधन करून आसा आनी ह्या आराधनाचो विशय आसा आमी आराधन करचो जेजू कोण मुखलें एक वर